Because, sir, fear and apprehensions in the minds of the people, especially among tribal community, OTFD and other Sangem, Kepe, Kankon, Darbandoda and Satri Taluka about their future with regards to the inconsistency of the government policy, homes, property, cultivated land, cattle, due to frequent changes of inconsistency of government policy decision as well as the lethargic approach of government with respect to the forest right claim under Forest Right Act 2006, notification wildlife sanctuary settlement of right under Wildlife Protection Act. The steps government intend to take in this matter. Minister. Speaker, sir. Reply to the motion. एक minute. जी. असा दाना त्याच म्हणजे फायलीन खंयतरी गेले. Reply दिलो. काय रे? ना. दिलो. Speaker, sir. हाजे answer हांव वाचता. Okay. There should not be any fear and apprehension among the tribal community, other traditional forest dwellers and other Sangem, Kepem, Kankona, Darbandoda and Sattari Taluka villages about their future and with regards to their homes, properties, cultivable land, cattle. The government of Goa is fully committed to protect the interest of the said community and the forest wealth of the state by implementing the relevant provision for the settling the rights of the people as per the provision of the Wildlife Protection Act 1972 and while notified the Wildlife Sanctuary National Park in the state. There are the 6 wildlife sanctuary and 1 the national park declared as the conservation and management of the wildlife in the state. Madai Wildlife Sanctuary, Netraveli Wildlife Sanctuary, Kotiga Wildlife Sanctuary, Bondla Wildlife Sanctuary, Salim Ali Wildlife Sanctuary, Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and National Park. And after the notification of the Wildlife Sanctuary and under the Section 18A of the Wildlife Protection Act 1972, the Revenue Officer cum Collector ROC is appointed by the government to invite the objection and settle the right of the affected people or community. And for the Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and the National Park, the settlement of the rights are in process. The FSO Walpa is appointed as ROC Revenue Officers cum Collector and hearing on the claim received is in progress. In case of the Madai Wildlife Sanctuary, the Deputy Collector SDM Sattari Taluka was appointed as the Revenue Officer cum Collector. The proclamation under the Section 21 has been issued for the settlement of the right of the community's individual. No claims are pending and with respect to the Wildlife Sanctuary as on date. In case of Dr. Salim Ali Wildlife Sanctuary and a Bondla Wildlife Sanctuary, no claim for the settlement of the rights are pending as on date. As far as the Forest Right Claim FRC and under Forest Right Act 2006 are connected and the claim FRCs are being processed by notified committees. Example, village level committee, VLC, subdivision level committee, the district level, subdivision level committees, SDLs and district level committee, DLC on merit basis and the time-bound manner. Hence, the concern of the tribal communities, other traditional forest dwellers and others of the Sangem, Kepem, Kankona, Darbandora and Sattari Taluka villages about their future and with regards to their home, properties, cultivable land, cattle are addressed by the state government and settlement of the right claims are proposed. हाज्या व्यतिरिक्त हांव पयलीं कितले जालां तें सांगूं काय तूं पयलीं उलयता? स्पीकर सर, हो जो एक्ट आसा फॉरेस्ट रायट एक्ट हो 2006 इम्प्लिमेंट जालो आनी आयज पर्यंत जर पळयलें जाल्यार सादारण 2006 ते 12-13 पर्यंत हो फक्त इम्प्लिमेंटेशनाकूच उरलो. 12 ते 16 नंतर जे 17 म्हणजे सादारण 14 वर्सां अजून पर्यंत जे हे ट्रायबल किंवा अदर्स फॉरेस्ट डेव्हलपर्स जे आसात
ते अजून पर्यंत ह्या एक्टाच्या अंडर हे जमनी आमकां मेळपाच्यो हाजेर म्हणजे हेचे भितर आसात. पण स्पेशली काणकोण, सांगें, केपें, धारबांदोड तशेंच शिरो आमचे फोंडा किंवा सत्तरी ह्या भागांतल्यान अजून पर्यंत जर पळयलें जायत जाल्यार चडांत चड 10,000 तरी केसीस मिनिमम आसतल्यो. 10,000 केसीस आसा आनी तातूंतल्यान जर आमच्या एक्टा प्रमाणे आमी जेन्ना जाग्यार जेन्ना एक्चुअल जेन्ना पळयतात तेन्ना आयच्या घडीक जावं ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जावं आमची रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट दोनीच्या कोऑर्डिनेशनान हो विशय आसता तो फुडें वचपाचो. पण आयज जर पळयलें जायत जाल्यार सादारण आमकां सुप्रीम कोर्टान हेजी हें दिल्ले कडेन आसा, डेडलायन दिल्ली आसा ती 31 जून पर्यंत म्हणजे 21 हेजे पर्यंत दिल्ले कडेन आसा. जवळ जवळ 14 वर्सां जालीं अजून पर्यंत हो विशय सॉल्व जावपाक पावना आनी फुडली 6 म्हयन्याक कितली केसीस फुडें येवंक शकता हातूंत कांय ताळमेळ ना. कारण फॉरेस्ट एक्टाच्या आमच्या जाग्यार जर एक्चुअली पळयता आमी जेन्ना आमची जमनीची स्पॉट व्हेरिफिकेशन करपाक वता मॅक्झिमम एक मशिना फाटल्यान कित्याक आतां मशिनां सुद्दां नाशिल्लें आतां फाटले पयर गेल्ले 1-2 म्हयने पयलीं मशिनां आयिल्ले कडेन आसा. पूण एक मशिना फाटल्यान मॅक्झिमम 3 केसी ह्यो दिसाक पर डे आमी करूं शकता, तेज्यान वयर मॅक्झिमम जायना. सो ताका लागून ह्यो स्पॉट व्हेरिफिकेशन वतना भरपूर आनी अडचणी आसा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटांतल्यान तर खुबश्यो अडचणी येता. जेन्ना केस थंय व्हेरीफाय करपाक वता म्हणजे जाग्यार जेन्ना वता तेन्ना जेन्ना जागो जेन्ना मोजता तेन्ना खूब जे आमचे क्लेमंट आसा तेंच्या जाग्याची योग्य पद्दतीन मोजप जाल्ले कडेन जायना, अजून पर्यंत जायना. तातूंत भितर आनी एक मोठो विशय आसा तो फॉरेस्ट लँड बाउंड्री जी आसा पयलींची म्हणजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची बाउंड्री आनी लोकांनी जे कल्टिवेट केल्ले कडेन आसा हेतून पर्यंत अजून पर्यंत फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आपली बाउंड्री क्लियर करूंक शकना. तांकां खबर ना अजून पर्यंत आपली बाउंड्री खंय ते पर्यंत आनी तेच लोकांच्या भितर हांगा परत आमची जी मूळ जी जमीन आसा ती मोजपाची खूब फाटी विशय घडले कडेन आसता. आनी म्हणून सांगूंक सोदता की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत म्हाका दिसता जेन्ना पयलीं म्हळ्यार हे जे विशय आसात ते पयलीं पावंड जो क्लियर जावपाक आसा तो आमचो जी कमिटी आसता फॉरेस्ट रायट एक्ट कमिटी आसा तांची कमिटी अंडर पयलीं हें जाता म्हणजे आमचे ते ग्रामसभेच्या माध्यमांतल्यान. ताजे नंतर SDLC हो विशय वता म्हणजे फायल ती क्लियर जाता तो SDLC लेवलाचेर वता. SDLC लेवलाचेर ऑलमोस्ट क्लियरन्स जालें नंतर फक्त DLC लेवलाचेर दिवपाचें आसता. पूण हांगा खुबशे विशय आसा जाल्यार DLC लेवलाचेर ऑब्जेक्शन येवपाक लागले कडेन आसा. खूब कडेन जेन्ना फॉरेस्ट रायट एक्टाच्या हातूंतल्यान जेन्ना लोक ग्रामसभेक जेन्ना मांडटा ग्रामसभेंतल्यान विशय क्लियर जावनूच जेन्ना फुडें वचपाचो तेन्ना तो फुडें वचनासतना जेन्ना DLC मिटिंगेक जेन्ना विशय येता कित्याक हांवें फाटली DLC मिटिंग हांव मुद्दम आशिल्लो आनी जेन्ना कलेक्टर आमचे तेच बरोबर फॉरेस्टाचे जेन्ना ऑफिसर आशिल्ले काही केसीस ज्यो आशिल्ल्यो त्यो योग्य पद्दतीन हाताळना दिसपाक लागल्यो. कारण त्यो खंय तरी SDLC लेवलाचेर काबार जावपाक लागले. DLC फक्त आमी ऑर्डर्स तांकां दिवपाचे आशिल्ले. हांवें मिनिस्टर तेन्ना आमचे ट्रायबल मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे आनी तेजे बरोबर आमचे जवळ जवळ 5-6 आमचे काणकोणचो आमदार तशेंच केपेचे आमदार आनी 2-3 आमदारांनी मेळून एक मिटींग घेतिल्ली आनी तांकां हें इम्प्लिमेंटेशन करपाक कशे पद्दतीन करपाचें हें आमचे ट्रायबल मिनिस्टरान त्या वेळार सांगलें. पूण म्हाका दिसता तेजे नंतर जे इम्प्लिमेंटेशन पार्ट आसलेलो सादारण 2 म्हयने नंतर सुद्दां जे मिटिंगी आमची डिस्कस जाल्ले ते विशय शेवट पर्यंत डिस्कस शेवटचे गेल्ले कडेन ना. कित्याक एक्चुअली जेन्ना सायट व्हेरिफिकेशन करपाक वता तेन्ना फक्त थंय इवन RFO सुद्दां वचना, ताचे सकयल जे कोण गार्ड असतात ते वता आनी तांचे पर्यंत जो विशय आमच्या मिटिंगेर डिस्कस जाल्लो तांचे कडेन पावपाक जाय जे तुमी ती गायडलायन्स तांकां दिली ती. पूण ती तांचे कडेन पावना आनी ताका पावले कडेन ना आनी ताका लागून जो पळय ओवरऑल आतां गेल्ले 1-2-3 म्हयन्यान जें कितें आमची स्पॉट व्हेरिफिकेशन जाल्ले कडेन खूब कडेन चुकीची गोश्ट जाल्ले कडेन आसा. आनी एक गोश्ट आसा की काजू आता फॉर एक्झाम्पल काज ही झाड आसता ती 30 ते 35 वर्सां उरतात. आमी हांगा सांगतात की आमकां 3 जनरेशनाचे आमकां हें जाय म्हणून सांगतात जेन्ना ही केसीस दिता तेन्ना काजूचें झाड ते 30 ते 35 ते मॅक्झिमम 40 वर्सां उरूंक शकता. जेन्ना खंयचे काजू झाड पयलीं जेन्ना मायल्ले कडेन आसले ते परत रिप्लांटेशन करपाक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ती लोकांक खंय तरी तेन्ना त्या टायमाचेर अडचण हाडिल्ली करपाक दिल्ले कडेन आशिल्लें. आयज जर आमी ती कावंटींग करप म्हणजे जमीन जर लँड जर मोजपाक वता जाल्यार आमकां थंय काज ना झाड ना अशे तरेचे थंय हें येतात. आनी ताका लागून डिपार्टमेंट जे आसा डिपार्टमेंटा मनीस आसा ती जागा कावंट करपाक सोदना. तांचे बरोबर तांगेलो तलाटी आसता किंवा आमचो सर्वेयर आसता मामलेदार ऑफिसाचो तेंगेलें कोऑर्डिनेशन सारकें जायना. आनी ताका लागून खूब कडेन लोकांक सपोज एकट्यान 10,000 स्क्वेअर मिटर जागा मागली जाल्यार ते खंय तरी हाडून 1,000, 1,500, 2,000 ह्या लेवलाची जागा दिवपाचे प्रयत्न करता. जेन्ना FRC जी कमिटी जी आसता गांवांक ते कमिटी हाडलो जाल्यार तेजेर विचार करपाक शकता. ती जर कमिटी जर ताका फोर आसा फॉर एक्झाम्पल गांवच्या लोकांक फोर आसा म्हणजे ही जमीन तो स्वता जावन खातालो अशें म्हण सांगलें जाल्यार तेजेर ते फुडें कित्याक वचना असो एक प्रश्न आसा. खुबशे वेळेक अशें जाता की तेंची फाटली डॉक्युमेंटेशन मागता. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की ट्रायबल लोक जे रावताले तेंचे कडेन खूब कडेन जे डॉक्युमेंटेशन पार्ट तेंचे कडेन ना. पूण खंय तरी एक जाणटो मनीस जेन्ना सांगता की ही जमीन बाबा तो खाता तोय एक स्वता एक डॉक्युमेंट खंय तरी तरता अशें हांव तरी सांगूंक सोदतां. सो तो खंय तरी कन्सिडर करपाक जाय. सुप्रीम कोर्टान 21 म्हणजे सादारण 21 जून 21 पर्यंत दिल्ले कडेन आसा. जवळ जवळ 4 ते 5 म्हयने उरल्या.
गेले 14-15 वर्ष हो विषय जेन्ना काबार जायना तेन्ना तो फुडली 4 ते 5 म्हयने तो तुमी कशे पद्दतीन काबार करतले तो टायम वाडोवन तुमी आनी ते लोकां कडेन दितले काय ते ह्या टायमा भितर तुमी ह्या फ्रेमी भितर बसयतले हेजेर एक्चुअल कळपाक जाय आशिल्लें. गेल्ले आतां कोविडा आमकां खबर आसा कोविड टायमा लागून आयल्ले कडेन पूण मशीन्स जी आमकां हांगा आयल्ले कडेन आसा ती प्रत्येक फावटी मोडटात खूब फावटी तांची कंप्लेन्स आसता की मशीन सारकी ना हें सारकें ना आनी ती परत स्पॉटार वचपाचें परत दिवपाचें स्पॉटार वचपाचें परत दिवपाचें अशे विशय घडून येतात. कोरम खुबश्या मिटिंगी जायना एक फावटी आमकां खबर आसा की 50% कोरम जावपाक जाय अशें म्हणून गव्हर्मेंटान हें केल्ले कडेन आसा पूण खुबश्या गांवांनी कोरम्स जायना. एक फॉर एक्झाम्पल शिरोडा सारकी एरिया जवळ जवळ 5 ते 10 केस आसा 10-15 केस आसा पूण ती कोरम जावंक शकना इतल्या लोकां मदें. सो कोरम तर जायना येता जाल्यार ताजेर तुमी तर कितें तरी विचार करचो पडटलो कशे पद्दतीन ह्या केसी हाताळपाक जाय म्हणटा त्यो. ग्रामसभेक म्हाका सांगपाचें आसा की ग्रामसभेक जेन्ना खंयची केस क्लियर जाता तेन्ना ती एक SDLC लेवलाचेर तुमची डिस्कस करा DLC लेवलाचेर ती केस एप्रूव्ड करा DLC लेवलार तेजेर ऑब्जेक्शन हाडनाकात हें हांव सांगूंक सोदतां. ह्या विशयाचेर म्हाका इतलें जाणून घेवपाक जाय की विथीन दीस टायम फ्रेम भितर ह्यो सगळ्यो केसी गव्हर्मेंट करून घेतले दितले काय ताजेर फुडें कशें इम्प्लिमेंटेशन आसा हें सांगचें. कारण आमी जेन्ना जाग्यार कित्याक हो विशय खूब मोठो आसा आयज 70 तुमकां खबर आसा मेळावली बाकीचे विशय इवन रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटातले विशय तातूंत हातूंत घेतना तो पूण तरी सुद्दां ह्या लोकांनी आयज 70च्यान आमचे काणकोण पर्यंत जितले लोकांक आयज पर्यंत ती रान बसयल्या हे लोकांनी इतली वर्सां रान बसयले कडेन आसा. डिपार्टमेंट सुद्दां फॉरेस्ट डिपार्टमेंट खुबशे लेट म्हणजे इस्टाब्लीश जाले 50-60 वर्सां पूण ही लोक पिळग्यान पिळगी रावत आयल्ले कडेन आसा. ह्या लोकांच्या जमनी कडेन तुमी खेळची न्ही सरकारान खेळची न्ही सरकारान ह्या लोकांचे जमनी जाता तितले बेगीन तांच्या हाताक तांचे स्वाधीन करच्यो आनी योग्य न्याय ह्या लोकांक मेळोवन दिवपा खातीर काम करचें इतलें मागता. स्पीकर सर ह्या कॉलिंग एटेन्शनाचे रिप्लाय दिता आसतना हांव रिप्लाय पळयतालो. चीफ मिनिस्टरान म्हटलां की एज फार एज फॉरेस्ट रायट्स क्लेम्स आर कन्सर्न द क्लेम्स आर बींग प्रोसेस्ड बाय नोटिफायड कमिटीज. तांच्या हातूंत भितर कसल्यो कसल्यो कमिटी अपॉयंट करपा जाय तें स्पेसिफाय केलें. ताजे कमिटीचें काम चालू आसा. ऑनरेबल मेंबराचो एप्रिहेन्शन आसा मेन की टायम लिमीट दिल्ली आसा त्या टायम लिमिटा भितर कितें जातलें कशे पद्दतीन तुमी कंप्लीट करतले. पूण त्याच बरोबर म्हाका आनी एक मुख्यमंत्र्याच्या नजरेक हाडपा जाय की पयर सडनली एक दीस नोटिफिकेशन पळयलें एक प्रोक्लेमेशन इशू केलें इन केस ऑफ सत्तरी लँड सेईंग दॅट ते नोटिफायड वायल्ड लायफ सँच्युरीचे जे पळय विलेजर्स आसा कितले अमके गांव आशिल्ले त्या गांवांतल्या लोकांनी कल्टिवेट करपा जायना भितर वचपा जायना अशें एक प्रोक्लेमेशन इशू केलें. नेक्स्ट डे तें प्रोक्लेमेशन विथड्रॉ केलें. आतां हें प्रोक्लेमेशन इशू कित्याक केलें हो पयलो प्रश्न येता. एका वटेन सरकार म्हणटा की हो प्रोसेस बिकॉज दॅट इज देर ऑल्सो वायल्ड लायफ सँच्युरी थंय वायल्ड लायफ सँच्युरीच लागता. फाल्यां सांग्यारी समज अशें झूप करून प्रोक्लेमेशन इशू केलें जाल्यार कितें जातलें ताजे परिणाम. म्हणजे हे प्रोक्लेमेशन इशू बी करता आसतना तुमी सारकें एग्जामीन करता काय ना द डिपार्टमेंट जायत लॉ डिपार्टमेंट जायत आर दे नॉट सपोज टू व्हेरीफाय इट कित्याक देन गव्हर्मेंट कट्स ए सॉरी फिगर यू इश्यू ए प्रोक्लेमेशन एंड इन द नायट ऑर नेक्स्ट डे यू विथड्रॉ द नोटिफिकेशन दॅट कट्स ए व्हेरी सॉरी फिगर. सो म्हाका दिसता ताजें एप्रिहेन्शन सारकें आसा की फाल्यां अशें कितें जर जालें सांग्यावेले बाबतींत जाल्यार ताजे दुश्परिणाम कितें जावपाक शकता हें सांग म्हणून हाजेर म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान क्लॅरिफाय करचें. इवन सत्तरीचें प्रोक्लेमेशन तुमी कशें कित्या खातीर इशू केलें असो प्रोसेस जावं ना जाल्यार कंप्लीट जावं ना जाल्यार आनी थंय प्रोसेस कंप्लीट जाला काय कितें हाजेर चीफ मिनिस्टरान क्लॅरिफाय केलें. Speaker, sir, I'll just make a few points. Under FRC, your jo committee chalta. First is village level committees. Tinga village level committee jo asa, those practically functioning zaina because of political interference. There is a lot of politics. Thodank कित जाला हिंगा की बाबा या आमदारान कोणी जर ताका क्रेडीट वयतलो अशें चल्लां चड. त्या पासून हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडल्यान CM कडेन ह्यो ज्यो कमिटी ज्यो फंक्शनींग जायना दे डोंट इवन कंडक्ट मिटिंग्स बिकॉज दे आर सेलेक्टेड बाय ग्राम सभास आनी ते तांकां जाय तें करता. सो दोज कमिटीज वीच आर नॉट फंक्शनींग should be thrown out
But throughout also there's a big system. Just you cannot just throw them out. Gram Sabha apoyचे पडतात, माय काढचे पडतात. So it's a big issue. So आणि दुसरें फॉरेस्टाची मिस्टेक करता. फॉरेस्ट थिंगा आमकां हुंचे सगळे प्रॉपर्टी आपणेच्यो. फॉरेस्ट जेन्ना मिटिंग येता ऑफिसर कोणी तांचो तो हुंच्यानूच बाबा पॉझिटिव्ह रिप्लाय दिना. ऑलवेज नेगेटिव्ह. हुंच्याय मिटिंगेक वचता. हांव जाणा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान मिटींग आपयली तेन्ना क्लियर इंस्ट्रक्शन दिली ती. इवन फॉर फॉरेस्टाकूय दिल्लें instruction ki baba see that you all cooperate with those committees, but that is not coming. At the latest issue, when we were going for campaigning for elections, forest and alien sogल्याक थिंगा बांब पुल्ल्या आनी आपणाची प्रॉपर्टी म्हणल्या. एक डिमार्केशन कोत्तल जाल्यार सपोज दिस इज युअर प्रॉपर्टी, नेबराक तुवें सांगूंक जाय बाबा आपण पोल घालता म्हण, or some authority should be there. ऑथॉरिटी कोण ना, फॉरेस्ट येता आणि ही एरिया आपणाची म्हणटा आणि पोल पुत्ता थिंगा. सो देर वॉज बिग इशू. आय हॅड टू कॉल फॉर दॅट मीटिंग ओवर देर. आय प्रॉमिस देम अँड टुडे आय हॅव कॉल्ड देम टू मीट CM फ्रॉम गावंडोगरी. प्रॉपर्टी आपणाची. अरे शो मी डॉक्युमेंट. देर इज नो डॉक्युमेंट इट इज बिलोंग्स टू फॉरेस्ट. आणि FRC थोड्यो फायल्यो काय ना लोकां कडेन आदली पेपर आहा जायते आहा, calling letter, they but they have got some proof that they were the owners. Secondly, आता ह्या दिसांनी सगळं तूं पंचायतीन वच, send somebody of your officers and check how many files are dumped in the corners of a FRCs. Sristal Panchayatin House, Gawandogri Panchayatin House, dumped in there. When they will come out? Only during the election time. This is going on. So I feel somewhere government should take interest because the date is approaching fast of the Supreme Court. हुई पण एक बाबा नोडल ऑफिसर अपॉइंट करा. लिविंग एसाइड मामलेदार or deputy collector. कित्याक they are always busy with other works. Meeting आपयतात ते postpone जाता. Meeting आपयतात postpone जाता. So that should एक nodal officer appoint करा so that these meetings are carried on every alternatives and settlement is done. I hope CM and Minister Mr. Gowde, you will take interest, personal interest. कित्याक already 7-8 years have passed. हें चलत आसा आनी आमचो बेडीप लोक, अदर बॅकवर्ड क्लासीस लोक कसले त्रास काडटा स्पीकर सर. तिका भितर सरून दिना. अरे एक झाड रोयिल्लें ह्या फॉरेस्टान रोवूं ना. ह्या लोकांनीच रोयिल्लीं झाडां त्याच लोकांनी, पूण फॉरेस्ट आपणाचे रायट क्लेम करता. सो आय फील समवेअर गव्हर्मेंट शूड टेक इंटरेस्ट अँड सेटल दिस इश्यू वन्स अँड फॉर ऑल. थँक्यू स्पीकर सर. स्पीकर सर, जवळजवळ 50% केसीस सुद्धा अजूनपर्यंत क्लियर जाल्ले कडेन ना. खूब टायम हो लिमीट आसा, खूब इम्पॉर्टंट आसा. फॉरेस्टाचो विशय आसता आनी थोडे कडेन ज्यो आतां आमची गांवची ज्यो कमिटी काडले कडेन आसा, हांव मानता थोडे कडेन तांणी ज्यो सांगता त्यो कमिटी अजून थोडी एक्टिवेट जाल्ले कडेन ना. पूण आमी आयज सांगे सारके भागांक जवळ 1222 केसी, तातूंतली जवळ 100 केसी 100+ सुमार केसी आमी ऑलरेडी ऑर्डरी काडले कडेन आसा. प्लस ताजे नंतर ज्यो स्पॉट व्हेरिफाय केले तेज्यो 550 सुमार केसी केल्ले कडेन आसा. पूण अश्यो काणकोण जावं भागांक जावं आमची केपेंची भागांक जावं बाकी सगळ्या भागांक अशी स्पॉट व्हेरिफाय 80% जालें. हार्डली म्हाका दिसता एक 10-20% जाले आसता, ताचे वरवीं जालेच कडेन ना. सो खूब विशय हो विशय मोठो आसा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे जेन्ना लोक ते एक्चुअली स्पॉट व्हेरिफाय वतात ते सामके इतले म्हणजे हलगर्जीपण करतात की ते मेजपाची पोजिशनां उरना ती. सो हे अशे पद्दतीन क्लियर जातलें काय ना जातलें. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे काही पळय ऑफिसर आसा बरे भशेन काम करता, डेप्युटी कलेक्टर लेवलचे बरे भशेन काम करता. पूण जो सपोर्ट दोन्ही कॉर्डिनेशन जावपा जाय. हांव इतलें मागता की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो एक डेलिगेटेड ऑफिसर आनी एक रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट डेप्युटी ऑफिसर हे 5 भागां खातीर ज्यो 5 तालुक जे आसा आमचे जे फॉरेस्ट रायट एक्टा प्रमाणे येता तितल्या जाग्या खातीर तांणी एक स्पेशल ऑफिसर हितून नोडल करचें, नोडल ऑफिसर दवरचें. कारण नाल्यार केसी कशी हँड आवट जाता ते कळत ना. शेवट आमी मिटींग येता 3 म्हयने केन्ना तरी बसता आनी ताचो मागीर रिवायज केन्नाच जायना. सो हाजेर विचार करचो. प्लस सर्वे ऑफिसर आमच्या ऑफिसाक ना. सर्वेयर आमच्या ऑफिसाक ना. सर्वेयर ती नेमपा जायो हें करतले जाल्यार. तो मेळना म्हणटा परत डेट इन डेट परत वता फुडें. सो ताजेर खंय तरी इम्प्लिमेंटेशन जावपा जाय. वायल्ड लायफ फॉरेस्टात तर तुमी जेन्ना डिक्लेअर केलें वायल्ड लायफ फॉरेस्टाक तर ज्यो एरिया आमचे आतां आसात जे पयलींचे लोक पयलीं रावत येयल्ले कडेन आसा तांकां खंय तरी भायर दवरून वायल्ड लायफ फॉरेस्ट डिक्लेअर करपा जाय. पूण तांकां भितर दवरून वायल्ड लायफ फॉरेस्ट डिक्लेअर केल्ले कडेन आसा. अजून पर्यंत तांची बाउंड्री क्लियर ना.
मेन सांगपाचो उद्देश इतलो म्हाका की फॉरेस्टान जो कितें इन्वेस्टमेंट आसा तो बाउंड्रीज क्लियर करपाक जाय. हांवें कोणा तरी फॉरेस्ट ऑफिसराक विचारलें, तो म्हणटा मॅक्झिमम 3 किलोमिटरा खातीर आमकां एरिया म्हणजे वर्सान 3 किलोमिटर एरिया आमकां क्लियर करपा खातीर आमकां फंड्स येता. मागीर इतले फंड्स जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान येता तो खंय वता? तुमची बाउंड्री डिमार्केट करा आनी तेजे नंतर फुडली केसी सगळे घ्या. न्ही बाउंड्री डिमार्केट जायना अजून पर्यंत. फॉरेस्टान लोक अजून पर्यंत झगडटात. हेची खंय तरी विचार करचो. म्हाका टायम बाउंडिंगान किंवा भारत सरकारान हो जेन्ना पळय विशय काडलो तो खंय तरी आमच्या बारीक लोकांचो विचार करूनच काडलो जाल्यार तो खंय तरी क्लियर जावपाक जाय. आनी म्हाका दिसना हे टायम फ्रेमी भितर जायत म्हणून. सो ताजेर सामकें सरकारान म्हाका आज आश्वासन दिवपाची गरज आसा हांगा प्लीज. रिप्लाय तू मागेरूच उरले मरे. रिप्लाय केन्ना आय शूड रिप्लाय एटलीस्ट. स्पीकर सर, आमचे MLA बाब प्रसाद गांवकर हांच्यानी हो विशय मांडलो. 2007 त्यांच्यानी म्हणटा ते सुरू जाला. सुप्रीम कोर्टान 2018 पर्यंत विशय सोंपपाक जाय आसलो. ही खरी गजाल आसा तेजी, तेणी सांगला त्या प्रमाणे. आमी ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाक सांगला की एफिडेविट फायल कर, हेका टायम एक्सटेंशन दिवचो पडटलो. टायम एक्सटेंशन घेयना जाल्यार ह्यो केसीस रिजॉल्व जावच्यो ना. खरी गजाल आसा तेजी त्या बाबतींत. हांव आतां पर्यंत कितें सरकारान केलां आनी तेजो प्रोसिजर कितें हो पयलीं सांगता आनी ताज्या उपरांत कितें केलां तेंय सांगता. स्टेजीस इनवॉल्ड इन दीस सबमिशन ऑफ एप्लिकेशन. पयलीं स्पीकर सर तेंच्यांनी एप्लिकेशन सबमीट करपाक जाय. सेकंड, व्हेरिफिकेशन ऑफ द डॉक्युमेंट. थर्ड, रिकमेंडेशन ऑफ द FRC, फॉरेस्ट रायट कमिटी, which is consisting of पंच, claimant, surveyor, तलाटी, ना हे स्पॉट फॉरेस्ट FRC कमिटी जी आहा स्पीकर सर, हेतून मातसो प्रॉब्लेम आनी एक जाल्लो. जेका क्लेम करपाचें आसा ते त्या फॉरेस्ट रायट कमिटीन उरना. म्हणजे त्या विलेजींतलो मनीस जेणी आपलो क्लेम ना तेजो तोच त्या कमिटीन उरता. ओके. सेकंड इज इन रिकमेंडेशन ऑफ द ग्रामसभा. त्यांनी म्हटलं त्या प्रमाणे ग्रामसभेक थोड्याशा म्हणजे रिलॅक्सेशनूय दिला. 100% सगळे उपस्थित आसूंक जाय अशें ना, तितून तेंच्यांनी रिलॅक्सेशनूय दिला. सेकंड, फिफ्थ इज द स्पॉट व्हेरिफिकेशन. ताज्या उपरांत प्रिपेरेशन ऑफ स्पॉट व्हेरिफिकेशन रिपोर्ट. तेज्या उपरांत रिकमेंडेशन ऑफ SLDC. ओके. तेज्या उपरांत डिसिजन ऑफ DLC, डिस्ट्रिक्ट लेवल कमिटी, तुवें म्हटलें तें. तेज्या उपरांत प्रिपेरेशन ऑफ सर्वे प्लॅन आनी प्रिपेरेशन एंड इश्यू ऑफ सनद. लास्ट स्टेज 10वी जी आसा इश्यू ऑफ सनद. तर स्पॉट व्हेरिफिकेशन जे आसा हें पंच, क्लेमंट, सर्वेयर, तलाटी, मामलेदार एंड RFO हे करता. बट पयली स्टेज जी आसा पळय न्ही, सबमिशन ऑफ एप्लिकेशन, व्हेरिफिकेशन ऑफ द डॉक्युमेंट. उपसभापतीन म्हटला त्या प्रमाणे कदाचित ह्यो सगळ्यो फायली त्या पंचायतींनी पडल्या आसतल्यो. म्हटल्यार मेन रोल जो आसा हो FRC कमिटी जी कॉन्स्टिट्यूट केल्या त्या कमिटीचो सगळ्यात व्हडलो रोल आसा. हांवें जेन्ना सगळी इन्क्वायरी करून घेतली तेन्ना हांगासर बरेंचशें जालां कितें तर FRC कमिटीक रेम्युनरेशन ना. म्हणजे तांकां कसलोच ऑनरेरियम मेळना. म्हणून ते बरेच जाण कितें म्हणटा, हांव कित्याक येवं, हांव कित्याक काम करूं. खरें म्हटल्यार FRC कमिटीन घातला तो त्या विलेजी खातीर. इट इज नॉट ओन्ली द ST पीपल बट त्या भागात रावपी दुसऱ्या कम्युनिटीचे सुद्धा लोक हे त्या हातूर येता, फक्त ST न्हू. त्या खातीर FRC कमिटीन जर खूब फास्ट काम केल्लें जाल्यार हेजो आनिकूय स्पिडीन थोडेशें वयतलें आसलें. ते सांगता ती FRC कमिटी जर धाडलें फुडें नेक्स्ट ग्रामसभेंतल्यान ते स्पॉट व्हेरिफिकेशन जावन फुडें वचूंक शकतालें. ग्रामसभा जाल्या उपरांत स्पॉट व्हेरिफिकेशन जातालें आनी व्हेरिफिकेशन तूं म्हणटा तशें मामलेदार, सर्वेयर हे सगळें जाय. बट आत्तां कितें जालें आनी कितल्यो केसीस पळय न्ही त्योय सांगता हांव. काणकोणान आतां पर्यंत इंडिव्हिज्युअल क्लेम आहा त्यो 2450, कम्युनिटी क्लेम 105, टोटल 2555, स्पॉट व्हेरिफिकेशन 1576 जाला. क्लेम एप्रूव्ड बाय द ग्रामसभा 475 जाला. क्लेम एप्रूव्ड बाय द SLDC 40 जाल्या फक्त. क्लेम एप्रूव्ड बाय द DLC 30 जाल्या आनी सनद डिस्ट्रिब्युटेड 9 जाणांक जाल्या भितरल्या. ओके. केप्यां 1820 लोकांनी इंडिव्हिज्युअल क्लेम घातला, 20 कम्युनिटी क्लेम घातला, टोटल 1840. स्पॉट व्हेरिफिकेशन 164 लोकांचे जाला फक्त. ग्रामसभेन 82 जाणांक एप्रूव्ड दिला. ओके. क्लेम एप्रूव्ड बाय द SLDC 49 आनी क्लेम एप्रूव्ड बाय द DLC भितरल्यो 44 DLCन एप्रूव्ह दिला. ओके. तेजी सनद डिस्ट्रिब्यूट जावंक ना. सांग्यार तुज्या 1067 इंडिव्हिज्युअल क्लेम,
ताज्या बरोबर 155 ह्यो कम्युनिटीच्यो क्लेम आसा 1222 जाल्यो स्पॉट व्हेरिफिकेशन भितरले 556 जाला ग्रामसभेचे एप्रूव्ड 519 जाला क्लेम एप्रूव्ड बाय SLDC 116 आणि क्लेम एप्रूव्ड बाय द DLC 78 जाला 10 जाणांक सनतूय इश्यू केल्या भितरल्या 6 जाणांचो क्लेम रिजेक्टेड जाला फॉर द वेरियस रिजन ओके फोंड्यान 256 जाणांचो इंडिविज्युअल क्लेम कम्युनिटी क्लेम 4 जाण टोटल 260 स्पॉट व्हेरिफिकेशन 260 सगळ्यांचे जाले क्लेम एप्रूव्ड बाय द ग्रामसभा तूं शिरोड्याचे म्हणटालो पळय न्ही ते ग्रामसभेन 260 जाणांचे एप्रूव्ह जाला उरोंक ना शिरोड्याचो विशय तुजे म्हणटालो ते म्हणजे फोंड्या तालुक्यान येताली ती 260 जाणांचे जाला क्लेम एप्रूव्ड बाय द SLDC कमिटी 21 एप्रूव्ड बाय द DLC 3 ओके धार बांदोड्या 1704 इंडिविज्युअल क्लेम कम्युनिटी क्लेम 73 1757 स्पॉट व्हेरिफिकेशन 563 ग्रामसभा एप्रूव्ड 128 SLDC एप्रूव्ड क्लेम एप्रूव्ड बाय 79 DLC एप्रूव्ड 57 आणि सनद डिस्ट्रीब्युटेड 6 70 2461 it is individual claim community claim 21 total 2482 spot verifications 483 and claim approved by the Gram Sabha 178 claim approved by the SLDC 87 and claim approved by the DLC 71 the sanad issue केल्या 21 जणांक सगळ्यात हायेस्ट सनद इश्यू केल्या 70 21 ओके अशें म्हणून टोटल 9778 क्लेम आसात ह्यो पूर्ण गोंयांतल्यो आतापर्यंत कम्युनिटी क्लेम 378 आसा म्हणजे 10130 स्पॉट व्हेरिफिकेशन 3602 म्हणजे अप्रॉक्सिमेटली 40% सुमार स्पॉट व्हेरिफिकेशन जाला ग्रामसभा एप्रूव्ड दिला 1642 क्लेम एप्रूव्ड बाय द SLDC 392 आणि क्लेम एप्रूव्ड बाय द DLC 283 डिस्ट्रीब्युटेड सनद 46 लोकां आतापर्यंत फक्त 6 क्लेम ज्यो आहा त्यो रिजेक्टेड जाल्या स्पीकर सर हितूर वो लेंथी प्रोसेस गेली कितलीशीच वर्सां स्पीकर सर चलता आणि हे करता आसतना सुप्रीम कोर्टाची डेट आमी एक्सटेंशन मागता ते जालें हांगासर फक्त स्पीकर सर जो ट्रायबल आसा तेका जो आसा तेज्या सिंगल जनरेशनाचो सुद्दां क्लेम करपाक रायट आसा जो विदाउट ट्रायबल आसा तेका 3 जनरेशनाचो आपलो फाटलो रेफरन्स जो आसा हो दाखोवचो पडटा बट ट्रायबलाक सिंगल जनरेशनाचो दाखयलो सुद्दां आसत जाल्यारय तो क्लेम जो आसा हो फुडें व्हरता सर्वेयर आमच्या कडेन कमी आसा ही खरी गजाल आसा हांवें सर्वे डिपार्टमेंटाकूय सांगलां की एडिशनल सर्वेयर घेवपाक जाय मॅक्झिमम 72 सर्वेयर आमी घेवपा खातीर एप्रूव केला स्पीकर सर बरेच जाण म्हणजे हितुल्यो हे फक्त गोंयांत ना स्पीकर सर हे पुराय देशांत आसा सगळी कडेन ज्या ज्या जाग्यार फॉरेस्ट रायट FRCच्या हेज्या प्रमाणे सगळी कडेन क्लेम करपाक सुरू आसा आसाम आसतले बाकीच्या सगळी कडेन म्हणजे कंपॅरिजन सगळ्यांचे फॉरेस्ट रायट्स कितले पळय न्हू हे सगळे क्लियर करीत आसा स्पीकर सर त्यांनी म्हटलें ते बरोबर आसा दिसाक 1 किंवा 2च क्लेम जाता कारण 10,000 जागा मेजप म्हणजे तेज्या उपरांत त्या खातीर सर्वेयर गेलो काय तो 1 किंवा 2च करपाक शकतलो हेज्या वयर करपाकूय शकना तेकाय तो डिले जाता म्हणून तितूर परत मागीर ती बाउंड्रीज फॉरेस्टाची कितली तुज्यो काजी खंय आहा कितें आहा हाजेरूय एक जो आसा हो एक इशू आहा भितर ओके तेज्या उपरांत मशीन सर्वेयरांची तेज्या खातीर एडिशनल घेवपाक लायला ग्रामसभेक रिलॅक्सेशन दिला तें सांगलां हांवें ओके म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो जर आमी फास्ट ट्रॅक करपाक घेतला आनी निश्चितच म्हणजे आमकां सुप्रीम कोर्टात एक्सटेंशन आमी मागतले सुप्रीम कोर्टाचें एक्सटेंशन घेवन हे गव्हर्मेंट फॉर आसा लोकांचे रायट्स सेटल करपा खातीर त्या खातीर आमच्या कडल्यान जी मदत करपाक जाय म्हाका दिसता FRC कमिटी जी आसा पळय न्ही ह्या FRC कमिटीनी इनिशिएटिव्स घेवचे पडटले कारण म्हाका कांयच फायदो ना आमी जेन्ना विलेजी खातीर काम करता म्हाका थंयसर म्हाजो जरी कारण मुळात FRC कमिटी कॉन्स्टिट्यूट जी आसा पळय न्ही FRC कमिटीन जेंकां घातल्या तांकां त्या खरें म्हणजे कम्युनिटी कडेन बरेपण आसा म्हणून घातलेले त्या गांवांत ते रावता म्हणून घातलेले त्या गांवा खातीर काम करता म्हणून घातलेले म्हणून तेंच्यांनी खरें पयली गजाल हांव मान्य कितें करूंक शकतलो म्हणजे गव्हर्मेंट सायडींतल्यान डिले जाला आसतलो ना न्हू बट वेन देर इज एन इंडिविज्युअल क्लेम ऑफ 9750 ओके तेजे जर आसत जाल्यार ते आमी एटलिस्ट 3rd स्टेजीचेर जे आसा पळय न्ही रे म्हणजे रिकमेंड 5th स्टेजीचेर पावोंक जाय आसले 5th स्टेजीचेर जर पावल्ले जाल्यार म्हणटा येताले आमी FRC ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो खूब मोठ्या प्रमाणात काम करता त्या खातीर
बाप इजोरानूय बी बरोबर सांगलें की FRCनी सारकें काम करपाक जाय, कारण FRC कॉन्स्टिट्यूट केला. जर ज्या ज्या जाग्यार असा FRCचो विशय आसत जाल्यार त्यो FRC रिकॉन्स्टिट्यूट करच्यो पडटल्यो आनी परत एकदा जे आसा पळय न्हू करचें पडटलें त्या ती FRC रिकॉन्स्टिट्यूट करपाक जाय आसत जाल्यारूय बी तो विशय फुडें व्हरून त्यो रिकॉन्स्टिट्यूट करच्यो पडटल्यो. पण एक सांगता म्हणजे 5व्या स्टेज 10 स्टेजी आहा टोटल, 10 स्टेजी भितरल्या 5व्या स्टेजीचेर पावपाक FRC कडल्यान फास्ट ट्रॅक जावप गरजेचें आसा. स्पीकर सर अनेक विषय मातशे दोन म्हजे सांगलें ना ते प्रोक्लेमेशन काडिल्लें कित्याक कितें आनी कित्याक कित्याक प्रोक्लामेशन जे काडलेलें पळय न्हू तें तितूर मातशें परत एक्चुअली थोडीशी मिस्टेक आशिल्ली म्हणून ते परत फाटीं घेतल्यात परत हे करतले ते. इट इज इन द इंट्रस्ट हे क्लेम करपा खातीरच प्रोक्लामेशन आशिल्लें तें. स्पीकर सर एकच सांगूंक सोदतां. म्हजो तो प्रश्न हांव कितें म्हणटा असलीं प्रोक्लेमेशनां जेन्ना काडटात तेन्ना गव्हर्मेंट शुड टेक केअर न्हू. हाव दे कॅन जस्ट इश्यू अ प्रोक्लेमेशन एंड देन विथड्रॉ इट बॅक. इट गव्हर्मेंट सॉरी फिगर फॉर दॅट इज वॉट आय एम सेइंग. काही आमची कमिटी आसा पळय तांकां पयलीं एक्चुअली एक्झॅक्ट ते कशें कित्याक मॅक्झिमम FRCच्या अंडर आमी 40,000 स्क्वेअर मिटर जागो दिवंक शकता. 40,000 स्क्वेअर मिटर FRCच्या अंडर मॅक्झिमम दिवंक शकता. आनी जर आमचे वायल्ड लायफ आहाय तशें जाल्यार मॅक्झिमम ताजें कितें आसता तें आशिल्लें. पूण 40,000 म्हणजे आमचे जे पळय लोकल जे एरियेचे आमचे कमिटी सगळे आशिल्ल्यो तांकां त्या टायमाचेर सारकी सांगल्ली गेली ना. प्रत्येकान थोड्यां सांगलें 40,000 तुमकां जमीन मेळटली तुमी बरोवन घाला. सगळ्या कडेन थोडे गांवांत आसले कडेन आसा की हांवें 40 घातले म्हाजे सपोज हांव 25,000 स्क्वेअर मिटर हांव भोगता जाल्यार हांवें 40,000 घातले कडेन आसा तेणी ती 20 घातले तो 40 करता अशें करून सगळें ओवरलॅपिंग जाल्ले कडेन आसा. सो हो विशय आसता परत एक आतां आमदारान जो आहा पळय न्ही आमदारान विशय सारको सांगलो म्हणजे आपूण भोगतालो 25,000 कोण भोगतालो 20,000 कोण 10,000 बट जेन्ना तांकां मेसेज दिली की 40,000 मेळटली म्हणून आतां सगळ्यांनी 40,000 केल्ल्यो आसा. परत ते 40,000 मेजपाक सुरवात जाल्या. तेणी आतां सारकें हो विशय जो आसा तो परत मातशें कराल तुम्ही ड्राफ्टिंग सारकें ना. Fear and apprehension in the minds of the people and the agriculturists due to the damage caused to the agriculture fields in the state due to flooding of bunds and improper infrastructure and non-maintenance and construction of bunds by the government for promoting agriculture in the state of Goa, on account of which our young youth and age-old agriculturists shy away from the carrying out the business. Crops are destroyed due to unauthorized work carried out at sluice gates and at Karamade fields. The measures the government intends to take in this regard. This actually calling attention आम्ही सगळे गोंयच्या बंद विशयी चालला. रिप्लाय पयली दी. उलय पयली दी. हांव नाल्यार वाचता जावं कॉलिंग attention. 2 पेजी हांव वाचता. Last second page one. All the repairs are put up for approval. From there you can The low-lying agriculture and normally below the high tide level and which are locally known as Khazan land are protected from the entry of the tidal water by an earthen bund and sluice gate and system of commonly known as the protective bund. Speaker sir, completely जे सगळे आसा, the government will act as a backbone and for the economy and social upliftment of the farmer and to ensure and to strive hard to make the dream come true of Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji of the double of the farmers' income by 2022. स्वाती मातशें प्रश्न एक्चुअली अग्रिकल्चर आनी वॉटर रिसोर्स अशें हातूंतल्यान येता. आनी आज हांवें सकाळींच जो क्वेश्चन आसा त्याचे विशीं 14C विचारिल्लें. बन्स जर ना जाल्यार अग्रिकल्चर मुखार वचूंक शकना. आनी हे बन्स कित्याक मोडले ताका कारण कितें हेका विविध आसा. एक म्हणजे टेनंट एसोसिएशन जे आसा तांकां रिपेर करपाक हे बन्स दिल्ले आसा पूण तांचे कडेन ते जायना. जे बन्स पयलीं आशिल्ले ते उदक भितर घेवन मोडून गेले. स्लुईस गेट आशिल्ल्यो त्यो मोडून गेल्यो आनी अशी परिस्थिती सगळे कडेन जाल्ली आसा. आतां हे जर बंद रिपेर जाले टेनंट एसोसिएशनान तुमी दिलं त्या प्रमाणे ते जावचें ना. तुमकां जर खरेंच अग्रिकल्चर तयार करपाक जाय आनी परत लोक अग्रिकल्चरांत वचपाक जाय जाल्यार तुमी
इमिजिएट हाजेर डिसिजन घेवचें पडटलें की हे बंद तुमी परत बांदतले कशे. वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटा कडेन इतलो पयसो आसा ना. अग्रिकल्चर डिपार्टमेंटान सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंट आसा तांचे कडेन इतलो पयसो आसा ना. टेनंट एसोसिएशना कडेन इतलो पयसो आसा ना. आनी त्या खातीरूच इंडियन वॉटरवेज हो एग्रीमेंट केल्लो. इंडियन वॉटरवेज एग्रीमेंट करपा फाटलो उद्देश कितें आशिल्लो. तातूंत भितर मागीर वेगळे विशय जायत गेले. कारण हे जवळ जवळ 1300 किलोमिटरचो जर बंद बांदतलो दोनूय सायडीन ते एकाच सायडीन न्हय खंय खंय दोनूय सायडीन आसा. तुमच्या हातूंत तर दोनूय लागता. आनी हे सगळें करतलो जाल्यार ताका पयशे जाय. आनी हे पयशे हाडटलो जाल्यार कितें तरी गव्हर्मेंटान डिसिजन घेवपाक जाय. बाबा इंडियन वॉटरवेज हे काम जावं शकता काय कितें, करूं शकता काय कितें, तातूंतल्यान आमकां हे पयशे मेळूंक शकता काय कितें. हे सगळें केले शिवाय आत्मनिर्भर भारत जावचो ना. आत्मनिर्भर भारत जर जातलो आसत जाल्यार आमकां हे पयलीं करपाक जाय. ते तुमी कशें करतले हें म्हाका सांगा पयलीं, मागीर फुडलें विचारता. तुमी सगळ्यांनी वांगडाच उलयले जाल्यार बरें जातलें. नाजाल्यार ते पूण आनिकूय क्वेश्चन आपोआप रयत जातले तुमी. स्पीकर सर, तुम्ही जो पयलो विशय तशें जर म्हणत जाल्यार इट इज in the year 1964 the Agriculture Tenancy Act came into the force under the Tenancy Act and the joint responsibility of the tenant rule were made. म्हणजे जे टेनंट आनी सरकार हांच्या मदीं आनी तेन्ना म्हाका दिसता कितें तरी थोडी अमावंट सरकार दितालो, थोडी अमावंट ते घालताले आनी मामलेदाराच्या ऑब्जर्वेशनाच्या सकयल ते बांदले वताले. बट तांच्यांनी म्हटल्या त्या प्रमाणे कालांतरान हे जे टेनंट आसात हे टेनंट स्पीकर सर थोडे एक्सपायर्ड जाले. ते टेनंटूच ना. हे शेत करपूय तांकां परवडना जालें. म्हटल्या उपरांत मेन कशें जालां तर भितरले अर्दे टेनंट वयर गेले, भितरले थोडेच जाण 4-5 जाण कोण उरल्या हांकां शेत एफोर्डेबल नसल्या कारणान बऱ्याच जाणांनी ती शेतां जी आसा ही नुस्तें पिकोवपा खातीर तेंच्यांनी कन्वर्ट केली. उदक भितर घेवपाक लागले, भायर घेवपाक लागले. हो प्रकार थोडे कडेन जाता, थोडे कडेन हांव म्हणना बट तेच मॅनेज करपाक लागले. आनी हाजो एट प्रेजेंटच्या स्थितींत हे जर पळयत जाल्यार तुम्ही रायटली सांगला की इतके व्हडले बांद सगळे सरकारा कडेन बांदप तशें कठीण आसा. तुम्ही जो एक इंडियन वॉटरवेज जो सांगला हो म्हाज्या लक्षांत नाशिल्लो. हांव पळयता कितें आहा तो. फुडलें जाय जाल्यार विचार हांव तेजेर उलयता. अति मातशें जे आन्सर मेळ्ळा ताजेर बरें आसा. पूण एक गजाल हांगा नोंद करता. ऑल कोस्टल रोडान जाताले पळया, ऑल अलोंग द रिवर द रोड्स जाय. तुमचें ट्युरिजमूय वाडटलें आनी हेंय जातलें. आनी जे उदक कित्याक घेताले पयलीं उदक कोस्टल रोडान जाताले तातूंतल्यान घेवपाक मेळटाले पळया. कोस्टल रोड म्हणून नवें हें चालू जालां आतां. दुसरी गजाल तुमी उदक घेता म्हणटा पळय, उदक कित्याक लागून भितर घेताले खबर आसा. खाणें करपाक उदक घेनाशिल्ले. दर 11 वर्सांनी ही शेतां बुडयताले. ही बुडयताले कित्याक तातूंत कोंगो म्हणून जीव जातालो. कोंगो म्हणून आमी आजून मडकयत दर 11 वर्सांनी शेत अंदूक बुडयलां. कारण ते बुडोवचेच पडटा. नाजाल्यार तो कोंगो जो जीव आसता पळय तो मरना. तो खारें उदक भितर घेतल्या नंतर तो मरता. आनी ताका दुसरें हेंय आसा बी कोरगूट. हेका विचार कोरगूट म्हणून बी आसा ते स्पेसिफीक त्याच शेतांनी वापरता आनी तेच भात आमी काडटा. आतां हें सगळें जर करतलो तुमकां हांव एकूच हें दिता. आमची दुर्बाट टू उणीर म्हणजे आडपय आगापूर अशें सादारण 4.5 किलोमिटर पयलीं शेतां काडटाले. आज कांयच ना थंय. 200-500 मिटर बी कितें लेवला आसा. सगळो बांद गेला आनी भितर जाल्या तेफळेचीं झाडां आनी मॅनग्रूव्ज जाल्या. आनी हे मॅनग्रूव्ज जर वतले आनी जाल्यार ताका परमनंट सोल्युशन कितें जाय. आनी परमनंट सोल्युशन वील नॉट बी बंद मेंटेन करपाक जावचें ना. इट वील बी अ रोड जाता जर बाय कोस्टल हेतूंतल्यान तशें प्लॅनिंग करून आनी थोडे बंद अशें करून जर कितें केलें तुमी जाल्यार मुखार ही शेतां वतलीं. त्या नंतर खाणी करपाचें जाल्यार तें डिसिजन घेया. कारण खाणी केल्या नंतर आनी एक प्रॉब्लेम जाता. बांद जे आसता पळय भितरले बांद ताजेर माड जे आसता ते टोटल तांचें पीक वता. माडा त्या वर्सा 2 वर्सां मागीर आनी पीक मेळना. कारण ते खारें उदक मुळां लागलें माडाच्या की तो जीव सोडटा.
अशी परिस्थिती निर्माण जाता आनी त्या खातीर अग्रिकल्चरिस्ट तातूंत वचप हे सामकें डिफिकल्ट जालां आनी त्या खातीर परमनंट सोल्युशन हे म्हाका खबर आसा तुमी म्हणटले आतां 50 वर्सांनी तूं हें उलयता म्हणटले पूण तशें न्हय खंय ना खंय इल्लें इल्लें करून आमी करपाक जाय सो स्टेप बाय स्टेप तुमी हें करचें आनी मुखार सरचें अशें म्हाका दिसता आनी त्या खातीरूच हो प्रश्न मुद्दाम हांवें मांडला. स्पीकर सर हो विषय कॉलिंग अटेन्शन जॉइंटली आमी दोगांनी घाला बाब सुदीन देवळीकरान एक बाजू मांडली आता दुसरी बाजू महत्वाची आसा विच एक्चुअली द कॉलिंग अटेन्शन इज बीइंग रिप्लायड बाय सपोज टू बी रिप्लायड बाय WID डिपार्टमेंट. आय वूड रिक्वेस्ट ऑनरेबल CM काल बाब पांडुरंग मडकेकारान जेन्ना सुद्दां हो टॉपीक घेतिल्लो तेन्ना एग्रीकल्चर नाल्यार WID उलयता पळय रेव्हेन्यू लागता WID लागता एग्रीकल्चरूय लागता तिनूय डिपार्टमेंट लागता नवो एक आयला CRZ 4 डिपार्टमेंटां लागता. आतां स्पीकर सर प्रश्न खंय येता वॉट माय कलीग इज सेईंग इज बांद फुट्टा कितें जाता रस्तो येवंक जाय ही इज टॉकिंग अबाउट द प्लॅन्स अहेड. आमची आयची वास्तुस्थिती कितें I would like to differ from what Honorable CM was saying. Joint responsibility of tenants speakers per तो एक्टा प्रमाणे tenants मेल्ल्या खातीर tenant association defunct जाल्ले ते रिवायव करपाक बाब दयानंद सोपटेन तेन्ना इंट्रस्ट घेतिल्लो आनी ही केम विथ अ पर्टिक्युलर थिंग कितें करूया काय म्हणून तेन्ना आमी हांव रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसतना वी रिअलायन द होल थिंग एंड फ्रेम rules under this act which said कि the sons and daughters of the tenant can become tenants in the same association, but voting right will be with one person म्हणून. So we cleared that particular part. No, I'll finish. So we did that part. कित्याक केल्लें स्पीकर सर tenant association समज सारकें ना जाल्यार बांद सांबाळप जायना. आतां हें करता आसतना स्पीकर सर एक बाजू जाली. आतां मेन इम्पॉर्टंट कितें येता मानशेकार येता. मानस घेवपाक जे ऑक्शन जाता थंयच्यान सगळें सुरू स्पीकर सर. आता एक वाटेन शेतकरी वर्ग आमचे कष्टकरी समाज जे शेतां रोयतात तांकां दीस रात कष्ट काडून आयच्या हातून सुद्दां कोविड परिस्थिती सुद्दां तांणी खूब त्रास काडले. हांव एक ल्हानशें एग्जाम्पल दिता लास्ट 15 दीस म्हयनोभर आमच्या स्वता साल्वादोर दिमून गांवांत जाल्ली गोश्ट 4 मानस स्पीकर सर शेरुला शेतकरी कमिटी टेनंट असोसिएशन आसा तांणी ऑक्शन काडून दिल्लें तें ऑक्शन जून 2020 सोंपलें विथ अ थिंग की बांद सेफ ना म्हणून. आमच्या काळा वेळार स्पीकर सर हांवें सुरू केल्ले सेफ्टी बांद रिपोर्ट्स. एखादी इलिब्रेशना मागीर पयले फाटी आमी सुरू कित्याक केलें की जे बांद सेफ ना ते ऑक्शन करनाका जे बांद सेफ ना ती पयली दुरुस्ती करात जे बांद सेफ आसा ते ऑक्शन करात थंय मानशे ऑक्शन करा म्हणून. दिस इज द थिंग विच वी गेव दॅट टायम. ताज्या मागीर स्पीकर सर दीस सेरुला शेतकरी कमिटी वॉज गिवन टायम टू रिपेर. जुनान दिल्ली गोष्ट तांणी काम केलें ना पयर तांणी उदक सोडलें. आतां आमचे बारीक बारीक लोक कोणे भेंडे लायल्ले कोणे अळसाणे लायल्ले बाकीच्यो भाजयो लायल्ल्यो स्पीकर सर हांणी उदक जें सोडलें स्वता 4-5 जाणां नुस्त्या खातीर तांच्या स्वार्था खातीर फूल गांव अर्दो बुडलो. किटला बुडले दोनवाडा बुडलो सालय बुडले ही शेतांत बुडली. शेवटी शेतकरी पोटतिडकीन थंय आयले स्पीकर सर. आमकांय आपयले हांवूय गेलो पळोवपाक कितें जालां काय म्हणून. पयल्या अक्षरशा मी तू माय करून ते काडूंक सोदताले. पुलिसेक आपयलो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे एक आपयलो ऑन सायट व्हेरिफिकेशन केलें आनी शेतकरी कमिटीक तांकां कंपेन्सेशन पे करूंक लायलें. समज एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन गेले अंडर शेतकरी आधार निधी 2000-2500 रुपया येता. स्पीकर सर खंयच्या जमान्यान आसा आमी. आज साद्या हॉटेलांत जेवपाक गेलो जाल्यार 5000 बील येता. 2-2500 ते शेतकऱ्याक तूं दिता येता व्हडलें शेत खाणीभर शेत केल्लें कंपेन्सेशन 2,500 दिता. सो कितें जाता स्पीकर सर हेवटेन आमी एग्रीकल्चर वाडोवंक सोदता आत्मनिर्भर गोंय करपाक स्वयंपूर्ण गोंय करपाक विचार बरे आसात पूण करतले जाल्यार ह्यो तुटी कोण करतलो. ताज्या खातीर स्पीकर सर रेव्हेन्यू मिनिस्टराचे नजरेक हाडली WID मिनिस्टराचे नजरेक हाडली CMच्या नजरेक हाडली. तशीच आनी एक सांपोल कातोर आनी एक मानस स्पीकर सर ताजेच कुशीकची एक्झाम्पल दिता तुका. जून 2020 रेव्हेन्यू मिनिस्टराक बरयलें हांवें की मातशें एक्शन घे कित्याक हांगा चल्ला तें ना आशिल्लें चल्लां म्हणून. मामलेदारा कडेन उलयलें आज पर्यंत स्पीकर सर एक्शन जायना. वारंवार ते कान ओपन करतात उदक सोडटात आनी शेतां बुडटात. तो शेतीकरी जे शेती करूंक सोदता ते खंयच्या भावनेन शेती करतले. आमचे जवळ जवळ परवरच्या भागांत 1,500 शेतकरी आसा
जे ह्या भागान आसा 500 शेतकरी सगळ्यांक इफेक्ट जाले. तांणी थ्रू तलाटी आज कम्पेन्सेशन मागला, तांची नांवां सगळे डिटेल्स दिवन आज पर्यंत जायना, एक्शनूय जायना. पयर ताका आनी धाडस जाता स्पीकर सर परत नुस्तें ओडपाक. म्हणजे इमॅजिन द गट्स की वी आस्क पुलीस मशिनरी टू कीप पेट्रोलिंग सो दॅट दिस थिंग्स डू नॉट हॅपन. वी आस्क AK टू ओवरसी की रिपेर केल्या शिवाय कांयच करनाका. हे सगळें केन्ना स्पीकर सर जेन्ना तांकां ऑप्शन दिवंकूच ना. सो पहिले म्हणल्यार रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान शूड हॅव पुट अ एडमिनिस्ट्रेटर ऑर समबडी एंड टेकन दोज पर्टिक्युलर थिंग इन दियार स्ट्रायड. तांच्या हातान घेवंक जाय आशिल्ली जबाबदारी, तांणी घेवंक जाय आशिल्ली, मामलेदारान भितर येवंक जाय आशिल्लें. कोणूच आयले ना, कित्याक घेवना स्पीकर सर. आनी ताज्या खातीर स्पीकर सर जेन्ना ह्या गजाल्यो जायना, which Honorable CM will have to tell us what will be done on this type of issues. A very serious concern of agriculture is जे शेतकरी आसा. हांवें आज परवरच्या भागाचो एग्जाम्पल दिला. असोच काणकोणचे आनी पेडणे आय एम 100% शुअर स्पीकर सर असले विशय गांवांनी आसतलेच. आनी सेफ्टी समज बांद ना, ऑक्शन ना जाल्यार आमी करता कितें? रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या कायद्या प्रमाणे 15 डिसेंबर पर्यंत ऑक्शन जावचें पडटा. जालें ना मामलेदारान ओवरलूक करचें पडटा. हांगा मामलेदारूय पळयना, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटूय पळयना, एग्रीकल्चरूय कळना, पळोवपाचें कोणें स्पीकर सर. आनी पुलिसेक सांगलें, म्हाका कळिल्ल्या प्रमाणे तर एक पिशवी नुस्त्याची पावली की पुलिसूय चल्लो म्हणून थंयच्यान. ताच्या खातीर स्पीकर सर एक विशय आसा की इफ वी वॉन्ट टू सॉर्ट दीस आउट एंड वी आर सिरियस बाय कॉलिंग अटेन्शन, देन द ऑनरेबल CM जो म्हणटा की आपूण एक्शन घेतलो जाल्यार ताणें एक्शन ह्या एग्जाम्पल्साचेर घेवन दाखोवचें. कंपेन्सेशन हॅज टू बी पेड बाय द कमिटी. सरकार कितें दिता तें दिवचेंच, पूण कमिटीन दिवचें पडटलें. कित्याक ह्या कमिटीच्या स्वार्थान आज शेतां वाट लायिल्लीं आसा स्पीकर सर. त्या खातीर तो एक भाग येता. दुसरो भाग स्पीकर सर इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क्स चालू आसा, हायवेची इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क्स. हे पळय स्पीकर सर, हे हायवेची कामां, शेत खंय, ड्रेन खंय, सोडप खंय आनी उदक वता खंय. हे नॅशनल हायवेची कामां, उदक जे वचपा जाय आशिल्लें तें उदक सगळें उरलें. कित्याक उदक वचपा जाय आशिल्लें हांगा आसा वणत, पायप मारले हांगा. आमी पायपूय नाका, आमी कलवट मारून सांगिल्लें कित्याक पायपान भितर घुसतकर पायप ब्लॉक जातात म्हणून. तें आयकुना. हातून अर्दी वाडे खऱ्या सायडीची शेतां वाट लागपाक लागली स्पीकर सर. आज हायवेचो कॉन्ट्रॅक्टर आयकूंक सोदना, हेवटेन मानशेकार जाय ते करूंक सोदता, टेनंट एसोसिएशन आयकूंक सोदना. तातून एक जाता स्पीकर सर की जे आमी म्हणूंक सोदता की डॅमेज कॉस्ट टू एग्रीकल्चरल फिल्ड्स हाजी जबाबदारी सरकारान घेवची पडटा. शेतकरी आधार निधी परत तुमी येवजून परत सारकें कितें कंपेन्सेशन आसा तें दिवचें पडटा विदीन अ टायम फ्रेम. सबसिडी भशेन न्हय, 1 वर्स रावपाक. तशेंच स्पीकर सर डॅमेज ऑफ क्रॉप्स जाले ताका आज कितें जालां, सबसिडी इज नॉट ओन्ली फॉर खारसाण लागल्या म्हणून. आतां नेक्स्ट 3 वर्सां तर कांयच उत्पन्न येवचें ना, जमीनूच सगळी खाली जाली, कांयच जावचें ना. तो म्हणटलो कोरमूट लाय म्हणून, कोरमूट लागचें ना थंय. हांव स्वता शेतान वचून पळोवन भायर सरला स्पीकर सर. ताज्या खातीर आय वूड एक्सपेक्ट द रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट एंड ऑनरेबल CM टू एक्ट ऑन दीस 2 एग्जाम्पल्स इमिजिएटली बिफोर दीस कॉलिंग अटेन्शन कंप्लीट्स. कित्याक ह्यो केसी तांचे कडेन नोंद केल्ल्यो आसा. ही एग्जाम्पलूच आमी सगळ्या कडेन दिल्ले आसा. आनी टेनंट एसोसिएशन रिवायव करपाक जाय स्पीकर सर, जाल्यार मामलेदारान अनलेस यू हॅव अ डेडिकेटेड जॉयंट मामलेदार ऑर समबडी हू ओवरलुक्स दीस एसोसिएशन्स. कित्याक एक तालुकान जवळ जवळ 15 20 टेनंट एसोसिएशन्स असतात. तांची कारवाई न केल्यार तांकां समज फंक्शनल दवरतले जाल्यार यू नीड टू कीप अ प्रॉपर अकाउंटेबिलिटी बोथ सायड्स. ती समज जायना ही परिस्थिती. आनी शेवटी कितें बांद करून घेवपाक, लकीली फॉर मी आय मूव 2 proposals थ्रू सॉयल कन्झर्वेशन आनी लांबचे लांब आमी बांद करून घेतलो. ताजे खातीर ह्या सांपोल कातोर जावं, सालय खाजन जावं आमी बांदून घेतले. खुबश्या जाग्यार अशें आसा जे बाब पांडुरंग मडकयकारान काल सांगलें, बरोच व्हडलो इट मायट बी द लॉंगेस्ट इन गोवा. ती करपाची जबाबदारी कोणाची? हाऊ डू वी डू इट? बिकॉज डेफिनेटली देर आर लॉट ऑफ मनी रिक्वायर्ड. शेतकरी जी टेनंट एसोसिएशन आसा तांचे कडेन पयशे ना अशें नासता, तांचे कडेन पयशे आसता. आनी तांणी जबाबदारी तितलीच तांचेर आमकां घालची पडटली इफ दे वॉन्ट टू ऑक्शन एंड गीव मानशो आउट. ना जाल्यार दॅट मनी वीच इज कलेक्टेड बाय देम शूड बी डेपॉझिटेड इन द रेव्हेन्यू ट्रेजरी सो दॅट गव्हर्मेंट गेट्स द मनी एंड गव्हर्मेंट ओवरलुक्स द बांद. खंय तरी तुम्ही सिस्टम काडची पडटली की ते ऑक्शन करता आनी पयशे घेता. बांद फोडटकर सरकार सोदता, सरकारा कडेन तिजोरीन पयशे ना, तितले शेतकरी काबार. आत्मनिर्भर आनी खंय स्पीकर सर. ताजे खातीर ऑनरेबल CMान म्हाका दिसता ह्या मुद्द्याचेर इफ रिक्वायर्ड ही नीड्स टू कॉल फॉर इमिजिएट मिटींग ऑन दीस पोस्ट असेंब्ली. वी हॅव एक्झाम्पल्स, वी हॅव रिझन्स, वी हॅव सीन आवर पीपल
जे लोक आज शेती करतात स्पीकर सर 22 वर्साच्यान 80 वर्सां करतात 22-year-old कमिंग इज अ व्हेरी गुड इंडिकेटर की भुरगो भितर सरला 80-year-old अजून करता म्हणजे तो कष्टकरी करून ह्या एजीर पावला तो अजून करता की ताका तें एक व्यसन जाल्लें आसता शेती करप म्हणजे ताका शेतान गेल्या शिवाय ताका न्हीद पडना ताका जेवण पोटान वचना त्या खातीर तो शेतान वता आनी त्या टायमार समज आमी ह्या लेवलाच्या शेतकऱ्यांक समज आमी सपोर्ट करूंक पावना जाल्यार स्पीकर सर आमकां स्वता अनाउन्समेंट्स ऑफ आत्मनिर्भर गोंय और स्वयंपूर्ण गोंय म्हणपाचो खंयचोच हक्क ना वी नीड टू एन्श्योर वी आर एट ग्रासरूट आनी त्या ग्रासरूटार करतले जाल्यार ऑनरेबल सीएमान रेव्हेन्यू एग्रीकल्चर आनी WRT डिपार्टमेंटाक आसतना जे कन्सर्न MLAs like us are there, Abab Sudin Devdekar is there, who want to constructively work towards this to actually see की कष्टकरी समाजाक खरो न्याय मेळटा आनी शेती आमी वाडोवंक शकता गोंया जाल्यार ताणें मिटींग मागून करचें पडटलें आनी असल्या एसोसिएशनाचेर ताबडतोब रेव्हेन्यू मिनिस्टर एक्शन घेतलो हाजे कमिटमेंट म्हाका आज जाय स्पीकर सर आनी हातून फुडें वता आसतना लेट ऑनरेबल CM रिप्लाय देन आय विल हॅव सम फ्यू क्वेश्चन्स फॉर हिम टू आस्क फॉर मी टू आस्क हिम बांद म्हणते one more reason बांद वचपाक is sand extraction. Sand extraction लागून सगळे बांद एक्सटिंक्ट जावपा पावले स्पीकर सर आनी बांद इतली डॅमेज जालो आहाय की फॉरगेट द बेसमेंट तो बांदा फकत बेस्तो आहा आतां इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी आमगे शेत आजून देखून रोयते 3 बांद आमी सॉयल कन्जर्वेशनाचे बांदले आमगे आनी 2 उरले 2-3 उरले आनी क्वायट अ बिग डिस्टन्स आतां यू हॅव डन अ सर्वे WRD resources water resources department has done a survey they have seen which band is in I think let the WRD minister also tell what is the position of exact band in survey kele how many bands they have surveyed you would like to know and in that how many you noticed were having excess amount of damage in the sense that पयले जे गेलो आहाय ते पयले बांदपा जाय बट कोण पड बांदपा आहाय शेत रोयताय ते पयले बांदे कोण पड शेत रोयना तींक पयले बांदपाक गरज ना आतां जशें बाब धवलेकर म्हणटालो दॅट मॅनग्रोव येयले तितून सो मुगे कितें रिक्वेस्ट दॅट जे बांद आतां वन सेकेंड अंडर सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर प्रायोरिटी आमकां पयली दी कोण शेत रोयताय तांकां सेकंड थिंग हे बांद पड हे पड एसोसिएशन पड आहाय एसोसिएशन्स सगळे एसोसिएशन वायट ना म्हण अशें आसना थोडे बरे आहाय आतां वायट ना न्ही वायट आसा वायट आहाय सगळे वायट न्ही सगळे वायट थोडे बरे आहाय सम पीपल आर डुईंग वर्क नो डाउट अबाउट इट बट यू हॅव टू तेंगेले मामलादार हॅज टू ऑडिट them well has to see that they are working well mamladar is in charge of them all those things have to be put in order the elections have to be conducted not only the elections their book of accounts everything has to be checked now for example in our constituency ame constituency third band ahe te amge bank lagun tenge पैसे अडकून उरले now all this relief has to be given to see that amge shet rohit I think pay attention to people who are having that at pode sand extraction at pode kon kaadon ditalo kiten kotle tenge such designated places ahe where there is no damage to the band and yes harkon I expect an assurance from you that all these factors will be looked after we got a nice opportunity to speak on this because it is very very important it is agriculture pade always remember and one more most important after madai after this diversion of madai कोरगूट म्हणटे शेत पडे आहा ते आमकां सगळ्या रोवपा पडटलें नाल्यार आमी उपास पडले प्रॉब्लेम जातालो हें पड कोरगूट पड म्हणटा मातशें करगूट अर्जत करजत एक मिनिट हें पडे बी आहा ते आमकां घान तें रोयच पडटलें कित्याक आमकां वी आर अंडर सॅलिनिटी अटॅक बिकॉज ऑफ मदर नाव इफ दीस वी डोंट पे ऑल दीज अटेन्शन्स वी डोंट पे we will be in more trouble than what it is and one more important factor port act and to get nationalization of rivers nationalization of river acher udo hoit thingsan the where the water reaches it is the flow of the water sea water reaches is area under your river nationalization where we have no powers to ing ullekh zali assembly discussion zale speaker sir discussion zala ki that we will ask powers give it to captain of ports आणि काय ना काय power नाही हे बेस्ट आहे तू हे पड कित घेतलो हा ते just करून जाय करप no powers even now the port actaचेर पासून same powers दिलो आहे sweeping powers
band, and if you want to repair the band, you will have to take their permission. हेज्या मुखार आणि तुगे पर खाजन आहाय ती आणि पर तुगे आता हांवें नाका चीफ मिनिस्टर. इट्स नॉट सो सिंपल. It's not so simple. It is in the act. It is central actache. You cannot overlap your act. So this will be the problem in future. Anyway, we want an assurance, one, that you will take steps to protect right to the center that these are the situations, and that you will get an assurance from the center that it will be protected. Second, as far as the bonds are concerned, you will identify the bonds which require priority as far as those who are controlled. Third, जे कोण आतां एसोसिएशन आहाय तेंगे सगळे ऑडिट जातले, सगळे चेक जातले आनी तांकां आनी फ्रॉड करून दिवपा नाय. कित्याक जाण तूं हे बांद पड एक बांद पड फ्रॉड जायन वयतलो तो रिपेर करून जावपा ना. सो ते ऑल दीस 3 स्टेप्स विच आय. आणि काल ताणें सांगलां आमच्या मडकयकारान हांगा पयलीं मोठ्या प्रमाणात शेतवड आसताली. लोक गोंयच्यान थंय रोवपाक वताले, संबंद गोंयचे लोक. आज तें बंद जालां. ह्यो सुविस्कृती आसा, उदा भितर घेता तो पर्यंत बरें आसा, पूण हाजो इन कोर्स ऑफ इयर्स म्हणटा तशें इफेक्ट कितें जातलो हें आमी पळोवपाची आतां गरज आसा. तो जरी म्हटलो इंडियन वॉटरवेज आमकां पावर ना, पूण ते करून घेवं येता जाय जाल्यार. एक्ट इज समथींग आनी पावर आतां सुद्दां हो एक्ट जो आतां फॉरेस्ट एक्ट केल्लो तो UPA गव्हर्मेंट आसतना केल्लो. तुमी पळोवना तें 2006 कितें तातूंत चेंजीसूय जाय, एमेंड करपाक जाय जाल्यार करपाक जाता न्ही. एमेंडमेंट हो प्रत्येक एक्टांत पॉसिबल आनी त्या खातीर तें आमकां कशें टुरिजम एक्टिविटीज आमच्यो वाडूंक शकता. ऑल अलोंग द कोस्टल जर आमी कितें करत जाल्यार टुरिजम एक्टिविटीज भरपूर जावंक शकता. ह्यो सगळे सारासार विचार करून आमी वॉट इज द बेस्ट फॉर गोवा हें पळोवचें पडटलें आनी त्या खातीर हो प्रश्न. एंटी सी इरोजन म्हटल्यार पळय बांदाचो इश्यू चलतालो. रेजिनाल्ड बाब म्हणलो एंटी सी इरोजन वॉल्स आनी सी इरोजन जाता. आतां हेज्या संदर्भान आमी ऑलरेडी WRD मिनिस्टराक लास्ट जेन्ना एक तुफान जालें, वादळ जालें आनी WRD मिनिस्टराक हांवें सांगून तेंचो प्रिंसिपल इंजिनियर, चीफ इंजिनियर सगळ्यांक थंयसर ऑन सायट येयले. कोको बीच नेरूल एरियेन. आदी नेरूल कोको बीच म्हणना फुडें इट इज ऑन द वर्ल्ड मॅप आनी कोको बीचार लोक मुद्दम बोट रायड्स आनी सगळे बनाना रायड्स करपाक कोको बीचार येताले. आनी कोको बीच यू कूड वॉक एट द डिस्टन्स ऑफ 50 मिटर्स, मागीर तुका उदक मेळटालें. सो इट वॉज अ बीग स्ट्रेच ऑफ अ बीच, वास्ट विड्थ बरी आसली बिचाक आनी स्ट्रेचूय बरो आसलो. आयज कोको बीचाची जर हालत पळयत जाल्यार बिकॉज ऑफ द सॉयल इरोजन कोको बीच जस्ट 10 मिटर्स आतां 5 मिटर्स उदक पावता. आनी जेन्ना वादळ जाता जेन्ना तुफान जाता पळय तेन्ना तें उदक क्रॉसीस इंटू द फिल्ड्स. आयज ते शेतकऱ्यांक सगळ्यांक भंय पडलेलो आसा. आनी आमी लास्ट म्हाका दिसता 1 वर्स लास्ट मे जून असो जेन्ना तुफान जालें तेन्ना उदक क्रॉस ओवर जावन शेतांनी भितर उदक पावलें. प्रत्येक शेतकाऱ्यान थंयसर आपलो एक एंग्जायटी व्यक्त केली आनी आमी मिनिस्टराचे नदरेक हाडले. फ्रॉम द सायट आय कॉल्ड द मिनिस्टर, WRD मिनिस्टर, सगळे तेजे ऑफिसर्स थंयसर येयले आनी दे नोटिस्ड इट. तेंच्यांनी हो मॅटर दे टूक अप द मॅटर टू द सेंट्रल वॉटर अँड पॉवर रिसर्च ऑर्गनायझेशन CWPRS ह्या ऑर्गनायझेशन सेंट्रली ऑर्गनायझेशन आहे आनी त्या ऑर्गनायझेशन स्टडी करून तेंच्यांनी आपलो से धाडलो की इमिजिएटली जाता तितले बेगीन हे बांदून घेवपाक जाय म्हणून. आनी म्हाका दिसता हेजेर एस्टिमेटूय रेडी जाल्लो आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन हो एस्टिमेट बेगीन टेंडर करून बिफोर नेक्स्ट रेन्स समथींग हॅज टू बी डन. नाल्यार हे जे उदक आसा पळय तेच्या फाटल्यान सगळीं शेतां आसा आनी नेरूल 2 क्रॉप्स काडटा. पयलीं पॅडी काडटा आनी तेच्या नंतर मागीर अळसाणो आनी बाकीचे भाजयेचें पीक काडटा. आतां हे उदक जर क्रॉस ओवर जावन जर बीच नश्ट जालो आनी ह्या बिचाचें उदक जर फाटल्यान पावलें जाल्यार बोटीक आमकां थंय फाटल्यान रोड आसा पळय ह्या रोडा कडल्यान नियरली 500-600 मिटर्स भितर उदक सरतलें आनी 500-600 मिटर फाटल्यान आमकां बोटींग व्हरची पडटली. म्हणजे बोट रायड्स एक्चुअली वील स्टार्ट 500-600 मिटर्स बियॉन्ड. आतां हें करपाक जाय. आतांची सद्याची परिस्थिती थंय अशी आसा की बीच थंयसर नामशेष उरलेलो आसा आनी जे नाल्लाज आसा आनी थंयसर आमी ब्रीज बांदलेले आसा आमच्या नुस्तेकारांक वचून थंयसर बोटीचें उदक हाडपाक नुस्तें हाडपाक. हे नाल्लान भितर सगळें आतां उदक भितर सरता आनी सगळी खारोण प्रत्येक शेतकाऱ्याक आतां आयज जाणवता. हे सुद्दां लास्ट आमी ऑफिसरांक व्हरून ते दाखयलेले आसा. ताका लागून हांव मागता की लास्ट तुमी एस्टिमेट केल्लो आसा ऑनरेबल मिनिस्टर, हेजेर इमिजिएटली जाता तितले बेगीन हेजेर उपाय योजना तुमी करच्यो. तशेंच अंडर सॉयल कन्जर्वेशनाचे अंडर
आमी एक 3 मानसो बांदपाक घेतल्या तितूनय म्हाका दिसता खंय तरी CRZचो इन्वॉल्वमेंट आता न्यू CRZचे ते लागता मानसो कंप्लीट मोडोन थंयसर कांयच ना एंटायर पिल्यान शेतां बुडोन उरता तेन्ना ही शेतांचे बेगीन जाता तितले बेगीन थंयसर उपाय योजना करपाची गरज आसा तशेंच काही वर्सां पयलीं अरावंड 40 lakhs सँक्शन जालेले आनी आत्तां रजनल बाब म्हणटा ताका कोण सांगलें की कुल्ल्यो बांद फोडटा काय म्हणून एक्चुअली कितें जालें हे 40 lakhs गव्हर्मेंटा कडल्यान घेतले आनी थंयसर कोण कॉन्ट्रॅक्टरान फक्त माती डंप केली ऑल अलॉंग द बांद फक्त माती डंप करीत करीत तेणी ते 40 lakhs आपूण घेतले कॉन्ट्रॅक्टरान एक्चुअल टेक्निकली जर ते काम करूं वचत जाल्यार ते कुल्ली खंय ह्या एरियन ह्या वन सायड ऑफ द बांद पकरता आनी फ्रॉम द अदर सायड ऑफ द बांद कुल्ली भायर सरता आनी तो बांद फोडटा ते मदीं ताका सिमेंट वॉल नाल्यार प्लास्टीक अशी कितें घालपाची एक प्रक्रिया आसा म्हाका दिसता ते मदीं थंय घालून तो बांद तो सेफ उरता म्हणजे ती उदक क्रॉस जायना एका वाटेचें उदक दुसऱ्या वाटेन क्रॉस जायना हेजेर काम करपाची गरज आसा तर नेरूल सिकेरे सायडीन कंप्लीट फ्रॉम सिकेरे जो क्रीक लागता नेरूल जो क्रीक लागता दर्या लागता तो दर्याची शेतां सगळी पिड्यार जाल्ली आसा नेरूल सगळी दर्या वाटेन शेतां सगळी पिड्यार जाल्ली आसा तशेंच आमचे सी रोजनाक लागून रेज मागूस कंप्लीट अलॉंग द फोर्ट रेज मागूस फोर्ट ही सायडूय कंप्लीट धडा सगळी पिड्यार जाल्ली आसा आनी पिलेन एरिया हॅव सबमर्ज्ड समटायम्स सबमर्जीस अंडर द वॉटर कंप्लीट शेतावळ सगळी पिड्यार जाल्ली आसा ताका लागून मागता जेन्ना हो इशू रेज केला तेन्ना ही सगळी इमिजिएटली हेजेर इन्स्पेक्शन जाल्ली आसा वेळोवेळ इन्स्पेक्शन जाल्या पण अजून कॉन्क्रीट काम अशें थंयसर जावंक ना ताका लागून एक काम एस्टिमेटूय जाल्लो आसा सेंट्रल ऑर्गनायझेशनान थंयसर येवन पळयल्लेलें आसा इन्स्पेक्ट केल्ल्या सायड ताका लागून हांव मागता की जाता तितले बेगीन हें काम करचें म्हणून हां पण काम जावपाक जाय नाल्यार शेतां जी आमी म्हणटा पळय स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा पळय आत्मनिर्भर गोंय ते संकल्पना कंप्लीट जायना अनलेस आनी ह्या वर्सा कितें जालां सगळे शेतकार फुडें सरल्या शेतां करपाक Anybody reply? बोले बरे कोण आहे माझं सिल्वेर स्पीकर सर तू मधी बाहेर गेलो मरे तू म्हणटा उदो बाहेर गेलो उलयतो तिथं बाय उलय नाव आसा म्हण तुजें बस स्पीकर सर माझ्या सांतांद्रे मतदारसंघात खूब एरिया काजन लँड आसात शेतकार आसात आगासाई मेरकोरी नेवरा अजोसी दोंगरी जावं कारांबोली ते सायडीन आनीक शेतकार जे आमच्या शेतां रोवताले कितलींशीं वर्सां हें बांद मोडोन सगळें उदक भितर येयलेलें आसात आख्खें दिसता सगळ्यांनी पळयलां आनी जायते आमचे मँग्रुव्स जालेले आसात आख्ख्या शेतांनी मँग्रुव्स भरलेले आसात व्हडलीं व्हडलीं मालगी येयलेलीं आसात आनी जायते सगळे आमच्या शेतकारांक जे शेत रोवपाक वयता तांकां शेतान वचपाक मेळना मालग्यांक सगळे भिरांत पडलेली आसा मालग्यांची आनी ते खातीर आमी जायते फावट सर्वे केली आनी जायते मिटिंगे केले रेव्हेन्यू मिनिस्टराचे बरोबर WRDच्या मिनिस्टरा बरोबर एग्रीकल्चर मिनिस्टर तेच ट्रायबल मिनिस्टर तेंच्याय बरोबर आमी मिटींग केल्ली एक व्हडलोसो बांद बांदपाचो आसा आमकां आगासायसान मडकय बाणास्तारी ओल्ड गोवा ही न्हंय आसा रिवर आसा त्या वाटेन बार्जे वयतात बार्जे वचोन हो सगळो व्हडलो रिटेनिंग वॉल आसली बांद आसले ते मोडोन सगळे भितर येयलेले आसा आनी उदक सगळें भितर पावलेलें आसा जे मानशे मारतात आनीक शेतकारांकूय त्रास जालेले आसात सगळीं माणसो मोडटात आनी शेतां रोवपाक मेळनात त्या कारणाक लागून म्हजो एक डिमांड आसा जे एग्रीकल्चर मिनिस्टरान आमी लेटर दिवन सर्वे करून एस्टिमेट केल्लो आसा व्हडलो एक एस्टिमेट जाल्लो आसा 56 crores सुमार आयज क्वेश्चन आसलें म्हाका 56 crores एक एस्टिमेट केल्लो आसा फ्रॉम आजोसी दोंगरी आमचे कारांबोली एक बांद बांदपाचो 56 crores एस्टिमेट केल्लो सॉयल डिपार्टमेंटान ना एक बांद न्हू पोन्ना ओफला कावजो दोंगजो नागोंजो केडो कोलवाले कांतोर हो बांद आसा व्हडलो अरावंड आसतले 10 kilometers सुमार
मे बी 10 kilometers above व्हडलो बांद तो स्पीकर सर हो एक आमचो डिमांड आसा सगल्यांचो आजोसी मांदूर डोंगरी नेवरा आगासाई कारांबोली आमी जायते मिटिंगे केले तुमकडे अरे लोकांक सरकारांक शेतां रोवपाक आमी आमचो सरकार बांदतलो हातून दुबाव ना खंयचेय जाल्यार पयशे हाडून आमचो सरकार जो बीजेपी सरकार आसा तो बांदून आमकां लोकांक दितलो हातून दुबाव ना आनी म्हाका खात्री आसा जे आमचे मिनिस्टर आसात एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसात बरें काम करतात ते सॉयल कन्जर्वेशन आमचे WRDचे मिनिस्टर आसात तेणे आमचे जायते एस्टिमेट केल्ले बांदलेले आसात आमी ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन मिटिंगे केले इफ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन पयशे दिवपाक जायना जाल्यार ट्रायबल मिनिस्टर तरी दिवन आमचें काम करचें म्हण तेणी मिटिंगे केलेले आसात पूण म्हाका खात्री आसा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट बांदतले हातून दुबाव ना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान रेव्हेन्यू मिनिस्टरा कडेन आमी मिटींग केले रेव्हेन्यू मिनिस्टर इन ऑल 4 डिपार्टमेंट्स 3 डिपार्टमेंट्स येता पूण इवन ट्रायबल मिनिस्टराचे म्हजो एक स्पेशल डिमांड आसा गव्हर्मेंटाक ऑल डिपार्टमेंटाक चीफ मिनिस्टराक हितून तुवें लोक घालचे आनी हो व्हडलो बांद आमकां तुवें बांदून दिवचो जर तर तुवें बांद बांदले जाल्यार आमकां शेतकारांक शेतां रोवपाक मेवतली आनी म्हाका खात्री आसा हे बांद बांदून आमचे सरकार आमकां दितले म्हण थँक्यू स्पीकर सर सर हे पळय कॉलिंग अटेन्शन घायलां सॉरी हे पळय रेजोल्युशन घायल्लें आहा ते कॉलिंग अटेन्शन पळय घायल्लें आहा हेका आमचे दिगंबर कामत आनीक आमचो रोहन गांवडे न्हू हे सारके सॉरी धावळीकर बरें घायलां हें एक सारकें गरजेचें आनी हितून 3 मिनिस्टर लागता एक म्हणटा तो आमचो एग्रीकल्चर एक म्हणटा तो आमचो WRD वॉटर रिसोर्स आनी एक बाय रेव्हेन्यू फायनान्स म्हणटा होल एंड सोल न्हू फायनान्स आनी होल एंड सोल तशें मिनिस्टर आतां सिल्जरान सांगिल्ले प्रमाणे मागीर कालिकानू 56 करोड थिंगेल जाल्यार बाजेट कितू करोड करपाक तें म्हाका हांव चिंतू पडना पूण चड गरजे वचपा म्हणटा जे शेतकार पळय आहा तेंचे पळय तेंगेले थोडे बारीक बारीक बांद पळय आहा ते बांद सगळे गेले हांडू म्हणटा हांडवां ती सगळीं मोडून गेल्लीं आहा आनी तेका लागून ते टेनंट्स आहाय तेगे पळय आहा ते त्रासां पडले आहा शेत बी रोवपा जायना हे इमिडियटली घेवपा जाय हेका व्हडले पयशे पडना तुका हांवें म्हाका दिसता कितल्यो एस्टिमेट धाडल्यो आहा WRD धाडल्या तुका धाडल्यो आहा हे एक कोळे एक 10 लाख 20 लाख 15 लाख हे असल्यो वस्तू पळय आहाय तर ताबडतोब करपाच्यो कित्याक ते शेत रोवपाक जाय भोव करून आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीत खूब कडेन जाल्लें आहाय दुसरी व्हडली वस्त पळय म्हणटा आतां चयतालो हिंगा हें सॉयल कन्जर्वेशन डिविजन पळय आसा सॉयलाचें तें तुका लागता WRD एग्रीकल्चर लागता आमची बाणावले एड पळयले ते बेनावली एड फातराडे कावेलोसी कोलवा ती माती देंवन वयर पावला सो थिंग कितें तरी तुवें बेगीन ताबडतोब हें हांव तुका इन्स्पेक्शन व्हरपा येवपा थिंगा चड गरजेची कित्याक फाटल्या दिसान खबर आसता तुका इतलो लोक येयल्लो आहलो पयर फेब्रुवारी म्हयन्याक आनीक फेब्रुवारी म्हयन्याक लोक येयल्लो आहलो कडेन थिंगा जायते चड येळी गेल्लो लोक ताबडतोब ती सँड पळय जी आशिल्ली ती सकला वचून उदक वयर येयलें आनी लोक कितलो भिजलो हें एक सिरियस आहा काम हिंगा एक थोडेशे करोड तुमी पयशे मोडून हें जाय घालपाचें तिसरें म्हणल्यार WRD सांगूं सोदता जी रिवर्सल पळय आहा तें एक बरें काम केलां आतां सद्याक आतां रिवर्सल पळय आहा ती आतां तूं हॉस्पिटल थोडें हें करून केलां तें पूण एक प्रॉब्लेम कितें आहा थिंगा
ते दोन्ही आटीन रिवर्स जालां पळय आहा त्या बांदाचेर मँग्रोव्ज म्हूण रोयल्ले मँग्रोव्ज अरे मँग्रोव्ज पण रोयल्ले आहा म्हज्या भुरगेपणांत ते व्हडले आसले ते आनी ती दोड ते बांद आसले पळय रिवराचे ते दोनी बांद स्ट्रॉंग आशिल्ले आमी तेन्ना ल्हान आसतना कितें करता हांव न्हंयकोडे नुस्त्या धरून वचपी आनी ते पळय मँग्रोव्ज आहा तेजे सकलाक म्हणून काळो जावं शेवटे बिवटे आमी धरपी पण आतां तरी तूं रिवरा वचोंक जाय गेलो जायत ते मँग्रोव्ज एसतन तेश पावल्या तेजी मुळां पळय वयर सरोन बांद फुटोन लोकांगेर शेतां पावल्या कितली शेत काबार जाल्या हे पळय फॉरेस्ट एक्ट आहा त्या एक्टाचेर कितें म्हणटा मँग्रोव्ज उडोवपाक जायना कातरपाक जायना हेजेर तुमी सेंट्रलाक सांगून कितें तरी करचें पडटलें कित्याक आज कितलीं शेतां गोंयांत मँग्रोव्ज शेतां वचोन शेत रोवपाक मेळना तुमी सगळ्यान दोळ्यान पयलें आसतलें ही एक सारकी इम्पॉर्टंट वस्त कित्याक ते मँग्रोव्ज जेन्ना व्हडले जाले की ना तेंचे ते मूळ आहा पळय ते सगळे बांद फोडून उडयता आनी रिवर पळय आहा रिवर साल पळय आहा ती दोनी आडीन तेमचे बांद काबार जाल्ले आहा ते दोनी आडीन ते बांद ते कितेंय करून त्या जाग्यार घालपाक जाय नाजाल्यार कितें जातलें देवान केन्ना कितें जातलें ससरांत हांव सांगपाक जायना एक कितें आसता दोयर पळय म्हणटा तो 3 वांटे संवसार एक वांटो दोयरो उदक कितलें घेता आनी उदक कितलें दिता पूण एक प्रॉब्लेम कितें जालें आहा जी पळय रिवर आहा ती आतां तुवें आतां वचपी जाता तेजेर हांव जाणा ती कॅप्टन ऑफ पोर्ट कितें कॉमेस केलां वचपिपाक जर तर ती ड्रेजींग तरी जाली जाल्यार उदक ऑटोमॅटीक वयतलें आनी समज तर ड्रेजींग जायना ती तशी वली उदक सुबी जाल्यार मागीर तें उदक पोतून येता गांवां येता आतां सांगलें तुका हांवें दोयर म्हणटा 3 वांटे संवसार एक वांटो दोयऱ्या उदक खूब आहा दोयर उदक जायत वता जायत दिता तुका सो उदक वचपाक आमी रस्तो करपाक जाय सो हांव मागतां जे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी बेळावली कॉन्स्टिट्युएन्सींत खुबशे ह्या लोकांगेले शेत रोवपाचे बांद धाकटेशे बांद बी पळय आहा ते पळय हांडू मोडली आहा ती सगळी ताबडतोब तुमी म्हाका करून दिवची त्याच भाशेन रिवरूय दोनी दोळो सारक्योच्यो आनी आमचो दोयर पळय आहा तो दोयरो जे सगळे पळय ही सॉयल हेजेर हांव मागतां तुमी येवन इन्स्पेक्शन करून तुमी आमगेलें काम करून दिवचें देव बरें करूं रिप्लाय ना सेम स्पीकर सर जशें आमच्या सगळ्याक सदस्यान म्हणले ते प्रमाणे की हे 3 डिपार्टमेंटां लागता म्हणून आमचे सीएम रिप्लाय करता सीएम बाकीचे म्हणून रिप्लाय करतो मागीर पूण मुद्दम तुमकां नदरेक हाडून दिवंक सोदता की आतां सिल्वेरान एक हें केल्लें की खऱ्या अर्थान एकच मिनीट जे तेमी म्हणटा तें सारकें की आमी तेंचे जे सगळे बांद आसात तेंचे आमी ऑलरेडी एस्टिमेट 55.61 तेजे आमी हें केल्लें आसा टॅक्निकल सँक्शना खातीर TSA खातीर WID कडेन आसा तशेंच बाकीचे खुबशे डिपार्टमेंट 17 तुमचे रिप्लायचेर तुमचे कडेन आसतले वेगवेगळे बंदाराची कामां आमी घेतली आसात आनी घेवपाचे आसात ती कितें तुमकां दाखयल्ले आसात हय दुसरी आमकां तुमकां मुद्दम तुमी रिप्लाय जर पळयत जाल्यार मुद्दम पळयात बाकी सीएम म्हणून तूं सांगतलेच पूण आमी राष्ट्रीय कृषी विकास योजनाच्या अंतर्गत 42 बंदाराचे आमी ऑलरेडी एस्टिमेट सगळे केल्ले आसात 283 crore हेजे कॉस्ट जाता हे सुद्दां पयशे आमी त्या स्किमी अंडरय मागिल्ले आसात जेणे करून आमकां येवपाचे आसात जर फास्ट काम करूं मेळटली सोय पर किलोमीटर कितलो पडलो 5 कोटी 5.6 करोड बरोबर न्हय आतां तुमचे आन्सर असो म्हाका 1000 किलोमीटर बांद असो म्हणून 1000 किलोमिटरान तुमकां पयशे कितले लागतले कशें करतले तुमी तूं एक करतलो आमचें रेजोल्युशन कितें आसा गोवा गव्हर्मेंटान बांद बांदपाक चालू करचें
आणि जे मेंटेन करता ते करू. तांकां तुम्ही फायनान्शियल कितें आसा ते रिप्लाय help करा. पळयात, रिप्लाय पळयात, त्याचे 42 बांद घेवपाचे आसा आमी, ताचेर पळयात. नाही 42 बांद ना, परत सांगता मातशें तुमचेच उत्तर आसा म्हजे कडेन दुसरें. काश्टाले जाय जाल्यार काडून दाखयता. 42 सबंद गोंयचे बांद म्हणले. तुवें बाणस्तारी ताका विचार, बाणस्तारी कितें सध्या जालें तें. घेतला ते सांगता तुमकां, आनीक आसात सध्या. पुणें कितें जालें तें दाखय, मडकय कितें जालें तें दाखयत तुमकां सबंद नेवरा गेलां. परत ह्या सायडीन तुमच्या सांखळे कितें जालां, आमोण्या बी सेम थींग, खांडोळा कितें जालां सेम थींग न्हय. सगळे बंद गेल्या. कित्याक गेल्या? मेंटेनन्स ना, त्या खातीर गेल्या. आतां हें जर कितें तरी करतलो, तुमी कितें तरी उपाय काडपाक जाय. तें एकदम जावचें ना, स्वप्न न्हय तें, एकदम जावचें ना. तें इल्लें इल्लें करूनच करचें पडटलें. आनी तें कशें करप हेचेर उपाय योजना करची पडटली. आनी तें आतां चालू केली जाल्यार आनी 10 वर्सांनी 15 वर्सांनी जातलें. स्पीकर सर, आमी कोस्टल स्टेट असल्या कारणान आमच्यो न्हंयो बी सगळ्यो भितर भितर सगळ्याक आसा. सगळी कडेन जशी भरती आनी सुकती येता, आमच्या बाकीच्या न्हंयनी बी भरती आनी सुकती आसा. आनी ताजोच परिणाम जो आसा, म्हणजे खारें उदक हांवें ऑलमोस्ट पयर सांगलें पळय, सॅलॅनिटीचो तेणी रायटली सांगलें, अप टू पयलीं कोठंबी पर्यंत पावतालें, आतां तें गांजा पर्यंत पावपाक लागलें. तेज्या पयलीं तें गांजा पर्यंत नासलें. कारण म्हाका खबर आसा, म्हाज्या भुरगेपणांत कोठंबीत थोडेशें एक 2 म्हयन्याक खारें उदीक जातालें, एप्रील मेकूच. आतां तें अप टू गांजेच्या आमच्या बंधाऱ्याच्या पर्यंत पावपाक लागला. आतां सेम म्हणजे तेजोच होय परिणाम आसा. हांवें पळयलां की 2-2 लाख स्क्वेअर मिटर जागा ही मँग्रुव्ज जाल्ली आसा. सगळी कडेन उदीक खारें भितर एकदां येयलें काय ती मँग्रुव्ज जाता. हांव तितूर वचना, बट एक गजाल खरी आसा, गेली कितलींशींच वर्सां हे बांद पयलीं आमचेच सगळे जाणटेले सगळे शेतकरी जे आसा ते स्वता बांदताले. म्हळ्यार कालांतरान स्पीकर सर, म्हणजे आमी शेतां सोडल्या कारणान हे इल्ले इल्ले शेतकरी ना जाले. आनी आतां रोहनान म्हटल्या त्या प्रमाणे आतां सगळे जाण परत आमी एकदां सगळे 22 वर्सां पासून 80 वर्सां पर्यंत शेतकरी जावपाक लागले. ती 1-2 गजाल हांव सांगता की आतां पर्यंत सरकारान फाटल्या जवळपास 4-5 वर्सांक 64 कोटी रुपया मोडले बांद बांदपाकूच. तालुका वायज हांवें म्हाजें उत्तर दिलां तितूर दिलां. म्हणजे म्हाज्या बिचोले तालुक्यानूय 22 कोटी रुपया मोडल्या, तिसवाडी तालुक्यान 17 कोटी रुपया मोडल्या. म्हाका खबर आहा, आमोणेचो बांद हांवेनूच बांदून घेतलेले, बट ते परतूय मोडटा. तें सांगता, म्हणजे परतूय बी ते बांद. ऑल अलोंग द कोस्टल. आनी कारण पावसान हें उदक इतकें मोटें आसता, कारण ते बांद क्रॉस करून परत उदीक येता आनी पावस जाल्या उपरांत ते परत मोडटा. त्या खातीर तुमी तो कोस्टल रोड एक प्रकार सांगलो पळय न्ही, ताजोय खंय तरी विचार करपाक जाय, जेणे करून ताजो एक विचार करपाक कांय हरकत ना. तिसरी गजाल एक 2-3 म्हणजे रोहन आनी आमचो रेजिनाल्ड बाब उलयलो, तितूर आमकां प्रायोरिटायज करचें पडटलें. बाबून सांगला ती गजाल बरोबर. आमी 283 कोटी खातीर म्हणजे राष्ट्रीय कृषी विकास योजना सॉयल कन्झर्वेशन डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत आमचो ऑलरेडी म्हणजे फाटल्या 8-10 दिसां मेळून आमी मिटींग घेतली आनी आमचो प्रपोजल म्हणजे तुमी सगळ्यांनी जी एसोसिएशन आसा, जी एसोसिएशन डिफंक जाल्या, कांयच ना, ओके, तांच्या बाबतींत विचार करचो पडटलो. तिसरो एडमिनिस्ट्रेटर घालचो पडटलो. मागीर तांकां एसोसिएशन आसा, एसोसिएशन ना आनी एडमिनिस्ट्रेटर भितरलें ऑप्शन खंयचें करप आनी खंयचें ना हें ठरोवचें पडटलें. आनी तें ठरयता आसतना त्या बांदाची रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करची पडटली. जेका कोणाक ऑप्शन जरी दिता आसत जाल्यार दॅट इज रिस्पॉन्सिबिलिटी. त्या खातीर कोणूय येयलो, उदीक सोडलें, परत भरलें आनी परत तें आपूण नुस्तें खाल्लें आनी गेलो जावचें ना. हांव सांगता, आतां पर्यंत हें चलत येयलां. बट एक गजाल हांव निश्चित ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस हांव सांगता की हाज्या खातीर म्हाका चिंता आसा. कारण कितलीशी म्हणजे कितलीशीच हेक्टर जमीन, जी जमीन आत्तां जर आमी वाचून दवरली नासत जाल्यार फुडल्या कितल्याशाच वर्सांनी, म्हटलें तशें एकदां खारें उदीक जर येवन गेलें जाल्यार ती जमीन एकदां स्पॉयल जाता. तुमी म्हटलें तशें 11 वर्सांनी एकदां ती भितर घेता. ते सगळ्यो गजाली. बट हाजो कन्सर्न सगळ्यांक घेवन स्पीकर सर एकदां हेजो एक रिपोर्ट तयार करून जाता तितके बेगीन हांव मिटिंगूय घेता हेजी आनी हाजेर एक डिसिजन्स. कारण 3 डिपार्टमेंटां तुमी इनवॉल्व आसा, WRD आसा, एग्रीकल्चर आसा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसा. पण निश्चितच हेजेर फायनल जे आसा पळय न्हू, सँड एक्स्ट्रॅक्शनचो एक विशय आसा. त्या ती सँड एक्स्ट्रॅक्शन आत्तां कायद्यान बॅन आसा बरेच कडेन.
बट एक गजाल हांव निश्चितच सांगता, जे ट्रेडिशनली सँड एक्सट्रॅक्ट करताले तांकां खंय तरी काडून दिवप हें ओके आसलेलें, बट पंप लावन सँड एक्सट्रॅक्शन स्पीकर सर बंद केलां. आमी सांगलां चलचें ना, कारण तेकाय लागून ज्यो आसा पळय न्ही, बंद न्ही, न्हंयच्यो धडोच कोसळूंक लागल्या कंप्लिटली. सगळ्यो धडो ज्यो आसा ह्यो कोसळून वचपाक लागल्या. त्या खातीर ज्या ज्या जाग्यार प्रायोरिटी दिवपाक जाय त्या त्या जाग्यार प्रायोरिटी दिवन आमी निश्चितच एक वेवस्थीत रित्या स्पीकर सर हाजी फुडले फावटी म्हणजे एक फुडल्या 15-20 दिसाच्या भितर एक मिटींग घेवन हाजी डिसायड करून जेका जेका प्रायोरिटी दिवपाची तांकां दिवन ताजेर एक प्रोटोकॉल जो आसा तो ठरयलो वयतलो. स्पीकर सर, ऑनरेबल सीएमाचे विचार बरे आसा, बट वी नीड टू वॉक द टॉक. आतां एक फायल म्हजी एकोडी मानशेची 1.5 वर्स जाले बाब फिलीप नेरी घेवन बसला. कॅपिटल वर्क्साच्या अंडर येता, अत्यंत इम्पॉर्टंट, कित्याक सगळी खारसाण भितर येता. ती नवी शेतकरी पिढी थंय तयार जावंक सोदता आमची पेनाजी फ्रांकान. विचारल्यार तो म्हणटा पयशे ना म्हणून. एस्टिमेट फुडें वचपाक मेळना, एक्सपेंडिचर मेळना, पयशे ना, हो WID मिनिस्टर सांगता. दुसरें स्पीकर सर, एग्रीकल्चर मिनिस्टर, ताका विचारलें कंपेन्सेशन कितलें दितलो, तो 2,500 ते 5,000 हाजे वयर दिवंक शकना म्हणटा अंडर शेतकरी आधार निधी. शेतकरीक ते 2,500-5,000 कित्याक, ताजेर सीएम कितें करतलो? 2 जाले. तिसरें स्पीकर सर, व्हेरी फोकस्ड पॉयंटेड क्वेश्चन टू रेव्हेन्यू मिनिस्टर. हांवें ती 2 विशय सांगल्या. सेरुला शेतकरी कमिटी जाची कमिटीच ना आनी इलिगॅलिटीज करता आन आर ड्यू टू पे कंपेन्सेशन वीच दे प्रॉमिस्ड बट वीच दे आर नॉट पेईंग, ताजेर तूं कितें करतली? सांपॉल कातोर वे ऑलरेडी द ऑक्शन डेट इज ओवर, 15 डिसेंबरा मागीर ते अजून काडटात. सरकाराकूय बेनिफीट ना, टेनंट एसोसिएशनाकूय बेनिफीट ना, ताजेर तूं कितें करतली? आय वॉन्ट व्हेरी फिक्स्ड एश्युरन्सीस ऑन दीस 2 स्पीकर्स, कित्याक स्पीकर सर हांची शेतां वाट लागल्या, हांकां कंपेन्सेशन पे करचें पडटलें आनी ही जबाबदारी मामलेदार तर्फे मिनिस्टरान म्हाका दिसता मिटींग नेक्स्ट 8 दिसान मागोवन ही मिटींग घेवन टेनंट एसोसिएशन तर्फे, हांगा फायनान्शियल इम्प्लिकेशन तांकां ना, फायनान्शियल इम्प्लिकेशन टेनंट एसोसिएशनाक आसा, हू हॅज एग्रीड टू पे दॅट मनी. Your office is required to ensure that they are paid the money within 8 days. And secondly, committee, honorable minister and under Mamlatdar direct administration also patalo. Na jala speaker sir, this will be a recurring exercise. Third speaker sir, highway so issues asa intervention magta to ensure that corrections are done immediately. And त्या contractorak parat compensation pay करपाक लाय शेतकऱ्यांक who have been affected because of irregular works of the highway on the Girim belt. I've listened to what Honorable MLA Rohan County has said, and I give him the assurance that in 10 days I will get back to you on this. Not get back. Okay, I will get it done. You have no financial implications. Understood, The yes. tenant association has agreed, but it's a temporary association. give me- You have to make them pay, and association you have to take in your hand. Serula Shetkari. So I think if I make an assurance to you on the floor of the house that I need 10 days, and I will have to do it in 10 days. So I'm okay. 10 days is good, but please get it done, including both these committees. No, it's a temporary committee which she needs to take. Yeah. Okay. Correct. So 10 days. 10 days. Thank you. जोशुआ, ताका पैसे दिन सांग. करता Because WID minister मातशें ते एकोडी मानशेची एश्युरन्स दिवनी. एकोडी मानशे कडेन प्रोटेक्शन वॉल सांग, मातसो सांग, एश्युरन्स दी. बसून न्ही, ऑनरेबल सीमाचे कळ्ळें म्हाका. जालें हांव करता. थँक्यू. चल. कितें तूं भायर गेल्लो? जालें जोशुआ कॉल केले तेणे आतां. Speaker sir, I beg to call the attention of the Honorable Chief Minister to the following matter of urgent public importance. Fear and anxiety in the minds of the people regarding open water bodies like small lakes and ponds. The death of 2 kids from Mapsa due to the drowning recently has brought this matter to fore, the steps the government intends to take to prevent such accidents. Speaker sir, Kal Vella Kanka ya Bagan, just around on the outskirts of the city of Mapsa, 2 small children lost their lives, one of age 10 and one of age 5. They had gone for tuitions. Tuitionsak वयता म्हणून भायर सरलेले घरांतसून, पूण ते ट्युशनाक पावूंक ना. As per the police report and as per the discussions with the PI,
they went to the neighboring pond in the village there are lotuses that bloom. So maybe they went to pick up those lotuses, and I believe they fell into the pond, and one tried to save the other, and both of them drowned. Parents need to be more responsible when they are sending their children out, especially young children. Laan bhurग्यांक तुम्ही जर घरांतले भायर धाडटा, they should either drop them and pick them up from the tuitions or send somebody with them to ensure that they go to that place. It can happen to anybody, anywhere. Private tuitions also, who take these tuition classes, they should provide attendance. Also, if the particular student doesn't come for the tuitions without informing, the tuition teacher or the person who is taking the tuition should inform the parents that ती भुरगीं येवंक ना म्हणून. कित्याक ती आवय बापय भुरग्याचे I believe they were searching for the children, and when they went to the tuition teacher, they found out that the children never came for tuitions. At the same time, these ponds that belong to private properties, private individuals, or ponds that are in private properties, there has to be some kind of strict instructions that need to be given to these people. नाल्यार थंय म्हणून खूब जाण खूब लोक वयता थंय पासोयक नाल्यार बसपा खातीर for sunset or various other reasons, and such kind of incidents can happen anytime. I would like the Honorable Chief Minister to look into this matter, and my question to him is what necessary steps the state can take to ensure that all these ponds or lakes have some kind of safety measures or some precautions in terms of barricades or fences or gates. Khub devasthanani, they have these kind of ponds which are used for Visarjan. So विसर्जना टायमार ती थंय यूज करतात, पूण जेन्ना throughout the year these lakes and ponds remain vacant, so there have to be some kind of security features or security systems that are provided to ensure that such kind of things don't happen. I pray to the Almighty to grant eternal rest to the departed souls of the two children, and it is my humble request to all the members of the House to join me in a condolence to the parents of the two children. The incident was reported to the station fire office. In charge of the fire station Mapsa telephonically Sri Nakul Pendekar. Okay. CM. 5 minutes. The house has been extended for 5 minutes. Okay. It is already circulated. On detail सगळी वाचपाक वचना. पण एक गजाल निश्चितच आसा की दोन भुरग्यांची एकाच फॅमिलीतल्या भाव भयणीची डेथ हे आतांच न्ही तर खूबशे फावटी आमी हे इन्सिडंट्स पळयता. फाटले फावटी एकदां फोंड्या हांगासरूय जाल्लो, तेज्या पयलीं पेडणे हांगासर चिरेचे खणींनूय जाल्लो. आमी कलेक्टराच्या मार्फत सगळी कडेन सर्वे करून प्रत्येक फावटी इन्स्ट्रक्शन्स दिता. म्हणल्यार स्पीकर सर म्हाका दिसता हांव डेप्युटी कलेक्टरांक सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन दितात की तांच्या ज्युरिडिक्शनान येवपी सगळ्यो ज्यो अश्यो पॉन्ड आसतले किंवा चिऱ्यांच्यो खणी आसतल्यो वेगवेगळे कडेन तितक्या जाणांक फेन्स करप किंवा तांचे जे आसा पळय न्हू हे फेन्स करप गरजेचें आसा. अदरवायज ल्हान भुरग्याक कळना उदकाची खोली कितली आसतली ती, आनी भुरगीं सदांच उदका कडेन एट्रॅक्ट जाली वता. आनी ताणें म्हटलें तशें भितर कितेंय जर दिसलें जाल्यार तें काडपाक हात वता तेंचो आनी ती भितर वता आनी एकदां एक भुरगें पडटा ताका दुसरें धरपाक वता तोय पडटा. अशे वेगवेगळे इन्सिडंट स्पीकर सर खूब फावटी गोंयांत जाल्या आनी एकेच फॅमिलींतली 2-2, 3-3 भुरगीं सुद्दां म्हणजे तेज्या बरोबर आसलेली. आमी फाटले फावटी तर पेडण्या म्हाका दिसता इन्सिडंट जावन 4-5 भुरगीं एका स्कुलांतली एकदां एक्सपायर्ड जाली. त्या खातीर
आमी अलर्ट आसपाक जाय आमी ठीक आसा आमी भुरग्यांचे पेरंट्स आनी हें सगळें म्हणटा बट चिऱ्यांच्यो खणी आसतल्यो तळयो आसतल्यो बाकीच्यो ज्यो ज्यो तेजे ओनर्स आसात देवस्थान कमिटी आसूं किंवा बाकी आनी सार्वजनीक कोण आसूं जर पब्लीक प्लेसीचेर अशा पद्दतीचे जर आसत जाल्यार ताका फेन्स करप गरजेचें आसा हांव डेप्युटी कलेक्टरांच्या मार्फत सगळ्या जाणांक इंस्ट्रक्शन दिता की तेंच्यांनी फेन्स करून घेवचे बट सगळ्यांनी काळजी घेवप आनी अशा पद्दतीच्यो अनफेन्स्ड जर आसत जाल्यार रिपोर्ट करपूय गरजेचें आसा हांव एकच म्हजी रिक्वेस्ट आसता The House is adjourned up to 4:30 p.m.
Honorable the Speaker. Private member resolution. Honorable Member Sri Ravi Naik. Speaker, sir, this House unanimously resolved that the government constitute a third district on the state of Goa in the constituencies of Satari, Ponda and Dharabanoda Taluka for better administration and efficient delivery of service to every citizen of the state, as it will be more convenient to the people of the said area, which is long pending demand of the people of the above taluka. Speaker, sir. The resolution is before the House. He's speaking first. Speaker. Right. Hello? Hi. Yeah, Speaker, sir. एक बरे प्रशासन लोकांक दारांक पर्यंत पावयतलो आनी जर तर गरीब लोकांक मी मदत करतले कारण ओदर मिनिस्टर पंचायत मिनिस्टरान सांगलां की बसी तर दारां पावल्यो ऑफिसाच्या जाल्यार गरीब जाणटे बायलां मेळ्ळ्यार बरें म्हणून हें तर पणजे जाता जालें जायत तर आमच्या पोंडा तालुका जावं तुगेलो धारबांदोड तालुका आमचो सत्री तालुका हे एरिया सगळे गरीब लोक आसात आनी हे गरीब लोकांक तर तुमी जर बरे तरेन सर्वीस ते दिवपाक सोदतात सगळे तरेचे जावं गव्हर्मेंट जी स्किमी आसात हे गव्हर्मेंट स्किमीचो तर गरीब लोकांक फायदो दिवंक सोदतात कारण काही जे आमचे पणजे किंवा मडगांव जे आमचे फोंडे तालुकाचे लोक वयतात सगळे फोंडे तालुका जावं धारबांदोडे तालुका जावं तुका सत्तरी तालुका हे जे ते भागांनी वयतात थंय ते जाणटी बायलो जावं ते जाणटे लोक ते शेणटात तांकां ते ऑफिस मेळना काय मेळना लांब हें पडटा आनी कामां जायना म्हणजे हेका लागून ते आसात हे प्रशासन तर थर्ड डिस्ट्रिक्ट तर जालो जाल्यार गव्हर्मेंटा जमीन सुद्दां घेवपाची जागा रेडी आसा पण हेंच सरकारान तर केलें जाल्यार तुगेले धारबांदोड तालुक्यांक जवळ जवळ आमचे पॉप्युलेशन टोटल पॉप्युलेशन आसा टोटल अर्बन आनीक टोटल हे आसा 26,274 धारबांदोडा जर आमचे पोंडा तालुकाक आसा जवळ 1,65,000 तशेंच तुगेले सत्तरी तालुकाक आसा हे सगळे पळयल्यार जायत हे लोक सगळे हे गरीब हितूंचे आनी विलेज जर जाय जाल्यार इवन साखळे तरी पासून घेतले जाल्यार फोंड्या लागीं आनी हे फोंडे तर सगळे तरी लागीं आनी हे लोकां जर घेतले जाल्यार सगळे तरी लोकांक बऱ्या पडटा गरीब लोकांक बऱ्या पडटा ते जाणटे बायलांक बऱ्या पडटा तांकां व्हडलीशी लोकांक त्रास येना म्हणजे हें तर जालें जाल्यार आमचे हे टोटल पॉप्युलेशन आसा हें आसा पोंडा सत्तरी एंड धारबांदोडा कंबायन आनी साखळे धरले जाल्यार आनी जाता तर 2,55,921 2,55,921 हें पॉप्युलेशन तर पळयलें जायत हितून सगळे तरेचे चडशे लोक गरीब आसा ST आसा SC आसा OBC हे लोक आसा दोंगरांनी रावपी खेड्यांनी रावपी भितर आसा हांकां तेजो फायदो जावंक शकता इवन आतां तुमी तर पळयलें जाल्यार स्पीकर सर इवन आमच्या दुसरे स्टेटी ज्यो आसा ते स्टेटींनी आपल्या स्टेटींनी डिस्ट्रिक्ट वाडयल्ले आसात आनी हे डिस्ट्रिक्ट वाडयल्ले कारणान दारांक प्रशासन पावता आतां स्पीकर सर तुमी तेलंगणा पळयत जायत तेलंगणा स्टेटीन 23 न्यू डिस्ट्रिक्ट हें केल्यात लास्ट 10 वर्सांक नवे 23 डिस्ट्रिक्ट नवे तयार केल्यात कारण ते एडमिनिस्ट्रेशन जे आसा प्रशासन
ते लोकांच्या दारां पावपाक जाय आनी ते दारां पावपा लागून तेणी जवळ 23 डिस्ट्रिक्ट्स इन लास्ट 10 वर्सां 10 years तेलंगणा तशेंच आंध्र प्रदेशाक पासून प्रपोज केल्ले आसा ते क्रिएटेड आनी 3 डिस्ट्रिक्ट वेस्ट बेंगलाक आनी 2 डिस्ट्रिक्ट वाडयल्यात बट आनी एक डिस्ट्रिक्ट वाडयलो आमचो एक तिसरो डिस्ट्रिक्ट केलो जर सेंट्रल गव्हर्मेंटचे पासून फंड्स हाडपाक बरें फाल्यां बांद बीन बांदपाचे आतां शेतां बांद आनी कितें बांद जाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटचे फंड्स हाडपाक मेळटा आनी ते सेंट्रल गव्हर्मेंटचे फंड्स जे मेळटात इवन तुका मेळटा 80% मेळटा 80-20 60-40 हे सेंट्रल गव्हर्मेंटचे फंड्स आसा ते पासून एक तर एक हें केलें सेल केलें ज्या ऑफिसरांचे गोवा सदनाक थंय बसून तेणी सगळें ते मॉनिटर करप की 20% आमचे घालपाचे 80% तुमचे सेंट्रल गव्हर्मेंटचे मेळटा 60% सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे 40% आमी घालपाचे हें तर कॉर्डिनेशन एक सेल केलें आनी हे तिनी तालुका जर जाले आमचे जाल्यार गरीब लोकांक तुमी कितें ओपोज करता म्हाका खबर ना आतां म्हाका सांगलें मिनिस्टर सांगता हे की आपूण ओपोज करतले म्हणून या यू टोल्ड मी नो हे स्पीकर सर गरीब लोकांच्या दारां जर पावता जाल्यार ही सगळे तरेची बरें ऑफिसराक सगळे तरेचे ऑफिसर दारां पावले लोक दारां पावले आनी ह्या दिसांनी जे कोवीड जे आसा कोविडा पासून ते लोक बसींनी येता बसी ना आनी तांकां दारांक जर एडमिनिस्ट्रेशन मेळ्ळें जाल्यार खुबशे लोकांक गरीब जातले गरीब लोकांक बऱ्या पडटलें तर गरीब लोकांक जर तुमी हे सरकार गरीब लोकांचें आसा जाल्यार गरीब लोकांच्या सरकारान हे असल्या थर्ड डिस्ट्रिक्टाक विरोध करप ना जाल्यार बाकीची स्टेटी ज्यो आसा ते डिस्ट्रिक्ट वाडोवपा लागले तर आमचो ते 3 डिस्ट्रिक्ट केले कितें लुकसाण जावपाचें कोणाक लुकसाण जाता पयले लोकांक गरीब लोकांक फायदो जाता म्हणून हें पळोवपाक जाय आनी ते इवन ऑफिसर जे आसा गव्हर्मेंट ऑफिसर आसा ते डिस्ट्रिक्टान लागीं पावले आनी लोकांक लागीं पावले तांकां बसीचे लोड ना आनी कितेंचे लोड आसना म्हणजे हे सुद्दां तर ऑफिसरांक जेव्हा काम करपी क्लार्क हे ते सगळे ते गांवांनी जर पावले जाल्यार लोकांक बरें जालें लोकांक सोय जाली हांव म्हणटा हें तिसरो डिस्ट्रिक्ट जो आसा ते सरकारान रोखडे घेवचे मुख्यमंत्र्यान ते रोखडे घेवचे आनी मुख्यमंत्र्यान धारबांदोडे गेल्लो त्या वेळार डिक्लेअर केला तिसरो डिस्ट्रिक्ट आपूण करतलो म्हणून ते कित्याक करपाक फाटीं सरपाक जाय यू मस्ट एग्री फॉर दीस थर्ड डिस्ट्रिक्ट यू शूड नॉट ओपोज म्हणजे हें जर अशें जर आमी हें करतले बाकीचे दुसरे जे आसात तिसवाडी जावं आमचे तिसवाडी तालुका जावं तुगेलो सालसेत हेजे पासून लोड कमी येतलो लोकांक त्रास जावपाचे ना आमी पळयता आसतना आमी कित्याक बसले हांगसर आमी लोकांक जें आसा लोकांक जाय तें करपाक बसल्या कित्याक सगळे लोक येवन आमी विधानसभेक बसूं शकना म्हणून आमकां धाडटात तेंगेले पयशे आमचे कडेन येता ते आमकां धाडटात एलेक्ट आमकां करतात की तेंचे सुख दुख आहा ते पयस करपाक म्हणून ह्या वेळार जर तुमी विरोध करतात म्हाज्या हिशोबान तुमी विरोध करचो न्हू आनी हें आसा तर थर्ड डिस्ट्रिक्ट एग्रिकल्चरान बेगीन करचो तुमी ते कोविडाचे विरोध आतां हें जाल्लें आसा आनी हें कोविडाक बरें कित्याक पयस वचपाक गरज ना पणजे किंवा सब डिस्ट्रिक्टाक वचपाक गरज ना हें लागीं आमचे फोंडेचे डिस्ट्रिक्टाक लागीं पडटलें हें तर आमी एलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव जे आसात तेणी हें जर तांकां समजना आमी पंचायत राज कित्याक केला पंचायत लोकांच्या दारांनी कित्याक पावयल्या पंचायती लोकांक दारां प्रशासन मेळचें म्हणून पंचायत आसा म्युन्सिपालिटी आसा जिल्लो आसा तशें हें सरकार जितले आमी डिस्ट्रिक्ट आनी बाकीचे स्टेटी जर डिस्ट्रिक्ट वाडोवपाक लागले तांकां तर सेंटरचे फंड्स कितें जास्त मेळूंक शकता तेजो फायदो घेवंक शकता आनी हे फायदो घेतल्यार तुमी जर विचारवंत आसा तर विचार आशिल्ले आसात जाल्यार हे 60-40 to 80-20 असले स्किमी घेवपाक खुबशे आसा हांवें केल्यात हांव मुख्यमंत्री आसतना तेन्ना आमी सगळ्या कडेन हॉलां बांदलीं 80-20 आमी 20% घालताले 80% सेंट्रल गव्हर्मेंटचे पयशे हाडटाले सगळे गोंयभर हॉलां बांदली टॉयलेटी बांदल्यो हे फायदो घेवपाक तुमी जाण जावपाक जाय जो पर्यंत सरकार चलयता अशें पूण ते बरें बेनिफीट मेळटा सरकारचे सेंट्रल गव्हर्मेंटचे ते म्हणून तेवूय म्हणून आमचेच पयशे आसता हे पयशे हे सगळे लोकांचे पयशे आसता जशे सेंट्रलाक आसा तशे स्टेटी आसा जावं पंचायतीनी आसा जिल्लो आसा हे सगळे लोकां खातीरच हें आसा ही सिस्टम म्हणजे ह्या सिस्टमाक जर आमी मदत करिना जर तर आमी लोकांक लागून काम करिना जाल्यार आमचें कितें उपेग आमी हांगसर नेगेटीव घेवन वचूं येना पॉझिटीव हें जावचें
आनी म्हाका खात्री आसा मुख्यमंत्र्यान कित्याक डिक्लेअर केला धारबांदोड्या पेपराचेर येयल्ले की थर्ड डिस्ट्रिक्ट करता म्हणून डिक्लेअर ऑलरेडी केला आनी आमी धारबांदोड्याचे मोले कोले ते अडचे पासून ते लोक आसा तांकां मडगांव वयचे पडले कोणाचे मेंबर उलय ना मदीं उलयता म्हणून न्हू मेंबर उलय ना चर्चील ना हांव म्हणटा तुमी उलोवपाक सोदता तूं सपोर्ट करता बरो हय रे तेच म्हणटा लोकांक लागून आमी दारांक आमी निवडून येता तेका म्हणजे आमी आनी तर तुमी अशे डिस्ट्रिक्ट 3 डिस्ट्रिक्ट केले हाडा सेंटरचे पयशे हाडा एक IAS ऑफिसराक घाला तेजी कोऑर्डिनेशन कमिटी करा सेंट्रलाक हांगा दिल्ली गोवा सदनाक ऑफिस करा आनी थंयच्या ते मॉनिटर करा सगळे डिपार्टमेंटाचे बजेट डिस्ट्रिक्ट करा त्यांचे बजेट डिस्ट्रिक्ट करा थंयचे ते हाडाक आनी तुमचे कडेन फक्त 20% आसल्यार बरो 80% सेंट्रल गव्हर्मेंटचे आसता करा स्कीम फास्ट आतां बांद्स आसा आतां बांदाराचे कितें उलयता तुमी बांद जावचे आनी कितें जावचे तेकाय पयशे मेळटले कोण म्हणटा आपणाक इतले पयशे मेळटले कोण म्हणटा 80 कोटी जाय कोण आतां आमचो एक आमदार उलयतालो आपले 85 क्रोर्स त्या वाटेन तेका बांद बांदपाक हे मेळटा हे आसा पूण थोडे आमच्यांनी थोडे घालपाचे हेजो फायदो घेवपाचो थर्ड आनी तेच डिस्ट्रिक्ट कित्याक बाकीची स्टेटी करपाक लागल्यो बाकीची स्टेटींनी तिसरे डिस्ट्रिक्ट केल्याक हे डिस्ट्रिक्ट वाडयल्या कोण 10 वाडयल्या कोण 7 वाडयल्या कोण 3 अशी वाडयल्या सगळ्या तेलंगणान बीन म्हणजे हे बेंगलान वाडयल्या म्हणजे हे कोणा लागून वाडयता ते लोकांक ॲडमिनिस्ट्रेशन प्रशासन दारांक पावचें तांकां दारांत त्रास जावचे न्हू आनी हे कोविडाक लागून हे जे हे येयलां हे सिकनेस येयला तेका लागून आनी बरें बसीन वचून गर्दी करून वचपाक गरज ना बसींनी गर्दी करून वयता ते गरज ना बसी रावची पडटा बसी मेळना म्हण हे सगळे तरेचे थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाय लोकांक बरें सरकाराक बरें सगळे तरेचे सरकाराकय बरें आनी सरकारान पयशे वचून आमकां आतां पयशे ना आमचे कडेन स्टेटी कडेन रेवन्यू ना मायनींग बंद आनी कितें बंद ट्युरिजम आमी कमी जाला हेका सगळे तरेचे करपाक लागून आमी इवन ट्युरिजमाक वचून पयशे मेळटले फाल्यां आमी पण ते बेनिफीट घेवपाक डिस्ट्रिक्ट करात एक डिस्ट्रिक्ट 2 डिस्ट्रिक्टांक पयशे मेळटले तिसरी डिस्ट्रिक्टाक पयशे मेळटले म्हणून ताका लागून आमी हे लक्षांत धरून मायनींग कोवीड जे कितें चल्लां आनी लोकांक तर आमी एडमिनिस्ट्रेशन लागीं दितले घरा कडेन दितले जे आमी येयले ते एलेक्ट जाले येयल्ले सगळे हांगसर तेकाच लागून येयल्यार लोकांक एडमिनिस्ट्रेशन बरें दिवपाक आनी दारांक दिवपाक तेन्ना सगळ्यांनी एका सरकारान विरोध करनासतना एका एग्री जावचे आनी थर्ड डिस्ट्रिक्ट ऑलरेडी म्हाका आमकां एग्री जाल्ले आसा कंस्ट्रक्टेड एरिया आसा गोवा आग्रीचे प्रोड्यूस मार्केटाची ऑलरेडी मार्केट व्हडली बिल्डींग बांदलेली आसा जमीन आहा गोवोरमेंटाचे देखून सो हे जालें तें ऑलरेडी तेणी आमकां सांगलें एग्री जाल्यार दिता म्हणून फक्त 2 काय 4 हजार कितें कंस्ट्रक्टेड एरिया आसा सगळे कडल्यान इवन चीफ मिनिस्टरान पळयल्या आनी थंयच्यान रोड पासून बरें आसा सगळे कडेन वचपाक सगळे मांडवची एरिया तशी घेवपाची रिवर घेवपाची आनी करपाची मार्सेल बिर्से उजगांवच्यान मार्सेलाचे तशें दुर्भाटचे आनी एवढे पर्यंत गेले ते वरच्या वयर गेले आनी मोल्याक पाली घेवन सगळी करपाची हें लोकांक एकदम बरें आनी लोकांक बरें तें तुमी नाका म्हणत जाल्यार असल्या हेजे असलें आनी कांय ना लोकांक हेजी आनी हे हांव स्पिकर सर म्हाका हे एकमतान हें जें आसा ठराव पास माननीय आमदार रवी नाईक आणि थर्ड डिस्ट्रिक्ट इन गोवा मागला. Goa is very small. Just it is not even 4,000 square kilometers. It is 3,300 and something square kilometers. One side Western Ghats, other side you can see Arabian Sea, and in and around all rivers, Mandavi, Zuari, everything. आणि topography जर पळयत जाल्यार it is 150 kilometer, 52 kilometer from one end to other end. Of course, if you start driving at 9 o'clock, by 11 o'clock, you can, from Kankon, you can reach to Penne by 2 hours. And this is a fact. I don't know what was the criteria adopted during forming 2 districts, north and south. That I don't know. So let us look in that criteria, whether within the permissible limit it is
okay, then definitely what he said has to be done. If that criteria cannot adopt to this, what are the good things we can bring for Ponda people, Ponda district? That also we have to see. आणि त्या खातीरूच हे प्रश्न सिरियसली घेवचे. आणि हाका योग्य आन्सर आमकां मेळपाकूच जाय. हांवूय एक मडकय मतदारसंघ आमचो फोंड्या येता त्या नंतर सुभाष शिरोडकरांचो हॉनरेबल MLA शिरोडा मतदारसंघ येता आनी त्या खातीर सगळे आस्पेक्ट्स जे आसा ते तातूंत घेवचे आनी तेचेर डिसिशन घेवचें. सर, हो जो थाराव आहा आनी एक तिसरो डिस्ट्रिक्ट गोंयांत करचो. गोंयांत तरी ल्हान हें खरें तुमी सांगिल्लें तें, पूण हांवें चोयलां आमच्या देशांत आज एक ट्रेंड जाल्लो आहा. बिकॉज आय वॉज इन चार्ज ऑफ 8 नॉर्थ इस्टर्न स्टेट्स, स्पेशली द स्पेशल कॅटेगरी स्टेट्स.
they go on a different criteria. Sometimes certain tribes, they feel we should have a separate district. Sometimes certain areas, there are sometimes some areas which are administratively not possible to administer. They are totally inaccessible. Goa is a small state. Honorable member has spoken for a long time why he wants the third district. I don't know what is the criteria, but if you have a third district or additional even fourth district, there are advantages also. And the advantages is you can get various schemes from the government of India because they normally cover so many districts. The more the districts, the better it is to get the resources. And Goa, even though it's a small state, I don't think Goa is a poor state. As far as resources, we are one of the richest state in the country. But right now, looking at our financial position, we are in a very bad position. Our loans are mounting. Yesterday I was telling that maybe because of mining and maybe because of pandemic and maybe because of the demonetization, Goa state and all over the country, we are in an economic meltdown. Goa is in the worst economic meltdown. And therefore, I would like the Honorable Minister to study and see how best we can get additional central resources to the state of Goa. From that point of view, is one advantage if you have more districts. So why 3? Why not 4? That is a question. Now, second thing is, ideally, population doesn't matter. No, it does. Counts. Doesn't matter. If the population was the criteria, then how we could have from 1 district to 2 districts? If we had earlier only 1 district since the liberation of Goa. Goa is a small state, and I can tell you, as far as per capita mileage of roads, we have got one of the highest mileage of roads. We have got one of the best socio-economic indicators in the country. So we can't say we are a backward state, we are a forward state. But if we can get additional resources, why not? And again, I know during pandemic time, to get in touch with the collector of South Goa, it was so difficult because there was a lockdown, there was this. So to have an ideal administration, to have 3 or 4 districts, it would be better. So that you can reach out to the doorsteps of the people. Wherein offices of the Mamladars and Deputy Collectors are already very easily accessible to citizens, including the ST and SC, since you made a reference about that community in particular. And the department has already taken steps to issue that most of the certificates are available online according to the dream of our Prime Minister, which is Digital India. In terms of Section 3 of the Goa Land Revenue Code 1968, the government may, by notification in the official gazette, constitute the territories to which the code extends into 1 or more districts, and may similarly divide any district into sub-districts and subdivisions, into talukas and into villages, and may alter or limit or abolish any district or subdivision of the taluka. This is just giving you a thing. Further, the government, if it constitutes the third district consisting of Satari, Ponda and Dharbandora taluka, the percentage of voters will be very less as compared to the national level of creation of a new district. And it will not be viable according to the reports that I've got. Further, the Registrar General and the Census Commissioner of India in the month of July 2020 has requested the government to give effect to change in administrative boundaries, latest by the 31st of December 2020, and is also requested to ensure that no changes whatsoever is effected after that.
Considering this request from the point of conducting a population census 2021, no administrative changes would be possible. So what I feel is, for this moment, I think the two districts which we have right now are perfectly fine and they're working well. And I would like to request you to please withdraw the resolution. Speaker sir, any इतले आतां गोंयांक तशें पळयल्यार आमच्यो 185 पंचायती आसा, गरज ना. Make it half of 185, make it half. Why you are going so many panchayats, very small Goa? Why have gone? Why have we want 40 this thing? What is Jilla member? Why you are created this? What is the reason? Why you want 40 Jilla member? Why you want this 185 panchayats? Speaker sir. Huh? 189 panchayat. 189 panchayat. Huh? Jilla 50. किती झाले? Or Speaker sir, just that doesn't mean if there are that many panchayats and Zilla panchayats, we have to have the third district. So what I would like to tell the honorable MLA is, for now, maybe he withdraws it. Let us look into the matter properly. Let us study. And we can do it. Let CM say, because he promised in Narmanoda. Let him say. You say, Baba, amka prashashan loka daran gelle naka. You declare this. Speaker sir, Yeah. मिनिस्टर रेव्हेन्यू हिने व्यवस्थितरित्या एक्सप्लेन केला ॲक्च्युली डिस्ट्रिक्ट कशा पद्दतीत म्हणजे बाउंड्रीज डिव्हिजन पॉप्युलेशन आणि नॅशनली कशा पद्दतीत डिमार्केट करता हो सगळो विषय फुडें व्हरून आमच्या रेव्हेन्यू मिनिस्टरान सगळें व्यवस्थितरित्या सांगला. आमच्या मेंबरांची रिक्वेस्ट आसा, लुईजीनबाब फुलेरो उलयतना हांव आयकतालो की आमी म्हाका दिसता गोंयांत जितके एडमिनिस्ट्रेशन लोकां पर्यंत पावता बाकीच्या राज्यांनी पावना. आमकां अजुनूय बी फुडें वचून म्हणटा तशें आनिकूय बी लोकां खातीर करपाक जाय. बट एट दीस स्टेज आमी हांवूय विचार तसो करतालो की इन फ्युचर केन्ना तरी, बट आमी जेन्ना पळयलें की पॉप्युलेशन वायज तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमी फक्त 15 लाख पॉप्युलेशन आसा आनी दोनूच डिस्ट्रिक्टांनी डिवायड आसा. आमी सायडीकच्या दिसता सिंधुदुर्ग किंवा हितूर जर गेले किंवा हेवटेन गेले जाल्यार म्हाका दिसता जे एका डिस्ट्रिक्टाचेच पॉप्युलेशन इतलें आसतलें. आनी एरिया वायज तर आमी 3700 स्क्वेअर किलोमिटर्स तांचो एका डिस्ट्रिक्टाचोच इको हें आसतलो, तितूर हांव वचना. बट तरी सुद्दां इन फ्युचर आमच्यान केन्ना तरी विचार करूं येता फॉर एडमिनिस्ट्रेटीव वायज, म्हणजे लोकांक अजुनूय बी एडमिनिस्ट्रेशन खूब. आमी पुलीस डिस्ट्रिक्ट ह्यो 4 डिस्ट्रिक्ट केल्या, बिकॉज पुलिसींग करपा खातीर त्यो 4 डिस्ट्रिक्ट ऑलरेडी केल्ल्यो आसा. ओके, अजून लॉ एंड ऑर्डर आनी हें सगळें करपा खातीर. बट रेव्हेन्यू वायज ह्या डिस्ट्रिक्टांचो विचार हो इन फ्युचर केन्ना तरी आमच्यान करूं येता. ते आत्ताच्या घडीक रिक्वेस्ट आसा, कारण ह्या पॅन्डेमिकतल्यान तुमी जशें म्हटलें की फॉर पुलिंग द सेंट्रल स्कीम from the for district wise, it is always central government scheme are the district wise असतात, म्हणजे तुमच्या कितल्या डिस्ट्रिक्टाक कितले मेळटा. डेट आय हॅव स्टडीड, आय हॅव गॉन थ्रू डेट. तोय विचार आहा. बट आमी एडमिनिस्ट्रेटीव वायजूय बी तेजो बर्डन जो आसा होय खूब बर्डन आसा. नवीन जिल्हा पंचायतींतली आनी एक जिल्हा पंचायत आमकां करची पडटली, ते जाल्यार परत सेपरेट तुमी म्हणटा की आसा त्याच ऑफिसांत, तरी म्हटल्यार एडमिनिस्ट्रेटीव वायज स्टाफ आनी हें आमकां नवीन आनीक पूर्ण कलेक्टरेट जी आसा पळय न्ही ही अपॉयंट करची पडटा. आनी आत्ताच्या घडीक वीच इज नॉट एफोर्डेबल. बट हांव एक गजाल फॉर्म तुमी म्हणटा तशें एडमिनिस्ट्रेशन अजुनूय आमकां सकयल लोकां पर्यंत पावपा खातीर खूब मदत जावपाक शकता. बट इन फ्युचर ह्या गोश्टीचो विचार करूं येता. सो आत्ताच्या घडीक आमची रिक्वेस्ट हें प्रायवेट रेजोल्युशन जें आसा हें विड्रॉ करचें, इन फ्युचर हाचो विचार करचो. I am not trying to make arguments, but Honorable Minister gave a very detailed, well-studied reply, stating that population doesn't qualify. You also said that the geographical areas also don't qualify. But I will tell you, you go to the other states, what is one constituency? It's not even other states, they have got districts, they have got talukas. For example, in Panchayat, they have got Gram Panchayats, they have got Panchayat Samitis, they have got 3 tier, and they have got Zilla Panchayats. What population we have got for the total state of Goa may be a population of one constituency in big states. In one big state, in each constituency there is 15 lakh population.
voter, 15 lakhs voters are there in some constituencies. I know. So we should not apply that criteria here. Goa is different. Goa is not a quantity, but a quality of life, which is important. And to get a better quality of life is to empower the people. And if you want to empower the people, you give them better administration. And to give them better administration, you can have better network of districts. So I'm saying, let us not apply blindly the criteria which is applicable in other states to the state of Goa. Either population-wise, other geographical-wise, I can tell you by any standards, our network of roads are one of the best in the country, if you compare the population. But that is not the reason, and that should not be the criteria. The criteria is Goa. We want to give better quality of life to our people, and if it means having additional districts, there are many small states, like northeastern states, they have got smaller districts than Goa's districts. So we can always consider to have additional districts in the future. Thank you. Speaker, sir, ल्हान जरी हे स्टेट जाल्यो जाल्यार एकदम बऱ्या पडटा. आतां धरया आतां आमचे जे आसा आमचे डिस्ट्रिक्ट किंवा आमचे हे आसा आमचे तालुका. आतां सर तालुका जर पळयलें जायत जाल्यार स्पीकर सर लोकांक इतले आतां शिकपा वचपा त्रास जाता. आतां धरल्यार सातेरी हायर सेकंडरी फक्त 5 आसा, कॉलेज ना. कॉलेज ना थंय. भुरग्यांनी खंय शिकपाचें आतां भुरग्यांक शिकपाक जाय. आयज भुरगीं भायर सरता, OBC ST SCची भुरगीं भायर सरता. तांकां लागून हे सेक्रेटरीचें एडमिशन जाय. आतां अशें धरया PWD आसा, PWD इतले स्टाफ घेतले कित्याक जाय? कित्याक जाय? कित्याक म्हणून घेतले? कित्याक म्हणून हेणी घेतले PWDन? कित्याक स्टाफ इतले घेतले? ते 3 डिस्ट्रिक्टांनी डिवायड करपा जाता. धरपा खंयचेरपा करूं जायना. स्टेट फॉरवर्ड जाय. आपूण ओपोज जाल्यार ओपोज, जाय जाय जाय, नाका नाका. आयज लोकांक भुरग्यांची खूब त्रास जाता. धारबांदोड्याक फक्त आसा 3 हायर सेकंडरी आसा, 1 कॉलेज आसा. फोंड्याक 16 आसा 7 आसा. हे लोक थंयच्यान येवन हांगसर शिकता. तर अशे वेळार त्या लोकांक जर फॅसिलिटीज बरी मेळ्ळी जाल्यार आनीक बरें पडटलें. तुमची काम कितें? आमी निवडून कित्याक येता? हे लोकांचे पळोवपाक, तांकां बरी सवलती दिवपाक, बरी फॅसिलिटी दिवपाक सेक्रेटरीची. हें तुका सेंट्रल गव्हर्मेंट सांगना तुका ल्हान स्टेट आनी व्हडली स्टेट केलें म्हणून. तें अप टू स्टेट गव्हर्मेंट. जस्ट एक कॅबिनेट डिसिजन घेवन कर. तुजे सेक्रेटरीचे ऑफिसर्स आसा, PWDची कितलेशे आसा, हाल डिवायड कर 3 डिस्ट्रिक्टांनी. सेंट्रल हें कर, कोऑर्डिनेशन हें कर. सेक्रेटरीची एक सेल हेतू हाड, सेक्रेटरीचे ऑफिसर एक कडेन कर डिवायड 3 कडेन. विचार ताणें कित्याक घेतले ताका PWD इतले जाय? 1 एक्झिक्युटीव इंजिनियर, 2 एक्झिक्युटीव इंजिनियर, 1 सुपरिटेंडंट गोंयच्या बजेटाक पुरो. म्हणून इतले ताणें कित्याक घातले? ताणें कित्याक आशिल्ले म्हणून सुचोवन घातले त्या वेळार मिनिस्टर आसतना? ते आनी एक तरी आनी आर्कायव कितें तरी भरपूर घेतले. आर्कायवाक काम कितें आसा? कांय ना. घेतले न्हू. मागीर ते भायर हेचे बसताले खंय. त्या भुरग्यांक काम मेळ्ळें, बरें जालें. हांवूय बरें म्हणटा. पूण तुमी हें जें आसा एडमिनिस्ट्रेशन पळयतले जाल्यार कशें? पूण एक आतां तेंकां काम जाय जाल्यार घाला 3 डिस्ट्रिक्टांनी डिवायड करा. काम बरें जातलें सेक्रेटरीचें. हे लोकांचे पयशे. ओके. स्पीकर सर, सर त्यांचो 3rd डिस्ट्रिक्ट हो त्यांचो खूब लायक सब्जेक्ट आसा. ताका खूब तेंप जाला ते 3री डिस्ट्रिक्ट जावपा जाय कंटिन्युअसली मागता. ओके. ते हांव फक्त तांकां आतांच्या घडी एकूच सांगता, म्हणजे ह्या पॅन्डेमिकच्यान वयता आसता. गरीब लोकांक दारांक जाय प्रशासन. सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत पावपाक जाय रोखडे. ना ताका सांगता ना, ताका कळटा न्हू ते म्हारगाय आनी हें ते सगळें तशें ताका कळटा म्हणून ताका सांगलां.
म्हणजे अशे तरेन जर जालें जाल्यार गरीब लोकांना गरीब लोक नाल्यार मरतले गांवांनी ते कोविडाचे हेकाच लागून तुमी डिस्ट्रिक्ट करा. तिसरी डिस्ट्रिक्ट असली म्हणजे हॉस्पिटल आणि एड्युकेशन अशें न्ही स्पीकर सर. हय. आमी गोंयांत सगळ्या म्हणजे आतां फक्त 70 तालुक्यात जरी कॉलेज नासली डायरेक्ट आमकां 70 तालुक्याक तेकोन सांखळे आहा, सांखळे गव्हर्मेंट कॉलेज आसा. आमच्या प्रत्येक तालुक्यांनी म्हाका दिसता प्रायमरी हेल्थ सेंटर इतकी फूल फ्लेज प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसात. डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसीस फूल फ्लेज आसात जे डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसीस एवरीथींग एडमिनिस्ट्रेशन वायज सगळ्यो गजाली त्या लेवलाचेर जाता. तरी सुद्दां म्हणजे तांच्यांनी म्हटलां की अजुनूय बी फक्त तेजे इतके सेंट्रल स्किम्स पुलिंग आनी हे ते सगळ्योचो विचार करून इन फ्युचर आमी विचार करता. ओके आत्तां तेंच्यांनी रेजोल्युशन फाटीं घेवचें आमी ना म्हणूंक ना ड्यू रिस्पेक्ट टू हीम आमी इन फ्युचर विचार करता. स्पीकर सर एक जस्ट एक कॅबिनेट डिसिजन घेवपाक कितें जाता सॅलरी प्रॉब्लेम ना स्टाफ आसा सगळें आसा कांयच ना कांयच ना स्पीकर सर बिल्डींग आसा रेडी. आमकां पूर्ण कलेक्टरेट ऑफिस पूर्णतः नवीन एस्टाब्लीश करचें पडटा. हय पूर्ण आसा एडिशनल कलेक्टर कर जालें.
एडिशनल कलेक्टर आहा ते कलेक्टर कर जालें. पूर्ण कलेक्टरेट एस्टाब्लिश करची पडटा. सगळो स्टाफ आसा. तिसरी जिल्हा पंचायत जाता आत्ता साऊथ गोवा आणि नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायत आसा ती सेंट्रल जिल्हा पंचायतीक अजून नवीन एस्टाब्लिश करची पडटली फुडली. ताजोय विचार जातलो म्हणून हांवें म्हटलें की आमी तांचा विचार जो आसा हो फुडें विचार करुया. स्पीकर सर, तिसरा जिल्हा जे आसा, जिल्ह्याक कितले पयशे दिता तुमी? 1 कोटी 2 कोटी. एक तिसरी घालता आनी 1 कोटी दी जालें. काय वर्ष येना ते जिल्ह्याचे कांयच येना. आं इनॉग्रेशन आशें वारा कशें ते फुडें विचार करता आमी. आतां पांचशे फाटी ना तुवें कशें वदूं सांगलें जाणटी बायलां लागीं पडलें तुवें आतां ऑफिस भाड्याक घेतलें तें आमचे पंचायत मिनिस्टरान वदळ हांव आयकतालो तुगेलें बरें जालें म्हणलें हांवें कित्याक जाणा लागीं गेलें रस्त्या तेकून गेलें देंवलें ऑफिसांत गेलें बायल मनीस जाते तुवें सांगलें वदळ गुड गुड काय कोणी घाला बरें प्रशासन दिया लागीं प्रशासन कोण तूं काय म्हणना. कलेक्टर आहे ते गोंयकार मातशें गेले. लोक रावता कांय लागीं खबर आसना. लोकांक जाय हें आसा लोकां दारांक येयल्लें प्रशासन जें आसा एडमिनिस्ट्रेशन दारां पावलें जाय लोक रावतात म्हण हें तुमकां करपाक कांय जायना. आमी दारांत प्रशासन पावयलां. इन फ्युचर त्यांच्या म्हणण्या प्रमाणे फुडें त्या गोष्टीचो आमी विचार करूया. प्लीज माझी रिक्वेस्ट आसा मान्य सभासदांनी फाटीं घेवचें. फुडें आमी विचार करता. हांव फाटीं घेयना तुमी डिफीट करा नो प्रॉब्लेम. कित्याक करता? Member, नो डिफीट कर तूं जालें घाल एका. are you ready to withdraw? नो No. So the resolution now will be put to the vote of the House. घाल वोटिंग. Please stand those who are in favor. Stand खंय? कोण सोड? Are you withdrawing? नो Okay. Those in favor will say ayes. Yeah, no. Wait. You cannot do this way. You have to stand and reject. I want The to hold next. resolution cannot be Please sit down. completed this way. Please sit down. Resolution ne मातसो सारको वाद. भावेन कितें करता भावेन? कित्याक गेले? Resolution cannot be passed in this way. Either you have to stand and defeat that resolution. उगीच कित्याक गेले म्हणून नाका. By voice of vote न्ही. Voice vote. defeated. Defeated. Either it has to be accepted or it has to be defeated. The private members. You go through the rules and see. Private members resolution. अच्छा पहिले केला मरे फुफाटी डिफीट केला व्हाट इज यू आर वेगळं सांगता. काल आमचो प्रश्न तसोच घेतला नाशिल्लो मातशी मिस्टेक माझ्याकडे जाल्ली आसा तुमच्याकडे मिस्टेक जाल्ले कडेन आसा मातशी लक्षात घेवची. The resolution. Put it to the vote of the House because you have to ask him, is it your pleasure to withdraw? If he does not withdraw, He's not ready. those in favor and those against, you make those against stand first. आर्गे आता बरोबर तू मंत्री कसं उलयलो. The resolution will now be put to the vote of the House. Please stand those who are against the resolution. Against. Against. चल उभा राहा रे. चल उभा राहा रे. अरे कित्याक जा? गरीब लोक चल उभा राहा. उभा राव. तू अगेन्स्ट गरीब लोकांच्या Sit down. तू उभं राव पाव. Now, रावलो? please stand those who are in favor of the resolution. या गुड तू अगेन्स्ट दिन अगेन्स्ट सुदीन अगेन्स्ट आतां कळ्ळें लोकांक कळ सांगपा बरें लोकांक सांगपा बरें चर्चिली लोकांक सांगपा बरें चर्चिल गरीब लोकांचे अगेन्स्ट म्हणून आं सारकें सांगप तें सारकें सुदीन मोठ्या लोकांचो So, काय खबर ना तें चार वळेतलो those who are against the resolution are 23, and those in favor of the resolution are 8.
So the noes have it, the resolution is negative. Land declaw. Speaker, sir, I request to move that this House unanimously resolve that many dwelling units are constructed on government or communal lands. These structures are constructed without any statutory permissions, but avail water and electrical connections under the Health Act, thereby causing loss of revenue on license and statutory fees to the government. Therefore, a special mechanism should be created by the government to regularize these structures. Can I speak? Yeah, and give house numbers. Should I speak, Speaker, sir? Yeah. You speak. I speak. Speaker, sir, I am thankful to you for admitting my resolution for discussion on which I proposed that the dwelling units constructed on government and communal lands illegally and without any statutory permissions and yet avail water connection and electricity connections under the Public Health Act, resulting in an unlawful creation of rights in government to regularize the structures to ensure that no revenue is lost to the state and at the same time no loss is caused to the comunidades. Speaker, sir, we all know that comunidades are ancient socio-agro-economic institutions established by the first settlers of Goa for harmonious coexistence, and these comunidades are known to have come into existence thousands of years before any rulers and legislators known to exist, and every concept of modern term state ever came to be conceived. There are 225 comunidades in Goa. Comunidades consist of gaonkaris, and the land of the comunidad have been pooled together by the gaonkars for peaceful coexistence and maximum economic returns. It is rather painful that the ethos on which these institutions were formed and governed are slowly losing its importance, and today, instead of the gaonkars and components benefiting from their lands, the same are being usurped by trespassers who connive with the managing committee members and put up illegal constructions, and thereafter, although the constructions are illegal, the offenders take the benefit of the Public Health Act and secure electricity and water, and in the process, the lands of the government and the lands of the comunidad are usurped and encroached upon by illegal means. Speaker, sir, the offshoot of these illegalities is the deprivation of the revenue to the panchayats, to the state of Goa, and in case of comunidad lands and a loss to comunidad. There is no mechanism in place by virtue of which the illegal encroachers are made to compensate the comunidades, the village panchayats, and the revenue department, and in the process, a wrongdoer is allowed to take advantage of his or her own wrong. Speaker, sir, the Code of Comunidades, which is 60 years old and which does not permit its own gaonkars to make beneficial use of their own mandate, and provision needs to be made in the code to ensure that the comunidades are also entitled to put their barren land to use so that revenue is generated for the gaonkars instead of trespassers and squatters having a field day. Speaker, sir, recently in my constituency, an area of 7850 square meters was illegally transferred to a private party by the Comunidad Fraternal de Aldona for a paltry sum of rupees 10 lakhs. And when I brought this fact to the attention of the Honorable Revenue Minister, she immediately acted on my complaint and issued immediate direction to the administrator to commence an inquiry. And I am grateful to the Honorable Minister for having acted swiftly and prevented the land of the comunidad from being grabbed. Speaker, sir, comunidades being ancient institutions, it is the duty of every member in this august House to protect these institutions and avoid the death of these institutions, which is imminent in the way the same is functioning. And I am sure many comunidades would end up like the comunidad of Cerula, which is plagued with several scams. The managing committee, unfortunately, is not accountable, and the administrator of comunidades, who is most of the time a person holding additional charge, does not exercise his powers in terms of the code, and the illegalities continue. Speaker, sir, I therefore fervently request all the members of this august House to unanimously resolve for the creation of a mechanism to ensure that even in the event of the illegal structure in the comunidad property or in the government property, a regularized, adequate compensation to the comunidades and fees to the government and to the village panchayats or the municipalities is levied or made mandatory to be paid by the offender.
I would also like to thank the Honorable Minister for Revenue, Mrs. Jennifer Monserrat, for doing repairs and maintaining works of the MAPSA Comunidad Administrator Office and getting all the records in order which were in a very, very bad condition. Thank you, Speaker, sir. Huh? No, demand is the house to be regularized, on all the unauthorized house to be regularized in the Comunidad, and also the house numbers to be given. And, oh yeah, and also on the government land, on the government land as well, to be regularized, which all are unauthorized, because there's a sword hanging. Speaker, sir, there's a sword hanging on the for over the years, several years. So this, yeah, that is to the public health, no. But finally, there's a sword hanging on them over the years. So we need to, yeah. Then they come for demolition, and advantage taken by the politicians which come and go. Take question. Speaker, sir. So when all, no, Speaker, sir, when Speaker, sir, when all the electricity water is given to all these houses over the years, so from so many years now, so why can't the Panchayat give them the proper house number? Speaker, sir, I rise to speak on the motion moved by my colleague, Bob Glenn Ticklow. Speaker, sir, ताणे मागला की जे युनिट्स गव्हर्नमेंट आणि कुमुदाद लँडान आसा ते रेग्युलरायज करचे म्हणून स्ट्रक्चर. स्पीकर सर, रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथोरायज्ड स्ट्रक्चर्स इन प्रायव्हेट लँड हे बिल 2014 म्हाका दिसता मूव जाल्लें. आज पर्यंत सरकाराची परिस्थिती ना की तेच रेग्युलरायज करून दिवपाक ज्या लोकांनी अर्धे पयशे और कितें पयशे भरिल्ले आसा ते केपें भाग जावं, काणकोण जावं, पर्वरी जावं, केपें वॉज हायस्ट. मग खूप जाला तुज्यो, तूं फॉलोअप केलें, तुका डेप्युटी कलेक्टर तेन्ना बरो मेळ्ळो, मामलेदारूय बरो मेळ्ळो. पूण केसी अश्यो गोंयांत आसा स्पीकर सर विच आर नीड टू बी लुक्ड एट. नाव आय विल नॉट गो एड ऑन दॅट, कित्याक तुमी आज एक बील हाडला त्या टायमार उलयता ते रिगार्डींग रेग्युलरायझेशन ऑफ स्ट्रक्चर्स इन प्रायव्हेट लँड, कित्याक तुमी इको सेन्सिटीव नावे हाडला ती तेन्ना उलयता. पूण आतां स्पीकर सर कमिंग टू कुमुदिदाद आनी गव्हर्मेंट लँड्स, प्रश्न पडटा स्पीकर सर, हे आतां पर्यंत गव्हर्मेंटा कडेन हें रेजोल्युशन हाडच्या पयलीं सर्वे आसा? डू दे नो वॉट इट इज? गव्हर्मेंट लँड्स कोणाचें एन्क्रोचमेंट आसा, कोणें बांदल्या, कुमुदाद लँड्स कोणें बांदल्या, कितें आसा काय ना. पूण स्पीकर सर, एक इम्पॉर्टंट, व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर द रेव्हेन्यू मिनिस्टर टू नो एंड द हेल्थ मिनिस्टर टू नो, कित्याक विदाउट दे आर, इफ दे डू नॉट एक्ट ऑन दीस, जाल्यार थिंग्स वील नॉट स्टॉप. आनी बाब ग्लेनान बरो सेरुलाचो इशू काडलो, पूण म्हाका उलोवपाकूय बरें पडलें. स्पीकर सर, आमच्या पर्वरच्या भागांत मेजर कुमुदाद म्हणटा ती सेरुला, आनी सेरुला कुमुदाद हॅज बीन टॉक्ड अपॉन फॉर लास्ट नंबर ऑफ इयर्स. फ्रॉम द टायम आय हॅव कम इन टू माय पॉलिटिकल लायफ, सेरुला कुमुदाद हॅज बीन स्पोकन. 2011च्यान हायकोर्टान रुलींग दिलें की ऑफिशियली लिगली यू कॅनॉट ट्रान्सफर प्लॉट्स नॉर गिव्ह प्लॉट्स म्हणून. वी आर इन 2021. अनफॉर्च्युनेटली इन 10 years स्पीकर सर, जितले प्लॉट्स आसात बॅकडेटेड पेपर्स करून बिटवीन 95 and 98 का 96 and 98 जेन्ना कुमुदिदाद जळिल्ली, कुमुदाचे ऑफिस जळिल्लें, ते पेपर आज पर्यंत आसात. आनी त्या पेपराचेर अजून पर्यंत अलॉटमेंट जाता, त्या पेपराचेर अफ्रामेंटूय जाता. आतां स्पीकर सर जेन्ना रेव्हेन्यू मिनिस्टर आशिल्लो, आमच्याच एक भागांत 222/1 ही एक केस मेळ्ळी, का 221/2 ही एक केस मेळ्ळी. 35,000 स्क्वेअर मीटर वॉज अ लँड ग्रॅब स्पीकर सर ऑफ सेरुला कुमुदिदाद. ही केस स्पीकर सर हांवें लँड रिव्हिजनाक घेतली, एक्शन घेतलें. आय डोंट नो वॉट इज द स्टेटस टुडे. आनी एक जाली स्पीकर सर, चोगम रोडार कुमुदिदादाचो कॉम्पोनंट आशिल्लो, तो इन्क्वायरी करपाक गेलो की इलिगॅलिटींतल्या हायवेचेर दिश्टी पडटा ती कितें काय म्हणून. तो बीजेपी कार्यकर्त्यान ताका सांगलें, तुका ओमतून मारतलो, तूं हांगाच्यान वच, आय वील हिट यू लायक अ. लोकांक सांगपाक जाय फोडून काडा, आपूण पळयता कितें तें म्हणून. पुलिसेन कंप्लेन केली, पुलीस डीड नॉट इवन फायल अ FIR टील डेट.
I am telling you how many people are involved in this, how many government agencies are involved to do this. Speaker sir, then happened a case where the Sukur Panchayat Sarpanch, आता सध्या असा तो, ताणे आपल्या मेल्ल्या बापायक 12 वर्षां हाडलो आणि म्युटेशन करून काढले. आता ही आणि एक जागो झालो 7,600 स्क्वेअर मीटर. जेन्ना ही केस फायल जाली आणि कुमुदात फायल दिस केस, he is talking about conniving. Now I am putting it the other way. Managing committee puts a case in the police station and asks for action. आजपर्यंत स्पीकर सर ती फायल त्यांच्यान मूव सुद्धा झाली ना. झाले कितें हातून बीजेपीचे वॉशिंग मशीन काल सांगिल्लें हांवें. जे कोण स्कॅम करता तांचे बीजेपीचे स्पेशलायज्ड वॉशिंग मशीन आसा, तांकां भितर घाल आनी भायर कार्यकर्ता म्हणून काड. सो इन्स्टेड ऑफ पनिशिंग तुम्ही ते प्युरिफिकेशन करून काढले आणि तांकां स्वताचे कार्यकर्ते करून काढले. एक्शन खंय जालें? आता हेच हातूंतल्यान पंचायतींतल्यान बाब माविन गुदिनो, पंचायत मिनिस्टर, आय हॅव स्पोकन टू हिम वन्स ट्वायस ऑन दीस इश्यूज, हाव थिंग्स आर हॅपनिंग. हे रॅकेट अशें जाला की 80,000 रुपया 70,000 रुपया ही पंचायत चार्ज करता. तातूंत हाऊस नंबर, इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर कनेक्शन, रेशन कार्ड, वोटर ID आणि हेल्थाची NOC हे सगळी पॅकेज एक हातून मेळटा. हे म्हजे रिटर्न कंप्लेन आसा स्पीकर सर टू द चीफ मिनिस्टर, रेव्हेन्यू मिनिस्टर, पंचायत मिनिस्टर एंड द DGP पुलीस इन मिड जून 2020. आजपर्यंत रिप्लाय सोड स्पीकर सर, एक इन्व्हेस्टिगेशन सुद्धा जावना. हांवें लास्ट असेंब्लीक घेतिल्ले तेन्ना ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ पंचायत थंय बसतालो. तेन्ना हांवें ताका सांगलें म्हाका अपील्स तुमी ज्यो स्टे दिता त्यो बंद करा, कित्याक इलिगल कन्स्ट्रक्शनाक जेन्ना स्टे घेवपाक वतात कोणूय तुमी ताबडतोब दिता. दिस इज एनकरेजिंग पीपल टू डू इलिगल एन्क्रोचमेंट्स. तेन्ना ताणें म्हाका सांगलें आपूण पळयता म्हणून. आजपर्यंत ताजेर कांयच जावना स्पीकर सर. आता जेन्ना असल्यो इरेग्युलरिटीज आर एनकरेज्ड बाय द गव्हर्नमेंट इन पॉवर एंड द सेम मेंबर एंड द कलीग, माय कलीग हू इज इन दॅट पर्टिक्युलर पार्टी पुट्स अ थिंग की ही रेग्युलरायज करून दिवची मेसेज कितें दिवंक सोदता स्पीकर सर? वी आर विथ द सेंटिमेंट्स ऑफ गोवन्स, पीपल हू आर देर, हू हॅव बीन देर फॉर इयर्स, who were there on government land. Marvin has been running on regularizing people's structures on Kumudat land for quite some time. He was involved in the bill also. Kumudatच्या हाज्या वेळार तेन्ना he was quite active when I was the revenue minister. But फुडें वचपाक स्पीकर सर, intent has to be very clear. Where are we going? सर्वे कितें, कोणाचें करूंक सोदता, गोंयकार काय भायले, स्लम्स जाल्या काय कितें जाला, एक पॉलिसी डिसिजन घेवचें पडटा. पण ते पॉलिसी डिसिजन घेवच्या पेक्षा पयलीं आज तुम्ही कितें करता? यू आर एनकरेजिंग इलिगॅलिटी बाय द डे. शेतां हायवेचेर स्पीकर सर आज सकाळी टॉपिक आयिल्ली, हायवे वाडयता आसतना शेतां पुरयतात. आमी कंप्लेन दिली, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आज पर्यंत एक्शन घेतिल्लें ना. नोव्हेंबर 2019 कंप्लेन. तोच मनीस आज तांचो ZP मेंबर जाता, तोच मनीस आज ZP चेअरमॅनूय जाता. आय हॅव नो इश्यूज अबाउट इट, द पॉलिटिकल पार्ट. पूण जे इलिगॅलिटी करता स्पीकर सर, जो शेतां भरता, जो कुमुदाचे हे करता, तांकां तूं जेन्ना करता जाल्यार वॉट इज द प्रोसिजर? इज इट ओनली टू कडल समबडी ऑर एक्ट अगेन्स्ट इलिगॅलिटी? इज माय फर्स्ट क्वेश्चन. तुमचें एक्शन लास्ट 1.5 वर्सांत जालें कितें? सेरुलाचेर जालें कितें? कुमुदाचेर जालें कितें? तुमी कितें केलां? तुमी आज मागता रेग्युलरायज करा म्हणून. आज पर्यंत तुमी एक्शन घेवकूच ना. आज पर्यंत ट्रान्सफर जाता, आज पर्यंत बाराप जाता. पंचायत दितल्या, हेल्थ डिपार्टमेंट दितला, हेल्थ डिपार्टमेंट वयल्यान NOC दिता टू गिव कनेक्शन अंडर हेल्थ एक्ट 94A. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक फोन मारलो, आपयलो, एकटो मनीस येना आनी काम करना. TCBक सांगले, तो म्हणटा आपल्याक लागना तो काडटा पंचायतीक बरयता. पंचायत काडटा, डब्यान उडयता, काडटा आनी पंचायत काडटा आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक ताका सांगता फायल कर म्हणून, आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायत थंय डायरेक्ट स्टे दिता. कित्याक? अंडर ग्राउंड्स ऑफ जस्टीस. जस्टीस कसली स्पीकर सर? ज्या मनशाचो जागोच न्हय तो इलिगल बांदता आनी ताका समज तुवें स्टे मागपाक आयलो, तूं ताका स्टे कसो दिता? हो सादो सर्वसामान्य मनशाचो आवाज. आनी जो गोंयकार स्पीकर सर, जो प्लॉट सोदता, जो आपलें घर बांदूंक सोदता, ताका घर म्हणटा ते इज ओन्ली अ ड्रीम टुडे. प्रॉपर्टी रेट्स हॅव गॉन अप. कुमुदात प्लॉट मेळना. फिक्सिंग केलें जाल्यार भायल्या लोकांक चड मेळटा. भायले लोक हांगा येता तेन्ना प्लॉट सारके ना म्हणून इलिगल बांदता. इलिगल बांदपाक ही सगळी गव्हर्नमेंट मशिनरी सिंडिकेट जाता. केस मारली जाल्यार तो त्या BJPच्या वॉशिंग मशिनान वता आनी भायर सरता आनी कार्यकर्तो जाता. कार्यकर्तो जालो रे जालो, सगळे रेग्युलर जाता. ताज्या खातीर स्पीकर सर, एज वी टॉक अबाउट रेग्युलरायझिंग द स्ट्रक्चर,
we need to be very sensitive on what we are wanting to. Government land आयले. Government land encroachments पयलींच्यान आसात. आजूय जाता. सांग्यार एक लँड स्पीकर सर गव्हर्मेंट लँड म्युटेड जालें. आमी एक्शन घेतलें. एक्शन घेतलं रिवर्स केलें. आज एखादी ते गव्हर्मेंट सर्वंट्स आर बॅक इन ड्युटी. I don't want to get into the administration part of it. But I am very clear, Speaker sir, Kumudats are Gaonkari bodies. But if the Gaonkari bodies are not being able to handle, like there are a lot of, you said 225 Kumudats. My colleague said 225 Kumudats. Speaker sir, जे Kumudadin revenue ना, तातून कमिटी सुद्धा ना. आणि ज्यातून कमिटी ना, तातून आजपर्यंत ऍडमिनिस्ट्रेटर सुद्धा एकदा अपॉइंट झालो नसता की तांचे लोकूच नसता भितर. टेम्पररी कमिटी नसता. त्या टायमार कितें स्पीकर सर? So the holistic approach has to be by amending that whole Comunidad part, where understanding what we need to do, have a policy in place and structure it to understand what we are going with. We need a very clear system operating procedure, not a mismatched fraudulent SOP, but at the same time, if the government is thinking very seriously, सरकारान आज सांगचे पडटले जे इलिगॅलिटीज आमी आज हायलायट केल्या सरकार कितें करूंक सोदता इलिगल टोकन नंबर्स दिले सरकार कितें करतलो सनद नासतना घर बांदला सरकार कितें करतलो टीसीपीचे परमिशन नासतना घर बांदला सरकार कितें करतलो पुलीस कंप्लेन ऑन लँड ग्रॅब जाल्ली आसा सरकार कितें करतलो काय सगळे ह्या बीजेपीच्या वॉशिंग मशिनान घालतलो तें सांगूनी पूण आज स्पीकर सर वो इश्यू गोंयकारांक आज जेन्ना लँड मेळना तेन्ना एट द वन सायड वेन वी आर सेईंग की कोमुनिदाद एंड गव्हर्मेंट लँड लोकांक पोवचें पडटलें थोड्या एरियेन जी वर्सां तांकां पोवचेंच पडटलें अनऑथोरायज बील जें आसा 2014चें वी हॅड टेकन अ कट ऑफ डेट ऑफ आय थिंक 28 फेब्रुवारी 2014 अशें दिसता आय डोंट नो 28 फेब 2014 28 फेब 2014 ताज्या मागीर आयलें तें कितें केलें that was taken to stop illegalities. आज ज्यो जाता त्यो कश्यो जाता आनी आज जाल्यार त्यो फाल्यां कितें जातल्यो तो प्रश्न आसा ऑन प्रायवेट लँड कोमुदाद लँड एंड गव्हर्मेंट लँड you start from Kalangut and you end up to other areas because sir you will realize आज पर्यंत हेच चालू आसा पब्लीक प्रोजेक्ट्स कितें आमी करतात we can understand टॉयलेट्स कितें करूंक सोदता we can understand but when it comes to a house सगळ्यांक घर आसचें हें सेंटिमेंट आसता आणि एकदा फाटल्या लोकांनी स्पीकर सर द अदर साइड ऑफ इट इज सम गोवन्स मस्ट हॅव डन सेटिंग्स ऑल्सो विथ दोज रिस्पेक्टिव्ह कमिटीज टू गेट अ स्मॉल पीस ऑफ लँड फॉर देम तांचेरच केसी ठोकल्या तांकां अरेस्ट केल्या तांकां एडवोकेट पोसपाक ना स्पीकर सर अँड दे आर रनिंग पिलर टू पोस्ट कित्याक काय म्हणल्यार केसी एवॉयड करपाक तांकां आदोगादाक सुद्दां दिवपाक पयशे ना ही सेकंड कॅटेगरी ऑफ पीपल हू आर गोवन्स who thought they could get a small piece of land, which they invested a bit. They must have given something to the committees then. But today they are facing the music of the law. So you have one genuine Goan who put things right, but things have gone wrong for him where government is not intervening. And where things have gone wrong, government is putting it into the BJP machine, washing machine. Maka Speaker sir, Kalangut asun shakta. Asat Kalangut marde. At least Speaker sir, for us, we need to understand की FIR जो जाल्या ताजेर एक्शन जावप फिलिंग जे जाला कुमुदाच्या भागान ताजेर एक्शन जावप एट द सेम टायम स्पीकर सर जे जेन्युइन केसीस आसा तांकां आमी हेल्प करप हे हाज्या खातीर एक बरी पॉलिसी जाय पडटली सो आय वूड बी हॅव्हिंग अ व्हेरी मिक्स्ड नॉट बायस्ड बट मिक्स्ड रिएक्शन टू दिस रेजोल्यूशन स्पीकर सर वी नीड टू सपोर्ट जेन्युइन पार्ट एज फार एज दिस people who are staying in Kumudad land are concerned, who are Goans. At the same time, Speaker sir, we need to act on people who are taking this part as a measure to increase and encourage illegality. जो हांवें केसीस सांगल्या हांवें आयदर रेव्हेन्यू मिनिस्टर कडल्यान ना जाल्यार आमच्या होम मिनिस्टरा कडल्यान रिप्लाय अपेक्षा करता बिफोर दीस रेजोल्यूशन इज पास्ड. थँक्यू स्पीकर सर. हांव आयच्या बिलाक सपोर्ट करता आसतना सांगूंक सोदता की पयलीं 2000च्या पयलीं जी कोमुनिदादची घरां आसलीं ती रेगुलरायज करपाक तेन्ना एक संदी दिल्ली आनी ती त्या टायमार थोडी केल्याय बी पूण त्या टायमार बिलाक
की टेनंटेड करप ना, फक्त ओपन कम्युनिटीची आहा पळय ती घरां केल्या. पूण ती करता आसतना त्या टायमारूय खूब घरां उरलेलीं. पूण आयज कितें जाता की ज्यो कम्युनिटात बॉडी ज्यो आहा आनी ही कम्युनिटात जे कमिटीज आसता प्रत्येक कम्युनिटातीन ते मोजके थोडे लोक असतात आणि त्यांच्या रायवरीन ते आपल्या बऱ्यापणान दितात, दिल्या उपरांत बांदतात, मागीर दुसरी कमिटी कंप्लेनी करतात आणि अशें करून खेळ जाता. एट द सेम टायम हे हेल्थ एक्टा अंडर लायट न सगळे आहा, संवसार थाटला तेंच्यांनी रावतात आणि कितकीशीं वर्सां जालीं. थोड्यांनी 2000 पयलीं बांदून सुद्दां त्या टायमार संदी गेली म्हणजे आयज 20 वर्सां त्या घराकूय जालीं. आणि त्या लोकांक अक्षरशः रोड पासून दिनात. आणि ह्या कमिटी मेंबर जो कमिटी येता तेंचे कंपिटिशना प्रमाणे मागीर सगळो छळ जाता. आणि दुसरी गोष्ट म्हणजे जी कम्युनिटात ती हे टेनंट आहा हेंच्यांनी मोठ्या पैकी जमनी टेनन्सी एक्टान घेतलेली आसा आणि हेंच्यांनी कांय बरोवन दिनासतना बेश्टे ओरली डिमार्केट करून दिल्ले आहा आनी तेंच्यांनी घरां बांदलेली आहा. अश्यो खुबश्यो केसी आहा म्हाज्या मतदारसंघात. आणि जे एडमिनिस्ट्रेटर आसता हांकां एडिशनल चार्ज आसल्या कारणान ते पूर्ण वेळ थंय कम्युनिटान दिवंक पावनात. आणि तांकां कम्युनिटी एक्टा प्रमाणे चल्ल्या उपरांत तांकांय जाय तसो फ्री हँड हस्तक्षेप करपाक जाय एडमिनिस्ट्रेट करपाकूय गावना. आमी पळोवंक गेले जाल्यार जे कम्युनिटात बॉडीज आहा प्रॅक्टिकली खरोखरच आपले जागो प्रोटेक्ट करता काय ना. आणि तेज्या बरोबरूच आमचो गव्हर्मेंटाचोय तेजेर तितको सुपरविजन जावं कंट्रोल आहा काय ना. आणि हे सगळें पळयलें जायत जाल्यार हे दिसान दीस इलिगल घरां वाडत आहा, लोक सेटल जायत आहा. आनी जर आमी एक्शन घेवन गेले जायत जाल्यार त्या टायमाचो गव्हर्मेंट जो आहा हेजेर खंय तरी ब्लेम येता. त्या टायमार आमदार आसता तेंचेरूय ब्लेम येता. तेन्ना ही जी घरां आदली आहा ही गव्हर्मेंटान खंय तरी सारके कायद्याचेर सोपोस्कार करपाची गरजूच आहा. आणि तेज्या बरोबर आमी खुबशे पळयता हांवेंनूय बील घातलेलें तेच येवंक ना. जेन्ना गव्हर्मेंटाक सुद्दां जाय ग्रावंड करपाक, रस्तो करपाक जावं पब्लीक युटिलिटी करपाक, संडास म्हणा जावं हॉलां म्हणा, हे कम्युनिटी खंय तरी अडखळा हाडटा. आनी ह्या खातीर हे प्रोविजन जाय आनी ह्यो रेगुलरायज करपाक जाय. आनी गव्हर्मेंटाक जाय त्या टायमार थंय जमीन गावपाकूय थोडो कायदो करून आमी करपाक जाय. आनी तेज्या बरोबर जशें आमचे पंचायत मिनिस्टरान सांगल्या प्रमाणे पयलीं तेंच्या टायमार फक्त म्युनिसिपालिटी हेका एरियेक टेम्पररी नंबर दिवपाचें प्रोविजन केलां कायदो. आनी ते म्हापशा सारकिल्ले पंचायत हितून म्युनिसिपालिटीन आसा. तशें नंबर दिवचे ना टोकन नंबर दिवचे. पंचायतीकूय हे आतां रेवन्यू जातलो आनी खंय तरी बंधनूय उरतलें. थँक्यू स्पीकर सर. Speaker sir, every election year जाता ही बिल येताय आणि जायत जाण लेजिस्लेटर्स विदाउट नेमिंग एनीबडी समजताय की आपण इलेक्शन जिखपाक कितें करता म्हण. आणि हे करता आसतना बेसिक्स बी मिस आउट. आणि मिस आउट करता आसतना एक आतां बिलूय येवपा आहा. टेनंटेड जावं ऑर्चर्ड लँड जावं तुगे हें करपाक. स्पीकर सर, एक्ट इज व्हेरी क्लियर सारको. आनी रेग्युलरायजेशन करता आसतना आतां लेटस्ट आतां कालांगुटा उल्लेख जाला. आतां कोण उलयलो कालांगुटाचो? स्पीकर सर, I don't want to argue with him on his thing or on his industry or whatever. No, on his tourism industry. तो म्हणटलो tourism industry लागून करून सोदिता. शेतां ऐक रे, मजा उलय नाक रे तूं. संवय जाली तुमकां उलोवपाची मदें. शेतां भोवन टेनंट सेटल कोन्न, ओनराक सेटल कोन्न जमिनींत हें येता
तूं मत उलयलो बरें रेस्टॉरंट येता रेस्टॉरंटार डील कोत्ता एकलो तें आख्खें मागीर डील पॅकेज करता आनी कोणा विकिता हें बिजनस जालां बिजनस केलें प्रॉब्लम ना बट हुंय तरी तें शेत आहा तें gone for a toss land to the tiller act gone for a toss who is allowing it the lawmakers are allowing it we are the lawmakers each and everybody has a responsibility at हें कोत्ता आसतना आमगे resolution येता come with a method राव रे बाबा come with a method to regularize structures तीन भितर कितू irregularities आहाय कोण शेतां बांदले टेनंटेडा बांदले कोण जाय जाणांन बांदले कितू रेग्युलरायज करता तूं लास्ट टायम 2014 went to scrutiny of the law आतां this is इलेक्शना लागून इलेक्शन इयर न्ही आमी सगळे आमी जिखले म्हण तें जायना तें so it is one thing necessary that when you make such type of act it cannot go contrary to the basic acts kumdad is kumdad पडे आहा तें It's a big institution. तेंगे सॅलरी फारी केली ना स्टाफा गेल्यो आमगे गव्हर्मेंटा कडेन तेंगे स्टाफा सॅलरी फारी करूंक जायना 9 म्हयने 10 म्हयने तेंकां सॅलरी नासतना दवरताय एश पयलीं तकलेची चिंता येता की तेंक सॅलरी पयशे नासतना दवरताय इरेग्युलरिटीज करपाक काय म्हूण एश दिसता एक पाटी म्हणजे यू आर टेलिंग देम इन अदर वर्ड्स वी आर नॉट गिविंग मनी यू मेक मनी लायक दीस एंड टेक युअर सॅलरी म्हूण एश दिसता सो ऑल दीस थिंग्स स्मॅक्स लायक अ स्मॉल एक गव्हर्मेंटाचेर सारकें हें येयलां भरमसाट गोंय काबार करपाचें काय दिसता आय डोंट नो वॉट इज द अल्टिरियर मोटीव बिहायंड इट एकोदां कोल एकोदां तें एकोदां डबल ट्रॅकिंग एकोदां तुगेलें नॅशनलायजेशन ऑफ रिवर्स आनी कितें बिचीचेर पासून थिंगा आतां हें येवपाक लागना कोल आनी तो टुरिजम इंडस्ट्री जाता म्हणटा एनीवे स्पीकर सर वी आर टोटली ओपोजींग दीस टायप ऑफ रेजोल्युशन फॉर सिंपल रिजन दॅट जेन्युइन केसीस पडे आहाय त्यो 2014 2020 रेग्युलरायजेशन एक्टाच्यो जाल्यो आतां आनी कितें उरलें आनी काडलें थँक रेग्युलरायज करूंक सोदताय तूं कट ऑफ डेट केलो ती 2020 कट ऑफ डेटीचें केल्लें आतां आनी कन्स्ट्रक्शन आनी उरलें सो मुगे एक रिक्वेस्ट आहा रेग्युलरायजेशन प्लॅन करता आसतना कुमदादी एक्ट आहा मॅनेजमेंट कमिटीज आहा ऑल दीस हॅव टू बी कमिशन म्हूण केलोलें there was commission म्हूण केलोलें कमिशनाचे deliberation जालोलें it went right up to high court also all those things have to be looked after without application of the application of all this we should not go forward at least I feel so we are totally एक system आहा एक गोंयकार आहा जाल्यार people who have migrated is another story but गोंयकार आहा जाल्यार पासून आमी करपा जाता बट तें 2014 केलां ऑलरेडी स्पीकर सर विथ दीस वी हॅव टोटल ऑब्जेक्शन्स टू दीस थिंग Speaker sir, I was listening with rapt attention the architect or the mover of this resolution, Bob Tiklo Glenn D'Souza. तुम्ही मागता एक आणि तुम सांगता दुसरे. Your explanation to this resolution is excellent. I appreciate, I salute you. But you are asking to regularize the illegal constructions into the Kumdad land, into the government land. Government land, there are 2-3 types. Basically, revenue land and the forest land. Without knowing how many illegal constructions are there, without having any survey of illegal constructions, is very, very wrong and very unfortunate. Now, Speaker sir, I can understand if government wants to donate all the government land and the forest land, I have no problem. Government is the owner of this land. But you must know and you must be very proud about the Kumdad institutions. Kumdad institutions are one of the oldest institutions in the world. Definitely one of the oldest institutions in Asia. We are talking of the cooperative movement.
We are talking of communes in Israel. We are talking of community farms in erstwhile USSR and Russia and other countries. It is ideal to pool the land resources, bring in mechanization, help farming, promote farm, bring in new inputs of technology, and bring better production. Now, that was what was Kumdad Institution. Kumdad Institution is not an institution where the land was belonged to the government. You see, our ancestors, Speaker, sir, point of order. Sir, I never said that the government belongs to the communal land belongs to the government. No, your explanation is the best. No, and also I never said, see, it's not, I have given a broader outline, but it is the policy decision of the government to take a call on that. Survey not done by, it's to be done by the department. Please, I really appreciate and admire your explanation. No, it's but, correct. but you also said at the same time that, you know, I've said something else. You said something else. It's the policy of the government to take a decision on that. I have come with a broader outline. Speaker, One sir. thing, I'll tell you, because I'm telling you as far as Kumdad. Yeah. But yeah, for broad outline, we must know what is Kumdad. So I cannot. Kumdad were running agriculture. Today we have got minor irrigation. We have got a medium irrigation. Once upon a time, Kumdad was looking after the minor irrigation. It was a self-financing scheme. Kumdad was looking after medium irrigation. There were no water resource department, but the Kumdad was acting together with the farmers to bring in better development of the farms, of the paddy fields. They were having such an institution that they were deciding when the farmer will sow the paddy, when they will harvest the paddy, when they will put the buns, when they will bring up those lakes, and how they will help the farmers to have second crop and sometimes third crop. I remember because in my constituency there are 4 farms, 4 lakes, and these lakes were looked after by the Kumdad. The moment we brought the Tenancy Act, we destroyed this beautiful institution which Goa was having. Now today, Speaker, sir, I had asked a question in the last session, not in this. How many square meters of the Kumdad land was encroached? And at that time, the reply was, I think 7 or 8 crores of square meters. Today, it must be more. Now, if you want to regularize, then you have to see also because you see, as a Goan, I got a land. I want to construct a house. It is virtually impossible for me to construct a house. I go to the panchayat sends me to town planning sends me somewhere else, then it goes to the collector. By that time, it is already 3 years. And I'm not sure whether I'll get a permission to construct a house in my own property. Today, the procedures are so lengthy that you cannot construct a house where it is not a settlement zone. You cannot do this, you cannot do that. And here, the people, mostly from outside, they come to Goa, they construct an illegal house, they get the electricity, they get the water, and now we are going to regularize them. I can tell you, today there is a Kumdad land which is virtually encroached. There's hardly any land which is left. Earlier, the owners of this land were the Gaonkars. You have rightly said it. Therefore, I appreciated what you have said. I'm not criticizing you, please mind you. Don't jump the gun. But today, what we are trying to do, the intentions may be good, but this will be a modus operandi. Whatever land which is left of the Kumdad, I can guarantee you within 5 years it will be encroached and there will be illegal constructions, and we will be working out how to regularize them. Similarly, government revenue land is virtually gone. Why there are agitations? If you want to bring some institution, there is agitation because the government has already encroached them. Today, we are encroaching the forest land.
And I don't know, people of the state are watching us. By bringing such methodologies, such modus operandi to regularize illegal constructions, whatever land is left in Komdaj, whatever land which is left in revenue land of the government, and whatever land which is left in the forest land will be finished within the next 5 years, and the government will be only busy in regularizing these structures. So I feel you want to help the people, you want to help the institutions. I feel first we have to do the survey. We must know how many houses are existing in this Kumdad land which are illegally constructed. He has mentioned about illegal construction even in the paddy fields, which is happening. Paddy fields are being encroached. In this house, we made a legislation. If anybody is dumping mud in a paddy field, it is a punishable offense with imprisonment, but nothing is happening. So let us first have a survey. What is the total land encroached in Kumdaj? Let us have a survey of what is the land encroached in the government lands, in the revenue lands, what is the total area which is encroached even in the forest areas and other land, and then only we can think of providing help to those needy, because to have a house is in the Constitution, is in the directive principles of the Constitution. Then only we can take a decision to regularize the illegal houses in the state of Goa. I'm not against everybody should get a house, but today this mechanism is helping only people from outside to come to Goa, encroach our land and get it regularized. I therefore feel if you are really very keen, and if the government is keen, let us have a select committee, let us give them a time frame, let us see whether the government can provide us these inputs, this data as to how much land is encroached, how much land can be regularized, and then only you can think of regularizing again after paying decent compensation to the Komdaj, after paying decent compensation to the government. Because right now, these beautiful institutions called Komdaj, which were running so efficiently and which were one of the best in Asia, they were self-financing institutions. They used to finance minor irrigation, they used to finance medium irrigation, and I know in some cases where we have got the lakes, they used to finance major irrigation. Today, these institutions forget about financing any irrigation. They don't have money to pay the salaries of the staff. So we, the legislators, we, the government, whichever point of time, are directly responsible in murdering this beautiful institution, which was a unique institution in the world called Komdaj. Thank you. Honorable Churchill Alema. कुमदार लँडाचेर कितें उलोवपाचें आनी कितें सांगपाचें सारकें भिरांत दिसता. प्रॉब्लेम कितें जाला स्पिकर सर, गोंया म्हणटा तो पयलो पोर्चुगीज टायमाचेर हालीं 3 लाख लोक आसलो. 3 लाख ओरिजिनल गोंयकार ते 3 लाख पयलो 3 लाख मागीर तेगे भुरगीं तुम्ही आता उलयता एकमेका कडेन आतां प्रॉब्लेम कितें जाला, तो उलोवं दी मरे. आतां प्रॉब्लेम कितें जाला, 3 लाख जावं 4 जालो, 4 सावन 5 जालो, 5 सावन 7 जालो, आनी 14 जालो, 14 उठूर जालो खबर ना. स्पिकराचो प्रॉब्लेम कितें जाला, जे पळय कुमदाद पळय आहा, कुमदाद लँड जे पळय फोरे गांवकार म्हण आशिल्ले ते तेजे रेस्पॉन्सिबिलिटी आसले. आतां एक सिलेक्शन जाता ते एक पाटी हेच्या इलेक्शन आसता तेजें कुमदादी कोण भितर सरपाचें. आतां कोण खंय भितर सरल्या. दुसरो पॉयंट हांव कितें म्हणटा, आतां जे पळय गोरां काडलीं आहा इतलीं काडल्या म्हाका दिसता कुमदाद इतली पळय भितर उडयल्या ती आनी सांगपाक जायना. एक बाबा 20 वर्सां 30 वर्सां धरया, कोण तरी 30 वर्सां एक गोंयकार म्हण तरी थिंगा तरी इलिगल कितें काडलें आहा, तो स्लॅब धरून ताका तरी कितें लिगल करपाचें जाता जाल्यार चोवपा जाय.
आता काली तरी वचून त्याने तरी इन्क्रोचमेंट केला आणि त्या काय तो लिगल करू शकता रॉंग 30 वर्सांचो एक स्लॅब दवरपाक जाय तुम्ही आता लिगल कोताय जाल्यार नाजाल्यार लिगल करपाक डिफिकल्ट ते कट आउट डेट दवरपाक जाय ना हांव कितें म्हणटा तुमी तुमच्यान टोटल करपाक जायना कित्याक आतां तुमकां कळ्ळें तरी तुमी तरी लिगल कोताय म्हणून फाल्यां आनी 15 जावन तरी इतल्यान कोतले म्हाज्या काय लिगल करपाचें एस आय कोताय ना कित्याक आमकां सद्या गोवोरमेंटा तरी कितें वचकतलो आतां आमी आमदार आहा म्हाका एक समज थिंगा एक हॉल बांदतलो म्हाका लुगार ना कोण दिना लुगार एक कुमदार जर लुगार दिले जाल्यार आमचेर हॉल बांदपा जाता गोवोरमेंटा तरी कितें गोवोरमेंटान तरी आपोवपा जाय आपल्या गोवोरमेंटा तरी कसली वचकतलो आतां समज एक कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज एक मार्केट कोतलो तुका जाग मेळना सो कुमदादी लँड आहा कुमदादी लँड तरी गोवोरमेंटान तरी एक वार कोण दिले जाल्यार आमच्यान कितें करपा जाता गांवांत कुमदार लँड पळय आहा आतां समज एक आमदार आहा मुगेले एक कॉन्स्टिट्युएन्सीक म्हाका एक मार्केट बांदपा जाय तेन्ना तें लँड तुमी दिवपाक कितें करा म्हणून सरकार कित्याक अमेंडमेंट करपाचो तुमी कित्याक आतां सद्याक कितें तरी कोतलो कॉन्स्टिट्युएन्सी लँड ना लोकांक तेजेर हेजे उलया मरे आतां स्लॅब कोताय ते आतां स्लॅब कोताय वय हें तयार करया मरे कितें लँड कोता ती कितें कोताय तें चोया मरे पूण हांव कितें म्हणटा जे पळय तुमी पळय कितें कोता ते 100 पावटी चिंत्या 100 पावटी चिंत्या तुमी कितें कोता तें पूण हांव कितें म्हणटा एटलिस्ट एक स्लॅब करा स्लॅब म्हणजे एक कट आउट डेट 30 वर्सां 25 वर्सां हो काली कोणें बांदल्या ते काली कोणें बांदल्या तें तरी तुमी लिगल केलें जाल्यार हायलायन तितलें बांदतले आनी सगळीं कुमदाद काम जातली हें आमगे सांगपाचें कोण आसा न्ही Speaker sir, I rise to speak on the resolution moved by my colleague Sri Glenn Tiklo. हांव ताजें रेजोल्युशन वाचून पळयलें सारकें ताजें रेजोल्युशन वेल ड्राफ्टेड आहा अशें म्हाका दिसता वॉट हिज रेजोल्युशन स्पीक्स हिज रेजोल्युशन स्पीक्स ऑफ नॉट डायरेक्टली रेग्युलरायझिंग ही इज नॉट आस्किंग गव्हर्मेंट टू रेग्युलरायज ही सेज a special mechanism should be created by the government to regularize these structures. What is wrong in that? I am not able to understand. What is wrong in that? He is not asking directly to government to regularize it or take a resolution by regularizing it. He says work out a mechanism, and he is perfectly right in drafting this resolution. That means सारखे mechanism करा. तुम्ही कोणे कोणे सजेशन केले म्हणजे माय कलीग रोहन हेज सजेस्टेड विजिन हेज सजेस्टेड चर्चिल हेज सजेस्टेड ना मरे हांव उलयता मरे तूं डिस्टर्ब केला हय मेकॅनिझम म्हणजे सिस्टीम रे आयक तूं हांव सांगता तें समजना मेकॅनिझम म्हणजे सिस्टीम नाव वेगळे प्रश्न उपस्थित जातले एक प्रश्न उपस्थित जातलो की घरां रेग्युलरायज करता जाल्यार केन्नाची घरां रेग्युलरायज करपाची हो प्रश्न जातलो कालची करतलो परची करतलो यू डिसायड ए डेडलायन those who have got certificate those who have got residence certificate 20 वर्सां 2010 थोडे slums asat they have been notified under the slum act do you have powers to remove them माझ्या constituency एक slum asa it has been notified by Mr. Pratap Singh Rane under slum act 1980 तशें आनी खंय आसा आनी 2-3 कडेन आसा आय हॅव रेड म्हाका दिसता हांगा पणजे खंय तें हांगा आमचो म्हजो कलीग बाबुशाच्या हातूंत आसा दॅट इज ऑल्सो नोटिफायड अंडर स्लम दॅट इवन तुगे सांकवाळ मे बी नोटिफायड अंडर स्लम एक्ट तूं खबर सुद्दां आसपा ना एक वेळा सो अंडर द स्लम एक्ट इफ यू आर नोटिफायड वेदर इट इज कॉमनदाद लँड वेदर इट इज गव्हर्मेंट लँड द स्लम एक्ट प्रोवायड्स दॅट यू हॅव टू रिहॅबिलिट दॅम टील यू रिहॅबिलिट दॅम यू हॅव टू प्रोवायड दॅम बेसीक एम्युनिटीज तूं तांकां रिहॅबिलिट कर खंय In fact, Rane had started that time rehabilitation process. पण तांकां तुम्ही जर त्याच जाग्यार करतले either you have an option you rehabilitate them or if त्या जाग्यार जर तुम्ही regularize करतले then you fix some criteria, work out some criteria, take all the MLAs into confidence. सगळे कडेन म्हजी पयलींची न्ही म्हजी ती केन्नाची हांव आमदार जावचे पयलींची ती हांव ओपनली से हांव आमदार जाला 1994 This slum existed in 1970-60. आगा खबर आहा चर्चिल सुद्दां पावलो थंय चर्चिल सुद्दां वचपी
थंय शाळा बांदपाक आनी कितें करपाक सामान बिमान धाडटालो टेम्पोतल्यान घालून चर्चीर त्या टायमाचेर पळय ताणें सांगलें सारकें तुगे सांगवाळ केन्नाची मागीर सो do you have intention to demolish them now? Can you demolish? No, not possible. I am asking a simple question. Can you demolish now? That is what I said. ताजे resolution कितें आसा ताणें it has to be regularized. You work out a proper mechanism. That is all right. So I think minister should take the sentiments of the house into consideration. You do it properly, you consult legal people, you consult all of us who have got such areas and try to see how it can fit in. सारकें न्ही तुम्ही बेश्टे आतां उठ सूट कितें म्हणजे मोडपाचें बिडपाचें कोण खबरी करता पळय नाजाल्यार तुमी यू कॉल द बिल्डर्स ना what I suggest, Bombay has got redevelopment scheme. हांव ताका तुका फाल्यां redevelopment scheme पेपर्स हाडून दिला redevelopment scheme करपाक आनी builders will come forward. So there itself you rehabilitate them. What is that? They might not agree for that. First step is regularizing existing one, and then you rehabilitate in a different way, wherein areas can be freed and half of it can even given be back to Komdat also. There are ways of doing, but nobody is applying the mind properly. That's the problem. What I suggest, I request the revenue minister, form a small committee. This is a golden opportunity for you. All the members you have spoken, you form a small committee under your chairmanship. Take some 5-6 members, these in the committee. Honorable Leader of the Opposition, even the High Court had intervened at one point of time, had given directions. Component of Komdats had agreed because of the High Court, but we slept over it all this while. So and now the solution has become bad. Will the minister give us an assurance that you will work out something for this, as per his resolution? Work out some mechanism. Take all the members. You have a small committee otherwise under your chairmanship. Make some 5-6 members. Glenn, you take 5-6 members in that committee. Let us fix a broad parameters. Then you work out final mechanism. So something like that. Speaker sir, I'll just add to this. Bab Mavinan म्हणला तो important हे आसा. कोमुदाचे components बसून report तयार केला. One of the aspects is this regularization part, what they have given, to abide by the High Court requirements. आता ते घेऊन समज सुद्धा फुडें वता, that is the time you are also taking them in confidence. आमीच कमिटी काडल्यो, आमीच केल्यो, फाल्यां ते करतले. ताचे पेक्षा म्हाका दिसता तो कुमुदाचो जो बूक दिल्लो आसा ताजेर कितें शॉर्टलिस्ट केला ते पयलीं तुमी सरकारान एक्सेप्ट करून हायकोर्टाक दिवन ते ताज्या वयल्यान सुरवात करची, तातूंत लॉट ऑफ थिंग्स विल गेट स्ट्रीमलायन्ड. Only एकूच last point, Honorable Minister will reply because it is her subject. Only one point which I want to bring to Leader of Opposition notice. Only तेन्ना हायकोर्टान केला तेन्ना component of conduct agree जाल्ले. तेंची सिंपल कंडिशन आसले 4-5 तेणी तेन्ना अमेंडमेंट मागिल्ले आमचे कोड ऑफ कॉमदात तू आमकां करून दी म्हणजे तांकां दोनी केल्ल्या भाशेन आनी आमी एग्री जाता आमी ते अजून केलें ना. That's सांगता. That's what I said. Have a small committee and you can declare the committee now itself. And talk about action. Action घेतले ते सांगा. Speaker sir, this is a very sensitive issue and I fully understand the sentiments of the Honorable MLA Glenn Ticklow and his colleagues who supported the resolution. On one side, it's the people of the constituency and on the other side, it's the Comunidad. I would like to tell the Honorable MLA Glenn Ticklow that I will not proceed with this resolution till a proper survey is done and reports are placed before the Honorable CM and me. On the government land, we need to ascertain how many structures are there and how much of encroachment is there on the land. Honorable CM has already constituted a committee and, no, 1 minute. Honorable CM has asked the Deputy Collector, so you've instructed the Deputy Collector. Yeah, okay, so that on government property, that's what I'm saying. The concerned Deputy Collector has been instructed to be in charge of encroachments on government land. He's going to find out the report on the encroachments on government land.
No, no, no. And Speaker Sir, on regularization of houses on Comunidad property, I have heard what everyone has said and decided that whatever we need to go and however we need to go forward, I would also like to take the Comunidad into confidence because the land belongs to them. I don't think we can bulldoze our way through this. We need to work out a solution where they are happy as well as people also who have their houses get justice. The Comunidad Convention is scheduled on the 7th of March, 2021. I will be attending that convention, and I will put forth whatever suggestions have been placed before me to them, and we can deliberate on the same and find a solution to this. I would like to invite also Glenn Tickler, Morvin, and whoever else is interested in coming for this meeting. You all can please join me. And this is... No, there'll be too much of ruckus, no 40 MLAs. Sir can come, leader of opposition can come also. Yeah. So once that is decided, then I will go ahead. So I request... Speaker sir, एक minute. Oh, sorry. Under Rule 16 of the Rule of the Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion of the duration of the sitting of the House is extended 2 hours. Aye. May say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House be extended for 2 hours. Speaker sir, I would request the Honorable MLA Glenn Tickler to withdraw his resolution, decide on what's to be done next. Speaker sir, as we appreciate the reply given by Honorable Revenue Minister, I specifically सांगला एक साइड असा रेग्युलरायझेशन, एक साइड असा ॲक्शन. जी ॲक्शन सो मोठं हांवें आतां दिल्या फॉर वीच होम डिपार्टमेंट इज नॉट एक्टेड, रादर वॉट एवर इज डन प्युरिफिकेशन जालां सगळें हांगा सांगून जालें. ताजेर ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टर ऑन दीस इलिगॅलिटीज कितें करूंक सोदता? हांवें पॉयंटेडली गिवन 3 or 4 केसीस ओनली. ताजेर म्हाका स्पेसिफीक 4 केसीचेर सांग. एक मिनिट इम्पॉर्टंट. Illegalities which I have highlighted, which pertain to my constituency, which is an encouragement to the similar thing. So by the time my colleague Glenn Tickler is actually talking about creating a mechanism, Speaker sir, hanga sadya already zala illegalities. How nazre ghatta, complaints zalyo. I don't want to be repetitive. I'm just asking Honorable Minister for action what she intends doing, or Honorable CM can tell. Speaker sir, म्हाका दिसता बाब ग्लेन टिकलो हांच्यांनी जो प्रायवेट रेजोल्युशन मांडला ह्या हावजा मुखार, म्हणजे कम्युनिटीन असलेली घरां रेग्युलरायज करपाची खूब वर्सां पासून आसा. भितर म्हाका दिसता 70 to 80% गोंयकार आसतले. ताका परत खंय तरी वचून त्या गांवकारांनी बांदलेली, त्या गांवांत रावपी लोकांनी बांदलेली, थोडे जोणकार आसतले, बायले आसतले. ना म्हणना बायले म्हणजे ते आतां सेटल जाले हांगा, गोंयकार जाले. तांकांय 30, 35 वर्सां जाली. म्हाका दिसता बऱ्याच जाणांचें म्हणणें ती रेग्युलरायज जर केली त्यांची भुरगीं गव्हर्मेंट सर्वंट जाली. ओके स्पीकर सर, एक सूचना. स्पीकर सर, एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट कुमदादी लागता आनी दुसरो मुणकार एक्ट. हे तर गोंयकारांक जर तुमी दिले जमनी टेनन्सी एक्ट प्रमाणे सगळो एग्रीकल्चर लँड जें आसा तें गोंयचें उरतलें. आनी तेका कंडिशन आसा, तें तेणी सोडूंक जायना. तेणी ते रोयता जाल्यार तेका उरता जाल्यार बॅक टू वचूंक शकता गव्हर्मेंटाक किंवा हेका कुमदादी. पूण ते एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट नंतर ते ओनर जाता, तेणी पयशे भरपाक जाय, मामलेदारान डिक्लेअर करपाक जाय तांकां. हें तर बेगीन केलें तर सगळें लँड जें आसा आमचें ग्रीन उरतलें. प्लस मुणकारांचें जर हें जालें, मुणकारांक ते 300 मिटर मेळटा तितले आनी तेंच्या जाग्यार दुसरें वाडोवंक जायना, वाडोवंक मेळना. पूण अशी कंडिशन ते आसा तितून सगळे तरेचे आसा. कोणें दुसऱ्यांनी तें वाडोवंक जायना, दुसऱ्यांक घर दिवपाक जायना. अशी कंडिशन तितून दोनी एक्ट आसा, मुणकार एक्ट आनी टेनन्सी एक्ट. टेनन्सी एक्टान ते डीम्ड ओनर जाल्ले आसा सगळे. फक्त मामलाराक तुमी अपॉयंट करात चड आनी तांकां डिक्लेअर करून उडया आनी ते जमनी तांकां दियात, सगळें गोंय ग्रीन उरनी. एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट आणि मुनकारियल एक्ट. I'm very happy that the honorable member brought this resolution. I'm also happy that the honorable minister has understood the situation. Now, my only request to you, and I'm happy, actually, I was even inclined
to pass this resolution, private members' resolution, with some modification, a little more modification. It's a good resolution, honorable member. Don't think that I am opposing you. It's a very good resolution. But it should not give a message to the encroachers that they can go on illegal encroachments and that will be regularized. I think this should be very clear. The message from this resolution today and whatever we are discussing, make sure that it doesn't give a wrong message that they can continue with the spree of illegal constructions in the government land and in the commandant land, and the government is always ever ready to regularize them. There must be a price for every illegal thing. If today I, as an owner of a land, I cannot construct a house in my own house even after a period of 1 year, 2 years, how can you allow somebody illegally to construct overnight? They take Saturday, they take Sunday, they finish it. Next Saturday, Sunday, they expand it. So this should be stopped. And genuine cases, because to have a house is a dream of everybody. If there are Goans involved, please regularize them. You understand? But at the same time, whilst regularizing, Commandant has to be paid compensation. Government also must keep some consideration, maybe less consideration. But a message today should be that the new illegal houses will not be tolerated and they will be demolished. And if you have got this, tell the deputy collectors, collectors and mamladars, if anybody constructs immediately, they will be demolished immediately. So okay. Speaker sir, बाबा ऑनरेबल मेंबरान सांगला त्या प्रमाणे न्यू इलिगलिटीज जी आसा पळय न्ही ही खंयच्याच गव्हर्मेंट लँडान किंवा कम्युनल लँडान ही टॉलरेट केली वयची ना. गव्हर्मेंट लँडान तर आमी इन्स्ट्रक्शन दिला कन्सर्न डिपार्टमेंट हेड इज रिस्पॉन्सिबल. फॉर एग्जाम्पल जागा हा PWDची जाल्यार PWDतलो त्या जाग्यावेलो जो आसा पळय न्ही त्याच्या टेन्युअरान येत जाल्यार ही वील बी द रिस्पॉन्सिबल फॉर द इलिगलिटीज आनी फिक्स केली वयतली रिस्पॉन्सिबिलिटी. त्या खातीर आज पर्यंत कितें जाला गव्हर्मेंट लँडाक कस्टडियन कोडूच ना. कोणूय उठटा खंयसरूय जो आसा पळय न्ही देवळान जाला ती PWDची जमीन देवूळ आहा थंय. आतां खंयचोय तेन्ना आशिल्लो तो कोण आसा हांव तेन्ना आतां म्हणटा तुका फुडें निदान पयलींचें म्हणटा तुका पयलींचें म्हणटा प्रॉब्लेम जाता. आतां निदान फुडें कशें आसा हाज्या पयलीं जालें बरें तांच्यांनी जशें म्हटलें हें पयलींचें म्हणना हांव हाज्या फुडें निदान कन्सर्न डिपार्टमेंटाचो हेड मागीर जावं ते PWD WRD आसतलें खंयचे इवन दो ESI आसूं कोणूय निदान तेणी प्रत्येकाक दिसपाक जाय की ही म्हाज्या डिपार्टमेंटाची जागा थंय इल्लीगलिटी हांव दोळे जाणपूण वगीर रावता हें चलचें ना. निदान तेणी तरी आतां दोळे बंद करपाक जायना. आतां तरी 21 वर्सां केलें बरें आसा म्हणून प्रत्येक जाण गव्हर्मेंटाची लँड आपली म्हणपाक लागला. गव्हर्मेंटा कडेन लँडूच उरची ना स्पिकर सर असल्यानी. त्या खातीर गव्हर्मेंटाच्या लँडाचेर खंयसरूच म्हणजे कोणीच ह्यान फुडें आमी कन्सर्न डिपार्टमेंटाच्या हेड आसा पळय न्ही ताका रिस्पॉन्सिबल धरलो वयतलो. दुसरी गोश्ट कम्युनिटीची जी कितें इल्लिगलिटीज आसा ज्यो कंप्लेनी आसा आनी हेजो अर्थ असो न्ही की आत्तां जालें म्हणूंक ना कोणीच. मॅडमीन सांगलां की बाबा हय आमी थंय खंय तरी एक कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करची पडटली तेजो स्टडी करचो पडटलो स्टेक होल्डर्स आहा तांकां विश्वासान घेवचें पडटलें आनी ताज्या उपरांत ताजेर विचार केलो वयतलो. इट इज ट्रू एक वर्कआउट करचें पडटलें मेकानिजम तें करुया. पण हाजो अर्थ असो न्ही की फाल्यांच्यान परत कोमुजातीन घरां लोकांनी बांदूंक सुरू करची. सो कितें केसीस आसा ओके रिलेटेड तेजेर कितें आसा तेजेर इन्क्वायरी करुया हांव ना म्हणना. CM, but what is the cut-off period, Dr. मागीर डिसायड करूया तेजेर आत्तां कांयच उलयना. तुका केन्नाच्यान कितें हें पळय स्पिकर सर हांव परत सांगता इट इज एन गव्हर्मेंट वील डिसायड केन्नाच्यान तारीख कितें धरतली ती कितें ती ताजेर डिसायड करुया. बट हांव एकंदर हाजेर म्हाका दिसता आमच्या रेव्हेन्यू मिनिस्टरान जे गजाल सांगल्या की हेजेर एखादी कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करून हो आमी विशय फुडें उरयता. बाकीचो जो विशय आसा म्हणजे म्हाका दिसता बाब पगलँड टिकलोन स्पेसिफीक टू दीस रेजोल्युशनाचेर तो जे उलयला ताणें फाटीं घेवचें गव्हर्मेंटाचो विचार करतलो. म्हाका ताजेर रिप्लायूच मेळना. समज रेग्युलरायझेशन समज करता आनी मेकॅनिझम तयार करता इलिगॅलिटी जे रिकॉर्ड जाल्या सद्या तूं जें म्हणटा सांगलें मरे कितें हे पळय ह्या रेजोल्युशनान आसा पळय न्ही रेजोल्युशनान ताका सांगलें फाटीं घे म्हणून. आतां बाकीचे ह्या रेजोल्युशनाक धरून बाकीचे सगळे खंय जाता म्हणजे जे इलिगॅलिटीज आसा ते आसूं न्ही म्हणटा तूं.
form a mechanism, no, सांगले CM already. No, mechanism to regularize the illegalities which you have told. Along with the house. स्पीकर सर डिसायड करचे पडटलें बाकीचे सगळे पळोवन डिसायड करचे पडटलें डिसाइड कितें करचें पडटलें स्पीकर सर? वॉशिंग मशीन इलिगॅलिटीज खपोवन घेवच्यो ना म्हणून सरळ सांगला एक्शन घेतला म्हूण सांग न्ही एक्शन घेतला म्हूण सांग स्पीकर सर इज द ऑनरेबल CM is transparent and has got the guts to sue it. Let him say he is going to act on these 4 cases. I am on my feet. मशीनाचो उल्लेख करीत आहा बीजेपी वॉशिंग मशीन म्हणटा Speaker sir, I am on my पॉइंट ऑफ feet. ऑर्डर हिंगा पॉइंट ऑफ ऑर्डर Speaker sir, I am on my feet. वॉशिंग मशीन म्हणत Speaker आहा sir, I am on my feet. Speaker sir, Tell him to sit down. I am to Speaker inform sir, I am on my feet. की I am ह्या on my पयलीं feet. तो त्या Bus वॉशिंग down. मशीनानूच आसलो भितर बस ताका down. वॉशिंग मशीनातून भायर काडलो आमी Speaker sir, मातसो बस तेणें सांग. मातशें सोजमोन घेवचें आमी Speaker सगळे sir, कलीग मातसो मंत्र्याक बस सांग. वॉशिंग बस मशीन सांग. बीजेपी कितें तें नाकाल्लें He is not allowed to talk. I am on my feet. फाल्यां तो बीजेपीकूच जॉइन Speaker sir, जातलो Speaker sir, Speaker sir, मागीर वॉशिंग मशीन सारकें आसतलें Speaker sir, खंय तरी बरोच स्पीकर सर लास्ट 4 दीस म्हाका दिसता बरोच चिमटो पडला स्टेटमेंट चेंज जावंक लागला परत पयलीं ताणें 2 स्टेटमेंट आशिल्ले मागीर 2 दीस बंद जालो आज उलोवंक लागला स्पीकर सर CMान फक्त सांगचें की ह्या सर हे रेझोल्युशन बाब ग्लॅन टिकलोचे आसा आणि त्या रेझोल्युशनाचेर ज्यो गजाली सगळ्यांनी उलोवपाक जाय दे ऑल आर सॅटिस्फायड म्हाका दिसता वयल्यान आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर बोथ द आन्सर तिने पहिल्या रेव्हेन्यूचे आन्सर आय एम कॉंग्रॅच्युलेटिंग तिने स्टडी करून विषय मांडलेला Sir, I would like to pen down. I would like to pen down my sentiments of Honorable CM conniving to ensure that illegalities action घेना म्हणून. चुकीचो समज आसा हांव सांगता चुकीचो समज आसा त्यांनी बोगीत कितें करून घेवचें न्ही जेन्ना ग्लॅन टिकलोन आमी ग्लॅन टिकलोन जो रेझोल्युशन मांडला ओके त्या रेझोल्युशनाचे सगळ्यांनी वयल्यान ताका सांगला सपोर्ट केला Speaker sir, Honorable CM वाचत ना. I am talking about the same structures which are a part of a case and illegal, which is asking a mechanism to regularize. ताका आयतर कळना Honorable CM. What you have spoken, it is recorded here. कोमुदादीची घरा रेग्युलरायज करू नका म्हणटा तो खंयचीच उलटे करनाका हांगा लायन बरयल्या सांगता मरे these structures are erected constructed without any statutory permission so illegalities are 4 cases दिता स्पीकर सर स्पीकर सर Honorable CM सांगचे की वा एक्शन घेवचो ना Want to withdraw? Yeah, I withdraw. Yeah, I withdraw based on the issues given by the Honorable Revenue Minister. The question is that the leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The resolution is withdrawn. Calling attention Vijay Sadisai, Alex Reginald. Speaker sir, I request to move that this House strongly recommends the government that the 3 linear projects of double tracking of railway lines, power transmission and national highway expansion passing through the protected areas of Bhagwan, Mahavir Wildlife Sanctuary and Mole National Park be scrapped in the interest of the public who have shown strong opposition to these projects and threaten the ecology of the area. Speaker sir, आम्ही उदकाचें खूब उलयल्यात कालचो स्पीकर सर एक टायम्स ऑफ इंडिया आहा ताजेर ते म्हणटात क्रायसिस इन द मेकिंग मॉलेज ग्रीन कवर लॉस एंड गोवाज वॉटर वोज स्पीकर सर एक डायरेक्ट रिलेशन आहा बिटवीन वॉट द हॅवक these 3 linear projects are likely to cause inside the biodiversity hotspot. Speaker sir, अशें आहा की हांव जें आतां कितें उलयतां हें फक्त म्हजेंच ओपिनियन न्ही हांव उलयतां ते गोंयचे सगळे लोक उलयतात हांव उलयतां ते 100 पंचायतींनी ग्रामसभेची रिझोल्युशनां घेतल्या 3000 लोकांनी सिग्नेटरीज दिल्या स्पीकर सर अशें चल्लां की सरकाराक एक अनहोली हेस्ट म्हळ्यार ताकतीक जाल्ली आहा हे प्रोजेक्ट पास करपाक हे प्रोजेक्ट खंयचे पयलो प्रोजेक्ट म्हणटा तो डबल ट्रॅकिंग ऑफ रेल्वे लायन फ्रॉम तिनय घाट टू मडगांव दुसरो प्रोजेक्ट म्हणटा तो 4 लेनिंग ऑफ नॅशनल हायवे 4A आनी तिसरो म्हणटा तो लेईंग ऑफ द 400 kV ट्रान्समिशन लायन एंड एडिशनल सिस्टम्स फॉर द गोवा तनमार ट्रान्समिशन प्रोजेक्ट स्पीकर सर Western Ghats म्हणटा ती UNESCO World Heritage Site आसा. It is considered one of the 8 hottest biodiversity hotspots in the world.
Speaker sir, Bhagwan Mahavir National Park and Wildlife Sanctuary, Madhai Wildlife Sanctuary, Netravali Wildlife Sanctuary, Kotigaon Wildlife Sanctuary, Kali Anchi Dandeli Tiger Reserve, and adjoining protected forest of Maharashtra. They together form an undisturbed patch of the Western Ghats of about 2,200 square kilometers, Speaker sir. असे म्हणतात की this is the best tiger habitat and a single contiguous patch of forest in the country. सगळ्यात व्हडलो single contiguous patch of forest in the country. Speaker sir, this becomes a jewel of our environment. And these 3 linear projects are going to permanently damage this jewel. आणि हाजे खातीर हे resolution हांवें हांगा हाडलां. Speaker sir, एक वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 म्हणून ताजे सेक्शन 29 and section 35(6) क्लियरली म्हणटा की कसलें डिस्ट्रक्शन ऑफ लँड और वॉटरवेज विदिन अ वाइल्ड लाइफ सेंच्युरी कॅन बी परमिटेड ओनली इफ इट इज फॉर द इम्प्रुवमेंट ऑफ द वाइल्ड लाइफ देर. आता स्पीकर सर, हे 3 प्रोजेक्ट हाडून ह्या बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉटान वाइल्ड लाइफाक कसो मदत जातली ती कोणूच सांगू शकना. स्पीकर सर, हे फॉरेस्ट जे आहा ताका हायेस्ट डेन्सिटी ऑफ ट्रीज अमॉंग ऑल एवरग्रीन फॉरेस्ट ऑफ इंडिया. हे ऑफिशियली तुमचे गव्हर्मेंटाचेच रिकॉर्ड दाखयतात. हांगा 20% बटरफ्लाय स्पिसीज ऑफ इंडिया सगळ्यो हांगा आहा. मॅनी रेअर बर्ड्स, एनिमल्स, 16 एंडेंजर्ड स्पिसीज ऑफ मॅमल्स अँड एम्फिबियन्स, rare medicinal plants, floral plants, and एक tiger conservation, it is a home of tigers. And Speaker sir, tiger conservation म्हणटा तें is considered as a cornerstone of environmental conservation. आता हे सगळे फॅक्ट्स हांव कित्याक सांगता, कित्याक हे सगळे फॅक्ट्स आसून गोंयचे जनतेक आनी गोंयाक हे लिनियर प्रोजेक्ट्सांचो फायदो कितें जातलो अदर दॅन द ट्रान्सपोर्टेशन ऑफ कोल. हे कोणाकूच सारकें सांगूंक कळना. आनी अशें दिसता की सगळ्यांक कोळसो ट्रान्सपोर्ट करपाक जाय म्हणून हे प्रोजेक्ट तुमी फुडें व्हरूंक सोदतात. स्पीकर सर, देर इज नो एविडंट पब्लीक पर्पज. पब्लीक पर्पज म्हणटा जाय खंयच्या प्रोजेक्टाक. इतले लोक विचारत आहा की वॉट इज द एविडंट पब्लीक पर्पज, एंड देर एपियर्स टू बी नो ट्रान्सपेरन्सी. कितें पर्पज तो कोण सांगीत ना. स्पीकर सर, आज 4 रस्ते आहा वेस्टर्न घाट्सान वचपाक. आनी कित्याक जाय ते कोणाक सांगूंक कळना अदर दॅन कोल ट्रान्सपोर्टेशन. सो अशें जाता की हे सगळें लिंक टू कोल ट्रान्सपोर्टेशन. आनी सरकार हाका हाजें एक्सप्लेनेशन दिवंक सारकें शकना. स्पीकर सर, आज नंबर ऑफ पॅसेंजर ट्रेन्स म्हणून ज्यो आहात ह्या सेक्शनान त्यो तुमी डबल ट्रॅक करून कितें जातल्यो. बाय अलिना साल्दानाचो एक काल प्रश्न आशिल्लो 3A 27 तारखेक. जो प्रश्न कसो तरी लेट करून तो येवपाक चान्स पडलो ना. पूण थंय तिका सांगलां की 12 पॅसेंजर ट्रेनी आनी 6 ते 7 गुड्स ट्रेनी एलाव जातल्यो डबल ट्रॅकिंग जातकर. आतां स्पीकर सर अशें कळटा थंयच्यान की 5 ट्रेनी वयर ट्रेनी थंय चलत नात. आसा तितल्यो सगळ्यो गुड्स ट्रेन आनी गुड्स म्हणटा तो सगळो कोळसो. स्पीकर सर, ताजे खातीर म्हाका अशें दिसता की ट्रॅक कॅपॅसिटी वाडोवन ट्रान्सपेरन्सी नासतना डबल ट्रॅकिंगाचे रिक्वायरमेंटूच ना. साऊथ वेस्टर्न रेल्वे म्हणटा की 90 ट्रेनी येतल्यो म्हणून. आतां खंयच्यान हो 90 ट्रेनीचो फिगर हाडला, कोण ते 90 ट्रेनींनी येतलो आनी सरकार कित्या खातीर तांचे सगळे सांगिल्लें आयकून घेता हें कांय कळना. कोकण रेल्वे जी आज सगळ्यांत मोस्ट फंक्शनल रेल्वे आहा तिचे 40 ट्रेनी आहा फकत. स्पीकर सर, हाजेर अशें दिसता की कोण तरी दिल्ली बसला आनी तो म्हणटा हें कशें तरी पुश करून घाल. स्पीकर सर, वेस्टर्न घाट्स म्हणटा ते जिओलॉजिकली सेन्सिटीव एरिया आनी हांगा जे कटिंग आनी ब्लास्टिंग करूंक सोदतात 23 टनल घालपाक हे डिजास्टर्स जातलें. काल स्पीकर सर बाब लुइजीन फालेरान सांगलें की 2670 झाडां चक करून मारपाक दिली कशी काय म्हणून. हांव आतां म्हणूंक अशें सोदतां की कोणें कितें केलें, कोणा खातीर कितें जालें तें सोदूंक वचचें न्ही आमी.
ह्या सरकारान ना 50,000 टोटल ताणें तो फक्त तनमाराचें सांग सबस्टेशन. स्पीकर सर, कोणें कितें केलें तूं मे करपाचें आमकां इंट्रस्ट ना, म्हाका जाल्यार तरी इंट्रस्ट ना. हांव म्हणटा एज थिंग्स स्टँड टुडे this resolution has been brought to save Goa for posterity. Speaker sir, अशें दिसता की सरकार एक तरेची आन्सरां दिता. एक आन्सर अशें आहा की पावर शॉर्टेज जातली. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान म्हणलां की हें जर जालें ना जाल्यार गोंयाक पावर शॉर्टेज जातली म्हणून. आतां सोलर पावर जनरेशनाचें आमी काल उलयलें आनी सोलर पावर जनरेशन जर सरकार पुश करता जाल्यार म्हाका दिसता आमकां आनी सेंट्रल ग्रिडाचें एलोकेशन करपाची गरजूच ना. पावर मिनिस्टरान फिगर्स दिल्ले आहा की गोंयचो डोमेस्टीक रिक्वायरमेंट 1800 मेगावॉट्स. म्हाका दिसता दीस इज मच इन एक्सेस ऑफ अवर रिक्वायरमेंट्स. आनी म्हजो स्टार्ट क्वेश्चन 27 जानेवारीचो हाजेर म्हाका आन्सर दिल्लें आहा की पीक डिमांड फॉर पावर फॉर 21-22 आयचो पसून इवन फ्युचर एस्टिमेशन विल बी 650 मेगावॉट्स. हाजेर फुडें आमी कॅल्क्युलेट करून जर गेले जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन बियॉन्ड 2022 कितें रिक्वायरमेंट ऑफ पावर आसतलो तो कॅल्क्युलेटूच करूंक ना पडें. सो खंयच्यान हे फिगर येतात काय ओगीच फिगर सांगून लोकांक घुसपाक सोदतात, हे लोकांचे मनान एक डावट जालो. स्पीकर सर, आमी मागिल्ले प्रोजेक्टेड फिगर्स फॉर नेक्स्ट 25 इयर्स म्हणून. कित्याक प्रोजेक्शन्स म्हणटा ती दूरदृश्टीचेर आसता, फोरसायट, फुडें कितें जातलें तें. हातूंत स्पीकर सर क्वेश्चन्स खूब आहात. एक प्रश्न हे हांव सांगून एक सारांश म्हज्यान घडये येता की हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट गोंयाक जायच कित्याक. आनी हे लिनियर प्रोजेक्ट्स वाय आर दे अलायन्ड in the direction of the steel plants in Karnataka? हो एक प्रश्न येता. आनी why is the direction the same as the direct movement of coal from MPT to Karnataka? सगळें कितें जाता तेच डिरेक्शनान आहा. स्पीकर सर, हाजे खातीर डावट येता. आनी डावट येवन हे प्रोजेक्ट केन्ना पास जाले ताचो प्रश्न येता. काल आमी म्हादयचेर जेन्ना डिस्कशन जालें तेन्ना मुख्यमंत्र्यान म्हणलें की सुप्रीम कोर्टाचें व्हर्च्युअल हियरींग आमकां नाका, आमकां फिजिकल हियरींग जाय म्हणून आमी तें नाका म्हणलें म्हणून. स्पीकर सर, 56th and the 57th मीटिंग ऑफ द स्टँडींग कमिटी ऑफ द नॅशनल वायल्ड लायफ बोर्ड म्हणून थंय व्हर्च्युअल हियरींग जालें 2 वरां आनी 67 प्रपोजल्स पास जाले, इन्क्लुडींग दीस 3 कंट्रोवर्शियल प्रपोजल. सो हे जे 3 कंट्रोवर्शियल प्रपोजल्स गोंयचे जनतेक आज सगळे उठयल्यात. जनरेशन नेक्स्ट आज आमी फक्त फेसबूक आनी हाजेर आसतले, कित्याचेर ट्विटराचेर. इंस्टाग्राम म्हणटा तें इज द इंस्टाग्राम जनरेशन. 60% ऑफ अवर गोवा आर यंग पीपल. दे आर ऑन इंस्टाग्राम, दे फॉलो इंस्टाग्राम. ऑन इंस्टाग्राम सेव मोले म्हणटा एक व्हडलो मुवमेंट जाल्लो आहा. इट हॅज बीन टेकन कॉग्निसन्स बाय BBC, बाय रॉयटर्स. सो इंटरनॅशनल इशू जाल्लो आहा स्पीकर सर. आनी हो इशू कित्याक जाला? कित्याक नॅशनल स्टँडींग कमिटी ऑफ द नॅशनल वायल्ड लायफ बोर्ड आनी हे व्हर्च्युअल हियरिंगान टाक करून असो पास करून उडयलो. स्पीकर सर, सेक्शन 144 आशिल्लें म्हणटकर कोण लोकांक भायर आयले ताजेर तुमी प्रोहिबिटरी ऑर्डर्स म्हणटाले. ग्राम सभेची रिझोल्युशनां जालीं रिजेक्टींग कोल. 3000 लोकांनी हें केलें, सिग्नेचर्स दिल्यो. यंगस्टर्स सोशल मिडियाचेर प्रोटेस्ट करता. सरकार काना मनार घेना कसोच. सरकार इज ऑल आउट टू बुलडोज द प्रोजेक्ट. स्पीकर सर, हाजेर टायम्स ऑफ इंडियाचो कालचो हांवें तुमकां सांगलें, तातूंत एक अशें दिसता की आमी जे खूब हे स्पिसीज, फ्लोरा फावना कन्जर्वेशन हें तें जें कितें उलयतात आमी, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी कितें, हो एक युनीक इकोसिस्टम आहा स्पीकर सर. हो इकोसिस्टम जर हालयलो, नन ऑफ दीस स्पिसीज इज गोइंग टू सर्वायव. काल तो सुदीन ढवळीकार शेकऱ्याच्यो खबऱ्यो उलयतालो. शेकरो नाजाल्यार तुजें तें हें कितें पिसोय, ह्यो आनी दिसना तुका आनी. ह्यो आतांच सांगपाच्यो. काल आमचो ओपोजिशन लिडर म्हणटालो वन्स अपॉन अ टायम देर वॉज माधवी. तसल्यो खबऱ्यो त्यो. वन्स अपॉन अ टायम देर वॉज अ शेकरो. आमच्या भुरग्यांनी शेकरो पळोवंक ना.
कित्याक ती तितले रानान पावूंक ना. सो स्पीकर सर, ही आतां परिस्थिती आयिल्ली आहा. आज टायम्स ऑफ इंडियन परतो एक रिपोर्ट हाडला. तातूंत ते कितें म्हणटात, डबल ट्रॅकिंग इज डिझास्ट्रस, मे लीड टू डावन स्लाइड्स अँड इम्पॅक्ट द दूधसागर. स्पीकर सर, आज थर्ड आमी डिस्ट्रिक्टाचे जेन्ना उलयताले, थर्ड डिस्ट्रिक्टाचे सगळ्यान व्हडली स्ट्रेंथ कितें इज दूधसागर. आमी कित्याक पावल्या थंय मोल्या आनी कुळ्या कित्याक पावल्या? एक इलेक्शनाचें भाशण दिवंक गेले आसतले, उरिल्ले दूधसागर पळोवंक गेले आसतले. दूधसागरूच ना जातलो म्हणटाले. आनी दीस इज नॉट अ सिंपल पेपर, इट इज टायम्स ऑफ इंडिया. स्पीकर सर, काल हांवें कितें म्हणलें म्हण तुमकां वायट दिसलें, तुमी एक्सपंज केलो. पयलींचे जे ओपोजिशन आसताली, भारतीय जनता पार्टी भाई जनता पार्टी म्हणटाले. भाई जनता पार्टी म्हळ्यार वायट कोणाक दिसूंक जायना, दिसता? स्पीकर सर, ह्या भाईन अलायनमेंट मागले म्हणून थंय हाडला आज न्यूज, विच इज एन ऑल्टरनेटिव्ह अलायनमेंट कॉजिंग मिनिमम डॅमेज. आनी थंय एक नोटिंग्स हाडलें, थंय बाय अलिना साल्दाना फॉरेस्ट मिनिस्टरची. आनी ते कितें म्हणटात, हाव पर्रीकर पूट इज फूट डावन एंड सेव्ड मोले. हें ताजें कॅप्शन आहा. म्हणटकर आतां म्हजो सारांश असो आहा स्पीकर सर, खंयचोच प्रोजेक्ट रिव्यू करपाक, जो प्रोजेक्ट इरिवर्सिबली गोंयचे स्टेटीचेर कितें तरी एक वायट करतलो, हो रिव्यू करप म्हणून तातूंत कांयच वायट ना, तातूंत कांय खालतीपण ना, तातूंत डिफीट ना स्पीकर सर. आनी हाचे पयलीं पब्लीक सेंटिमेंट जो तुमी आयकला, IIT मेळावली जेन्ना सरकारान विड्रॉ केलें तेन्ना एक कारण सरकारान दिलें, पब्लीक सेंटिमेंट म्हणून. सावथान आमकां सगळे लोक विचारपाक लागले जे प्रोटेस्ट करताले ते, पब्लीक सेंटिमेंट म्हणटा ते फक्त मेळावलीच काय म्हणून? पब्लीक सेंटिमेंट कोलाचेर ना, कोळशाचेर ना? कोळसो नाका म्हणून सांगपी लोकांक पब्लीक सेंटिमेंट लागना काय म्हणून? स्पीकर सर, पब्लीक सेंटिमेंट आनी सायंटिफीक रिजन ही क्रुशियल फॉर टेकिंग अ गुड यू टर्न. यू टर्न म्हणजे थोडी गाळ अशी म्हणून येता. एक बरो यू टर्न घेवप वायट न्ही, आनी तुमी घेतिल्लो आहा. गव्हर्मेंट हॅज बॅक ट्रॅक्ट on IIT, it has backtracked on Naushi, it has backtracked on old Goa being put into Greater Panjim PDA, it has backtracked on Ganja. So what is the big deal? Speaker sir, on the contrary, I will appreciate the government. आणि खंयचोच BJPचो मुख्यमंत्री परतो सेकंड टायम येना, येवपाक चान्स आहा. लोकांक जाय ते करा. आमी ओपोजिशनान उरूंक शकता, हें जर तुमी केलें जाल्यार. स्टेप घेयात. स्पीकर सर, हे प्रोजेक्ट बाब लुईजीन फालेरान काल सांगला ते भशेन व्हडले इंट्रस्ट जेन्ना आसतात, व्हडले वेस्टेड इंट्रस्ट, ते कशेंय तुका मॅनिप्युलेट करूंक शकता. केन्ना केन्ना आमकां कळप ना ताणी कशें केन्ना आमच्या कानान घाले ते. पूण जेन्ना आमकां कळटा आमच्या कानान घाले म्हणून, तेन्ना आमी एक मेजर्स घेवंक जाय, ते घेवंकूच जाय. लेट पसून जावं, बेटर लेट दॅन नेवर म्हणून इंग्लिशीन सेयींग आहा. लेट जाला आसत, कितें जाता? We have brought it to the house for that, not because the situation is dead. The patient is not dead. We are not come to do post-mortem. We are saying that the patient is serious. We'll put him in the ICU. Backtrack. Speaker sir, म्हज्याय टायमार हांवूय मंत्री आसतना हीच ग्रेटर पेंजीम PDA खातीर व्हडलो एजिटेशन जाल्लें. लोक रस्त्यार आयिल्ले. बाय विक्टोरिया फेर्नांडीस म्हणून सारकी म्हज्या हांगा असेंब्लीन आयली तेन्ना सामकी दुयेंत आशिल्ली. म्हाकाय दिसलें हांव करता तें चूक म्हणून. वी बॅक ट्रॅक. तेन्ना इस्टराचें गिफ्ट, इस्टर इफ गिफ्ट म्हणून दिलें आमी, आनी ताज्यो मार्जिन्स आनी ताज्यो बाउंड्रीज आहा त्यो कट केल्यो. सरकारान नव्या वर्साचें गिफ्ट म्हणून दिवन दी. लिबरेशन वर्सा 60व्या वर्सान एक कितें बरें केलें म्हणून जावन दी. स्पीकर सर, हाजेरूच सस्टेन गोवा म्हणटा तो एक मुवमेंट जावंक शकता. सस्टेन गोवा म्हणटा तो कितें? हांव कित्याक म्हणटा हें? स्पीकर सर, ऑक्टोबराच्या 13 तारखेक डेप्युटी चीफ मिनिस्टर बाबू कवळेकरान थोड्या एक्टिविस्टांक घेवन 17 जाणांक मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळो आनी एक प्रेझेंटेशन दिलें. आमकांय प्रेझेंटेशन तें दिलें ताणी मागीर. आमकां हे दिसांनी दिलां. मुख्यमंत्र्याक आनी बाबू कवळेकराक तेन्ना दिलें. केन्ना? ऑक्टोबराच्या 13 तारखेक. आनी थंय ताणें सांगलें, टाक करून हें आयकून, की आपल्याक हें खबर नाशिल्लें मरे म्हणून. कोळसो इतलो डेंजरस म्हणून. कांय वायट ना तातूंत, खबर ना म्हणून.
आणि जे मनीस ताका क्रिटिसायज करून गेल्ले तांणी भायर येवन सांगलें मुख्यमंत्र्यान आमकां एश्युरन्स दिलें की कोल आनी डबल ट्रॅकिंग म्हणटा तें आपूण एलाव करचो ना. हें केन्ना तारीखी 13 ऑक्टोबर 2020. 17 ऑक्टोबराक वेर्ण्या मुख्यमंत्री कित्याक तरी गेल्लो, थंय ताणें टाक करून स्टेटमेंट दिलो कोलूय जाय आनी डबल ट्रॅकिंगूय जाय म्हणून. सेम आतां एक कितें जालें काय म्हणून तांकां प्रश्न पडलो. पयर आमकां एक प्रेजेंटेशन दिलें तेन्ना तांचो जो लिडर आहा तो कॅप्टन बिरियातो म्हणून, ताका हांवें विचारलें अरे बाबा तुवें सांगलें बरें म्हणून, हांवें तुका टीव्हीचेर पळयलो म्हणून की मुख्यमंत्र्यान एश्युरन्स दिला म्हणून आमकां. तो म्हणटा कितें सांगू तुका, 4 दिसान म्हणटा चेंज जालें, तो मी नवेच पिक्चर, नाटक मरे हें सारकें, तो मी नवेच. स्पिकर सर अशें जायना, आमी मागतात तुमचे कडेन, आमी इश्यू करना कोणें हें केलें कोणें तें केलें. आनी खुबदां अशें जाता म्हादयच्या हाजेर हाणें कोणें तरी मारिल्ली सायन काँग्रेसीचे केल्ले आनी झक मार कितें जालें तें जालें. आतां गोंय म्हणून आमी गोंय राखया. टुरिजम जें वाडोवपाक सोदता ताजेर म्हणजे कॉलिंग एटेन्शन आशिल्लें फ्युचर ऑफ टुरिजम इन गोवा म्हणून, ताजेर हांव हे इश्यू घेवपाचो आसलो. तूं जर म्हाका थंय लायना हांव ताजेर काडपाचो. कोतान हो इश्यू येवंक जाय आशिल्लो स्पिकर सर, आनी हो इश्यू जर ह्या हावसान येना ह्या 4 दिसांनी जाल्यार आमी नाक कापून हावसान येना आसना रावप सारकें आशिल्लें. कित्याक हे इश्यूचेर गोंय पेटलां. चांद्रा आतां डबल ट्रॅकिंग करपाक आतां पुलीस आहा. आतां एट द मोमेंट पुलीस दादागिरी करून लोकांक भितर उडयते, धमकी दिवन काम करतात. चांद्रा चॅक करा स्पिकर सर, आतां चालू आहा. कितें जाल्लां हें? वॉट इज दीस? हें स्वयंपूर्ण गोंय काय सालाजाराचें गोंय? स्पिकर सर, सगळे आमी गोंयकार आज आमी चिंतपाचें गरज आहा की जें कितें क्रायसीस इन द मेकींग म्हणून आहा दॅट वी कॅन अनमेक दीस, वी कॅन टेक इट बॅक. आनी हें करपाक एक लिडरशीप जाय आनी हावजाचो कंप्लीट सपोर्ट जाय. हें रिजोल्युशन तुमी एडॉप्ट करूं येता, क्रेडीट तुमच्यान घेवं येता, आमकां क्रेडीट नाका, आमकां भाशण दिवपाचें ना. हें रिजोल्युशन तुमी सुओ मोटो कॉग्निझन्स घेया, तुमकां जाय ते भशेन करा, बट स्टॉप द लिनियर प्रोजेक्ट्स. इफ यू डोंट स्टॉप इट देर इज गोइंग टू बी नो फ्युचर. कोल एंड टुरिजम कॅनॉट को एक्झिस्ट. चर्चिल सकाळीं विचारतालो ताका खंयच्यान टुरिजम तूं वाडयतालो, कोल आसून काय म्हणून. आमी उलयतात गोंयचो सायब आहा म्हणून गोंयांत लोक येता म्हणून. आमी उलयतात की कसलें तें हें क्रूज टर्मिनल आमी स्टार्ट करतले म्हणून वास्को. अरे खंयचो क्रूज टर्मिनल? एक सायडीन कोळसो, दुसरे सायडीन क्रूज टर्मिनल. येतलो कोण? कित्याक येतलो तो हांगा? कितें करपाक? आनी सगळें कितें आहा तें सगळें कोळशान कित्याक? स्पिकर सर, आज जें हें आहा बरीड इन कोल, अ मंत्रीज बिझनेस. Speaker sir, I rise to speak on the resolution moved by the Honorable MLA Vijay Sardesai. Speaker sir, it is indeed very painful that today, in spite of the issue of doubling of the South Western Railway track, rocking the state due to agitations practically throughout the state, hardly any MLAs have made the time to visit the existing South-Western Railway track through the villages of South Goa and through the villages of Kortaling constituency in particular. Speaker sir, if one visits the existing track, you will realize the misery that is faced by the residents of the houses along the South-Western Railway alignment. It is pathetic, Speaker sir. First and foremost, there is continuous noise pollution and coal dust pollution. Coal dust pollution, Speaker sir, is a fact which can be proved just by touching the leaves of the trees or passing your hand over the windows of the houses. You get the dust on your hand. Speaker sir, the houses along the present railway, South-Western Railway realignment have developed cracks. Cracks
not just on the walls of the houses, but cracks also on the floor of the houses due to intense vibrations caused by the moving trains day in, day out. Speaker, sir, it is hurting that in spite of passage of time, no infrastructure has been provided to the residents of Asa. Temche paye molla, temche hath molla. Speaker, sir, this has been going on for years and years without a thought for these people. Speaker, sir, another point to be considered, many of these houses, there are hundreds of houses along the alignment throughout the villages of South Goa, and many of these houses along the Southwestern Railway alignment are heritage houses, Speaker, sir. And we are aware that heritage all over the world is protected through definite legislation. Speaker, sir, does the heritage of this small but beautiful state that is known as the Pearl of the Orient, is it important for us? Isn't this the reason why the tourists, one of the reasons why the tourists visit the state of Goa? Definitely, Speaker, sir. And this is evident from one very simple fact. The other day, when I passed by the airport, I was surprised to see that on the retaining wall of the airport, pictures of heritage, of windows and doors of heritage houses are being drawn on the retaining wall of the airport. Speaker, sir, this is too much for a coincidence. It almost looks like we are going to lose our heritage and therefore we are going to be left with pictures on the retaining wall of the airport. Speaker, sir, it is a well-known fact that the present Southwestern Railway track is underused. And I am a witness to this fact because for more than 6 years, my office was opposite to the Southwestern Railway track in the village of Kasauli. I could see the trains move up and down, and most of the trains went by empty. Okay? I'm not going to give a detailed account of the trains, but I'm talking about what I see, and it is an established fact that the trains are underused. Okay? Now, another point that makes me very happy is the statement made by the government. That the government has stated very clearly that the quantum of coal to be transported is to be reduced by 50%. Now, if this is true, and given the fact that the present track is being underused as far as connectivity is concerned, I can very definitely say that the second track is redundant. Speaker, sir, if the second track is not needed for connectivity and we can increase the number of trains on the existing track, why are we doubling? Why do we want to be responsible for the misery further misery that will be wrought upon the lives of the residents of these houses? Speaker, sir, I would like to just give one example. Can happen and may happen. If you look at the village of Pale, there are about 55 to 60 houses in a row, one after the other. And just behind these houses is the hill, and the existing track is on this hill. Now, the second track to be laid is on the side of the houses, okay? Because on the other side, there is a drop. Now, again,
if we are going to lay the second track in this stretch, then the level of the ground will have to be raised on par with the hill. That means there will be the hill coming even closer to these existing houses. What if any derailment happens? What will be the plight of the residents of these houses? Speaker, sir, as members of the government, I think it is our responsibility to ensure the security of the people. After all, Speaker, sir, ours is a democratic government, a government that is of the people, for the people, and by the people. People, Speaker, sir, are supreme. And therefore, it is the duty, bounden duty of the government to protect the lives of the people. The same situation lies in the villages of my constituency. When the first track was laid, Speaker, sir, the ground level was raised, and therefore you will find that the houses on either side of the track are at a much lower level. Now, to lay the second track, the ground will have to be raised. In other words, we will be literally bringing a wall on the face of these houses, because the second track, as per what was seen by us when we went on site, the track will be hardly 5 to 6 meters away from the doorsteps of these houses. Speaker, sir, is this living? Is this why we strive all our lives to give happy and safe life to our families? I think the goal of every man of the family is to provide a safe house and a house in a clean environment. Speaker, sir, due to coal dust pollution and noise pollution, there are cases of pulmonary disorders. Speaker, sir, I don't know how many of you saw this on the TV. It was shown maybe 2 to 3 months ago, where a small child from Vasco is suffering from acute lung problem. Why? Because there is a layer of coal dust deposited on his lung. We don't know how many cases, such cases are there, and how many more will be there should the South Western Railway track be doubled. Speaker, sir, there is so much that one can speak on this issue, because everywhere you go, you find that things will not be right. Vibrations in the night. What about the noise pollution? Speaker, sir, presently, the hooting of the train goes on throughout the night. The residents of the houses cannot sleep in peace. What will happen if the second track is laid and moves still closer to these houses and more trains plying on the tracks? Speaker, sir, these are our very own brothers and sisters. These are the very people who have voted us and elected us to serve them. I know that the government of the day has done a lot for the people of Goa. The development that Goa has seen during this BJP rule was never seen before. But let us not destroy everything that we have done by destroying an entire district of Goa. South Goa will be destroyed, sir. Speaker, sir, I appeal to my government to stop this project. Cancel this project once and for all, not for any other reason, but for the welfare, the safety, and the happiness of the people. Because, sir, if you go just across the railway track in the village of, again, Velsound,
you can see about 8 houses in a row. Behind these houses, there are 100 houses. All the residents of these houses have to cross the track to go to basic infrastructure. Okay? Now, what we have to do is, if this infrastructure is laid, there is no way that people will be able to move, because the houses will get landlocked. Risk to life will increase. Do you know, Speaker Sir, all these days, and not days, all these years, the small children, especially the school boys and the college boys, they cross the track by going under the train, under the parked train. In fact, to be very honest, even my sister-in-law, who was teaching at St. Xavier's College and was always running late, she would cross the track right from under the parked train. And because she did that, I tried doing it one day, and believe me, my heart nearly stopped, because every time I imagined the train was going to start. Speaker Sir, deaths have occurred on the track, on the existing track, in my own village. Let us save life. Let us make life happy. Speaker Sir, I request my government, I request my Honorable Chief Minister to please be kind to these people. They've been suffering. And why have they been suffering? Because their ancestors gave this land. Besides, let me also say this point. The South Western Railway Authority wants to lay the second track. When we asked the South Western Railway Authority to prove their ownership over the land on either side of the existing track, they were frank enough to say that they have no documents. They have no ownership documents. Of course, they will say we are going to acquire the land. But then, can you acquire land to the total detriment of the landowners? Because it is the ancestors of these very same landowners that gave the land the first time around. Speaker Sir, let us appeal to our better sense. Let us drop this project for the sake of Goa. And I have no doubt that my government, that has done so much for the people of Goa, both North Goa and South Goa, will definitely pay heed to the plea of the people and stop this doubling, and thereby be hero worshipped. The government will be really considered as a hero for thinking of the people. Thank you, Speaker Sir. Speaker Sir, with the own ruling member, Mrs. Alina, talking so much, I don't know where to start and where to end, but certainly we'll try to make a point. The three projects, double tracking of railway, expansion of national highways, 400 kV transmission line via great hotspots of biodiversity and wildlife, adding to another project, nationalization of rivers. Speaker Sir, all this, we have been speaking that this is for coal. And none of the elected government representatives, be it the cabinet, be it the chief minister, is able to convince us that it is not for coal. A lot of issues have been discussed, and one of the issues that has been discussed is that why double tracking, why you all are opposing double tracking, some of the people. Methods, प्रयत्न चालू आहा आनी सुटावे करपाक, लोकांक डिवायड करपाक, नॉर्थ आनी साउथ डिवायड करपाक, रिलिजनाची डिवायड करपाक, खंय तरी कोण पाद्री इंटरफेर जाताय, पाद्रीगे स्टेटमेंट येता म्हणून सांगपाक. बट हो इश्यू पडे आहा, आज पड जायत इश्यू आहाय.
तीन भितर जायत मातशी लोकांनी आपल्यागे व्ह्यू आनी मत मांडलां पूण लोकां डिवायड करप प्रेसांतल्यान पासून आय एम नॉट क्रिटिसायझींग एनीबडी बट मराठी पेपरांचेर दिवप लेख दिवप की कोल बरें म्हूण इंग्लीश पेपर आहाय ते काडप आनी इंग्लीश पेपर आहाय ते काडप आनी कोल ना म्हणप कोल बरें न्ही म्हणप दाखोवप की वर्टिकली डिवायड आहा म्हणून पाद्रीगे स्टेटमेंट काडप ते सायडीन घालप हो इश्यू पडे आहा इज फार मोर दॅन पॉलिटिक्स हो इश्यू पडे आहा फार मोर दॅन आमगे पर्सनल एज इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स आमी उरपाक आपणागे प्रोस्टेरिटी आज पडे मादय इश्यू डिस्कस जाता आसतना इतले वर्सां असेंब्लीन डिस्कस जालो मादय इश्यू एवरी टायम आमी हें करतात डिस्कशन करतात आनी सांगतात माय गव्हर्मेंट विल नॉट अलाव मादय टू बी डायवर्टेड आज टुडे अगेन वी हॅव कम टू दॅट सेम प्लेस मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आसतना सांगतालो आपण म्हणालो मादय हें करून दिवपाना डायवर्ट करून दिवपाना होय चीफ मिनिस्टर सांगता मादय डायवर्ट करून जावपाना मादय गेली गव्हर्नरानूच सांगिलां मादय डायवर्ट जाती हाडपा ट्राय करया म्हणून आर वी गोइंग टू वेट आनी सांगपाक मुखेल जे नेक्स्ट गव्हर्मेंट येवपाक ही डिवायड मादय डायवर्ट जाली आमी एवरी टायम वी वील पॉज एंड से दॅट आमगे गव्हर्मेंट प्रोटेक्ट करतलो नो दीस कॅनॉट टेक प्लेस एनी मोर लॉंगर टायम हेज कम म्हाका सदां अलिना बाईन उलयले ते भाशेन म्हाका सदां गव्हर्मेंट आयकना जाल्यार तीक सपोर्ट करपाक गरज आसा तिने रिजायन जावपा पडटलें तें मागीर जावूं जायनाका पूण हांव मुगे सांगपाक काम करतां कित्याक गोंयचे पासत ती पड उलयल्या ते भाशेन आजी तीन पड तिगे फिलिंग्स येयले लोक कितको मोत्तो ते ट्रॅकाचेर कितें जाता तें आमगे कॉन्स्टिट्युंतल्या मुगे ओल्ड कॉन्स्टिट्युंतल्या पासून वयताले ट्रॅक आनी हांव जाणा कितको त्रास जाताले ते लोकांक कितले एक्सिडंट जाले कितले लोक मेला जे कोण मेले तेंगे फिलिंग्स जे कोण तेंगेले गोर भोगले आहा तेंगे फिलिंग्स द अमाउंट ऑफ पोल्युशन दॅट दे हॅव टू सफर वास्को कोविड केसीस जाले तेन्ना जायत डेथ जाले हांव मागोता की इन्क्वायरी जावची म्हण तेजेर कित्याक ते मेले पोल्युशना लागून इम्युनिटी पेडी जाल्यार तेंगेले कावन्सिलर पासून एकले बट मेले थिंगा तो बट तेगे मे सोल रेस्ट इन पीस कित्याक जालें मे बी दॅट द इम्युनिटी इज डिस्टर्ब बिकॉज ऑफ द कोल्ड ऑल दीज इश्यूज हॅव टू बी टेकन अप स्पीकर सर आतां सावथ वेस्टर्न रेल्वेजाचेर जाय तो कोल वयता पोर्ट्रसांतल्यान आनी कोल वयता आसतना हायवेचे पासून वयता हे सगळे पडे पोल्युशन जाता आख्खे बेल्टाक एनी एसेसमेंट इज डन प्रेझंट एसेसमेंट आमी डबल ट्रॅकिंग कोत्ताय डबल ट्रॅकिंग पॅसेंजर नामो आमकां सगळे उल्लेख जाता दॅट देर इज नो पॅसेंजर लोड देर इज ओन्ली कोल लोड गोईंग तो मागीर तो कोक जावं आनी कोल जावं कोल आहा तो एकोयता स्टील इंडस्ट्रीजां वयता कोक आहा तो एकोयता इलेक्ट्रिकल सो हांव म्हणटा ऑल दीस इश्यूज एक सायडीन मादय बंद जाता मादया उदो हें जाता तें उदो पडे रॉ वॉटर आमगेलें फ्रेश वॉटर बंद जातलें सॅलिनिटी वाडटो ती बांद मोटले ते इट लुक्स लायक दीस प्रेझंट गव्हर्मेंट इज सारकें गोंय काबा करपाक सारकें तयार जालें म्हण म्हणजे गोंय आनी गोंय धरपा न्ही टुरिजम इंडस्ट्री आनी उरलो ना द शो मस्ट गो ऑन बंद जातलो तुजे बरोबर लास्ट कित्याक बिचाचेर कारण जालें बिचाचेर खंय कोडस येवपा लागला तुवें वचोन चॅक केला बाबा थिंग कोल आहा काय ना तो कोण चॅक केला फोटो येताय पिक्चर येताय सी द सिट्युएशन टुडे आनी थोड्या टायमान सिट्युएशन विल नॉट हॅव व्हायट बीचीस विल नॉट हॅव गोल्डन सँड्स विल हॅव अ नायस कलर कॉल्ड ब्लॅक सँड्स गोवा विल बी अ स्टेट ऑफ ब्लॅक सँड्स स्पीकर सर कोल्ड सँड्स आतां ते रिवरा पासून नंबर गायले कित्याक लोकांक कळत म्हूण तो मांदोवी आनी तो तुगेलो जुवारी आनी कुंभारजुवा म्हूण ताका नंबर सुद्दां गायले
कसो नंबर गायले एनडेम नॅशनल वॉटरवे नंबर 111 नॅशनल वॉटरवे 27 म्हणजे हेंका आनी कांय पण गेलो ना हेंगे वन प्लॅन अजेंडा तो स्टार्ट जालोलो कोल व्हरपाचो 400 kVA लायन ट्रान्समिशन लायनाची उलयता आसतना आमगे पावर मिनिस्टर सांगिलां लोड इन्क्रीज जालो म्हणून 10 वर्सांनी इट केम टू 560 फ्रॉम 470 नॉट इवन 100 megawatts and what we are doing having another line of 400 megawatts कोणा ती गोंयकारांक कितू मेगावॉट लागले all these issues हे पडे हा लोकांक मिसइन्फॉर्मेशन करपाचें हांव सदां असेंब्ली उल्लेख करतालो जेन्ना मनोहर पर्रीकर उलयतालो तेन्ना तो 1.5 or 2 hour उलयतालो ताका हांव सांगतालो तूं जो तर सारका तुका 1.5 minute उलोवपा नाका म्हूण तुमी जे भाशेन सांगताय लोकांक की हें सारकें आहा हें सारकें आहा हें सारकें आहा म्हूण ते भाशेन हें सारकें सांगाय हे मेगावॉट्स व्हाईट पेपर पडे आहा तुगे व्हाईट पेपर पडे आहा तो व्हाईट पेपराचेर सारकें आस न्ही कितली 10 वर्सांनी कितली इन्क्रीज जाल्या हे 10 वर्सांनी नॉट इवन 100 megawatts इन्क्रीज जाल्या आनी तूं 400 लायन कोणा हाडटा ही इंजीन आहाय ती वयर व्हरपाक ही इंजीन आहाय ती 5 इंजीन जाय ती हे रेल्वे लायनी सोडोवपाक आतां आनी एक स्टार्ट केलां आमी आतां EC गेल्ले एंड दे हॅव स्टार्टेड अनदर ब्युटिफूल स्टेटमेंट आमी डायवर्ट करता ही 2 tunnels आमी ट्रीज कट करपा ना म्हणटा ही न्यू हें जाला न्यू वेंचर means trying to put it in a rosy picture we are going to have tunnels we are not going to have cut trees cost of tunneling cost of the project who is going to bear the public money or is it private money all this for whom what is the benefit for the state काय ना आता अनेक म्हाका मरे आता अनेक I am making one more averment I don't know whether anybody is going to think about this हो पण म्हादय डायवर्ट जाला तो म्हाका स्वता त्यो स्टील इंडस्ट्री कुलिंग इफेक्ट दिवपाक कुलिंग ऑपरेशन्साक much of the water that is diverted of Madai it looks like it is in the line of like Vijayan Mulla that the whole thing goes into a line where industry of steel industries are there so think in steel industry का cooling operations मुहा ही Madai divert जाली ती cooling operations use जातो काय मग आत मुझे भंय पडला हिजे स्टडी कुछ पडली हे थोडे तेंपानी like how we have come to know today 2007 that there was a study that coal is going to be phased out is it a master plan where the water of Madai is also diverted for these coal industries because there is no water in Karnataka it is a known fact sorry steel industry for the steel industry is it going to be diverted because of that this is it looks like a whole conspiracy that is built up and are we master plan and are we going to be part of that plan which will destroy Goa let us all of us ask each of our members each of the members of this Goa Legislative Assembly ask each other each oneself ask himself first or herself first are we going to be part of the conspiracy cannot we be part of breaking the conspiracy which will save our state are we telling lies are we saying that whatever I am saying is it a lie he is shaking his head let him prove that this is a lie let him prove that double tracking is not for coal let him prove that coal is not going to be increased when poll studies Marmago studies show clearly that they want to touch 51 million tons ask your conscience when you speak you will be able to cheat everybody but you will not be able to cheat your conscience and if I am telling you till today that today आज पर mining bond zala it is part of the controversy and it is part of the whole controversial plan to destroy Goa speaker sir हे उदो पर डायवर्ट जाला आत पर तुगेले बर्थ नंबर 9 and 10 पासून आयनो राहले ते केदोन तुमी एक दितले म्हूण सांगू जायना कोणाकू कोला दितले म्हूण आनी तो कोल पड खूंय पावला आनी तो पोर्ट ट्रस्ट खूंय बोल्लो आहा तें don't be part of that controversy also to give them survey numbers because saying that they are coming under the act
They may be coming on the act, but what are you going to do? What are you going to be there for the people of Goa? Is it that last, most have been spoken, most has been spoken, but I want to put some point. हे मादय पडे हा टायगर रिझर्व्स आहे, फॉरेस्ट आहे, कोल पोल्युशन आहा. आज कुमदादी कितें येयलां तुमगे मेलावली जालें लोकांनी हें जालें तुमकां गोंय काबा करपाक तुमगे प्लॅन आहा तो मातशें बंद करे. कितलें सांगपाक ट्राय कराय तुमी की तुमी गोंय काबा करना म्हूण. कितलें सांगपाक ट्राय करे की आनी एक ट्रॅक येवपा ना म्हूण. हांव तेशें ना मिनाक तूं, हांव एसो आहा तो बरो आहा. तें तें कोत्तो जाल्यार म्हाका एसो रावल्यार बरें दिसता म्हाका. हिंग मेल्या कोंता येता पूण ते सायडीक एसोय ना. स्पीकर सर हांवें आतां सांगिलां बंद करे तें. इवन नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा डिवायड करपाचें, क्रिस्तांव हिंदू डिवायड करपाचें बंद करे. इट इज अ मॅटर ऑफ सर्वायवल फॉर द स्टेट. स्पीकर सर आतां जे बरीं भुरगीं तेतूस भुरग्यान तेतूस स्ट्रायक केली, तुमी त्या भुरग्यांक देखून भितर उडोवपाक ट्राय केले, तांकां भितरूय उडयले, तांकां आख्खे रातभर थिंग दवरले. कितें सुमार करूं सोदताय तुमी? आमकांय आतां भितर उडयतले तेंय सांगाय, आमगे तयारी आहा, कांय प्रॉब्लेम ना. लोकां जर तरी आतां रस्त्यार येयले जाल्यार पोत्तून आमी आहाय. सांगना काय की तेंको लोक ना, तेंको लोक ना. हांव जाणा तुमी पयर तें सगळें कोण जिल्ला पंचायत इलेक्शन जिखले म्हूण जाणा खबर आहा म्हाका. समजशाय तुमी दॅट आतां आनी कितें कोन्न आनी कितें कोतले म्हूण. डोंट वरी, वी हॅव रेज दिस इशू. इट इज आवर फॉरबाउंड ड्युटी आनी तुगे ओन खालीक आहा आनी आमगे आहाय. गोंयाक दिसना, जी गरज ना और जे जाय पडचे ना, और इन टर्म्स ऑफ एनवायरमेंट सांबाळपाक खंय नाल्यार खंय वी नीड टू होल्ड इट, कॉम्प्रोमायज करचें पडटा. ते म्हाका दिसता वेळ आतां सुरू जाल्लो आसा. भुरग्यांच्यान सेव मोले कॅम्पेन, मिक्स्ड NGOs, activists, people, elected representatives of various irrespective of political affiliations have come together, irrespective of religion and caste. कित्याक स्पीकर सर? एकूच मुद्द्या खातीर. तो मुद्दो म्हणल्यार आमकां समज थोडे प्रोजेक्ट्स नाका ते नाका. आमी आज सांगलो कोळसो नाका. आतां कोळसो नाका जाल्यार 3 लिनियर प्रोजेक्ट जाय काय नाका हो पयलो प्रश्न पडटा. ताज्या खातीर स्पीकर सर पयर इश्यू मेलावलीचो जातकर पयर आमी म्हादयचो इश्यू उलयले. म्हादय कितें जालें आय वील नॉट बी रिपिटेटीव, पूण आज स्पीकर सर आसा मुद्दो मोल्याचो. आनी मोल्या हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स येता आसतना बाब विजय सरदेसायन सांगता की no, there is no provision to cumulatively assess the potentially damaging effects of the 3 linear infrastructure projects that are cutting through the Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and Molam National Park, as the projects are independent in nature. He further says, Speaker Sir, that there is no question of reviewing these projects because the projects were proposed and admitted by following all rules and guidelines of the Forest Conservation Act 1980 and Wildlife Protection Act 1972. There is no provision to assess the cumulative impact of these projects as they are independent in nature and proposed by different user agencies at different time intervals. Speaker Sir, एक जाग्यार 3 प्रोजेक्ट जाता. आमी एजन्सीचेर डिपेंड जाता. आनी जेन्ना हांवें क्युम्युलेटीव विचारला स्पीकर सर, they say, the government says, we can't take this cumulative as there are 3 different projects. Speaker sir, research जे कोणे केल्या, जे researchers आसा, तांणी conclude केला की that the EIA is flawed and riddled with inadequacies. आता EIA has been done on the highway project and the railway project. Secondly, Speaker sir, the same EIA is so weak and it misrepresents facts. Examples, because Tani Sangla, there is no protected species in that area, which is false.
म्हणजे या फुल महावीर भगवान महावीर वाईल्ड लाईफ सँक्च्युरी अँड मॉल अँड नॅशनल पार्क प्रोटेक्टेड स्पीसीज नाच. तुमच्या दुसऱ्या रिपोर्टान सांगता की प्रोटेक्टेड स्पीसीज आसा. सो स्पीकर सर, एक वाटेन वी आर ट्रायंग टू बुलडोज थिंग्स just to ensure that diktat of the center is followed. बाब जावडेकर हांगा आयलो तेन्ना ताका प्रश्न विचारलो मिडियान. ताणें सांगलें आपल्याक रिप्रेझेंटेशन कोणें दिवनी. आय वॉज सरप्रायज्ड. हांवें स्वता बाय अलिना, रेजिनाल्ड, एक्टिविस्ट, NGO, धाकटी भुरगीं सगळ्यांनी दिल्ले हाका लेटर. ताज्या मागीर स्पीकर सर तेन्ना उजो वाडपाक लागलो. ही सेंड अ CEC. CEC I believe was sent to cool down the whole thing what was happening here. आमकां अपीस करपाक धाडिल्ले. आमी आमचे विचार मांडले. I had the opportunity to meet the CEC along with our honorable leader of opposition, Bab Digambar Kamath. He has been the ex-chief secretary, I believe, of Goa. He knew Goa. And I could see, maybe he was not talking, but I could see that he has actually understood what the whole impact is going to be. आणि हो impact आमकां आज गरज आसा काय ना हो प्रश्नूच ना. कित्याक इम्पॅक्ट आसतलोच स्पीकर सर. आनी कोणाक हो अदानीक, कोणाक हो इम्पॅक्ट, कोळशाक कितें करूंक सोदता स्पीकर सर आमी. कोल हब एक वाटेन आज 33 crores एक वर्साक मोडले सांगता आमचो पर्यटन मंत्री. एज ही सेज द शो मस्ट गो ऑन. एंड हियर वी आर फॉरगेटिंग that we are wanting to go ahead as a tourism state. We are wanting to put ourselves as a pollution-free industries. At the same time, we want to get this coal. आज स्पीकर सर खरी याद जाता मनोहर भाईची. वॉट एवर ही नोटिंग्स हॅव सेड, जे बाब विजयन सांगला, आर क्लियर अँड क्रिस्टल. आफ्टर ऑल्सो अलिना इज सायन दॅट दे डोंट वॉन्ट दिस प्रोजेक्ट. समज हो प्रोजेक्ट नाका म्हूण सांगला जाल्यार आज कित्याक? इज इट अ वीक लिडरशीप दॅट इज अ कन्सर्न टुडे? द चीफ मिनिस्टर इज द चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट, नॉट ऑफ अ पार्टी. आणि ताज्या खातीर स्पीकर सर, अ स्ट्रॉंग लीडर इज अ रिक्वायरमेंट ऑफ अ डे टू टेक अ स्ट्रॉंग डिसिजन इन द इंटरेस्ट ऑफ गोवा legislator or the elected representative of every constituency wants. I saw this speaker sir will tell what Goa is going to go ahead with. And very importantly, when our Prime Minister Modi ji says ki coal apun deong sotta, jenna amche iron ore export kami zale ani import wadung laglya, त्या टायमार स्पीकर सर we are talking about getting these 3 linear projects. JERC norms आम्ही टॅरिफ वाडोवपाक बाकी कडेन JERC वापरतात. That same JERC says that we are supposed to generate roughly about 150 megawatts by 2022. If we are supposed to generate 150 megawatts by 2022 and the difference of the megawatt generation what is been now at peak load is not even 100 megawatts. But speaker sir, की जे प्रोजेक्ट्स गोयाक दिसना, जी गरज ना, और जे जाय पडचे ना, और इन टर्म्स ऑफ एनवायरमेंट सांबाळपाक खंय नाल्यार खंय वी नीड टू होल्ड इट, कॉम्प्रोमायज करचे पडटा. ते म्हाका दिसता वेळ आतां सुरू जाल्लो आसा. भुरग्यांच्यान सेव मोले कॅम्पेन, मिक्स्ड NGOs, activists, people, elected representatives of various irrespective of political affiliations have come together, irrespective of religion and caste. कित्याक स्पीकर सर? एकूच मुद्द्या खातीर. तो मुद्दो म्हणल्यार आमकां समज थोडे प्रोजेक्ट्स नाका ते नाका. आमी आज सांगलो कोळसो नाका. आतां कोळसो नाका जाल्यार 3 लिनियर प्रोजेक्ट जाय काय नाका हो पयलो प्रश्न पडटा. ताज्या खातीर स्पीकर सर, पयर विशू मेलावलीचो जातकर पयर आमी म्हादयचो इशू उलयले. म्हादय कितें जालें आय विल नॉट बी रिपिटेटीव. पूण आज स्पीकर सर आसा मुद्दो मोल्याचो. आणि मोल्या हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स येता आसतना बाब विजय सरदेसायन बऱ्या तरेन एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट कितें आसा तो थ्रेडबेर फूल स्टोरी ताणें सांगली, फ्रॉम वेर इट इज, वॉट रिपरकेशन्स ऑन द एनवायरमेंट कॅन बी. I would like to add to this environmental impact, Speaker sir, what he has spoken about is everything when he spoke about the environment impact, one thing is very important, Speaker sir, आमी गोंया आसा आणि आमकां कर्नाटकाय लागता ह्या प्रोजेक्टाक. कर्नाटकान काली रिजर्व जावं बाकी कडेन जावं आज पर्यंत हात लावंक दिवना. बट गोवा इज व्हेरी एग्रेसीव. एग्जाम्पल आमी समज रस्तो घेतलो स्पीकर सर, जाल्यार द रोड which we are talking about, the widening of the highway, Goa we want to go ahead with it. Karnataka is still not given the clearance. So हांगाच्यान 4 lane 6 lane सुरू जातलो, कर्नाटकाच्या बॉर्डर पदर बारीक जातलो. What are we achieving? As we talk ahead on this line, Speaker sir, the next thing what by Alina put is the social impact.
socially how we will be impacted, how Goa will be impacted, बऱ्या अर्थान ताणें थोड्या शब्दांनी सांगलें. ती उलयता आसतना I could see that passion in her, same like what I could see of her late husband, which is about environment. तोय तेन्ना मिनिस्ट्रीन आसूनय एनवायरमेंटाक झगडलो, भायर आसतनाय झगडलो, आज बाय अलिनाचेर तो सेम एक्सप्रेशन पळयलें. Unfortunately, she is in the same party which is moving the proposal, but she has had the guts to speak on the social impact. आता speaker sir, very important aspect is environmental impact. बाब विजयान सांगलो, social impact by अलिना उलयलें. हांवें म्हज्या प्रश्नान म्हज्या एनवायरमेंट मिनिस्टराक आमच्या विचारिल्लें, what is the cumulative impact? What is the cumulative impact of the projects as far as we are concerned? Speaker sir, I was quite surprised with the reply. The reply came as no need to assess Mollem project's cumulative impact. Speaker sir, to sangta ki no, there is no provision to cumulatively assess the potentially damaging effects of the 3 linear infrastructure projects that are cutting through the Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and Mollem National Park, as the projects are independent in nature. He further says, Speaker sir, that there is no question of reviewing these projects because the projects were proposed and admitted by following all rules and guidelines of the Forest Conservation Act 1980 and Wildlife Protection Act 1972. There is no provision to assess the cumulative impact of these projects as they are independent in nature and proposed by different user agencies at different time intervals. Speaker sir, एक जाग्यार 3 projects जाता. आमी एजन्सीचेर डिपेंड जाता आनी जेन्ना हांवें क्युम्युलेटीव विचारला स्पीकर सर, they say, the government says we can't take this cumulative as there are 3 different projects. Speaker sir, research जे कोणाक केल्या, जे researchers आसा तांणी conclude केला की that the EIA is flawed and riddled with inadequacies. आता EIA has been done on the highway project and the railway project. Secondly, Speaker sir, the same EIA is so weak and it misrepresents facts. Example, Speaker sir, Tani Sangla, ki there is no protected species in that area, which is false. म्हणजे या full Mahavir, Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and Mall and National Park protected species नाच. तुमच्या दुसऱ्या रिपोर्टान सांगता की protected species आसा. So, Speaker sir, एक वाटेन we are trying to bulldoze things just to ensure that diktat of the center is followed. बाब जावडेकर हांगा आयलो तेन्ना ताका प्रश्न विचारलो मिडियान. ताणें सांगलें आपल्याक रिप्रेझेंटेशन कोणें दिवनी. आय वॉज सरप्रायज्ड. हांवें स्वता बाय अलिना, रेजिनाल्ड, एक्टिविस्ट, NGO, धाकटी भुरगीं सगळ्यांनी दिल्लें हाका लेटर. ताज्या मागीर स्पीकर सर तेन्ना उजो वाडपाक लागलो. ही सेंड अ CEC. CEC I believe was sent to cool down the whole thing what was happening here. आमकां अपीज करपाक धाडिल्ले. आमी आमचे विचार मांडले. I had the opportunity to meet the CEC along with our Honorable Leader of Opposition, Bab Digambar Kamath. He has been the ex-Chief Secretary, I believe, of Goa. He knew Goa. And I could see, maybe he was not talking, but I could see that he has actually understood what the whole impact is going to be. And what impact आमकां आज गरज आसा काय ना हो प्रश्नूच ना, कित्याक इम्पॅक्ट आसतलोच स्पीकर सर. आनी कोणाक वो अदानीक, कोणाक वो इम्पॅक्ट, कोळशाक कितें करूंक सोदता स्पीकर सर आमी. कोल हब एक वाटेन आज 33 crores एक वर्साक मोडलें सांगता आमचो पर्यटन मंत्री. एज ही सेज, द शो मस्ट गो ऑन. And here we are forgetting that we are wanting to go ahead as a tourism state. We are wanting to put ourselves as a pollution-free industries. At the same time, we want to get this coal. आज स्पीकर सर खरी याद जाता मनोहर भाईची. Whatever he is noting have said, जे विजयन सांगला, are clear and crystal. After also Alina has signed that they don't want this project. समज वो project नाकाम सांगला जाल्यार आज कित्याक? Is it a weak leadership that is a concern today? The chief minister is the chief minister of the state, not of a party. And ताज्या खातीर स्पीकर सर, a strong leader is a requirement of a day to take a strong decision in the interest of Goa and Goans. सादे स्पीकर सर तो कॅप्टन विराट आणि बाकीचे सगळे चर्चीकडे बशिल्ले. प्रेसिडेंट खंय येतालो ते खंय बशिल्ले. पुलीस राज म्हणटा तेव्हा पुलीस स्टेट दल्ले घाले भितर. Where are we? So expressions also have become a problem.
We are talking about being the largest democracy in the world, but expressing ourselves is become a problem. So ताज्या खातीर Speaker sir, as basic amenities जावं, मोले जावं, मादय जावं, everybody is coming on the streets to ensure that we are saving Goa. Save मोले campaign, जो Instaचेर handle आयला, ताजी which is very aggressive, जे विजयान सांगले. It is also giving a lot of awareness, Speaker sir, very important. It talks about what CEC is talking. It talks about the failure of Rail Vikas Nikam. It talks about how the environment impact is going to be. It is talking about the flora and the fauna, the impact of this project, what will happen on them. Then, Speaker sir, jenna Karnataka separate कांयच करूंक सोदना जाल्यार गोंयांक इतले कित्याक आनी तातूंत सरप्रायझींग म्हणल्यार म्हादय खातीर आमी झगडटा गोवा कर्नाटका इज फायटींग पूण ह्या मोले प्रोजेक्टा खातीर कितें स्पीकर सर ह्या मोले प्रोजेक्टा खातीर कर्नाटका हॅज एग्रीड टू प्लांट द ट्रीज दॅट गोवा इज गोइंग टू कट म्हणजे एक वाटेन तूं आमचें उदक काडटा आनी आमी जीं झाडां उडयतल्या मोल्या खातीर जे लोक उडोवंक सोदता ताच्या खातीर तुमी बरोबर घालतले म्हणटात आनी ते तुमी घालता म्हणटा आनी क्युम्युलेटीव रिपोर्ट हो स्टेट सरकार म्हणटा की क्युम्युलेटीव इम्पॅक्ट आमी कॅल्क्युलेट करचे ना बिकॉज इज इंडिपेंडंट सो वी हॅव अ एनवायरमेंट इम्पॅक्ट which Vijay Sardesai talks, social impact by Alina talks, and cumulative impact, which I am talking. Tinui reason पहिली speaker sir does not justify the happening of a Molem 3 linear projects in Molem as far as Goa is concerned. आमी आमचे sentiments already मांडिल्ले आसात as far as the project is concerned. आयचो this speaker sir will tell what the legislator or the elected representative of every constituency wants. I saw this speaker sir will tell what Goa is going to go ahead with. And very importantly, when our Prime Minister Modi ji says, ki coal apun deong sotta, jenna amche iron ore export kami zale ani import wadung laglya, त्या टायमार speaker sir, we are talking about getting these 3 linear projects. JERC norms, आमी tariff वाडोवपाक बाकी कडेन JERC वापरतात. That same JERC says that we are supposed to generate roughly about 150 megawatts by 2022. If we are supposed to generate 150 megawatts by 2022, and the difference of the megawatt generation, what has been now at peak load is not even 100 megawatts, then where are we talking about the 3 linear projects? Where are we talking about these projects happening in Goa when we don't want it? ताज्या खातीर स्पीकर सर as we strongly put our foot down to scrap these projects, हांव honestly as request करता आमच्या चीफ मिनिस्टराक की any displacement of the vulnerable, endangered, protected flora and fauna will spoil the ecology of the whole state. ताज्या खातीर स्पीकर सर जे कितें जालां तें न फाटलें न पळयता एक strong decision घेवया गोंयच्या हितान. I was expecting by Alina to talk about her experience in the wildlife board meeting, what happened. She was talking about her own objections. I heard her somewhere that her own objections were not taken in the minutes of the meeting. It is a very serious issue. I don't know whether she has objected to that. But jenna हे सगळें चल्लां स्पीकर सर आमची आयडेंटिटी आमी जे म्हणटा एक वाटेन दोतोर रघुनाथ माशेलकाराचे समृद्ध गोंय संस्कृत गोंय समाधानी गोंय हे सगळें फुडें व्हरता त्या टायमार स्पीकर सर वी नीड टू नो वॉट इज समृद्ध वॉट इज संस्कृत आनी एवरीथींग पळयतकर आत्मनिर्भर आनी आमी स्वयंपूर्ण उलयतात ताच्या खातीर स्पीकर सर इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर द गव्हर्मेंट टू गो बॅक टू द बोर्डरूम एन्श्युअर दॅट द पीपल्स वॉयस when we say we are in the 60th year of liberation and we are the largest democracy, then we have a voice as a people's voice to say in this house, outside the house and everywhere. And people's voice has a weight. ताज्या खातीर हो impact जो जातलो environmental impact, social impact and cumulative impact. हो impact धरून speaker sir, honorable CM on corrective action घेवचे. We will actually thank him for him. The whole people of Goa will thank him for it to ensure that we work together for a better Goa and तेन्नाच स्पीकर सर सुवर्ण गोंय कितें म्हणटा तें सारकें सातत्यान जावपाक आमी सगळें काम करूंक शकतले हाज्या खातीर जे बाब विजयन आनी रेजिनाल्डान जे रेजोल्युशन मूव केलां टू स्क्रॅप दीस पर्टिक्युलर प्रोजेक्ट्स एट मोलेम आय फुल्ली सपोर्ट देम and I would request my colleagues in this house
irrespective whether they are in the treasury or they are this side. Let us take a collective good decision for the future of Goa. Thank you. Honorable Member Sri Charjil Alemao. Speaker sir, आज जो रेजोल्यूशन मांडला बा विजय सरदेसाई आणि रेजिनाल्ड हे ताका सपोर्ट करपाक हांव बरयल्लो आसा. कारण म्हळ्यार अशें आहा 1920 हे वर्स आख्या संवसाराक सारकें वायट येयलें. कोविड-19 येयलें. म्हाका दिसता 1 कोटी लोक संवसाराचो काबार जाला. गोंयांत तरी आमकां साफरान साहेब जावन धनबाब जावं कोण देवा पळय आहात तेमी आमकां साल्व केल्या. थोडे लोक मेला, थोडे लोक उरला. पूण आयज एक प्रॉब्लेम आख्खे गोंयांत मुगे बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सी जाली आनी आख्खे गोंयचे उलयता, गोंयकारपण उलयता. स्पीकर सर, लोकांक डावट जाला, लोकांक दुबाव जाला, लोकांचें मन तारयाना. म्हाका दिसता हजारांनी मिटींग जाल्यो. हांवूय कितले मिटिंगेक गेला, गेला. स्पीकर सर, एक प्रश्न आहे असो. आयज तुम्ही म्हणटा बीजेपी सरकार म्हणटा तुम्ही इतलो डेव्हलपमेंट केला आनी हांवूय म्हणटा तुम्ही डेव्हलपमेंट केला. इतल्यो ब्रिज बांदल्यो, हे केल्यो. कित्याक जो संपलेलो चीफ मिनिस्टर पारीकार डिफेन्स मिनिस्टर जालो ताणें जायते सँक्शन केले गोंयांत. बरो वार केलो. आतां बरो वार कित्याक केलो तुमी? गोंयां दोळे आहा तें काळे करपाक. गोंयां इतलें पिसफूल आहा, भांगराचें गोंय म्हणटा तें कुडच्या गोंय म्हणपाक. म्हणजे गोवा पळय आहा भांगराचें गोंयां आनीक आखो संवसार आज लोक मानता, आज लोक मानता की बेस्ट टुरिझम हब गोवा. आतां आमचो टुरिझम मिनिस्टर म्हणटा आपल्याक 2 प्रायज पास मेळ्ळे, ताणें एवॉर्ड मेळ्ळे ताका 2. म्हाका मातसो उलो दी बाबा. ताका 2 एवॉर्ड मेळ्ळ्या. कित्याक? संवसारान मानला आमचो गांव. संवसार म्हणटा बेस्ट टुरिझम गोंयांत. असलो आनी गांव ना. एक आडीन दोयरो, एक आडीन रिवर, झाडां सगळें आख्खेच गोंयांत. लोक धांवन येता. गोंय म्हळ्यार लोक धांवन येता. तुका खबर आसतली क्रिस्मसाक हे आनी क्रिस्मस फुडें आख्खो इंडिया लोक सगळो गोंयांत. कित्याक? गोंयां म्हणटा लोक शांतिकायेचो, गोंयां शांतिकायेचें, गोंयां बरें आनी बरो गांव. आमी आतां लोक जावं हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान आहाय, आमी सारके एकवटान आहाय म्हूण लोक सारको आमकां मानता. आज जोरी तरी लोकांक नाका, म्हाका नाका, लोकां सोड्या म्हाका नाका, तुका नाका, ह्या 40 आमदारां नाका, कुडसो म्हणटो गोंयांत नाका. हांव कितें म्हण सोदतां, हांवें पयलीं त्या प्रमाणे म्हाका उलोवपाक दिया. तुमी ना जाल्यार तुका उबो रावूं दिवपाना. स्पीकर सर, आयज म्हाका खबर आहा त्या प्रमाणे थोडे मोठमोठ मनशांनी ऑस्ट्रेलिया कुडशांच्यो मायन गेल्ल्यो आहा. प्रूफ आहा. म्हाका नांव सांगपाक कितें रे? तूं चोय मरे सोद मरे नांव. म्हाका कितें सांग, तूं नांव सांग म्हणून. हांव कोणाचें नांव सांगूंक शकना, हांव कोणाचें नांव घेवपाक शकना. पूण प्रॉब्लेम कितें? तेमी कित्याक येयल्या त्यो? डेव्हलपमेंट करपाक. आनी डेव्हलपमेंट खंय? तेंगे इंडस्ट्री खंय आहाय? महाराष्ट्रा आहाय. तेंगे इंडस्ट्री
कर्नाटक आहाय आनी गोंय ना आमगेले गोंय नाय तो इंडस्ट्री आज महाराष्ट्रात कितले पोर्ट आहाय महाराष्ट्रात कितले पोर्ट आहा खूब आहा पण महाराष्ट्राचो लोक म्हणटा त्या पोर्टांतल्यान कुडसो हाणाका कुडस नाका कर्नाटका कितलो पोर्ट आहाय कर्नाटका कितल्यो इंडस्ट्री आहाय तेंगेल्यो कर्नाटका लोक म्हणटा आमगे दोयऱ्यांतल्यान कुडसो नाका आमी कितें म्हणजे आमी जे हे पळय गोंय पळय म्हणटा इतले सोशल लोक कितलो सुदरलो लोक आखो संवसार भरलो लोक संवसार लोक मानपी गोंया बरो लोक जाल्यार आमी तरी तो हो कुडसो हाडून तरी हिंगा स्टोर करूं सोदिता जाल्यार हे आम्याक पातोक न्हू आमी फ्युचर आमच्या जेनरेशनाक तुमी सारके काबार करूं येता स्पिकर सर आज तूं चोय ट्युरिजम पळय म्हणटा तेजेर कितलो लोक आमचो एम्प्लॉयमेंट आहा कितलो लोक एम्प्लॉयमेंट आहा कितल्यो गाड्यो कितल्यो शेकां कितले नुस्तेकार कितले भाजीवाले कितले सगळे कितलो लोक तितून इन्वॉल्व जाता पूण कुळसो तूं हाडटा आसतना कुळशाचे कोण इन्वॉल्व जाता ते एकलो मनीस फायदो काडलो कोणी एको मनीस फायदो काडपाक सोदता कितले एम्प्लॉयमेंट आहा स्पिकर सर हांव तुमचे कडेन मागतां जेन्ना हे रेजोल्युशनाक सांगलां हे रेजोल्युशन घाता आसतना आख्या गोंयच्या लोकांक दुबाव जाल्लो आहा आनी हांव जाणा जो चीफ मिनिस्टर आहा प्रेझेंट चीफ मिनिस्टर आहा डॉक्टर प्रमोद सावंत हेणें ह्या हावजांत स्पीच पासून दिल्ली आहा की जो कुडसो कोणी वाडयलो तो तूं खबर आहा म्हणून गोंयांत तेजो कुडसो आपल्या ओत पासून करपाक आपूण हॅपी म्हणून वालोर कोणी वाडयलो म्हाका खबर ना तो सांगतलो बरें सांगतलो तो सांगतलो आयक जोरी तोरी चीफ मिनिस्टर म्हणटा वोत कुडसो पुरो वाळो आनी जेन्ना हे कितें तिनी ते प्रोजेक्ट कितपत बंद कर म्हणटाय तुमकां तरी दिसता हे लोक दुबावत म्हणून 5 वर्सां हे प्रोजेक्ट सगळे बंद कराय मागीर चोया कितें जाता तें म्हाका आयलें 5 वर्सां हे प्रोजेक्ट बंद करा त्या दोन लोकांक कळटलें खरें कुडसो हिंगाणें म्हणून स्पिकर सर हांव कित्याक सांगता जेन्ना हांव जाणा डबल ट्रॅकींग 290 किलोमिटर जाल्या 90 किलोमिटर उरल्या बाय आली ना तुमचे आमदार बोब माता कित्याक बोवाळ माता कित्याक लोक थिंग दिसभर न्हिदलो आहा घराचेर तेंगे त्रास जाता तिका खूब जाता त्रास हे सरकाराक सपोर्ट केला बरें काम करता म्हण तुमी पूण जे फुडें बरें कोनाय ताका म्हगेलो तुमकां सपोर्ट ना आनी हे रेजोल्युशनाक म्हगेलो तुमकां सपोर्ट ना कित्याक जोरी तोरी तुमी 40 जाणां आनी निमोच तो रेजोल्युशन घेयनाय की कुडसो आमी हाडपाक आनी दिनाय हिंगा स्टोर कोनाय बंद कोनाय म्हूण जाल्यार ह्या रेजोल्युशनाक बराबर हांवूय तांचे बरोबर आहा देखून हांव मागतां स्पिकर सर आयज प्रॉब्लेम ह्या रेजोल्युशनाचेर उलयलें न्हय कुडशाचेर उलयलें घाता आसतना बरें सिस्टमॅटीक घाल तेमी ते घालता आसतना बरें सिस्टमॅटीक घायना ते काबराल बाब काबराल म्हगे फ्रेंड बरो आसतालो तें कळ्ळें कितें सो हांव मागता स्पिकर सर हांव एकू मागता जेन्ना आयज बाब आमगेलो टुरिजम मिनिस्टर इतलो हॅपी आहा लास्ट 2019 कितू करोड लोक येला आनी कितू लोक येतलो त्या लोकांक आडायच ना आमी जर तरी दोयर तरी काळ जालो आनी ट्युरिस्ट म्हणटा उतर घेयनाका आमकां देव रावपाक चान्स ना आमकां वचपाक चान्स ना न्हंय तरी काळ जाली आमकां रावपाक गोंयां जरी तरी कांय जालें
आज पळोवपा पावस आज हायस्ट पोल्युशन हुई दिल्ली आहलें आतां महाराष्ट्रात आमची गोंयां पोल्युशन ना जर तरी तुमी कुडसो हाडून तरी हिंगा स्टोर केलो हायस्ट पोल्युशन गोंय जातलें आमकां उठत थिंगा बसत थिंगा आमचो लोक दुयेंत जावन आमी त्रासां पडले तुका मागोता जेन्ना आगो लोक जो रस्त्याचेर येयलो आहा त्या लोकांक सांगा की कुडसो आमी हाडची ना एक 40 एकठांय जावन एक रेजोल्युशन घेया आनी सेंट्रलाक धाडा आमकां कुडसो नाका आनी आमी बरोवन दिया देव बरें करूं. Honorable Member clarifies dice. Speaker sir, आज हांवें रेजोल्युशनाचेर उलोवपाक खूब रावलां regarding double tracking, power transmission and road widening. Speaker sir, जे हावजांक जायते उलयले पूण हांव सांगूंक सोदितां आतांय बाब विजयान रेजोल्युशन मूव केलां आनी तेणें हावजां उलयलां की चांदोर डबल ट्रॅकिंग काम स्टार्ट जालें म्हूण हांव सांगूंक सोदितां आजून काम खंय स्टार्ट जालें ना डबल ट्रॅकिंग चांद्रा पण थंय डबल ट्रॅकिंग स्टार्ट जालें म्हणा दॅट इज अदर वर्क बट नॉट डबल ट्रॅकिंग डबल ट्रॅकिंग आमी थिंग ऑपोज केलो आसा तें केलें ना तें म्हण हांव सांगूंक सोदितां हावजांक थंय हावजां डबल ट्रॅकिंग स्टार्ट जालें म्हणून पूण जालें ना तें बंद सेकेंड वर्क सो आमी पयलीं म्हणलो आसा हो प्रॉब्लेम कित्याक जालो जेन्ना 17 डबल ट्रॅकिंग काम स्टार्ट जाल्लें कोणी ऑपोज करूं ना हांव एम एल ए जालें तेन्ना आनी पयलीं काम जाल्लें आतां लोकांक एक फियर येयलो भिरांत येयली हो हालीं कोताय तें कोळशा लागून कोताय म्हूण कोळसो हाडपाक ताका लागून लोक भिलो आनीक कोळशा हेका लागून लोकांक ना लोकांलो प्रॉब्लेम कांय आसोना पूण हांव हे हावजां सांगूंक सोदतां स्पिकर सर जात जाल्यार आमी CMाक रिक्वेस्ट केला जो कोळसो रिड्यूस करचो म्हूण जो येता तो आनी CMान ऑलरेडी आमकां एश्युरन्स दिला आनी आतांय तो हेजे मुखार सांगतलो आपल्याले स्पिचीन हांव मागोतां आज आमची गोवा ट्युरिजम स्टेट आनी आमगे ट्युरिजम मिनिस्टर बाबू आजगांवकार बरें काम कोता तुकाय साबासकी हेज्या मुखार वच आनी गोंय आमगे सुंदर आनी ट्युरिजम स्टेट करून आमी दाखोवया हितून जो लोकां एक आमगे NGO काम कोताय वत बरें कोताय वत मातशें वायटूय आसाय पूण हांव सगळ्यांचे ब्लेम कोना पूण ते झगडोताय हे प्रोजेक्ट 3 प्रोजेक्ट येताय ते नाकाय म्हूण पूण हेजेर हांव सांगूंक सोदितां स्पिकर सर जे सेंट्रल गव्हर्मेंटाची टीम येयल्या जे स्टडी कोताय तांकां डिसायड कर दिया आनी खरें तो लोकांक नाका जे हितून झाडमान ते स्टडी कोतले जे आनी कितको सोल्युशन आसा जो अंडरग्रावंड टनल कोण व्हरपाचें आनी कितें जावं दुसऱ्या डॅमेज जायनासल्यान जो झाडां काटींग कमी करपाक अशें करून जात जाल्यार ते स्टडी कोतले आनी आमगे CMाक बरें ते रिपोर्ट दाखयतले वो सेंट्रल गव्हर्मेंटाक दाखयतले आनी तितून आमी तें पळोवपा जाय खरें तर लोकां तर आमकां तर ते डॅमेज जाता जाल्यार तेजेर आमी विचार करया आनी हेच भाशेन जो कोळसो हो ह्या जात फकत कित्याक कोळशा लागून आनी कोळसो म्हाका दिसना हे 40 MLA कोणाकूय कोळसो नाका म्हूण कोणा नाका कोळसो कोणा जाय अशें म्हूण नाका कोणा फॉर आसपा ना कोळसो ट्रान्सपोर्ट करपाक सो आज कोळशाचें ट्रेनीन वयते लोक बोवाळ मारताय पूण ट्रॅकान कितें कोळसो वयता तेजेर कोण उलयना ट्रक वयताय कोळशाचे आनी हो कोळसो आतां वचना हो 1947 पासून चालू आसा जे पोर्चुगेज आसता पासून खंय सो आमी एक MLA जाले लोकांना आमी निवडून दिले म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीक मेजर पार्ट चांदोर गिरदोली हितूंतल्यान ती लायन वयता डबल ट्रॅकिंग सो मुगेलो हावजां मागणी कोता स्पिकर सर CMाकूय बीन ऑलरेडी कोळसो रिड्यूस केलो आसा आनीकूय करचो आनी सोमतो कोळसो हो बंद करचो म्हूण गोंयांत जाल्यार आमगे गोंय आनी सुंदर जातलें आनी हांव मागोतां जें जातलें म्हूण हें फ्युचर
कित्याक आमी कोणाकूय कोर्स नाका कोळशा लागून इशू सगळे आज पासून मुगे चांदर थिंग मिटींग चलो थंय कितें वॉटर बॉडीज माती गायले म्हूण थिंग लोकांनी कित्याक मिटींग दवरलो खंय त्या रेल्वे ऑफिसरांनी आनी हाल्या मिटींग आसूं अशें म्हाका आतां कोण आमगे एक मेंबरान फोन केला आनी विजय बाबान हावजां उलयले म्हूण हांवें स्पेशल फोन केलो ताका डबल ट्रेका मिस्टर जाल काय म्हूण एका त्यामुळे ताका मिस्टर जाल ना म्हूण सो हेवूय आमी सीएमा सांगिलां जें कोळसो रेडी जाय परस पासून तूं डबल ट्रॅकिंग आमी स्टार्ट कोनाक म्हूण हेवूय सीएमान आमकां एश्युरन्स दिलो आसा सो तेजे पळय तुगे आमी स्टडी कोन्न आमकां एश्युरन्स दी म्हूण खरें तें कितू जाता तें आनी आतां ते सेंट्रल टिमूय येयलो आसा आनी तांकां स्टडी कोर दिया तेजो परिणाम कितें जाता तो कित्याक गोंयांत आमगे डेवलप जाता आनी डेवलप आमी करीत आसाय जे वायडनींग जे आमी म्हणटाय रस्तो जो बेलगांव वयता जाल्यार तो सारको नॅरो आसा आनी आतां रस्तो चोयल तुमी हे हायवे जाले त्यो सगळे मोटरां थिंग लोकांक एक ओवरटेक करूंक मेळना हितून ट्रॅफीक जाला रस्तो रूण जावपाकूच जायो मुगे जाल्या भशेन हांव म्हणटा जे वायडनींग आसा तें जावपाकूच जाय पूण झाडां कितें करून सेव करूंक जाय ती मातशें स्टडी करची आनी लायटूय आतां आमकां आसा आनी 10 वर्सान कितें कोतले तेजेर स्टडी करपाक आमकां गरज आसा आज डेवलप आनी इंडस्ट्री येतली आनी घरां 10 वर्सां पयलीं 100 घरां आसलो त्या 300 घरां जालीं लोकांय घरां पयलीं टीव्ही बेस्त फॅन आनी एक ट्यूबलायट पेट्टाली आज सगळ्यांगे देवा करपेन कितें जालें आसा सो पावर आम जायो सो तेजेर स्टडी करूंक जाय सो हें जाय म्हूण आमकां आमगेलें एनवायरमेंट डॅमेज करपा नाका सो तेवूय आमी सांबाळपा जाय आमगे एनवायरमेंट मिनिस्टर काब्राला कडेन मागोता तूं स्टडी करची तुवें बीन आनी जाता तशें करून हें सेव करचें हें सगळें जालां हालीं लोकांक एक भिरांत आसा हालीं कोळशा लागून बाय आमगे एलिना सालदानात पासून उलयलां आज हावजांक तेगलीं थिंगा कसली घर वयताय म्हूण आनी जाता जाल्यार मागोता थिंग घर सेव करचें म्हूण कित्याक तेकाय प्रेशर येता सो हे हावजांक हांव सीएमाकूय रिक्वेस्ट कोता जे आज कोळशा लागून गोंयांत इश्यू जाता आमकांय कोळस नाका आनी हांव आनी एक पावट जें बरें डेवलपमेंट आमी गोंयांत जाचें आनी जातलें डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो सीएम बरें काम करता आनी ताका हांव रिक्वेस्ट कोता जाता तितलो कोळसो तुवें रिड्यूस करचो आनी आमी गोंयकारांक एक सुंदर गोंय म्हूण करून दाखोवचें थँक्यू स्पीकर सर Honorable Member Louison Falero. Speaker, sir. We are in a democracy. And in a democracy, we are not nominated. We are elected by the people. Today, Goa is on fire. Today, the people of Goa are worried. They want development. They want progress. Goa is not a backward state. We are a forward state. But they definitely are against the massive, destructive projects which are raising their ugly head on Goa's horizon. They are opposing especially these 3 linear projects. And I'll explain one by one why they are objecting. Yesterday, Speaker, sir, we discussed on diversion of water from the Mahade River. We had been discussing this for the last 4 or 5 years, maybe more also. But what has happened is very, very dangerous. What has happened when this assembly, when August members of this house are discussing, the total Mahade water is diverted from Mahade basin to Malaprabha basin.
I remember on 16th of December 2017, when I raised the matter regarding the double tracking of the railway line, it was exactly 3 years back. I raised the issue of coal pollution. I raised the issue what was happening in my constituency, especially the villages of Davorli, Akembaish, and even Sanze Ariyar. When I said that everything gets polluted, when a white cat goes out and comes back, it becomes black. The then honorable minister made fun of me. And I said, this is arrogance of power. He even mentioned about my white hair. And he said that Luciano Valero might have seen the neighbor's cat, which was a black cat, or he must have gone in the neighbor's house to see the black cat. These words of absolute arrogance are haunting the Goans more and more, especially since 3 years have passed. But I also remember, to his credit, I still remember the speech of the former chief minister when he said, yes, we will decrease the transportation of coal little by little, and finally we will stop transportation of coal. These are the words which are recorded in this house. You can check it on 16th of December 2017. When I raised this matter, when people made fun of me, everybody laughed. All the 40 members laughed. I was crestfallen. I was hurt. But today, the same people, many of them are saying, yes, we don't want coal. Today, Goa is on fire because every nook and corner of Goa are agitating. What is hurting us? There is a crisis after crisis. In Goa, we have already got economic crisis. We already got unemployment crisis. We have got already bank crisis. We got GDP crisis. We have got coronavirus crisis. And now we have got coal crisis, three-linear project crisis, environment crisis, Mahadev crisis. And therefore, I remind to myself, we are elected by the people. People have got their own aspirations. They have got their own expectations. Are we living to the expectations of the people? Are we doing enough to protect what our ancestors has protected and given to us? It is our sacred duty to preserve it, promote it, and hand it to the posterity. Are we going to convert this land? I salute honorable member when she said Goa was known as Pearl of Oriente, Pearl of Orient. We say it's the land of Goinzo Sahib. Other people say this is the land of Parshuram, Parshuram Bhumi, an abode of peace and tranquility. And this is what makes us proud. Proud Goans. Proud Goans, because all over the country, people come to Goa. Honorable Tourism Minister is very proud that his department got an award as the best tourism state. We are very proud this Christmas and New Year. I said, I don't know whether it's true, but 45 lakh people from different parts of Goa came to Goa. Why? Why they came to Goa? Have you asked this question?
Have you all asked this question? Ask this question to your soul. They came to Goa because Goa is beautiful. Goa has got pristine beaches. We have got beautiful mountains. We have got the Western Ghats. We have got a wildlife sanctuary, especially Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary. Our Western Ghats are recognized by as a UNESCO sites by the United Nations. It is a tourist destination. And what you have done? You have already converted half of Goa into coal destination, a coal hub. You have given 10 million tons permission to Adani and Jindal. And somebody said, as per the scheme of things of the government of India, when our Prime Minister and Adani went to Australia, they bought the biggest coal mines in the world. And this coal is going to come to India. Part of this coal will come to Goa. And that is what is disturbing us. My many colleagues, maybe that side or this side, yesterday when the question came of Mahade, I said, see, don't look at the treasury benches and opposition benches. I'm appealing to your conscience. We don't need these 3 linear projects. I remember on 29th of March 2018, nearly 2 years back, I wrote a letter to the collector South Goa. Stop destruction of agricultural lands. Stop agriculture. I have asked him to come for inspection. And South Goa collector sent additional collector Agnello Fernandez. And we saw how these railways were using the bulldozers over the agricultural produce, how they were destroying to construct the double tracking. And I'm very happy that then additional collector stopped the work. 2 years back, 29th March 2018, I got a letter here. I got his acknowledgement. But what happens? The same railways started double tracking work. You have mentioned. We have got South Central Railways. We have got Konkan Railways. We have hardly got 15 lakh population. Why do we need additional railways? To cater to whom? You may say I am anti-national. You see, I don't want, there should be, you see, we have got a population. And I don't want there to be an imbalance as far as our population is concerned. Whatever you do, any development, your state must be able to sustain the development. Therefore, it's called sustainable development. This development is not sustainable development. My honorable colleague there may think that when I raised the matter yesterday regarding the illegal fraud conducted by a bureaucrat, I'm sure you would have not given this permission. I'm sure even the ex-chief minister would have not given the permission. But this permission was given when the ex-chief minister was undergoing on a medical treatment in America. He gave the permission to cut a forest. I am not against the national greed. Please understand me. National power greed has to come. But when it has to come, the government of India has given 7 different alternatives. And those alternatives is to protect our pristine land, pristine forest, pristine ecology. You know, it is not only Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary. Just 5 or 10 kilometers before, I have seen a big board of forest department.
And they have developed something called Mole Biodiversity Hotspot Center. For whom? You are going to the Santu Santoro of the Bhagwan Wildlife Sanctuary and putting something for 400 megawatts power substation. Why you have to go in the Santu Santoro of the Bhagwan Wildlife Sanctuary? You come out. You construct. You construct not a 400 megawatts substation. You construct 1000 megawatt substation. I don't care. Goa may need power even for 100 years. You project it. But for God's sake, for Goa's sake, don't go in the Santu Santorum of the Bhagwan Wildlife Sanctuary or even close to it and destroy the trees. 40,000 trees? That bureaucrat gave the permission to cut 2,670 trees. I don't know whether we need such projects on such a scale, on such a destructive path to destroy ecology, to destroy environment. You know, India is known for naturopathy. India is known for different medicines. When Lord Ram was sick, Hanuman went, they say, in the Himalayas and brought Sanjivani and revived Lord Ram. That is what we learn in our Hindu mythology. I feel Sanjivani may be on the Western Ghats because most of the medicines which are known in India are coming from the Western Ghats. And therefore, the United Nations respected it and recognized it as a hotspot of biodiversity, hotspot of environment, hotspot of ecology, and UNDP protected site. UNESCO protected site. Are we having any respect for UNESCO? Are we having any respect for ecology? Are we having any respect for our environment? Are we having any respect for Goa? Are we having any concern to protect Goa, Goa's ecology, environment? Why? Why have got such a hard heart? Goa doesn't need this development. Goa doesn't need double tracking. And definitely Goa doesn't need coal. The future generations will condemn us. My colleagues who are laughing there, my colleagues who are taking great pride in these projects because they feel these projects will take them to highest glory. My colleagues who are sitting from this side to that side to this side, and this side to that side, and future God knows which side. Wherever you sit, wherever you go, whichever party you embrace, don't destroy Goa. Your greed, pelf, and perfidy, I'm sorry I'm using a little hard word, should not be responsible for a wanton destruction of Goa. If we need this project, do it. My colleague, Honorable Minister, we are with you if you feel that the project has to come. But don't take it inside, put it outside. And don't worry, even though you have cut thousands of trees, nature knows how to heal themselves. Mr. Cabral, Honorable Minister, nature will heal, the forest will come back. You can still go out of the sanctuary. You put your 400 megawatt power substation outside. The forest will rejuvenate itself. Don't let us down. Don't let the people of the state down. I
am requesting you. Honor the words of the then Chief Minister, who said, I will stop the coal gradually. That was his intention. You are the inheritors of his heritage. Stop the coal. Don't come and say this coal was sanctioned by so-and-so, so-and-so. No, we are not bothered to know about it. I am requesting my colleagues, don't shed crocodile tears. If something is wrong, don't say it is wrong on the floor of the House and support it. If it is wrong, let us have a courage of conviction. Let us all come together. And if we cannot save Goa, let us resign and go home in honor and in dignity and tell the people, we tried, we could not stand the pressure of the center. We could not stop these projects. I think yesterday I mentioned how the bureaucrats are abused to give this license, and he's still scot-free. There's no FIR against him, there's no criminal case against him. Of course, that was regularized subsequently, that is what Honorable Minister for Power will say. Even though in his heart of hearts, he doesn't want to destroy Goa, but he has to put a brave front. But what you are doing, you are trying to defend something which is indefensible. You are promoting a project which is going to speak of the death knell of Goa, Goa's ecology and environment. And you are going to destroy Goa from the future generations who will condemn us. Thank you. Dodigar. Sabhati Mashay, आज जे रिझोल्युशन बाब विजय सरदेसाय, अलेक्स रिजनाल्ड, लॉरेन्स हांणी मांडला ताका तेंको दिवपाक हांव उबो आसा. हांव चड उलयना कारण सगळे मॅक्झिमम उलयल्या. पूण जो DPR ओरिजिनल आशिल्लो डबल ट्रॅकिंगा तो DPR चेंज जालो. एक्विशन करपाक जाय आशिल्लें तें केलें ना. खंय खंय जंक्शनां आसा, मॅडम उलयली बाय एलिना साल्डना, ती जंक्शनां करची अशें थारायलां आनी तें सगळें कुशीन दवरून एकदम डबल ट्रॅकिंगा हात घातलो. हाजो अर्थ कितें? दुसरे वटेन सागरमाला प्रोजेक्ट आसा, तातूंत पॅसेंजर आनी कार्गो दाखयलो आनी अकस्मात Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Those against may say no. Ayes have it, ayes have it. The motion is carried. सागरमाला जो ओरिजिनल प्रोजेक्ट आशिल्लो तातूंत कार्गो आनी पॅसेंजर सर्वीस म्हणून दाखयली आनी अकस्मात थंय 52 मिलियन टन कोल दाखयलो. हे कोणी केलें, कशें केलें, हे कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सांनी मातशें लक्षांत घेवपाक जाय. आनी दीस इज अ व्हेरी सिरियस इशू. जेटीज ज्यो बांदपाच्यो ठरयल्ल्यो त्यो ट्रान्सपोर्टेशन ऑफ पॅसेंजर म्हणून केल्लें आनी अकस्मात ह्यो कोला खातीर जेटी कश्यो जाल्यो हो प्रश्न आसा. आनी 52 मिलियन टन्स जर हाडटले, तुमकां खबर आहा 38 मिलियन टन्स आमी मायनींग काडटाले आनी ते 65 मिलियन टन्स केलें मदीं विदावट एनी कॅवोस जालो, कॅवोस. आनी ह्या कॅवोसाक लागून सबंद मायनींग बंद पडलें. आमी लक्ष हाडपाक जाय. आमी जें कितें करता तें जर सस्टेनेबल जायना, अती जालें, जेवलो सुद्दां चड जेवलो न्हय की ओंकूं येता. खूब जेवलो काय ना ओंकपाची तयारी करता. तशें तुमची परिस्थिती जातली हाणे. आनी त्या खातीरूच म्हजो तुमकां रिक्वेस्ट की ओरिजिनल जे कितें चेंजीस केल्या ते पयलीं DPRांनी कट करा, मागीर डबल ट्रॅक. पयलीं कोलूच हाडपाचो ना. कोल तुमकां कोणी सांगलो तो वाडोवपाक?
हांगा ह्या हावसांत आमकां एश्युरन्स दिसले 2.5 मिलियन टन सुरवातीक विच वेंट टू 5.7 और समथींग. तो परत वाडलो कसो? आतां 7.5 म्हणून दिला. हे सगळें भितरल्यान कोण करता? हें जाणा जावपाक जाय. आनी हें कित्याक? जो पावर प्रोजेक्ट येता तो स्पेशली रेल्वे लायनीक लागून येता अशें सगळ्यांचें मत जाल्लें आसा. जो घाट सेक्शन आसा त्या घाट सेक्शनात 3 मशिनां लावन रेल्वे ओडची पडटा. ही रेल्वे 3 मशिनां लावन लोडचे पेक्षा ताजे वयल्यान जर इलेक्ट्रीक लायन्स व्हरत जाल्यार रेल्वे इजिली ट्रान्सपोर्ट जातली. आनी आमचे कडेन आतां जी इलेक्ट्रिसिटी आसा ती जवळ जवळ आमकां जाय तितली आसा. दुसरी गजाल, सुपा टू गोवा ज्यो लायनी घातल्या त्यो नॉन यूज आसा. असं काय ना, त्याची यूज जायना. आमी कोल्हापूरच्यान वीज हाडल्या, थंय परत कोल्हापुरा आनी एक प्रोजेक्ट येता, रेड्डीक एक प्रोजेक्ट येता, मे बी थर्मल प्रोजेक्ट, म्हणजे कोल तांकांय जाय, कोल्हापुराकूय जाय. म्हणजे हे जे प्लॅनिंग केलां की गोवा वील बी हब ऑफ कोल, आणि कोलान हे सगळे प्रोजेक्ट म्हणजे रेड्डीचो प्रोजेक्ट तुका येतले ते तुजें घर आसा थंय लागीं देखून रेड्डी देखून थंय तुमचो थर्मल प्रोजेक्ट येता. आनी थर्मल प्रोजेक्टाक भरपूर कोल लागता, हायड्रो प्रोजेक्टाक कोल लागना. आनी त्या खातीरूच हो 52 मिलियन टन्स कोल फुडले 2030 पर्यंत ट्रान्सपोर्टेशन करपा खातीर हें सगळें प्लॅनिंग चल्लां अशें जवळ जवळ सगळ्या लोकांनी नक्की केलां. एकूण आनी ह्यो गोश्टी लक्षांत हाडात आतांच, नाजाल्यार जेन्ना हातांतलें वतलें तुमी कितें बरयलें जाणा, ओम हांव मागीर उलयतां पूण एकूच गोश्ट सांगता, परत हांव रिपीट करतलो म्हज्या गव्हर्नर एड्रेसार. ओम असतो मा सद्गमय ह्या स्पिचीत आसा, कोणाच्या गव्हर्नराच्या स्पिचीत. तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्योर्मा अमृतगमय. हाचो अर्थ जाणा तुमी? हा, अर्थ जाणा? चर्चिल बाब, अर्थ जाणा हाचो? हे देवा, देव म्हणजे गॉड, आम्हाला असत्याकडून सत्याकडे ने. म्हणजे कितें? असतो मा सद्गमय, तमसो मा, तू सांग बरं ताका, तमसो मा ज्योतिर्गमय म्हणजे कितें? अंधाराकडून प्रकाशाकडे ने. आणि मृत्योन्मा अमृतगमय, मृत्यूकडून अमरत्वाकडे. तुमचे उरफाटें चल्लां. तुम्ही सत्यापासून असत्याकडे वता, प्रकाशाकडच्यान अंधारात वता कोळ घेऊन काळो. आणि अमरत्वाकडच्यान मृत्यूकडे कोविड घेऊन, कोविड घेऊन अमरत्वाकडच्यान मृत्यूकडे वता. म्हणजे जे कितें पळय हांवें बरोवना, तुम्ही गव्हर्नर स्पिचीत हें दिलां, तुम्ही गव्हर्नर स्पीच घेतल्या, हां ताजेर असं हें आसा न्हय, कितें हांव म्हजें घालना, तुमी दिला ताचो फक्त तुमकां अर्थ सांगता. आनी फाटल्या फावटी हांव उलयल्लो हेंच उलयलां, ह्याच विधानसभेत म्हजें बरयल्लें आसा. फाटल्याय जो गव्हर्नर आशिल्लो तांणी हीच प्रार्थना, ही प्रार्थना लक्षांत हाडा, ही प्रार्थना देवा कडेन मागता आमी. आणि लास्ट म्हणटा कितें आमी? ओम शांती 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 हा, हे सांगता. म्हणजे आमकां सगळें शांती दी. ह्याणे शांती मेळटली तुमी करता ताणें आमकां, अशें दिसता तुमकां? आज तुमकां हांव चड उलोवचो ना, कित्याक म्हाका गव्हर्नर स्पिचीचेर परत हांव हें रिपीट करतलो वेगळे तरेन. सभापती महाशय, हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता, स्पेशली निलेश काब्रालाक, हाच्या भितर लक्ष घाल.
उगीच कितें करूं नाका. एनवायरमेंट मिनिस्टर तूं. हांव हेच भाशण फाटल्या फावटी मुद्दाम काडा आनी पळया. हांवें भाशण केल्लें हाजेरूच केल्लें. हें तुमकां अंधारा कडेन व्हरतलें, लक्षांत दवरा. प्रकाशा कडेन न्हय. आनी तुमी ह्या फावटी गुहेंत काळोखांत बंद जातले. इतलेंच न्हय, तुमी ह्या फावटी काळोखांत गुहेंत बंद जातले. म्हणजे तुमकां तेवटेन भायरूय सरपाक मेळचें ना, हेवटेनूय भायर येवपाक मेळचें ना. हें करचे पेक्षा तुमकां त्या खातीर तुमचे कडेन मागता की हे जे कितें आसा हे प्रोजेक्ट, अरे 7-9 मिटराचो हायवे डबल हे 4 लेन कसो केलो? आमी करूं ना. डबल 4 लेन आमी करूं ना. अरे वयल्यान आयका हे पळय चुकता तूं. अनमोडाच्यान गोवा बॉर्डर पर्यंत 9 मिटर आयलो. मुखारूच 4 लेन कित्याक? अरे हांवें हाडूं ना तो. परत सांग तुका. थंयच्यान तूं सकयल येता तो 9 मिटर घेवन यो मरे. तुगेलें नुकसान कितें जाता 9 मिटर घेवन आयल्या अप टू मोले पर्यंत. मागीर 4 लेन तुमकां कसो जाय तसो करा. हें कितें चल्लां तुमचें? नाका आशिल्ल्यो गोश्टी करता. आनी अशें करून तुमी प्रकाशा कडेन पावतले. तुमकां अंधारूच दिसतलो. आनी जें हांवें म्हटलां पळय तें मागीर डिटेल उलयता. हांव इतलेंच सांगता की हें विथड्रॉ करा. हे जे प्रोजेक्ट तुमचे आसा ते विथड्रॉ करा. इमिजिएट एक्शन. कोणाचें पळोवं नाका तातूंतल्यान बरेपण. कारण ते टायम्स ऑफ इंडियान कितें हाडलां तें वाचा आज. आनी ह्या खातीरूच तुमचे कडेन मागता गोंयचो धरती मातेचो आदर राखपा खातीर हे प्रोजेक्ट तुमी कर्टेल करचे हें मागता. विनोद पालेकर. सभापती महोदय, आज ह्या सभागृहान म्हजे पक्ष प्रमुख बाब विजय सरदेसाय आणि बाब रेजिनाल्ड लॉरेन्स ह्या दोयनी जे रेझोल्युशन हांगासर ह्या सभागृहान चर्चेक हाडिल्लें आसा ताजेर भासाभास करपाक हांव उबो राविल्लो आसा. ह्या सभागृहांतल्यो महिला सदस्य बाब अलिना साल्ढाणा तांणी ज्यो आंतरीक भावना ह्या सभागृहान व्यक्त केल्यो ताचो हांव आदर करतां. एक अत्यंत कळवळून ज्यो भावना तेंच्यांनी व्यक्त केल्या त्यो खरें म्हणजे सबंद गोंयच्यो भावना आसा. गोंय हें पर्यटन दृश्ट्या एक सर्वांग सुंदर असो प्रदेश आसल्या कारणान बाबू लक्षांत दवर, हो सर्वांग सुंदर प्रदेश आहा. म्हजे सद्गुरू स्वामी ब्रह्मेशानंद सदांच सांगता. ते म्हणटात की गोंय ही देवभूमी आसा आनी ह्या देवभुमीचें रक्षण करप हें आमचें आद्य कर्तव्य आसा. आनी त्या वचनाची लाज राखतना हांव तेंचो शिष्य ह्या नात्यान म्हजें परम कर्तव्य ठरता ह्या सभागृहान उलोवपाक. आनी ह्या गोंयच्या सैमाचें रक्षण करप खरें म्हणजे प्रत्येक गोमंतकीयाचें कर्तव्य आसा. पर्यटकांक ह्या गोंयान कितें भुरळ घालता? मंगेशीचो देव मंगेश, मडगांवचो देव दामोदर, अशा तरेची जी आमची पर्यटन दृश्ट्या जी देवळां आसात, जी मंदिरां आसात, ज्यो चर्चीस आसात, सेंट फ्रांसीस झेवियराची जी चर्च आसा ती पर्यटकांक भुरळ घालता. आनी ह्या सगळ्या आमच्या मॉन्युमेंट्साचें रक्षण करता आसतना ह्या देवभुमीचें रक्षण करता आसतना आमच्या पुर्वसुरींनी ज्यांचें हेच्या पयलीं निधन जालां तेंच्यांनी बरोवन दवरलां
बाकीबाब बोरकर जे या गोमंतकातले एक प्रथितयश पोएट आसात, ताणें आपल्या कवितेन बरोवन दवरला. ते म्हणटा की माझ्या गोव्याच्या भूमीत गड्या नारळ मधाचे, कड्या कपारी मधून घट फुटती दुधाचे. माझ्या गोव्याच्या भूमीत लाल माती निळे पाणी, खोल आरक्त घावात शुद्ध वेदनांची गाणी. ही लाल माती, ही वेदनांची जी गाणी आसा ती फाल्यां उरतली काय? हें डबल ट्रॅकिंग वो कोळसो गोंयान आयल्या नंतर ती लाल खंय ते काळें जातली, लाल माती आसा ती काळी जातली. ती वेदनांच्यो जी पदां आसा ती पदां खंय उरतली? थंय हें डबल ट्रॅकिंग, हें चौपदरीकरण, अशा तरेचे हे जे कोळशाचें जें चिंतप आसा तें चित्र सबंद गोंया भितर दृश्टीक पडटलें, नदरेक पडटलें. म्हणून ह्या सबंद गोमंतकीयाच्यो भावना ह्या सर्वोच्च अशा सभागृहान व्यक्त करतना हांव एकच सांगूंक सोदतां की ही भूमी परशुराम, भगवान परशुराम जो दशावतारांतलो 6वो अवतार आसा, मत्स्य कुर्म वराह नरसिंह वामन परशुराम राम कृष्ण बौद्ध आनी कलंकी, हे जे दशावतार भगवान विष्णूचे आसात, ते भगवान विष्णू ह्या सभागृहान रावन पळयता कोण सपोर्ट करता ह्या हेका, कोण ओपोज करता. हांव काय उलोवंक सोदना, तो भगवान परशुराम पळयता तेची धाक तुमकां खबर आसतली. भगवान परशुराम कसो तो, तेणी 21 वेळा क्षत्रियांचो निपात केला, 21 वेळा पृथ्वी निक्षत्रिय केल्या, मारून उडयल्या क्षत्रियांक. म्हणून भगवान परशुरामाच्या क्रोधाक तुम्ही लक्ष दवरा, भगवान परशुरामाच्या क्रोधाचेर. आनी हें जें चौपदरीकरण दुपदरीकरण जें जाता तेचेर विचार करा. हांव एक तळमळीन तुमकां सांगूंक सोदतां. म्हणून ह्या म्हाज्या गोव्याच्या भुमीचें रक्षण करता आसतना एक मनान सदांच विचार दवरा की जे पर्यटक ह्या गोंयांत येतात, जे पर्यटन धोरण बाबून आंखलेले आसा, 1.5 लाख आयले, 2 लाख आयले, ते पर्यटक जर परत येतले आमकां, जाल्यार तेचें रक्षण करप तुजें कर्तव्य आसा. आमी बहुजन समाज आसा, ह्या बहुजन समाजाचें रक्षण करप तुजें आद्य कर्तव्य ठरता. ह्या गोमंतकाचें रक्षण करप तुजें कर्तव्य ठरता. आनी ह्या सभागृहाच्यो ज्यो भावना आसा त्यो भावना आज व्यक्त करता आसतना संख्येच्या बळार जर तुमी हें करपाक पास करपाक जर प्रयत्न केलो जर आज आसलेली सत्ता फाल्यां आसची ना. म्हणून सरते शेवटी हांव इतकेंच सांगूंक सोदतां, डॉक्टर राहत इंदोरी यांच्यो उक्ती म्हाका आज स्मरता. ते म्हणटाले की जो आज साहिबे मजनत वो कल नहीं होंगे, जो आज साहिबे मजनत वो कल नहीं होंगे. मजनत म्हणजे कोण? सत्ताधीश. जे आयज सत्ताधीश आहा ते फाल्यां आसचे ना. जो आज साहिबे मजनत वो कल नहीं होंगे, किराएदार है जाती मकान थोड़ी है, सभी का खून मिला है इस मिट्टी में, किसी के बाप का गोवा नहीं है. म्हणून सरते शेवटी एक वो सार्वत्रिक विचार लक्षांत दवरून एकच सांगन दिसता की ह्या गोंयची लज राखप, ह्या देवभुमीची लज राखप हे सगळ्यांचें कर्तव्य ठरता. म्हणून हांव म्हज्या 2 शब्दांनी म्हज्यो भावना व्यतीत करता आनी ह्या
जे रेजोल्युशन हाडला म्हज्या पक्ष प्रमुखान ताका हांव सपोर्ट करता. प्रसाद गांवकर. स्पीकर सर, आयज जे रेजोल्युशन हांगा आमचे कलीग विजय सरदेसायन आनी अलेक्स रोजनाल्डान जे हांगा रेजोल्युशन हाडलां 3 लिनियर प्रोजेक्टाचेर, रेल्वे लायन्स, पावर ट्रान्समिशन, नॅशनल हायवे एक्सपान्शनाचेर हाजेर उलोवपाक आनी हाका ताका दिवपाक हांगा आमी उबे रावल्ले कडेन आसात. स्पीकर सर, हे भांगराळी गोंय अशें आमी समजतात आनी आज ह्या विशयाचेर आमची मॅडम अलिना साल्दाना बाकीचे सगळे कलीग सगळे मनांतल्यान उलयले आनी मनांतल्यान इतले खातीर उलयले की हे गोंय राखपाची आमकां गरज आसा. आज खंय तरी आमी ह्या जाग्यार हांगा जर आसात जाल्यार ह्या गोंयच्या मातयेच्या कणांत पासून आमी तयार जाल्ले आमी सगळे लोक आनी ह्या गोंयचे भुमीचे राखण करप ही आमची आद्य कर्तव्य जावन आसा. आनी म्हणूनच हांव थोडक्यान कित्याक सगळ्यांनी टॅक्निकली सगळ्यांनी घेतले कडेन आसा, विशय आपआपल्याक ज्या ज्या पद्दतीन लागता सगळ्यांक हांगा सांगलो कडेन आसा. पूण जशी आमच्या कलीग आमचे बाब विनोद आनी जी बाकी बाबाची कवितेत म्हणली 4 वळी भितर, हांव ती संपूर्ण म्हणपाक सोदतां आनी तातूंतल्यान ह्या गोंयचें जें विश्लेशण आसा तें पूर्ण ह्या कविते भितर आयिल्ले कडेन आसा. बाकी बाबांचें बरयल्लें, म्हाज्या गोव्याच्या भुमीत गड्या नारळ मधाचे कडे, कपाऱ्या मधून गट फुटत दुधाचे. माझ्या गोव्याच्या भूमीत आंब्या फणसाची राई, फुले फळांचे पाजर, फळी फुलांचा सुवास. माझ्या गोव्याच्या भूमीत वनश्रीची कारागिरी, पाना फुलांची कुसर, पशु पक्ष्यांचा किनारा. माझ्या गोव्याच्या भूमीत उन्हाळ्यात खारा वारा पावसात, दारापुढे सोन्याची चांदीच्या दारे. माझ्या गोव्याच्या भूमीत येथे चांदणी माहेर ओलाव्याचे, लोचनाना भेटे आकाशी सागरा. माझ्या गोव्याच्या भूमीत चाफा पालाविना फुले, बोळा भावडा, शालिनी शब्द भावविना बोले. माझ्या गोव्याच्या भूमीत गडे सळीचा रे भात, वाळी आईच्या मायेनं सोनं केवड्या हात. माझ्या गोव्याच्या भूमीत सागरा खेळे चांदी, आतिथ्य अगत्याची साऱ्या शरसांची नांदी. माझ्या गोव्यात भूमीत बाकी बाबांनी बरयल्लें, परशुरामान या गोंयची भूमीच, परशुराम ह्या गोंयची भूमीत हें केल्लें आमचें. गोंयची सायबान ही भूमी आमची राखून दवरलेली आनी अशी जेन्ना भूमी आमी राखून दवरता तेन्ना भांगराळी गोंय जेन्ना म्हणटा आनी सैमान बरिल्लें हें गोंय सगळे वटच्यान हिरवीगार. आमकां सगळे वटच्यान गोंयाक आयज आमी जर सबंद जगाच्या नकाशाचेर जर पळोवपाक आसत जाल्यार गोंय म्हणपाक कोणी दाखोवपाची गरज ना, डायरेक्टली पॉयंट आवट जाता आनी गोंयचे बद्दल सबंद जगाक हाची म्हायती आसा. जें आजचें आमचें गोंय आसा हें फाल्यां आमकां काळें गोंय करपाक नाका. आनी हेका लागून हांव इतलें सांगूंक सोदतां, आमच्या जाणटेल्यांनी हें राखलेलें गोंय, ह्या गोंयचो खेळ चलयनाकात. कारण खेळ जर तुमी चलयले जायत जाल्यार खेळाचो तेजो कितें रिजल्ट एक्झॅक्ट येतलो हें आमच्या फुडके पिळगेक आमकां कळपाक ना. भावी पिढी रावली आमकां भावी पिढी रावले आमकां विचारतली आनी त्या उत्तराक आमकां त्या प्रश्नाक आमचे कडेन उत्तर एक वेळाचेर आमचें आसचें ना. आनी ताका लागून प्रत्येक गोंयकाराचें आद्य कर्तव्य आसा. आयज जेन्ना आमी डबल ट्रॅक म्हणटात, मॉली इश्यू म्हणटात, म्हादईचो इश्यू आसा किंवा बाकी सगळे जे इश्यू, फोरलेनचे इश्यू आसा, हे सगळे जे इश्यू आसा ते आयज आमकां गोंयच्या गरजेक खरेंच ह्या भावी पिढीक आमकां गरज आसा काय इतली वेळ हेजेर विचार करपाची गरज आसा. आनी म्हणून सांगता स्पीकर सर की आयज जो विशय सरकारा वटच्यान फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता हो विशय फुडें ह्या सरकारान घेवचो न्ही. तांच्या ट्रेजरी भितर आशिल्ले आयज मॅडमीन अलिनाबाईन सरळ सांगले कडेन आसा, तेजे उलयता आसतना एक खंय तरी मनांतल्यान एक दुख्ख व्यक्त जातालें आमी तेंच्या हांगच्यान पळयलां. कारण ती तो फुड्यांतल्यान भोगलेले कडेन आशिल्ल्यो. आमी खंय तरी एक शेती आनी शेती दुखांतल्यान आमी फुडें सरलेले भुरगे आनी हातूंतल्यानच म्हाका दिसता हें गोंय राखून दवरप आद्य कर्तव्य आसा. सगळे आमचे 40 जाणांक ह्या गोंयचे आयज आमी जर खरो अभिमान आसा जाल्यार ह्या रेजोल्युशन जें हांगा हाडले कडेन आसा ह्या रेजोल्युशनाचेर आयज ताका आमी सपोर्ट सगळ्यांनी दिवपाची गरज आसा. आनी तातूंतल्यान आयज जे विशय जो विचार ह्या सगळ्या 3 लिनियर प्रोजेक्टांतल्यान गोंयचो नाश करपाक खंय तरी आमकां दोळ्यांमुखार दिश्टी पडटा, हातूंत खंय बंधन घालचें आनी ह्या फुडें वचपाक दिवचें न्ही अशें हांव सरकारा कडेन मागणी करतां. आनी तातूंतल्यान आमच्या फुडले पिळगे खातीर हें गोंय राखून दवरचें इतलेंच मागतां. थँक्यू.
Wilfred Disa. Speaker sir, आज ह्या हाऊसांक रेजोल्यूशन मूव केलां आमचे MLA विजय साळदेसाय आनी Alex Reginald, opposing 3 linear projects, double tracking, power transmission and national highway expansion. पूण हांव हे रेजोल्यूशन रीड करतालो हेजेर हूंय बरयलो ना कोल नाक म्हूण कोल कोणें ओपोज केल्लो ना पूण आयज जायते जाण हिंगा उलयले आनी सगळ्यांलो चड डिमांड कोलाचेर आमकां गोंयांत कोल नाक म्हूण आनी हो डिमांड आमचो आनी तेचो आख्ख्या गोंयांत सगळ्यांचोच आहा हांव पयलो आमदार जालो तेन्ना 2017 तेन्नाचो हो इश्यू हे असेंब्ली येतालो म्हाका सद्दां पयलो आमगे रिजनलांत गेल्लो आनी तेन्ना कोण सिरियस घेनासलो हे कोलाचे आमचो आमदार लुईजीन ताणें एक स्टेटमेंट केल्लो दोळे माजर गेल्या काडजात म्हूण आनी तेन्ना सगळे हांसताले सगळे लायटली घेताले पूण आयज कोला लागून सगळे सिरियस जाल्ले हाय आयज डबल ट्रॅकिंग जाता म्हूण लोकांक डावट जाला कोलूय सुबे जाता म्हूण पूण ही रेल्वे मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी पास जाता उतोर्डा माजोर्डा मागीर नुवें ही मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीक एक्विजिशन केल्या म्हाका जाता 20 वर्सां जालीं आनी चड कडेन डबल ट्रॅकिंग रेल आहा म्हाका हे कोला लागून जायते जाणांनी मेमोरेंडम हाडिल्लो पयलेले गोंयांत कोळसो नाका मागीर गोंयचो एकवट तशें आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीतले जायते जावं लोटलेचे वेर्ना माजोर्डा हेय एकठांय जावन तेणी मिटींग गेली तेणी एक मेमोरेंडम आमकां हाडिल्लो आनी आमी तेन्ना एक मिटींग गेल्ली आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक सगळे सरपंचाची 6 विलेजीस आहाय 6 विलेजांतली आनी आमी डिसायड केलें आमी एक मेमोरेंडम CMाक दिवपाक आनी आमी सगळे 6 सरपंच CMा मेळ्ळे आनी CMान आमकां तेन्ना प्रॉमीस केलें आपूण हो कोल 50% करतलो आनी 1 वर्स जाता म्हळ्यार हो कोल आपूण सारको बंद करता म्हूण आयज आमगे मागणें सगळ्यांले हो कोल बंद करपाक आयज जायती एजिटेशन जालीं पूण आमचे गोंयचे भाव जावं तारवटी जावं गाल्फां काम कोताय ते जबरशे एजिटेशना पोण आसले कित्याक तांकां कामाचेर वा कितें प्रॉब्लेम जायत पूण आयज सगळे आमचे तारवटी भाव गाल्फां काम कोताय ते तशेंच इस्कुलाचे कॉलेजीची भुरगीं सगळीं भायर सरल्याय सगळे एकूच चिंतून आमकां गोंयांत कोल नाका म्हूण आमगेले रिक्वेस्ट हांव आनी एक फावट आमगे CMाक मागता तुवें आमकां एश्युरन्स दिलोलें तें 50% करपाक तूं म्हाका विश्वास आहा तूं कोतो म्हूण आनी हो कोल आमचो सारको गोंयांत बंद करपाक थँक्यू स्पीकर Nobody is there. Anyone to reply? Last. You want to speak, me? Need a opposition? No, my last word. You are replying. Speaker, sir. Minister, you have to reply. Huh? Hey. Oscar reply करता. Short. Short, very short. Okay, Speaker, sir. The private members' resolution, my colleague Vijay Sardesai and Alex Reginald Dolens, the government 3 projects haduk sota linear projects, double tracking of railway, power transmission, national highway, expansion passing through the protected areas of Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary, Molan National Park, be scrapped. आणि हेचेर आयज उलयतना पयली म्हाका तुमच्या नजरेक हाडपाक म्हाका दिसता आयज बाय आलिना साल्दाना जावं म्हजो कलीग विनोद पालेकार जेन्ना उलयलो तेन्ना म्हाका मायकल लोबन म्हटलेली 2 उतरां उगडास येयली जेन्ना हांव जिल्हा पंचायत इलेक्शन शेणलोलो जिल्हा पंचायत इलेक्शन शेणोन एका फंक्शनाक मायकल लोबो हाडलोलो कलीग म्हाजो तेन्ना म्हाजे स्पिचीन मातसो इमोशनली हांवें स्पीच केलेली आनी ते इमोशनल स्पिचीन मायकल म्हणपालो
तुवें लोकांच्या काळजाक हात घातलो बरें म्हणून. तर सिमिलरली म्हाका दिसता आयज आनी म्हाका म्हणलें ह्या स्पिचीर यू मायट वीन द नेक्स्ट असेंब्ली इलेक्शन. हे केन्ना म्हटलें सून आफ्टर लुजींग दॅट इलेक्शन, जिल्हा इलेक्शन शाणून रोखडेंच मायकल लागून म्हटलेलें. सो म्हाका सेम कायंड ऑफ अ फिलींग वेन आलिना स्पोक टुडे. जावं आमचो विनोद बाब आयज उलयलो पळय, काळजांच्यान उलयले आयज. आनी कितले कन्सर्न लोकांच्या बद्दल, इकॉलॉजी बद्दल, जावं आमचे एनवायरमेंट आसा, वेस्टर्न घाट्स आसा, हेजेर कितले तेंचे अटॅचमेंट आसा, जावं कितले कन्सर्न लोकांचे कितले चित्ता, हे आमी पळयलें आयज. वेस्टर्न घाट्स जेन्ना आमी म्हणटा पळय, वेस्टर्न घाट्स इज नॉट लिमिटेड टू गोवा. वेस्टर्न घाट्स स्टार्ट्स फ्रॉम गुजरात, आनी गुजरातच्यान करीत महाराष्ट्रा, कर्नाटका, तामिळनाडू पर्यंत वेस्टर्न घाट्स वयता. आनी गोवा इज अ स्मॉल स्टेट बिटवीन दीस एंटायर वेस्टर्न घाट. महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाच्या मदलो जो स्मॉल पीस वेस्टर्न घाट येता हो गोंयांत येता. आनी इट इज द मोस्ट इकॉलॉजिकली सेन्सिटीव झोन ऑफ द एंटायर वेस्टर्न घाट्स. अशें ताका म्हणटा की युनेस्को हेरिटेज सायट तितलो एरिया जो आसा पळय युनेस्कोन हेरिटेज म्हणून डिक्लेअर केल्ली आसा. आनी हेका हात लावपाचो ना अशें युनेस्कोन कितल्या वर्सांच पयलीं डिक्लेअर केल्लें आसा की हो वेस्टर्न घाट जो आसा. मदीं थोडेशे इकॉलॉजिस्ट, सायंटिस्ट हेंच्यांनी खुबशे डेलिबरेशन जाला ऑन वेस्टर्न घाट्स दॅट वी शूड नॉट डिस्टर्ब द वेस्टर्न घाट्स, द इकॉलॉजीज, द ट्रीज, जावं द फ्लोरा एंड द फावना देर. फुडें वचोन जर तुमी इन डिटेल्स जर हेजेर पळयत जाल्यार थोडे स्टडीज आसा हेजेर की देर आर सो मेनी स्पिशीज, बर्ड स्पिशीज म्हणा, प्लांट्स, जावं बटरफ्लायज, जावं आनी कितल्योशे स्पिशीज आहा. अरावंड 270 स्पिशीज ऑफ flowering plants are there. There are around 128 plants, variety of plants on the Western Ghats. In this particular area, there are 235 variety of birds. These are birds, migrating birds are there. There are 240 butterflies varieties. 70 type of mammals are there. 70 भशेचे mammals, वेगळे जनावरां थंयसर वास करता. There are tiger reserves. आणि हेच्या भायर there are trees, thousands and lakhs of trees. आणि ही झाडां आमी कापपाच्या वाटेर आसा. आणि झाडां कापतना we are not thinking about the animals जेका आमी होमलेस करतले. We are not thinking about even the human lives. कितली डिस्टर्ब जातली हे काम करता आसतना. आणि हे सगळे आमी जे डिस्ट्रक्शन येते व्हडले डिस्ट्रक्शन आमी करतले. जरी आमी आतां न्यू ताका म्हणटा की आमी अंडरग्रावंड काडटले, वयल्यान काडटले, खूब आमी ताका एक्सक्युजीस दिता. पण लॉट ऑफ डिस्ट्रक्शन, लॉट ऑफ डिस्टर्बन्स टू द वायल्ड लायफ एज वेल एज द ह्युमन लायफ. आनी झाडां आनी वेस्टर्न घाट्स ऑन टॉप ऑफ दॅट वीच इज व्हेरी इकॉलॉजिकली सेन्सिटीव झोन. थाउजंड्स ऑफ ट्रीज विल बी फेल्ड. आतां हेजो बेनिफीट हे सगळे करता कित्याक लागून? कितें पूण बेनिफीट आसपाक जाय. आमी इतलो सॅक्रिफायस दिता तेच्या फाटल्यान आमकां कितें बेनिफीट आसा? तर आमकां हितून बेनिफीट कितेंच ना. गोंयांक पळोवंक वयशात जाल्यार गोवा इज नॉट बेनिफिटेड एट ऑल. रादर द बिग जायंट्स, द कॉर्पोरेट जायंट्स हू वॉन्ट्स टू मिंट मनी ऑन दीस कोल ट्रेड, तांकां फक्त हो फायदो जातलो. गोंयांत फक्त कितें जातलें की कर्नाटका, नॉर्थ कर्नाटका जितल्यो स्टील कंपनीज आसा, जितल्यो कोल हँडलिंग ज्यो व्हडले जायंट्स आसा तांकां ट्रान्सपोर्टेशना लागून गोंयाचो वापर करचो पडटा. गोवाचो पोर्ट आसा, एमपीटीचो पोर्ट आसा, ह्या पोर्टाक भायरसून बोट येवन हांगासरल्यान अनलोड करून ट्रान्सपोर्टेशन जावं थंयच्यान ट्रान्सपोर्ट करपाक लागून गोंयाचो प्रामुख्यान वापर करपाक सोदता. हेच्या फाटल्यान इतलो उद्देश आसा. आतां कोल हँडलिंग आमी म्हणटा पळय, कोल हँडल करचें ना. सीएम खुबशा हितून हेजेर दिल्लें आसा, स्टेटमेंट दिल्लें आसा की गोवा वील नॉट बी हँडलिंग कोल एट दॅट ट्यून म्हणून. कित्याक गोवाची हँडलिंग कॅपॅसिटी इज ओन्ली 8 मिलियन टन्स. आतां टार्गेट इज 51 मिलियन टन्स. कोण म्हणटा इन थाउजंड्स, कोण म्हणटा हंड्रेड्स, कोण म्हणटा थाउजंड. म्हणजे उलयता तशीच ताका म्हणजे भाकरेक तोंड मोडटा पळय त्या वाटेन तोंड म्हणटा पळय तशें. कोण म्हणटा 1400 टन्स, कोण म्हणटा 51 टन्स, कोण म्हणटा आनी म्हणजे ताका हेच ना. आनी एवरीबडी इज मिसगायडेड. कोणाक सारकें अजून उत्तर कोणाक मेळना. वेन इंडिया इज सेयींग, द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया इज सेयींग वी आर शिफ्टिंग टू रिन्युएबल एनर्जी. तर वाय आर वी पेविंग आवर वे टू ब्युटिफूल गोवा फॉर द कोल एनर्जी? आनी जेन्ना आमी कोळसो हांगासर हाडटा म्हणटात पळय, कोल फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड, आपण ते म्हणटा कोल फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड वील कम टू गोवा, अँड फ्रॉम गोवा इट इज सपोज टू बी ट्रान्सपोर्टेड
आणि जेन्ना 8 मिलियन टन आमी म्हणटा पळय 8,000 टन्स आमी जेन्ना म्हणटा पळय ते 8,000 मिलियन टन अ इयर, तेन्ना थंयसर हँडलिंग कॅपॅसिटी पोर्टाचेर ना, मोर्मुगांव पोर्टाचेर ना. तेन्ना जी हँडलिंग कॅपॅसिटी जर ना जाल्यार तांकां इमिजिएट थंयसर ट्रान्सपोर्टेशन जाय पडटा. आतां हँडलिंग थंय दवरपाक स्टोरेज ना, तो येयलो तसोच इमिजिएटली तो दुसऱ्या हेजेर लोड केलो, ट्रान्सपोर्ट करून ताका दुसरे जे डेस्टिनेशन आहा थंयसर पावोवपाचो प्रयत्न थंयच्यान जातलो. आनी म्हाका दिसता दीस इज ऑल बिकॉज ऑफ दॅट. आमी जितले खटाटोप करता, जितलो वॉट एवर इज हॅपनिंग टुडे इज बिकॉज ऑफ दीस, दॅट दीस tonnage has to be met, this target has to be matched, and because of that we are paving a way for these transporters or the giant companies to transport their ore. आमी म्हणटा की तेका आमी पॅसेंजर हाडटले जावं आनी कितें हाडटले. एक न्यू पोर्ट एक्ट हालींच सेंट्रल गव्हर्मेंटान पास केला इन वन ऑफ द हाऊस, आनी तो पोर्ट एक्टा प्रमाणे इट विल गिव स्ट्रेंथ टू द बिग जायंट्स लायक अदानीज आनी दुसरे जेंच्यांनी पोर्ट घेतलेलो आसा. 5 ports have already been transferred to one of these giants. And all these powers will slowly be shifted from the government to these big companies. And जेन्ना एकदा power shift जालो, that power परतो घेवपाक आनी तुमी कशें करतले तें म्हाका कळना अजून. आनी papers in this regard have already been circulating, आनी हितून the local government ते म्हणटा की एक MPDचो Ministry of Shippingचो एक डॉक्युमेंट आसा. Ministry of Shipping says the local government has to be pressurized from the center for completion of doubling of the line. Says the Ministry of Shipping. आता जेन्ना doubling of lines आमी म्हणटा पळय, Ministry of Shipping, why the Goa government or any government has to be pressurized? Ministry म्हणटा की गोवा पयलीं सागरमालाकूय तें जालें. सागरमालाक म्हणटाले ते if captain is not hearing, throw the captain out from the window from the 5th floor. These were the statements. And आता similar kind of fashion is going on with the double tracking of the lines. जर आयकना जाल्यार प्रेशरायज फोर्स आनी हे करून घ्या म्हणून. डबल ट्रॅक एका वाटेन सीएमाचो एक स्टेटमेंट आसा की डबल ट्रॅक इज इम्पॉर्टंट फॉर डिफेन्स स्ट्रॅटेजीक पॉयंट ऑफ व्यू. सीएमान एका हितून एक हेराल्डाचो एक फ्रंट पेज आसा, तितून सीएमान इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फ्रॉम द व्यू ऑफ डिफेन्स. तर डिफेन्साक जाय, हेका जाय, ट्युरिजमाक जाय आनी कोणाक जाय. वी हॅव टू कम व्हेरी क्लीन ऑन दीस. लोकांक क्लियरिटी दिवपाची गरज आसा. एका वाटेन तेंच्यांनी ऑलरेडी प्लांट्साचें काम चालू केल्लें आसा. कर्नाटका, नॉर्थ कर्नाटका, हैदराबाद, आंध्रा ह्या एरियेन ऑलरेडी हे प्लांटाचें काम चालू जाल्लें आसा. एंड दे आर वेटिंग फॉर गोवाज लायन्स, डबल ट्रॅकिंग लायन्स आनी सगळे ट्रान्सपोर्टेशन थ्रू वॉटरवेज कितें आसा पळय हेजी ते वाट पळयतात. आतां कोल not going much, all the speakers have spoken at large on this topic. Alina जेन्ना म्हणटा पळय वास्को कोल कोणा एकल्याक त्रास जालो म्हणून, हांवें कितलेशेच व्हिडियोज पळयले बिफोर मेकिंग दिस स्पीच, एंड मोस्ट ऑफ द वास्कोकार्स आर व्हेरी कन्सर्न. आनी ते म्हणटा की हे पोल्युशन इतलें आसा. म्हाका एकदां याद आसा आमचो पावसकर बाब तेन्ना वेन ही वॉज MLA, तो म्हणटालो की थंयच्यान कोल ट्रान्सपोर्ट जाता तो धूळ अशी एका वाटेन येता म्हणून. वेन पर्रीकर वॉज द चीफ मिनिस्टर. आनी धूळ तेन्ना येता म्हणटाली पळय, तेन्ना पार्टिकल तो लायट आसता सारको, व्हेरी लायट इन ग्रेविटी, इट डजंट सेटल ऑन द ग्राउंड. तर जेन्ना हो लायट पार्टिकल which is in the air for long, so आमी जेन्ना लोक थंयसरले द रेजिडेंट्स देर, इफ इट इज नॉट हँडल्ड इन प्रॉपर मॅनर, इन क्लोज्ड मॅनर जेन्ना म्हणटा पळय, इट हॅज टू बी हँडल्ड. इफ इट इज नॉट प्रॉपरली हँडल्ड जाल्यार तेन्ना पार्टिकल्स यू intake that particle, you breathe the particles inside, and खंयच्या तरी pollution म्हाका दिसता it's a big concern on pollution. Nationalization of rivers, regional बाबान म्हटलें, same kind of concerns were raised during that time also, during nationalization of rivers also. And तेन्ना म्हणटाले की it will be it is morely for a coal hub, it is morely for transportation of coals. Nationalization of rivers, one I would like to differ on this statement. Nationalization of rivers जेन्ना म्हणटा पळय तेन्ना कोल ट्रान्सपोर्टेशन करपाक, हँडलिंग करपाक देर आर 9 जेटीज, आनी 9 जेटी आर इन द मिडल ऑफ द सिटीज. हे सिटीच्या मदीं आसा. आनी why we needed or we gave nod or we accepted at that time was for tourism purpose. Tourism गोंयान वाडपाक जाय. हिंटरलँड्स जे आमचे आसा, आदल्यो ज्यो फेरी जेटीज आसा त्यो जेटीज कन्वर्ट जावपाक जाय, रो फेरीज जावपाक जाय. सो पीपल हू हॅव नॉट विजिटेड द इंटरलँड ऑफ गोवा,
भायर भायर भोंवता बिचीस टेम्पल्स लोकांनी पळयल्या भितरला इंटरनल गोवा अजून कोणी पळोवंक ना आतां हो इंटरनल गोवा पळोवपाक लागून वाय नॉट वेंचर थ्रू द रिवर्स which rivers are not yet tapped. फक्त कनूज आणि धाकटे वयतले which are silted. We need to desil these rivers. आणि ह्या भागान भितरल्या भागान हिंटरलँडान पावपाची गरज आसली. तेका लागून म्हाका दिसता इट वॉज इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट नॅशनलायझेशन ऑफ रिवर्स आणि थंय पावपाची गरज आसा आणि दॅट सायड ऑफ ट्युरिझम ऑल्सो नीड्स टू बी टॅप्ड. ते ट्युरिझम म्हणटा आसतना बाबू आजगांवकर आयज खूब तेजेर उलयलो की आपण इतले ट्युरिस्ट हाडले तितले ट्युरिस्ट हाडले. Let us also look at this particular project. जावं आमी म्हणटा पळय डबल ट्रॅकिंग instead of double trekking we are getting tourists. Tourism is coming. But जेन्ना टुरिस्ट आमी जेन्ना म्हणटा पळय एक आमी टर्मिनल करता एक क्रूज टर्मिनल करता जेन्ना टुरिस्ट क्रूज टर्मिनलार देंवतलो एका वाटेन कोल हँडलिंग आसतलें एका वाटेन क्रूज समज बोट्स क्रूज बोट्स येयल्यो ह्यो क्रूज जेन्ना देंवतलो पॅसेंजर तेन्ना कोल पळोवन देंवतलो काय तो परतो बोटींत वयतलो. People are very sensitive about the garbage management, very sensitive about the pollution. So the first hand report which will go to the tourist who is planning to come down to Goa is the moment you step down on the soil of Goa, you will have to bear with the coal pollution or the dust pollution or whatever. Teka lagun on the port itself. फाटल्या दिसांनी आमी रिपोर्ट्स पळयले व्हिडियोज पळयले ऑफ वन ऑफ द NGOs इन गोवा सामको जो हू इज ऑलवेज देर प्रोटेस्टिंग जेणे ब्रिजाक प्रोटेस्ट करपाक गेलो जो आनी कित्याक प्रोटेस्ट केलो ही वॉज सीन विथ कोल पार्टिकल्स ऑर कोल इन हिज हँड ऑन सम ऑफ द बीचेस. आतां तो कोल आसलो काय कितें आसलो दॅट यूल हॅव टू एक्चुअली गो अँड फायंड आउट ऑर एक्चुअली सी वॉट इट वॉज. पूण एप्रिहेन्शन्स आर देर इज ब्लॅक थिंग लाईंग ऑन द बीचेस देर इज ब्लॅक थिंग वॉश्ड अवे ऑन द बीचेस. तर हे सगळे पळोवपाक जाय हितून बारकायेन वचपाक जाय. जस्ट यू हॅव टू टेक पीपल इन कॉन्फिडन्स फर्स्ट. पयलीं म्हणटा आमी लोकां पर्यंत या लोकांचे आमी एडवायस घेवया. वेन पीपल आर ऑब्जेक्टिंग टू सर्टन प्रोजेक्ट्स आय डोंट फील इट इज रायट. मेंगलोर सारक्या स्टेटान कर्नाटकान मेंगलोर सारकी हितून वेन दे हॅव बिग युनिट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी मॅन्युफॅक्चरींग आनी कोल बिग युनिट्स वीच कन्ज्यूम कोल ते जर ऑब्जेक्ट करता जाल्यार वाय इज गोवा वीच इज नॉट बेनिफिटींग एट ऑल. गोंयान हेजो कांयच बेनिफीट जायना. कर्नाटकात जो बेनिफीट जाता तो मेंगलोर सारकी एक बिग टावन एक बिग सिटी म्हणटा की आमी कोल घेवचे ना आनी द गव्हर्मेंट लिसन्स टू देम आनी आमी जेका म्हणटा वी आर डिपेंडींग ऑन ट्युरिझम वी आर डिपेंडींग ऑन आवर इकॉलॉजी आवर इकोसिस्टम आमी कोल एक्सेप्ट करपाक तयार वेन वी आर नॉट बेनिफिटेड. एका सर्वेन म्हणटा गोंयाक हँडलिंगाक पर टन 2 रुपया कितें मेळपाचें म्हणून पर टन 2 रुपीज काय कितें मेळपाचें म्हणून. But those transporters have not given anything to Goa. CAG report clearly states की ट्रान्सपोर्टरांनी गोंयांक कितेंच पयशे दिवंक ना म्हणून. आतां ते जर 2 रुपीज पर टन जर दिल्ले जाल्यार गोवा वूड हॅव बेनिफिटेड. आयज आमचो जो आयज इकॉनॉमीक क्रायसीस आहा वी वूड हॅव बीन बेनिफिटेड हेल्प जातलो आसा आमकां. आनी वेन these giants big giants go to come down do you think they won't listen to you? जेन्ना बारीक कंपनीज तुमचे आयकना तेन्ना व्हडले जायंट्स येतले गोंयान पळय ते कोण आयकचे ना. तेका लागून म्हाजो रिक्वेस्ट आसा सीएमा कडेन एक हंबल रिक्वेस्ट आसा. जशे बाकीचे जे मेलावली फाटी घेतला जशे बाकीचे प्रोजेक्ट्स फाटी घेतल्या म्हाका दिसता हेजेर सुद्दां थंयसर 1 गांव 4 विलेजीस एकठांय जाल्यो. दीस एंटायर सावथ गोवा टुमॉरो इज गोट युनायट आनी दीस इज द टायम टू बिकम अ हिरो. वॉट विजय सरदेसाय माय लिडर हॅज सेड की दीस इज द टायम टू बी अ हिरो आनी लोकांक दाखोवन दिया की वी आर थिंकींग फॉर द पीपल. लोकांच्या दृश्टिकोनांच्यान आमी विचार करतले लोकांक कितें जाय ते प्रोजेक्ट आमी हाडटले. लोकांच्या अगेन्स्ट प्रोजेक्ट आमकां नाका. थँक्यू स्पीकर सर. स्पीकर सर विधानसभे मुखार जो एक अत्यंत महत्वाचें प्रायवेट मेंबर्स रेझोल्युशन आयलां 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स बंद करचे खातीर त्या रेझोल्युशनाक तेंको दिवपाक खरें म्हटल्यार तें रेझोल्युशन आमी 3 जाणांनी मूव केल्लें. बाब विजय सरदेसाय बाब रेजिनाल्ड आनी हांव. पूण जेन्ना लॉट्स काडटात तेन्ना पयलीं बाब विजयाचें आयलें आनी विजयान सांगलें आपूण हें घेता. रेजिनाल्डाचें आयलें रेजिनाल्डान क्लब केलें आनी म्हाकाय चान्स पडटालो क्लब करपाक. पूण म्हजें आनी एक रेझोल्युशन आशिल्लें मोंत क्रुजाचें नांव दिवपाचें. हांवें म्हटलें हें आयलां जाल्यार मागीर हांव तें घेता म्हणून हांवें तें घेतलें. स्पीकर सर काही दिसां पयलीं ह्या विधानसभेच्या संकुलांत विधिकार दिन समारंभ जालो. भारताचो उपराष्ट्रपती व्यंकय्या नायडू ह्या कार्यक्रमाक
कार्यक्रमाक मुखेल सोयरे म्हणून आशिल्ले. तांचें स्वागत करता आसतना गोंयच्या कलाकारांनी एक सुंदर स्वागत गीत म्हणिल्लें. सभापती त्या कार्यक्रमाक हजर आशिल्ले, मुख्यमंत्री आशिल्ले. तें सॉंग अशें आशिल्लें, स्पीकर सर, भारत भूच्या सिंधू तीरावर सुंदर माझा गोवा, चैतन्याचा मांगल्याचा इथेच माझा ठेवा. हाचो अर्थ कितें जाल्यार गोंयचो ठेवा म्हणजे निसर्ग, पर्यावरण, गोंयची अस्मिता, गोंयचें दायज. आनी म्हणून हे 3 प्रोजेक्ट करून हे दायज, गोंयची अस्मिता काबार करनाका अशें म्हजें सरकारा कडेन मागणें आसा. पयर हांवें गव्हर्नर एड्रेसाचेर उलयता आसतना गव्हर्नराचे विचार तुमचे मुखार मांडले. गव्हर्नराचे विचार सामके बरे आसा गोंयचे बद्दल. पेज नंबर 11चेर गोंयचो गव्हर्नर भगत सिंग कोश्यारीजी कितें म्हणटा, गोवा इज नोन फॉर इट्स नॅचरल ब्युटी अँड इज रीच इन फ्लोरा अँड फावना. The area under forest and tree cover as per the recent edition of India's State of Forest Report 2090 is 68%. ताजी मुखावेली लायन इम्पॉर्टंट. Goans are very sensitive about the environment. हे कोण म्हणटा? गोंय राज्याचो मानेस्त राज्यपाल हाजी ही उतरां आसात. स्पीकर सर, डबल ट्रॅकिंगाचेर उलयता आसतना हाजेर खूब मेंबर्सांनी सांगलें. एक ट्रॅक आसा, एक ट्रॅकाचेर 5 गाडयो चलतात पॅसेंजर्स. दुसरो ट्रॅक कित्याक असो प्रश्न येता. म्हणजे खंयचोय गोंयांत प्रोजेक्ट हाडटा तो प्रोजेक्ट गोंयच्या लोकांक बेनिफीट जावपाक जाय. अलिना साल्डानान सारकें सांगलें. म्हणजे हांव सदांच म्हणटा प्रजासत्ताकाचें मिनींग कितें? प्रजासत्ताक जे आमी गोंयच्या देशान स्विकारलां, भारत देशान स्विकारलां, ताचो मिनींग म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ द पीपल, बाय द पीपल, फॉर द पीपल. आनी म्हणून एक ट्रॅक आमी जेन्ना पळय सावथ वेस्टर्न रेल्वेच्या हेड ऑफिसांत गेले, आमी एक डेलिगेशन घेवन थंय गेले, जनरल मॅनेजरा कडेन उलयले. ताका सांगलें की सद्या एक ट्रॅक आसा. आनी हांव तुमकां सांगल्यार अजाप दिसतालें, जनरल मॅनेजराच्या फाटल्यान तो बसता ताच्या फाटल्यान एक धवे फुल्ल दूदसागराचो फोटो आशिल्लो, व्हडलो पोस्टर, ताजे वयल्यान दूदसागर व्हांवता असो पोस्टर, वायट सामको धवो फुल्ल. ताका आमी विचारलें, एक ट्रॅक आसा, एक ट्रॅका वयल्यान तुमच्यो कितले गाडयो वतात? ताणें म्हाका सामकें नांवां घेवन सांगलें. एक चेन्नई एक्सप्रेस 7 दिसांतल्यान एक फाटी वता, एक अमरावती एक्सप्रेस, एक यशवंतपूर एक्सप्रेस बेंगलोर वता, एक गोवा दिल्ली एक्सप्रेस, 2 लोकल गाडयो वतात, वास्को टू पोळे जालें. बाकी सगळे म्हणपालो तो कोळशाच्यो ट्रेनी वता. मागीर ताका म्हटलें अशें जर आसा जाल्यार दुसरो ट्रॅक तुमी कित्याक करता? दुसऱ्या ट्रॅका वयल्यान कसले ट्रेनी वतल्यो? सी, डबल ट्रॅकिंग केन्ना करतात स्पीकर सर? एक ट्रॅकाचेर 50-60 ट्रेनी वतात आनी 50-60 ट्रेनी दिवपाच्यो आसात, चालू करपाच्यो आसात. एक ट्रॅकाचेर जायना जाल्यार डबल ट्रॅक घालतात. तो ट्राफीक सगळे पॅसेंजर ट्राफीक टू पोळे जालें. बाकी सगळे म्हणपालो तो कोळशाच्यो ट्रेनी वता. मागीर ताका म्हटलें अशें जर आसा जाल्यार दुसरो ट्रॅक तुमी कित्याक करता? दुसऱ्या ट्रॅका वयल्यान कसले ट्रेनी वतल्यो? सी, डबल ट्रॅकिंग केन्ना करतात स्पीकर सर? एक ट्रॅकाचेर 50-60 ट्रेनी वतात आनी 50-60 ट्रेनी दिवपाच्यो आसात, चालू करपाच्यो आसात. एक ट्रॅकाचेर जायना जाल्यार डबल ट्रॅक घालतात. तो ट्राफीक सगळे पॅसेंजर ट्राफीक सगळे कोंकण रेल्वे वाल्यान वता. म्हाका दिसता कोंकण रेल्वेच्यो कमीत कमी 30 ते 40 ट्रेनी वताल्यो. आतां ते कोविडाच्या हाका लागून थोड्यो ट्रेनी बंद आसा, पूण अदरवायज 30 ते 40 ट्रेनी दे कम ह्या रुटा वयल्यान वता कोंकण रेल्वेच्या, अप टू कन्याकुमारी, अप टू तिरुअनंतपुरम. मागीर ताका विचारलें दुसरो ट्रॅक कित्याक येता? ताजे कडेन ताजें उत्तर नाशिल्लें. आनी म्हणून मार्मुगांव पोर्ट ट्रस्टाचो एकॉम म्हणून एक कन्सल्टंट केल्लो अपॉयंट पोर्ट ट्रस्टान. त्या एकॉम ह्या कन्सल्टंटान रिपोर्ट दिला, एमपीटीक रिपोर्ट दिला, सबमीट केला, विच इज इन पब्लीक डॉमेन. आता सगळ्यात
रिपोर्ट आहा तो रिपोर्ट कितें म्हणटा, तो रिपोर्ट म्हणटा की MPTचो जो मास्टर प्लॅन आहा त्या मास्टर प्लॅना प्रमाणे टोटल रिक्वायर्ड बाय 2030 म्हणजे 2030 पर्यंत टोटल रिक्वायरमेंट इज 136 मिलियन टन्स पर एनम. हो तांचोच रिपोर्ट म्हणटा. हे सगळे प्रॉब्लेम चडशें सगळें जालां, सगळें कळ्ळां लोकांक ते बिकॉज दीस रिपोर्ट हॅज कम इन पब्लीक डोमेन. आतां 136 मिलियन टन जर व्हरतलो भायर जाल्यार कसो व्हरतलो? एक ट्रॅकाचेर शक्य ना. एका ट्रॅकाचेर ऑलरेडी तांच्यो गाडयो वतात आनी म्हणून डबल ट्रॅक, म्हणून 4 लेन आनी डबल ट्रॅक जे करता ते फुल्ली इलेक्ट्रिफिकेशन करतात. कारण कितें सुदिनान जालें, सुदिनान तीन इंजिनां म्हटलीं. 3 इंजिनां न्ही 5 इंजिनां लायता. ताणें आमकां थंय इन्फॉर्मेशन दिलें की घाट लायनीचेर 5 इंजिनां लावची पडटात ओडपाक, ट्रेन ओडपाक. ती ट्रेन आतां हें जर इलेक्ट्रिफिकेशन जालें जाल्यार मागीर ती 5 इंजिनाची गरज ना. मागीर गाडी सामकी फास्ट वतली, एक्सप्रेस बुलेट ट्रेन. ताका लागून तें इलेक्ट्रिफिकेशन चलता. आनी म्हणून 4 लेन रोड पळय आसा तो कित्याक करता? 4 लेन 2 ट्रॅक जाले जाल्यार सुद्दां तुका व्हरपाक मेळपाना, इतलो थंय ट्रान्सपोर्ट जावपाक मेळपाना. म्हणून सुदीन म्हणटा तो 9 मिटराची विड्थ आसा, क्लियर 9 मिटराची. कर्नाटकान तर कॉन्क्रीट केला आपलो रोड त्या सायडी अनमोड घाटान. ट्राफीक अशें नासता. तुमी पावले आसतले स्पिकर सर बेळगांव. आमी पयलींच गेल्या, हुबळी वता आसतना आमी अनमोडच्यान गेल्या. अशें हेवी ट्राफीक, अशें कंटिन्युअस ट्राफीक अशें नासता. 4 लेन करपा सारकी. ते 4 लेन करता बेसिकली बिकॉज हे सगळें थंय व्हरपा जाय, त्या फॅक्टरीनी व्हरपा जाय. कारण काल फोटो आयलो पळय फोंडेचो. फोंडेच्या रस्त्यार खंयच्यान वता ते खंयच्या रोडा वयल्यान त्या रोडाचोच फोटो आयलो. ते सगळे रस्त्याच्या मदीं कोळशाचो हें पडिल्लें, बोरी टू कुर्टी. त्या रस्त्याचेरच कोळशाचो हें पडिल्लें. म्हणजे हाका लागून हे 4 लेनींग आनी ताका लागून मागीर इलेक्ट्रिफिकेशन. आतां झाडां कितलीं मारलीं वता, निसर्गाचो नाश कितलो जाता, एनवायरमेंट कितलें डॅमेज जाता. एनवायरमेंट मिनिस्टराचें काम एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करप. खंयच्याय परिस्थितींत एनवायरमेंट पेड्ड्यार जावपाक दिवप ना अशें हांव मानतां. आनी काब्राल त्या बाबतींत तो सारको रोखठोक आसता. तागे कितें आसलें जाल्यार तो रोखडो एक्शन बी घेता. तुमी झाडां कितलीं मारपाक सोदता? एक झाड जर मारपाक, आतां हांवेंच रोयिल्लें झाड, हांव हांगाच्या सगळ्या हावसाच्या मेंबरांक विचारता, तांणी चॅलेंज करचें म्हाका सांगचें. हांवें रोयिल्लें म्हजें झाड, म्हजें पोरसां रोयिल्लें झाड व्हडलें जालें आनी म्हाका जर तें झाड मारपाक वचपाक जाय, फॉरेस्टा कडेन परमिशन मागपाक वचपाक जाय, म्हाका 5 ते 6 फावटी मारले शिवाय परमिशन मेळना. एकल्यान सांगचें आज गेलो पेपर दिले फाल्यां परमिशन मेळ्ळें. एक झाड मारपाक. आनी तुमी एका धपक्याक 30-40 हजार झाडां मारपाक सोदता. स्पिकर सर, हो एनवायरमेंटाचो नाश न्ही. कोणा खातीर करप तें? लोकांक कितें बेनिफीट? आतां लोक भरून भरून ट्रेनीन वताले सामक्यो. पयर कशें जाल्लें, लेबरां खातीर ज्यो ट्रेनी घेताले फूल ट्रेनी फूल 10 ट्रेनी धाडल्यो आनी 10 ट्रेनी आनी 10 ट्रेनी 40-50 ट्रेनी गेल्यो गोंयच्यान. आज तशी परिस्थिती आसा गोंयच्यान. इतले पॅसेंजर वचपाचे, म्हणजे इतले नवे ट्रेनी स्टार्ट करपाचे. कोंकण रेल्वेचेर सगळे ट्रेनी आहा. तूं खंय वचपाक मेळटा. अहमदाबाद वच, तिरुअनंतपुरम वच, जाय थंय वच. आनी म्हणून लोकांचे जे पळय आज मनांत भिती आसा, आनी बरें हो कोळसो व्हरतात खंय? हो व्हरतात कर्नाटकांत. येता पोर्ट ट्रस्टांत व्हरता कर्नाटकांत. गोंयकारांचें म्हणणें की आमी धुल्ल कित्याक खावचो? आमी धुल्ल कित्याक खावचो? आमी फक्त धुल्ल खावपाचो? आनी म्हणून म्हाका दिसता जे लोकांक नाका, गव्हर्मेंट ऑफ द पीपल, बाय द पीपल, फॉर द पीपल, जे लोकांक नाका, लोकांच्या माथ्यार कित्याक व्हरपाक? तुमी पळय बरें डिसिजन, हांवें अभिनंदन केलें की लोकांचो विजय. चीफ मिनिस्टरान डिसिजन घेतलें की शेल मेळावले IIT नाका, स्क्रॅप. कित्याक स्क्रॅप केली? लोकांचो विरोध पळोवन. अनएज्युकेटेड लोक, बायलो आशिल्ल्यो सामक्यो अशिक्षीत बायलो, पूण आयल्यो त्यो 8-9 महिने ते फॉट. दॅट इज डेमोक्रेसी. ही डेमोक्रेसी न्ही. आज लोक रस्त्यार येता. म्हणजे आत्तां उदळ म्हाका मेसेज आयली की आज थंय हांगा तुगेलें चांद्रा आनी गिरदोली खंय तरी लोक रस्त्यार आसा थंय.
कितें तरी पुलिसां कडेन आर्ग्युमेंट चल्ल्या कितें चल्ल्या थंय ते कितें वायडन करपाक सोदता तिणें सांगलें त्या भशेन थोडे कडेन लोक फोर्सान पुलिसांक घेवन येतात रेल्वेचे ऑफिसर ह्या अशा इतल्या परिस्थितींत लोकांचो इतलो विरोध आसतना वाय गव्हर्मेंट शूड मेक इट ए प्रेस्टीज इश्यू आतां पावराचो प्रोजेक्ट गोंयांत कितलो ताणें सांगलें आतां सुदिनान सांगलें म्हाका काल रिप्लाय आसा 560 म्हणजे गेल्ले 4 वर्सांचे हांवें पीक मागिल्लें पीक आसा 550 ते 600 हाजे भितर पीक दाखयता आनी रेट दाखयता म्हणजे तांचो रेट ऑफ इन्क्रीज पळय आसा पळय 2010क 470 मेगावॅट 2020क 560 मेगावॅट आतां तांचे कंपाउंडेड एन्युअल ग्रोथ इज ओनली 1.8% हाचे वेल्यान दिसता बरें तरी आसतना म्हाका एक डॉक्युमेंट मेळ्ळो सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी ऑथॉरिटीचो सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी ऑथॉरिटीची एक मिटींग जाल्ली 16 नोव्हेंबर 2015 हो प्रोजेक्ट डिस्कस करपा खातीर आनी तातूंत तांणी 8 ऑप्शन्स दिल्लीं तातूंत पयलें ऑप्शन तांणी म्हणलां थंय ऑप्शन 1 इज टेक्निकल
आसत अशें म्हाका दिसना. ते सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट. तो म्हणटालो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट. गव्हर्मेंट शूड गो फॉर फर्स्ट ऑप्शन. अशें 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 म्हाका दिसता. कित्याक ती इतली झाडांची कत्तल करून कोणा खातीर करता तुमी अल्टिमेटली? आज परिस्थिती कशी आहा? सगळे तरणाटे भुरगे, आर्किटेक्ट्स, डॉक्टर्स, इंजिनियर्स हे सगळे आज रस्त्यार आयिल्ले आसा. यंग जनरेशन इज ऑन द रोड्स सामकें. इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स तेय आज रस्त्यार आयिल्ले आसा. आनी ह्या हांकां विरोध करता थंय जात पात धर्म कांयच ना. इट इज अ प्युअरली सेंटिमेंटल दीस ऑफ सेव्हिंग गोवा. म्हणजे आमी पयलीं स्लोगन दिताले पळय, आमचें गोंय आमकां जाय म्हणून त्या वेळाचेर स्लोगन आशिल्लो. म्हाका याद जाता ओपिनियन पोळा वयल्यार सामको स्लोगन आसतालो की आमचें गोंय आमकां जाय. आमचें गोंय कोणाक दुसऱ्यांक भायल्यांक दिवप ना. आमचें गोंय आमकां जाय. आनी म्हणून आज म्हाका बाब प्रताप सिंग राणे जो ह्या हावसांतलो सगळ्यांत ज्येश्ठ आमदार, जाचो आमी वाडदिवस साजरो केलो, जो फुडले वर्सा 50 वर्सां पूर्ण करता. ताणें म्हाका फोन केलो. तो हाका लागून येवना. ताणें म्हाका फोन केलो आनी सांगलें की आपलें मत तूं सांग. खंयच्याच परिस्थितीन डबल ट्रॅकिंग जावपाक जायना. कोंकण रेल्वे आसा, कोंकण रेल्वे खातीर भरपूर जागो आसा, भरपूर ट्रेनी ताजे वयल्यान वता. दुसरो डबल ट्रॅकिंगाक तुमी कशाच एग्री जायनाका ताणें म्हाका सांगलें. ताणें म्हाका हांव सांगत ना सांगत म्हणून ताणें आपल्या एका मनशाक फोन करून बरोवन दिवपा जाय आनी तें व्हरून म्हाका दी म्हणून. देर इज नो नीड ऑफ डबल ट्रॅकिंग ऑफ रेल्वे लायन्स एज कोंकण रेल्वे इज ऑलरेडी एक्झिस्टींग. हांव कित्या खातीर सांगता, ताजे सारके मनशाचे सुद्दां सेंटिमेंट्स ह्या बाबतींत स्ट्रॉंग आसा. स्पिकर सर, म्हाका दिसता सगळ्यांचे दोळे उगडटले. लोकांच्या माथ्यार लोकांक नाशिल्लो प्रोजेक्ट फोर्स करून थोपपाचो प्रयत्न करनाका. ताजे दुश्परिणाम खूब जातले. तुमकां पळय हाका खबर आहा एज्युकेशन कितें म्हण तें हाका खबर आहा. आनी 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 एज्युकेशन पळयलां आनी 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 आमी पळयलां तो कितें करतालो तें आमी पळयलां. हांव कित्या खातीर सांगता की लोकांच्या भावने कडेन खेळनाकात. कितें आसत तुमची कंपल्शन कितें आसत एक ठाम निर्णय घेवपा जाय. गोंयकारांक नाका. गोंयकार अपोज आसा. मदींच एक कोणें तरी स्टेटमेंट केलो वाचलो हांवें खंय तरी की जिल्हा पंचायतीच्यो निवडणुको जिखल्यो दॅट इज एन्डोर्समेंट ऑफ दीस 3 लिनियर प्रोजेक्ट. अशें ना तें स्पिकर सर. That should not link to this is question of survival of Goans. एका वटेन टुरिजम, एका वटेन कोल. सुदिनान सारकें सांगलें. सुदीन म्हणटालो पळय कितें जातली परिस्थिती ती मुखार. हांव काबार करता आसतना आमचो गोंयचो शाहीर जाणें ओपिनियन पोळा वयल्यान अत्यंत म्हत्वाचो रोल प्ले केल्लो. ताज्यो 2 लायनी म्हणटा आनी काबार करता. ताजी कविता आशिल्ली, गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, सैमाचे वांगडी तुमी, मनशाचे इश्ट तुमी, जिते जिवे तरणे तुमी, उमेदीचे तुमी उजे, जेन्ना आवयन मारलो उलो तेन्ना तुमी रावले उबे. परत एकदां गोंयकार उबो रावतलो अशें म्हाका दिसता. आनी म्हणून हांव परत सरकारा कडेन कळकळीची विनंती करतां, कितेंय आसत ह्या विशयाचेर लेट अस ऑल युनायट अँड सेव गोवा फॉर पॉस्टेरिटी. थँक्यू स्पिकर. मिनिस्टर. Speaker sir, private member resolution reply dita. National highway चे हांव. Speaker sir, private member resolution माननीय सभासद माननीय सभासद विजयबाब सरदेसाय, तसेच माननीय सभासद
Alex Reginaldo Lawrence यांनी हे 3 प्रकल्पा खातीर प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन सभागृहांत मांडलां. ते नॅशनल हायवे हेजे बद्दल रिप्लाय दिवपाक हांव उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, लोकांक भंय दिसता. नॅशनल हायवे, रेल्वे डबल ट्रॅक आनी ट्रान्समिशन पावर सप्लाय 400 किलोमीटर. लोकांक भंय दिसता कितें हे 3 प्रकल्प येवन कोळसो जो इम्पोर्ट जाता गोंयांत आनी कर्नाटकाक वता तो वाडटलो म्हणून, डबल जातलो म्हणून. आमचें सरकार सदांच लोकां बरोबर आसा आनी आमचें सरकार, आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत माननीय मुख्यमंत्री केन्नाच हो कोळसो जो इम्पोर्ट जाता तो वाडपाक दिवचो ना. तेज्या परस आमी टप्प्या टप्प्यांनी कमी करतले. नॅशनल हायवेच्या फुडें वता आसतना चोल्ला घाट, अनमोड घाट आनी करमल घाट काणकोण, हे जे 3 घाट नॅशनल हायवेंतल्यान वता. आनी जेन्ना आमी मिनिस्ट्री ऑफ रोड अँड ट्रान्सपोर्ट, युनियन मिनिस्टर माननीय नितीनजी गडकरी हेंचे कडेन आमी हे एक्झिस्टींग रोडाक हॉटमिक्स कार्पेट घालपाक DPR धाडलो आमी. आमकां रोखडेंच फायनान्स अप्रुवल मेळ्ळें आनी आमी 3 घाटाक, आमी चोल्ला घाटाक आतां हॉटमिक्स कार्पेट चालू केल्लें आसा. आमी अनमोड घाटाकय फेब्रुवारीक हॉटमिक्स कार्पेट चालू करतले आनी करमल घाट काणकोण हांगाय आमी हॉटमिक्स चालू करतले. हे 2 लायन एक्झिस्टींग रोड जो आसा. आनी स्पीकर सर, हे काम 2 म्हयन्या भितर हॉटमिक्स कार्पेट घालून 2 लायन जो नॅशनल हायवे आसा हें कंप्लीट जातलें. आनी आमच्या PWD गोवा सरकार नॅशनल हायवे 4 लायन जावचे म्हणून प्रपोजल धाडलेलें आसा मिनिस्ट्री ऑफ रोड अँड ट्रान्सपोर्ट ऑन 5 फेब्रुवारी 2016. तेन्ना काय हांव मिनिस्टर नासलो आनी प्रपोजलाक अप्रुवल मेळ्ळा ऑन 26 फेब्रुवारी 2016. नॅशनल हायवे अनमोड घाट गोवा बॉर्डर टू मोल्या हो 13 आनी स्पीकर सर, मिनिस्ट्री आनी रोड ट्रान्सपोर्ट नॅशनल हायवे हे जे प्रपोजल अप्रुवल जे आसा ते 2016. बरी गोष्ट आसा, पूण आयज हे सभागृहांत अपोज करता. बरी गोष्ट आसा, 4 लायन जो रोड प्रपोज केल्लो आसा आनी ताका अप्रुवलूय मेळ्ळें आसा मिनिस्ट्री ऑफ रोड अँड ट्रान्सपोर्टान. पूण हे भितर 13 किलोमिटराचो रोड जो आसा, हो 13 किलोमिटराचो रोड जो आसा तो 11.5 किलोमिटर 11.5 किलोमिटर जातलो. हितूर 4 लायन एलिवेटेड वायाडक्ट ब्रिज आसा आनी बरी गजाल आसा. जी व्हॅली आसा, जे नाला आसा, हे सगळे कटींग आनी फिलिंग जायना आसतना हो 4 लायन अनमोड घाटाक ब्रिज एक रुंद ब्रिज जावन एलिवेटेड वायाडक्ट ब्रिज जातलो. आनी जवळ जवळ डिस्टन्स जे आसा 13 किलोमिटराचे हे वायल्ड लायफ सँच्युरींतल्यान हो पास जाता. कमीत कमी झाडां कापून हो 4 लायन जाता आनी हितूंतल्यान 13 किलोमिटर आसा ते 11.5 किलोमिटर जातले. आमचो प्रयत्न आसा कमींतल्या कमी झाडां कापून व्हॅली तश्योच दवरून उदकाचो सोर्स तसोच दवरून हो नॅशनल हायवे 4 लायन जावपाची गरज आसा. आयज अनमोड घाट टू गोवा बाउंड्री टू अनमोड घाट 4 लायन जावपा आशिल्लो पूण 2 लायन जाल्लो आसा आनी सुंदर रोड कॉन्क्रीट रोड जाला.
आनी हो कॉन्क्रीट रोडाचेर आज इतल्यो गाडयो स्पीड मारता आमी पळयता, आमी वता त्या सायडीक कर्नाटकाक, जो गाडी चलयता ड्रायव्हर म्हणजे जीव मुठीक घेवन ते गाडी चलयता, कित्याक तो 2 लेन आसा, 4 लेन जालो ना. आमचे वायल्ड लायफ सँच्युरी कडेन परमिशन मागपाचें आमचें काम आसा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन परमिशन मागपाचें काम आसा. जे नॅशनल हायवे 4 लेन करपाक जी लोकांची घरां, दुकानां, तांकां पयलीं रिहॅबिलिटेट करपाचें आमचें काम आसा आनी मागीरच हे नॅशनल हायवे 4 लेन जातले. आनी नॅशनल हायवे 4 लेन जावपाची काळाची फुडें गरज आसा, कित्याक हे 2 लेन जे रोड आसा घाटांतल्यान येता तेतूर प्रत्येक मनशाक जिवाचो भंय आसा. तेच प्रमाणे स्पीकर सर, दारमोनोडे तालुक्यांतल्यान पावर ट्रान्समिशन लायन आनी 400 किलोवॅट पावर सबस्टेशन आनी ही ट्रान्समिशन लायन महावीर अभयारण्य वायल्ड लायफ नॅशनल पार्क सँच्युरीच्या भितर फक्त 6 पोल येता ट्रान्समिशन लायनीचे आनी बाकीचे ते पोल तांबडे सुर्ला विलेज पंचायत सांकोड्ड्या, विलेज पंचायत मोल्या आनी सांगोड विलेज सांगोड मोल्या हे प्रायवेट जमीन तामनर एजन्सीन विकती घेतलेली आसा 2 लाख. आनी थंय 2 लाख एरिये 2 या मातशी कमी आसूं शकता, वयर आसूं शकता, पूण 2 लाख एरियेक त्यांनी झाडां मारपाचें परमिशन 2017 चालू केल्लें आनी तेतूर झाडां 2670 ट्रीज आसुल्ल्यो. तेजे भितर पेरांची झाडां, आंब्याची झाडां, काजूची झाडां, जॅकफ्रूट पणसाची झाडां, कोकोनट ट्री, माड हे तेजे भितर कल्टिवेट केल्ले आसुल्ले. आनी ही जमीन झाडां कातरता आसतना त्यांनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचें परमिशन घेतलें आनी त्यांनी 3 टायम झाडां लायतरे ही झाडां कातरली गेली. ही जे सबस्टेशन पावर 400 किलोवॅट जे सबस्टेशन येता ती वायल्ड लायफाक जमीन पडना, ही प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा. तामनार हेजो ओनर आसा, तामनार एजन्सी. आनी ही सबस्टेशना साकून सावथाक एक ट्रान्समिशन लायन वयतली आनी एक नॉर्थाक ट्रान्समिशन लायन वयतली. त्या प्रमाणे जी प्रायवेट जमीन लोकांची ह्या ट्रान्समिशन लायनीक गेल्ली आसा तेका त्यांनी मुख्यमंत्र्यान जेन्ना आमची बसका घेतली, म्हाज्या गांवच्या म्हणजे गांवचे भाव जे आसा तेंच्यो खुबश्यो जमनी गेल्ल्यो आसा, तेन्ना मुख्यमंत्र्यान तांकां डायरेक्शन दिलां तामनार एजन्सीक, जमीन जी प्रायवेट गेल्ली आसा तांकां समज त्यांनी फाटलीं 30 वर्सां 35 वर्सां कल्टिवेशन केलां, झाडां व्हड जाल्या जाल्यार ते मातशें अल्टर करून जे ट्रान्समिशन लायन आसा ती डायवर्ट कर अशें तांकां डायरेक्शन दिल्लें आसा. त्या प्रमाणे तामनार एजन्सीन रिसर्वे करून आपली ट्रान्समिशन लायन जी आसा ती त्यांनी व्यवस्थीत रिते फुडें व्हरतले. अजून खंयचीच झाडां त्यांनी कातरली ना जो पर्यंत फायनल जायन तो पर्यंत. स्पीकर सर, रेल्वे डबल ट्रॅक होय म्हाका सावड्डेच्यान कालेच्यान कुळेच्यान दुधसागरार पावता टू केसल्लोक. डबल ट्रॅक करता आसतना आमच्या मतदारसंघाचे फाटल्या कितलीशीच वर्सांची मागणी आसुल्ली. थंय अशें अंडरपास आसुल्ले, थंय एक सिंगल गाडी पास जाताली, 2 गाडयो पास जायना आसुल्ल्यो. आयज रेल्वे डबल ट्रॅक करता आसतना जे रेल्वेचे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेंच्यांनी ते अंडरपास व्हेकल अंडरपास जे डबल गाडी पास म्हणजे डबल व्हेकल 2 व्हेकल पास जावपाचे ब्रॉड करपाचें काम चालू केल्लें आसा. त्या प्रमाणे आमच्या काल्या ह्या गांवाक विलेज पंचायत काल्या हांगा कितलीशींच वर्सां जालीं मनसून सिजनाक तांकां कालेचे 2 भाग जाताले. कालेच्या त्या सायडीन ह्या सायडी येवपाक मेळना आसुल्ले, 4 म्हयने ह्या सायडींतल्यान त्या सायडी वचपाक मेळना आसुल्लें, कित्याक थंय मदीं एक नाला आसुल्लो आनी त्या रेल्वे अंडरपासाक उदक भरताले. आनी सदांच त्या लोकांच्यो सरकारा कडेन मागणी आसताल्यो. आयज 2021 एप्रील म्हटल्यार रेल्वे
साऊथ अँड वेस्टर्न रेल्वेन ओव्हरब्रीज घालून ह्या लोकांक रिलीफ दिल्ले आहा. तशेंच आमच्या कुळ्ळे साकून सोजामळ वचपाक मायडा वचपाक फाटली कितलींशींच वर्सां गेट पडटाली. लोकांक शिक्षण वेवसाय नोकरी हेजे खातीर पयस वचचें पडटालें, पूण ते गेटीर 1.5 ते 2 वरां ते ब्लॉक जावन उरताले. आयज साऊथ वेस्टर्न रेल्वेन थंय तांकां रेल्वे ओव्हरब्रीज बांदून दिवपाचें आश्वासन दिलां आनी म्हाका दिसता अप्रुवलूय मेळ्ळा आनी फुडें ते रेल्वे ओव्हरब्रीज बांदून दितले. ते प्रमाणे कुळ्या विलेज पंचायतीच्या सगळ्या विलेजरांनी साऊथ वेस्टर्न रेल्वे कडेन मागणी केली, त्यांच्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन मागणी केली. दूधसागर वॉटरफॉल जो आसा ताका 3 किलोमिटर अंडरपास मारचो, बोगदो मारचो. त्या प्रमाणे त्यांनी मान्य केला आनी त्यांनी सांगलां आपल्याक वायल्ड लायफाची परमिशन मेळटलें, वायल्ड लायफ सँच्युरीचें, आनी आमकां साऊथ वेस्टर्न रेल्वेचें परमिशन मेळटलें. त्या कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलां आपूण बोगदोय मारून 3 किलोमिटराचो कांयच झाडां बिडां कातरनासतना दूधसागर वॉटरफॉल तसोच दवरून आपूण आपली दुसरो ट्रॅक जो आसा तो उबो करता. म्हणजे साऊथ वेस्टर्न रेल्वे आनी तो कॉन्ट्रॅक्टर सगळ्या तरेन मदत करपाक तयार आसा. हांव जेन्ना जेन्ना तो उलयता तो म्हणटा तुमच्या ही डबल ट्रॅक करता आसतना तो आपल्या रेल्वेच्या मालकीच्या जमनी भितर आसा. समज कोणीय कंपाऊंड कोणाचो मोडपाक पडलो जावं कोणाची घर मोडपाक पडली जाल्यार कोणाचे रस्ते मोडपाक पडले जाल्यार आपूण ते बांदून दिता म्हणून सांगलां. फक्त आपल्याक दिवपाक जाय तुमी जागो. इतले ते डबल ट्रॅक कॉपरेट करता. आनी आमच्याय थंय जवळ जवळ सावड्ड्या धड्यार 150 मिटराचो रोड त्या डबल ट्रॅका खातीर बंद जाता. त्यांनी आपल्या पयशांतल्यान रेल्वे डिपार्टमेंटान दुसरो रोड तांकां 500 मिटराचो बांदून दिता म्हटला. म्हणजे विविध तरेचे कॉपरेट करता ते आमकां. कित्याक हो डबल ट्रॅक पॅसेंजरा खातीर जावपाक जाय, कुळिसो वाडोवपा खातीर नाका. हांव रिप्लाय दिता आसतना फुडें वता. हे जे तिनी प्रकल्प फुडल्या येणाऱ्या काही वर्सांक आमच्या गोंयाक गरज आसा आनी 20 वर्सांनी ह्या प्रकल्पाचो हो एक इतिहास जातलो. आनी हे प्रकल्पाक आयज जे अपोज करता, हांव म्हणना कोळश्याक अपोज आमचो आसतलो, सदांच आसतलो. कोळसो वाडपा जायना आनी कोळसो दर्यादेगेर पावपा जायना. कित्याक आमची ट्युरिजम गोंय हें ट्युरिजम त्या खातीर ट्युरिजमाक आमी सपोर्ट करतले जाल्यार गोंय हें सुंदर आसपा जाय. आनी गोंयचे नॅशनल हायवे 4 लेन रेल्वे डबल ट्रॅक आनी आमच्या गोंयची पावर सप्लाय घट जायत जाल्यार हांगसर ट्युरिजमूय येतलो, वेवसायूय येतलो. आयज सगळे भुरगे तरणाटे बरे बरे क्वॉलिफायड जाता आनी सरकारी नोकरी फाटल्यान लागता. म्हाका दिसता हे सगळे प्रकल्प जायत येणाऱ्या काळात आमचे युवा भुरगे नोकरीच्या फाटीं लागतले आनी दुसऱ्याक एम्प्लॉयमेंट दितले. स्पीकर सर, म्हाका तुमी उलोवपाक दिल्ले बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. 2 शब्द सोंपयता. Speaker sir, I have stood here to speak on the private members' resolution moved by my colleague Shri Vijay Sardesai Alex Reginald. Speaker sir, the private resolution specifically states that this House strongly recommends the government that the 3 linear projects of double tracking of railway lines, power transmission, national highway expansion passing through the protected areas of Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary and Mole National Park be scrapped in the interest of the public who have shown strong opposition to these 3 projects that threaten the ecology of the area. But when speaking on this particular resolution, my honorable colleagues have gone into a different phase where they have spoken about the coal being transported in the state of Goa. Speaker sir, as my honorable colleague, Minister for PWD, he explained about double tracking, the benefits of double tracking. The entire track remaining in Goa,
I think major component of the track is in his constituency, almost 24, 25 kilometers. After that, around 5.5 kilometers, my constituency, and then further down the line, Speaker Sir. But Speaker Sir, all these years, issues of this double tracking opposition has come when, in his constituency, my constituency, this work has started almost 3 years back. And as he has pointed out, Speaker Sir, that the issues connected to the people of that area are being settled. People connected in that area where they are facing difficult, those people know, Speaker Sir. He has said that in the monsoons, a particular area in Kalai, where the people use that railway underpass to travel from one village to another, for 4 months, those people cannot do because of the rains which gets blocked. Water accumulates on that particular stretch, Speaker Sir. And this Honorable MLA has explained that the solutions to these problems have come, Speaker Sir. I understand, Speaker Sir, not only his, mine, every constituency on the way, the problems faced by the general public of the particular area, the solutions have been brought, Speaker Sir. Speaker Sir, आज जेन्ना आमी हे उलयता, Speaker Sir, जो इशू एनवायरमेंटाचे मार्फत जो आज व्हडलो इशू करून दाखयल्लो आसा, Speaker Sir, हे 3 प्रोजेक्ट, Speaker Sir, आज देशा भितर गोंयानूच न्ही, Speaker Sir, आख्या देश डेव्हलपमेंटाचेर चालू आसा, Speaker Sir. आज हे डेव्हलपमेंट म्हळ्यार कितें? हे डेव्हलपमेंटाचे उलयता तेन्ना, Speaker Sir, जे आज आमच्या रेझोल्युशनाचे म्हणटा तेन्ना हांव एकूच नजरेक हाडूंक सोदता की 2016 जेन्ना आमचो एक्स कलीग आनी एक्स मिनिस्टर आसलो, हे फोन तेणेच हाडलेले, म्हाजे कडेन पेपर आसा, हांव तुका जाल्यार दाखयता. स्पीकर सर, 8 मार्च 2016, 8 मार्च 2016 असं सर, 8 मार्च 2016 वकला घालून पयला हांवें, म्हाजे वकला घालून पयला, तुवें सांगपाची गरज ना. तूं पळय सांगता आपण नाशिल्लो पळय, तुवें आतां भाशण केलें की हे पाप लागतले आनी कितें लागतले, ते कोणाक लागतले लागतले, ते आमकां नाका. पूण आमी तेजेर ओपोज ना. आमी म्हजें म्हणणें कितें आसा, स्पीकर सर, आमचो राष्ट्र, डेव्हलपिंग राष्ट्र हो कितले वर्सां उरोंक शकता, स्पीकर सर? 70 वर्सां मायज जाली, स्पीकर सर, 70 वर्सां मायज जाली, स्पीकर सर, आमचो राष्ट्र आसा. आनी राष्ट्रा भितर जे इकॉनॉमिकल लेवलाचेर राष्ट्रा भितर जर वाडपाक जाय, कितले वर्सां आमी डेव्हलपिंग टॅग उरोवपाचो, स्पीकर सर? आमचे देशांतले, आमचे गोंयचे लोक जेन्ना आमचे गोंयचे भायर वयता आनी थंय वयता आनी थंय ह्यो गोश्टी पळयता, वाव म्हणटा, स्पीकर सर, म्हणजे ते देशांतली झाडां नाशिल्ली, ते देशांतली इकॉलॉजी डेव्हलप जावना, स्पीकर सर, ते देशांतली कांयच डेव्हलप नासतना, सॅक्रिफायस नासतना ह्यो गोश्टी जाल्यो, स्पीकर सर. अंडरग्राउंड टनलां आसा, स्पीकर सर, अंडरग्राउंड मेट्रो आसा, स्पीकर सर, किलोमिटर रस्ते 4 लेन, 6 लेन, 8 लेन, 10 लेन, स्पीकर सर, म्हणजे ते जाग्यार झाडां नाशिल्ली, म्हणजे ते देशा भितर उदरगत जाली म्हणजे जाली, स्पीकर सर. आमच्या देशा भितर उदरगत नाका. आज स्पीकर सर म्हाका सांग, स्पीकर सर, 1947 जेन्ना आमचो देश जेन्ना स्वतंत्र जालो, आमची इकॉनॉमी इतली बरी आशिल्ली, स्पीकर सर, की ₹1 आमी $1 एक्सचेंज करताले, स्पीकर सर. आज हे देशा भितर आमकां ₹76 to ₹77 आज दिवपाक पडटा $1 घेवपाक, स्पीकर सर. हे जे उदरगती खातीर, स्पीकर सर, हू इज रिस्पॉन्सिबल? म्हणजे आमच्या देशा भितर जे तरणाटे पिढी जे तयार जाता, स्पीकर सर, ही पिढी आमच्या देशाक उदरगती डेव्हलपमेंट वचूंक शकना, स्पीकर सर. हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस, स्पीकर सर? Why has that ₹1 in 1947, when it was ₹1, $1, has become ₹76 to $1? Who has made this, Speaker, sir? It's because the decisions on those governments were not focused on getting our youth to develop the infrastructure, what is required to make a country which is self-sufficient, Speaker, sir. आज म्हारगाय वाडपाचें कारण कितें, स्पीकर सर? आज जर देशा भितर जर उदरगत जाता, स्पीकर सर, आणि देशा भितर जर डेव्हलपमेंट जाता, तर नसय कोणाक जाता, स्पीकर सर? म्हजे मतदारसंघातल्यान डबल ट्रॅकिंग जाता, स्पीकर सर, 5.5 किलोमीटर. आमचे विशय तेजे मतदारसंघाचे चालू आसा, स्पीकर सर.
आमचे विषय ऑलमोस्ट आउट ऑफ 74 किलोमीटर म्हाका दिसता हाफ द डिस्टन्स इन द बोथ द कॉन्स्टिट्युएंसी स्पीकर सर. पूण जे लोकांचे इतले वर्सां विशय करूंक ना हे विशय आमी सुटयला स्पीकर सर. 108 वर्सांची हिस्ट्री आहा हे ट्रकाक स्पीकर सर. 108 वर्सांची जेन्ना नॅरो ग्रेज जाल्ली, मागीर मिटर ग्रेज जाली स्पीकर सर, मागीर ब्रॉड गेज जाली स्पीकर सर, आनी आतां डबल ट्रॅक जाता स्पीकर सर. आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर रिकॉर्डर आसा स्पीकर सर की हे डबल ट्रॅक जाता. इट इज फॉर द डेव्हलपमेंट अँड उदरगत ऑफ नॉट ओनली द स्टेट बट ऑफ द एंटायर कंट्री. कोळाक ऑनरेबल सीएमानूय सांगला, आमचे एव्हरी मेंबरांक सांगला की आमी अपोज आसा फॉर इम्प्रुवींग. 3 वर्सां पयलीं कोणाचो इशू नासलो स्पीकर सर. सागरमाला जसो आमचो कलिगान सांगला, सागरमाला रिपोर्ट येयलो. सागरमाला रिपोर्टान 54 मिलियन मेट्रीक टन्स, 138 मिलियन मेट्रीक टन्स हो जो प्रोजेक्टेड दाखयलो हो आमी गोंयांत दिवपाक जावचे ना स्पीकर सर. वी विल नॉट. ऑनरेबल सीएम इज ऑन रिकॉर्ड, वी आर ऑन रिकॉर्ड. डोंट कन्फ्यूज पीपल विथ 2 डिफरंट थिंग्स स्पीकर सर. वन इज डेव्हलपिंग ऑफ अ नेशन and this development is required speaker sir. आज एलिगेशनां करता स्पीकर सर get this the talk हांव जे जनरल टॉक जे उलयता एनवायरमेंटाचेर उलयता स्पीकर सर की हे एनवायरमेंट टॉपिकाचेर जेन्ना म्हणटा की हेजेर परमिशन घेवना स्पीकर सर. आमचे ऑनरेबल कलिगान रोहनान क्वेश्चन मांडलो आनी ताका रिप्लाय आमी दिल्लो आसा स्पीकर सर. आनी रिप्लाया भितर क्लियरली बरयल्लें आसा स्पीकर सर की the environment clearances are not applicable to mention for the 3 projects in Goa as per the project specification. Relevant notifications are attached in A and B. Now, what does A and B, speaker sir? When we say that environment protection, Janna, we say the law is made like law as a speaker sir. And yes, speaker sir, 14 September 2006, you can go point to point, speaker sir, why it is not required. It's a Bahilya sir. Let them refer to the notification of 14 September 2006 speaker sir. इतू क्लियरली बरयल्लें आसा स्पीकर सर खंयचे प्रोजेक्ट आनी कोणाक हे एनवायरमेंट क्लियरन्स जाय स्पीकर सर. हेजे क्लियरली डिफायन केल्लें आसा. तेजे हांव हावजाचो टायम वेस्ट करना. पूण लेट देम रिफर वाय इट इज नॉट रिक्वायर्ड फॉर 14 September 2006 मिनिस्ट्री फॉर एनवायरमेंट अँड फॉरेस्ट वेर आज EIA जे सगळे जे ऑफशोर रिवर व्हॅली प्रोजेक्ट, थर्मल पॉवर, कोल वॉशरीज, मिनरल बेनिफिकेशन प्लांट्स, मागीर मेटलस प्लांट्स, सिमेंट प्लांट्स, पेट्रोल रिफायनरी, कोक ओवन प्लांट्स, मागीर सगळे लेदर स्कीन, हे सगळे जे प्रोजेक्ट जे बरयल्ले आसा हांकां लागता ते बरयल्ले आसा स्पीकर सर एज पर नोटिफिकेशन. दॅट इज वाय इट इज नॉट रिक्वायर्ड स्पीकर सर. स्पीकर सर दुसरी जी गोष्ट जी एक चर्चेक चालू आसा स्पीकर सर की खंय तरी हे एनवायरमेंटाचे डिपार्टमेंटान शॉर्टकट मारले स्पीकर सर आनी विचारले की रिप्रेझेंटेशन येयल्ली काय ना. खूब येयल्ली रिप्रेझेंटेशन. मुवमेंट चालू आलो स्पीकर सर की रिप्रेझेंटेशन धाडा, आमकां धाडा, सीएमाक धाडा, सेंट्रल मिनिस्ट्रीक धाडा. खूब येयल्ली रिप्रेझेंटेशन स्पीकर सर. पूण रिप्रेझेंटेशना भितर कितें आशिल्लें दॅट एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्टाचे प्रमाणे हें करूं ना स्पीकर सर. आय थिंक आय हॅव आन्सर्ड दॅट. दुसरी स्पीकर सर रिप्रेझेंटेशना भितर इफ सो डिटेल्स why action was not taken against the project proponents असो म्हणून एक बोवाड जालो कित्याक तेणी एनवायरमेंट जे आसा हे शॉर्टकट केले. स्पीकर सर these projects are proposed and admitted by following the rules and guidelines of Forest Conservation Act 1980, Wildlife Protection Act 1972, and hence these approvals are based on this approval. Speaker sir. Speaker sir, there is no provision to assess cumulative impact of the projects, speaker sir, even though they might be in one part. Entire project जे आज केदेचेर फुडें वचपाचें आसा तेजी सगळी परमिशनां घेवनूच हे प्रोजेक्ट चालू केल्ले आसा स्पीकर सर. आनी परमिशन घेता तेन्ना एकूच विचार आसा स्पीकर सर, आमची देशाची जी आज देश जो आमचो आसा आख्या जगा भितर इज वन ऑफ द यंगस्ट नेशन. म्हणजे कितें स्पीकर सर, यंगस्ट नेशन म्हणल्यार कितें, आमचे यूथ जे पॉप्युलेशन जे आसा जगांतले आमच्या देशान आसा. हे देशा भितर जर हे $1 आणि आज 76 रुपीज दिवपाक जर पडटा जाल्यार आमचे तरणे पिढी जी आसा तांकां ज्ञान ना सर स्पीकर सर की आमचो देश फुडें व्हरपाक. आनी आमचो देश जर फुडें वचपाक जाय जाल्यार असल्यो जर गोश्टी जावपाक 4 लेनिंग
डबल ट्रॅक म्हळ्यार स्पीकर कितें सर? आमी ट्रेनीन भोंवता स्पीकर सर. आनी हो ट्रॅक कितें फक्त गोंयान करना स्पीकर सर, आख्या देशा भितर डबल ट्रॅक चालू आसा. ट्रेनीन जे मनीस वयता तांकां खबर आसा स्पीकर सर की हे स्टेशनाचेर आयटनरी प्रमाणे 3 मिनटाचो स्टॉप हो 2 मिनटाचो स्टॉप, पूण ते स्टेशनाचेर ट्रेन 15 मिनटां लागता, 20 मिनटां लागता, केन्ना वरां लागता. विचारलें जाल्यार कितें सांगता की ती ट्रेन येवपाची आहा, ह्या ट्रॅकार रावपाची आहा, मागीर ही ट्रेन वयतली. खंयच्या संवसारान आसा स्पीकर सर आमी? हांव म्हणना की थंय डेव्हलपमेंट करता तेन्ना हो ट्रॅकाक जेन्ना हो 100 वर्सां पयलीं कितें झाडां मारूंक नासले स्पीकर सर? थंय तेन्ना ही जी आज आमचे कलीग जे सांगतात थंय झाडां नाशिल्ले ते स्पेसिफीक आज आमकां मेजपाक पडटा स्पीकर सर. फक्त हो ट्रॅक येता हो रस्तो येता म्हणून ही गोश्टी जाल्यो स्पीकर सर. आज आमकां मेजपाक पडटा हे स्पिसीज, हे स्पिसीज आसा हे स्पिसीज काबार जाले. हेका कोणे कोणे केले स्पीकर सर काबार? हे स्पिसीज जे आमचे कलीग म्हणटा की 128 ट्रीज आनी हे बटरफ्लाय आनी हे ट्रॅक जावंकूच ना स्पीकर सर, रस्तो जावंक ना स्पीकर सर. ते स्पिसीज आज मेजपाक पडटा स्पीकर सर. हेका कोण जबाबदार स्पीकर सर? स्पीकर सर, ज्यो गोष्टी आज जे आमचे कलीग सांगता, आमी जो विषय जसे आमच्या मतदारसंघात 3 वर्सांनी काम चालू जाले, कोणाचो विषय नाशिल्लो. जेन्ना सागरमालाचो विषय येयलो आनी सागरमालान जे 54 मिलियन मॅट्रिक टन्स 138 मिलियन मॅट्रिक टन्स दाखयले तेन्ना हो विषय खंयच्या खंय पावयलो स्पीकर सर. आनी खंयच्याय खंय पावयलो तो कोणे पावयलो आनी कित्याक पावयलो, कोणाचे फायद्याक पावयलो आमकां खबर ना. बट दीस नेशन हॅज टू बी डेव्हलप स्पीकर सर. Somewhere down the line, this nation, my nation, has to have that developed tech, Speaker sir. It cannot remain for another 100 years as a developing nation. And आज गोंया भितर, देशा भितर आमचे तरणाटे पिढी शिकून हांगा देशा भितर आमचे देशा भायर वयता स्पीकर सर. आनी ते देशाक वचून काम करून ते देशाची टेक्नॉलॉजी वयर काडटा स्पीकर सर. हे कोणाची जबाबदारी स्पीकर सर? स्पीकर सर, दुसरो विषय जो ते म्हणटाले की ग्राम सभाक आमी जे NOC एनवायरमेंट कित्याक घेवना, होय प्रश्न आमचो ऑपोजिशन लिडराचो दिगंबर कामतीचो आशिल्लो. वेदर आसा स्पीकर सर, LAQ number 57 unstart on 27/1/2021. I have answered your question. I have answered your question on 27/1/2021 on LAQ number 57 स्पीकर सर. स्पीकर सर, थंय विचारले whether the South Western Railway obtained the necessary Gram Sabha NOCs from the local panchayats or municipalities. हो प्रश्न सगळे विचारता आनी सगळ्या कडेन त्रास करता स्पीकर सर. हांव नको कोण विचारपाक येता. स्पीकर सर, the double work being a linear national project, NOC from the local bodies is not required. It is not only in Goa, everywhere in the country. Is Goa away from this country, Speaker sir? Goa हे कितें देशा भितरले भायर आसा, ओ जे कोण विचार हे करता हे गोंया भायर काडूंक सोदता अशें कितें स्पीकर सर? आज देशा भितर जे आख्खे रुल्स एंड रेग्युलेशन आसा, हे देशा भितरले रुल्स एंड रेग्युलेशन फॉलो करूनच जे दुसरे स्टेटीन लागता ते गोंयान लागता स्पीकर सर. सो जेन्ना बाकीचे स्टेटीन लागना ते गोंयानूच लागतले स्पीकर सर. स्पीकर सर, दुसरो इशू जेन्ना आसता, whether the land acquisition process has been adequately carried forward. होय चर्चेन चालू आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर, म्हाका खबर आसा, हांव म्हाज्या मतदारसंघान हे जेन्ना हो डबल ट्रॅकिंगाचो इशू चालू जावचे पयलीं म्हजे मतदारसंघाचे 3-4 इशू आशिल्ले स्पीकर सर. आमची एक LC-16 आमचे सारके टावनान आसा आनी सदांच पॉलिटिकल क्लास जे निवडून येताले इन्क्लुडींग माय सेल्फ प्रॉमिस करताले की ते भागान खंय तरी अंडरपास करतलो, कित्याक ती LC-16 परतून पडटाली आनी लोकांक त्रास करताले. म्हजे पयलीं कितलेशे पॉलिटिशियन येवन गेले स्पीकर सर. इवन हांवें प्रॉमिस केले आनी हांवें हे डबल ट्रॅकिंग जावचे पयलीं 2000 जेन्ना हांव फर्स्ट टायम 2012 निवडून येयलो तेन्नाच्यान हो विशय घेतलेलो स्पीकर सर. आनी हो विशय घेता तेन्ना विशय आशिल्लो की लँड एक्विजिशन. 2013 1 January 2013 द रायट ऑफ लँड एक्विजिशन the land under policy of right of fair compensation and transparency in land acquisition, rehabilitation, resettlement act 2013 effective झालो स्पीकर सर. आणि जेन्ना हो 2013 जेन्ना इफेक्टीव जालो तितू सर स्पीकर सर लोकांचे कन्सेंट घेवन हो करपाक जाय आशिल्लो स्पीकर सर. लोकांचे कन्सेंट घेवन तो एक्विजिशन करूं शकताले स्पीकर सर.
2013 जेन्ना हो एक्ट केलो स्पीकर सर, एक गोष्ट फुडें वचपाक जायना स्पीकर सर. इश्यू आशिल्ले की जागो जाय जाल्यार कसो जाय, जागो जाय जाल्यार NOC जाय. आमकां सगळ्यांक स्पीकर खबर आसा स्पीकर सर की गोंयचे आजुनूय आमी टेनन्सी एक्ट आमचो चालू आसा. आमचे रवी नायक साहेबान तेजे पयलीं टेनन्सी एक्ट हाडलेलो केन्ना स्पीकर सर. आतां एक शिकडे पिढी जाली, दुसरी पिढी जाली, तिसरी पिढी जाली, आजुनूय आमच्या आज्याच्या पणज्याच्या नांवार आसा स्पीकर सर. आमी गोंयकार आमच्या नांवार करूंक सोदना. आनी जेन्ना रिहेबिलिटेशन एक्विजिशन जेन्ना 2013चो एक्ट येता, यू हॅव टू इस्टॅब्लिश टू टेक दॅट मनी. Now, who is going to establish whose rights to give to whom, Speaker sir? 2013 जेन्ना इवन द कॉम्पन्सेशन एक बरी गोष्ट जाली की 200 रुपयान 500 रुपया व 10 रुपयान आनी 20 रुपयांचो जागो एकवार जातालो. आज तो 3000, 4000, 5000, 6000 जे पब्लिका खातीर एकवार जावपाचो आसा तो जाता. गोंया भितर 114चे भितर आजुनूय आमचे पणज्याचें नांव आसा तो पणजोय ना, आजोय ना आनी कोण ना स्पीकर सर. ह्यो गोष्टी जेन्ना जाताल्यो स्पीकर सर, तेन्ना जे गोष्टी खातीर जे आमचे मतदारसंघात जे आसा तांकां फेर रायट ऑफ फेर कॉम्पन्सेशन दिले स्पीकर सर, आनी तो जागो घेतलो. आनी जेन्ना हें करूं शकूं ना, आयडेंटिफाय करूंक शकूं ना, तेन्ना रेल्वे एक्ट घालपाक जो आसा तूं प्रूव कर आनी पयशे व्हर हो करूंक पडलो स्पीकर सर. सो हितून कितें प्रॉब्लम आसा स्पीकर सर. आनी तांकांय दिला की यू कॅन प्रूव दॅट यू कॅन टेक दीस, वी वील गिव यू अंडर अ फेर कॉम्पन्सेशन. हे एक प्रोविजन केल्लें स्पीकर सर. आज खुबश्यो गोष्टी आसा स्पीकर सर. आज जेन्ना हे प्रश्न जेन्ना येता आनी हे एनवायरमेंट डिपार्टमेंटांतल्यान सांगूंक पडटा कितें क्वेश्चन एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान येयल्ले स्पीकर सर. लोक म्हणटलो की ह्यो गोष्टी हांव कित्याक सांगता म्हण. स्पीकर सर, आज हे प्रश्न जे आसा हे प्रश्ना भितर की देश जेन्ना फुडें वयता, आज म्हजे पावर डिपार्टमेंट जे म्हजे अंडर आसा, ऑनरेबल सेवन दिल्ले आसा, आमच्या नावेली थंय सबस्टेशन बांदता. 1 नावेली 2/20 MVA ट्रान्सफॉर्मर घालता. आतां हे ट्रान्सफॉर्मर पावर खंयच्यान हाडपाचो लुजीन बाब? हेका खंयच्यान सोलराच्यान तयार करून हाडपाचो हे ट्रान्सफॉर्मराक? हो कितें ट्रान्सफॉर्मर घातलो, पावर ट्रान्सफॉर्मर घातलो, डिस्ट्रिब्युशन ट्रान्सफॉर्मर घातलो म्हूण थंय पावर टावर जाता? आज मुंबय जेन्ना हो इश्यू जालो 8-9 वरां दिगंबर साहेबाक खबर आसतलें, पावर मिनिस्टर आशिल्लो, की ग्रीड जेन्ना एक आसता आनी आमकां आमचे पयलीं 2 ग्रीड केल्ले आसा स्पीकर सर. हे प्रोजेक्टा भितर एनवायरमेंटान डिपार्टमेंटान खंय आमचे पयलीं जनरेशन ऑफ बर्निंग ऑफ कोल खंय दिवना. लुजीनबाय कोल हब केला म्हणटा. कोणें परमिशन दिलें कोल हब करपाक स्पीकर सर? प्रोजेक्शन कोण तरी दाखयता. गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा इज फॉर्म. आज आमचो CDMP प्लॅन रेडी जाला स्पीकर सर. इट इज गेटिंग अपलोडेड टुनाइट और टुमॉरो. यू विल व्यू इट. You will see that the state government under the leadership of Dr. Pramod Sawant is very firm. It is very clearly stated. You read section annexure 9 of that particular, when we upload it, it is clearly said that not 1 ton more than the existing 15 million metric tons will be allowed in the state of Goa. This is the CRZ notification which is going to be public here. This is the commitment of the state of Goa, Speaker sir. आज हे जी गोष्टी चालू आसा, एक गोष्टी आमी करूं ना स्पीकर सर. ज्यो गोष्टी चालू आशिल्ल्यो गोष्टी अकस्मात बंद करूं शकना, पूण जे गोष्टी ह्या आमचे 38 मिलियन मेट्रीक टन्स आनी 154 मिलियन मेट्रीक टन्स आनी 138 मिलियन मेट्रीक टन्स जो दुबाव लोकां फुड्यान कोणे कोणे घातला, हो दुबाय पोस्ट करपाक ह्यो गोष्टी केल्ल्यो आसा स्पीकर सर. आता जे परमिशन घेतले आसा, हांव सांगता न्ही, हांव तें सांगता ताका, आख्खे गोंया भितर जे परमिशन जे लागता हेजे 13 ते 14 मिलियन मेट्रीक टना वयर दिवपाक जायना. जे एक्झिस्टींग आसा ते 10.7 मिलियन मेट्रीक टन जे एम्पिडीन जाता. भायर मागीर जे वेदांता कितें व्हरता ह्यो गोष्टी आसा तांकां तेजे सकयल कटेल करपाक केल्ले आसा. सो तो वाडोवपाचो जो 85 मिलियन मेट्रीक टन जो तूं उलयल्लो, हो 138 मिलियन मेट्रीक टन जो उलयल्लो आसा ते बंद करून उडयले स्पीकर सर.
सागर तेच सांगता न्ही सागर मला कसो जाता हांव एक्सप्लेन करता तूं मातशें मागीर विचार हांव जाल्यार सांगता लेट मी फिनिश सागर मालाचो जो प्रोजेक्ट आसा इट इज अ सेंट्रल प्रोजेक्ट आणि सेंट्रल प्रोजेक्टा भितर जेन्ना ते स्पेसिफिकेशन दिल्ले आसा इट इज बीइंग अनलोडेड इन द एमपीटी आणि एमपीटी जे एनवायरमेंट डिपार्टमेंट जे आसा ताका परमिशन दिता म्हणजे थ्रू गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड कितें ते सांगता न्ही एकॉम जो आसा एकॉम कन्सल्टंट जो अपॉइंट केल्लो गोंयच्या खातीर न्ही आख्खे जे इंडियाचे पोर्ट आशिल्ले तेंचे खातीर तेगे स्पेसिफिकेशन आशिल्ले की go into each and every port of the country, see what they are doing and see how much they can expand to. This was the mandate for that particular consultant. आणि त्याने आपणाचें काम केलें. आतां आमी आमचें काम करता न्ही. आमचें काम कितें जे परमिशन दिवपाक जाय ते गोंयचे सरकाराचे मार्फत ऑनरेबल सीएमाचे एनवायरमेंट डिपार्टमेंट अंडर गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे मार्फत CRZ मार्फत जे बंदी हाडली तर कोण परमिशन दितले स्पीकर सर सो ही गोष्टी फाल्यां ओपन कर स्पीकर सर अपलोड केल्ले आसतले आनी ताका सपोर्ट करचे बेगीन हो प्लॅन करया आनी वील स्ट्रिक ऑन दोज लायन्स स्पीकर सर दुसरी गोष्ट स्पीकर सर आज जशें हांवें सांगलें की लुईजीन बाबाचे जे कॉन्स्टिट्युन्सीन 2x20 MVA ट्रान्सफॉर्मर आमी आतां ऑलरेडी फुडल्या विका आमी इनॉग्रेशन करपाचें आसा आतां हेका पावर खंय तरी हाडपाक पडटलो आमचो दिगंबर साहेब आसा हांगा you can ask me after. Don't disturb my this. I'll answer all your questions, speaker sir. Just don't disturb in between. I didn't disturb anybody. So माझ्या सांगपाचें कितें आसा, स्पीकर सर, जे हे गोंयचे जे पावर कॅरिंग कॅपेसिटीचे म्हाका सांगपाक जाय. आमकां 400 kV कोल्हापूर सर्किट आमी म्हणटा. हे सर्किटांतल्यान दोन लायनी येता स्पीकर सर गोंयांत. एक 220 kV आंबेडवाडी पोंडा एक सर्किट स्पीकर सर एक सर्किट 220 kV तिलारी आमोणा एक येता स्पीकर सर एक सर्किट 220 kV महालक्ष्मी सन येता स्पीकर सर आता एक सर्किट 220 kV आंबेडवाडी लायन जी आज जी 400 kV लायन घालता थंयच्यानूच देंवता स्पीकर सर थंय 110 kV लायन जी देंवता थंयच्यानूच देंवता स्पीकर सर आणि थोडो पोर्शन जो आसा 110 आमी डिफेंड करूं ना कित्याक दॅट पर्टिक्युलर लायन इज कमिंग फ्रॉम द नॅशनल पार्क इट इज नॉट कमिंग फ्रॉम द वायल्ड लायफ सेंच्युरी आमी नॅशनल पार्क हॅज गोर मोर इम्पॉर्टन्स देन द वायल्ड लायफ सेंच्युरी दॅट इज वाय वी सेड that we will remove this 110 kV line but you bring it from outside the wildlife sanctuary. This is the diversion what was taken speaker sir. आता जर लोक म्हणटा की आसा ती 110 अपग्रेड कर आमकां कांय प्रॉब्लेम ना स्पीकर सर 110चे जाग्यार ऑलरेडी ते 110चे ते ऑलरेडी 28 म्हाका दिसता आमचे पावर लायनीचे टावर आसतले ते जर काडून जर 400 घालपाक जाय सांगा आमी ते करपाक लावया पूण दॅट इज कमिंग फ्रॉम द नॅशनल पार्क it is not coming from the wildlife sanctuary and the importance of a national park is more than a wildlife sanctuary so that is why we said that we are diverting away from the national park and coming that's why we have to take permission nalar change करपाक जाय तर आमकां काय ना पर CEC ऑनरेबल्स आमी अपॉइंटमेंट हांवें बरयतलें पत्र की म्हाका विचारा हांवें ताका क्लियर सांगलें की तुमी जर डायरेक्शन दिता की हे 220 kV लायन थंयच्यान घालनाका वायल्ड लायफ सेंच्युरींतल्यान आनी 110चे घाल वी आर रेडी under the leadership of Dr. Pramod sir, we are ready that we will put the line by removing 110 kV line and put 400. Give us permission. No problem. It is not that the state is not acting on the beliefs of the people. We are also concerned. आम काय concern हा? आमी गोंयांत रावपाचें ना काय कितें? आमची भुरगीं गोंयांत रावची ना कितें कितें? आमची भुरगीं हांगाच जोडली जावपाची आहा. आज जर लायट ना म्हाका कितलेच फोन येता. 10 मिनटाचे फोन एक दीस लुईजीन बाबा सांगता की लुईजीन बाब उलयलो म्हण हांव उलयता लुईजीन बाबाचे दिकर करता. रातचे आमी 1:00 12:00 12:30 लायन तुटली म्हणून आमी थंय गेले आमकां काळजी आसा लोकांक लायट दिवपाची आमकां काळजी आसा लोकांक दिवपाची आहा आनी हे करपाक जाय जाल्यार ते ट्रान्सफॉर्मर ऑर सबस्टेशन बांदले गोंयांत आतां 6 सबस्टेशन काम चालू आसा आनी 8 सबस्टेशनाची आमी टेंडर करपाची आसा 6 ट्रान्सफॉर्मेशन नावेली 2x20 पाटो प्लाझा पाटो पेंजीम 2x20 आल्तिनो पेंजीम 2x20 सालान आमचे ऑनरेबल स्पीकराचे 2x6.3 कारसवाडा म्हापसा 2x10 कलांगूट मायकल फातूर पासून लागता ते लायना ते आमी करता स्पीकर सर सांगता रे तूं बाकी तुका जाय ते सांगता तेचे मदीं उलयनाका सो म्हजें सांगपाचें कितें आहा स्पीकर सर हे सबस्टेशन जर बांदले कलांगूट
हो सबस्टेशन जे बांदले नावेली ताका पावर हाडपाचें ना. आमी सांगला की आमची 110 kV आमी डिफंक करता, आमी आख्खी लायन काडटा, आमकां 400 kV ते घालपाक दी. तेन्ना दिवपाक जाय न्ही स्पिकर सर. स्पिकर सर, वी आर ऑल्सो कन्सर्न्ड. We are also concerned in not destroying the ecology of the state. We are also concerned that we do not want to cut trees. But solutions come only when we ask, because I said the original line which was proposed for removing outside our border is allowed for 3 sections. Inside our border was not allowed. Today we are saying, we are on our feet and we are saying that allow us to remove 110, we will put 400 kV line then if the apprehensions of people are there. We are ready to do it. Let the CEC decide. Let the Central Empowered Committee decide that this is what we have to do. We will do it. It is not that we want to cut trees, Speaker sir. Speaker sir, दुसरी गोष्ट आसा जे प्रश्नांतल्यान हांव उत्तर दिता स्पीकर सर, की ही लायन खंयच्यान येता आनी खंय वयता. ही काय लायन जी येता आमकां म्हाका रोहन बाब क्वेश्चन मांडलेलो आनी ताका आन्सर दिला LAQ नंबर 120 dated 27/1/2021. It is very clearly said how the line is coming. शेळडे म्हज्या मतदारसंघान आख्खे साऊथ गोवा 220 kV सबस्टेशन स्पीकर सर. आनी हे सबस्टेशनाचेर कितलींच वर्सां साऊथ गोवा लायट येता, दिगंबर साहेबाक खबर आसतलें. आज लोकांक भंय दिसता की हे लोकांक लायनीचे खंय तरी व्हायब्रेशन जाता आनी कितें जाता. हांव नको दिगंबर साहेब मंत्री आशिल्लो 4-5 वर्सां आयज आशिल्लो, 5 वर्सां मायज आशिल्लो, तेन्ना व्हायब्रेशन जायनासलें काय ते. आतांच लायन हाडटा तेन्ना व्हायब्रेशन जाता. आमच्या शेतकारांनी थंय जागो म्हाका सांगता, म्हाका पयर 2 म्हज्या वांगडा ना, BJPच्या वांगडा शेतकार नाशिल्लो म्हज्या इलेक्शनाक, तो म्हज्या ऑपोजिशन आशिल्लो. तो येवन सांगता की हांव येता फुडें आनी लोकांक सांगता की लायन म्हजे बापायन दिल्ली घालपाक हांगा, आमकां कांय त्रास ना, तेज्या पोंदाक आमी शेत रोयता, कांयच आमकां इतले वर्सां शॉक येवना. आपण सांगता म्हणटा म्हज्या वांगडा नाशिल्लो स्पीकर सर. पूण तो रेडी आसा, नांव घेना, तो रेडी आसा सांगपा. म्हणजे ह्यो गोश्टी आमी लोकांक जेन्ना आमी सांगता लायट दिवपाक जाय, पावर दिवपाक जाय, सबस्टेशनां बांदली म्हूण जायना, ताका पावर खंयच्या तरी हाडपाक जाय. आनी हेका जर ओपोज आनी गव्हर्मेंट ऑफ द डे हॅज टू गिव पावर. आतां आय हॅव एक्सप्लेन टू यू दॅट opposition leader also will agree with me that redundancy is what the power lines have, and the power lines cannot be indefinite. We have done lot of infrastructure changes, but ultimately power has to come from outside the state, and it cannot come from a single grid. It has to come from 2 different grids to maintain the ring feeding mechanism for the state of Goa to have 24 hours power. पयर सोपटे बाब म्हजेर आरोप करतालो की तुवें खंय आमचे केरी गांवान आमकां 60 वर्सां जालीं गोंयान की आमकां महाराष्ट्रांतल्यान घेवंक पडटा, गोंयच्यान आमी लायट दिवंक शकना. सोमारा 7 वरां 6 वरां लायट तेंची उलयता, गोंयान ती उडयता खंय उडयता. ही परिस्थिती गोंयान येतली स्पीकर सर. हे जर लायनी येना जाल्यार ही परिस्थिती गोंयान येवपाक लागतली. मागीर तूं महाराष्ट्राचो सप्लाय घेवपाक लाय तांकां, तूं आनी गोंयांच्यान घेवपाक लायनाका. कित्याक हे जर गोश्टी आमी करना जाल्यार तुमचे आज मडगांव 6 वरां लायट ऑफ, मागीर वास्को ऑफ, मागीर कुट्टण्यार ऑफ, अशें करून हेजी ऑफ करून तांकां दिवंक पडटली. जे ते करता तुजे तिराकोल करता ते तूं आनी हांगाच्यान व्हरपाक करनाका. लोकांक जर हे विश्वास ना जाल्यार हे पावर लायन हाडपाक जाय आनी ह्यो काम करपाक जाय जाल्यार हे गोश्टी खातीर म्हाका दिसता तुवें आतां बंद करूंक पडटलें म्हाका विचारपाक. कित्याक गोंयान जर लायट येना जाल्यार कितें फायदो तुका लायट गोंयच्यान घालपाक. सो जेंकां कोणाक त्रास जाता तांकांच ते कळटा स्पीकर सर. गोंयचे हांव न्ही, म्हजे पयलीं जेन्ना दिगंबर बाब आशिल्लो आनी कोण आशिल्ले तेन्ना एक धोरणां दवरलेली की लायट पावर इल्लोसो जर लायन तुटली ओ आनी कितें जालें जाल्यार पयलीं कोणाक ऑफ करताले स्पीकर सर? ऑपोजिशन लिडरान सांगचें म्हाका. पयलीं ऑफ करताले इंडस्ट्रीक, करताले ना सारकें, इंडस्ट्रीक ऑफ करताले. लोकांक तें कळनासलें. आख्खी इंडस्ट्री जी आसा, जे आज आमकां 5 रुपया 6 रुपया 7 रुपया जे दिता 1 युनिटाक आनी आमी गोंयान जे 1 रुपया 40 पैसे युनिटान चालू जाता, because the industry functions, that is why we are able to give at this rate. नाल्यार सांगचें म्हाका चुकतालें म्हजें. सो आज जो जेन्ना लायन तुटता तेन्ना कोणाक ऑफ करता? इंडस्ट्रीक ऑफ करता. इंडस्ट्री इज एफेक्टेड. सो आज ह्यो गोश्टी करपाक जाय स्पीकर सर. वी आर गोईंग टू अ डेव्हलप नेशन, and when we say that this particular line, and I want to tell माझे senior colleague Lujin Babak that this particular line, Honorable PW Minister also told you, this is
the station is not coming in the wildlife sanctuary. It is coming outside the wildlife sanctuary. So it is not coming inside. That is the apprehensions and which are cast. So please correct yourself that this is a private land. I will give you dates with permissions taken, like how somebody said that Digambar Sahiban सांगले की permission जे माझ्या आंगणातले झाड काडपाक जाय जाल्यार म्हाका कितलीच जर पावटी पडोवंक पडटा तशेंच हांव तुका दाखयता विथ प्रूफ कितले पावटी मारल्यो हे परमिशन घेवपाक झाडां 2670 कापपाक with dates I can give it to you. It is not that they have just went and cut. They have taken permission. It is a private area. It is not in a forest. It is like he has said what trees whether he has given, and there may be some wildlife trees also. But permission to cut all these trees is there on record. And the same way Digambar Bab सांगतालो की हांवें application घातली 5 पाटी पावता म्हणटले तेच सिस्टमा 5 पाटी पावता म्हणून ते परमिशन घेतलेले आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर, गोंयांत दिशाभूल करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा स्पीकर सर. आणि स्पीकर सर हे करता तेन्ना कोण तरी खंय तरी ताका विचार येयलो म्हूण उलयता आनी त्या विचारा फुडें पण नेगेटिविटी गोज मोर पब्लिसिटी देन एनीबडी ट्रायंग टू डू वॉट इज गूड फॉर द स्टेट. जेन्ना ह्यो गोश्टी आमी बरी करूंक शकता तेजेर लोक उलयनासतना नेगेटिविटी पॉप्युलर जाता स्पीकर सर. आनी ह्यो गोश्टी पयर जाल्ल्यो आसा स्पीकर सर. आज हें उलयता तेन्ना म्हाका दिसता ज्यो गोश्टी हांवें सांगल्या हे गोष्टी भितर this is a very important line for the state of Goa. Whether Dr. Pramod Sawant government comes or whichever government comes, we are not aware. We are confident that the BJP government will come because we are with the people. And why are this required? Is because if we don't start this is not going to happen in overnight. It will take minimum 3 to 4 years to do this line. And within the next 3 to 4 years, if we don't do this, then it will happen where Mr. Sopte tells the same thing will start happening in Goa. And who is going to be responsible for that? Who is going to be responsible for that? Speaker sir, आज दुसरी गोष्ट जी परतून विचारतले की हे जे ही लायन जी आसा ही कोण बांदता? ही कोण गोंयचो गव्हर्नमेंट बांदना. This is a central project defined for the state of Goa, ending in the state of Goa, not continuing from the state of Goa. As Alex Reginaldo's question, LAQ number 13B, answered on 27/1/2021. He has asked, furnish the details of process of deliberation and discussion in the various meetings that were held to obtain consent for Goa Tamnar project. The answer has been given to him, but I am explaining to you again. Goa Tamnar power projection is executed through the Central Electricity Authority, CEA, under the Ministry of Power, Government of India. All deliberations and discussions are held by CEA along with GTTPL at different levels of state and central government as per the prevailing laws, rules, circulars, notifications for obtaining all the approvals required for execution of the project from various authorities. There is another question which, why only that company? Why only that company was given this project? Speaker sir, when this transmission line bid was published by CIA, there were 7 components who applied for it. I will name all of them. Power Grid Corporation of India Limited, Adani Transmission Limited, Techno Electrical and Engineering Company Limited, Kalputra Power Transmission Limited, SL Infra Projection Limited, Sterlite Grid 5 Limited, L&T Infrastructure Development Projects Limited. These are the 7 companies who bid for the CIA, and they were L1. It is not that it is just given to me on a shake. They were L1. And L1 Datri Tenche Sterlite Grid 5 Limited company got that work. It is not just given just like that, Speaker sir. Speaker sir, तिसरी गोष्ट जी दिशाभूल करपाचो प्रयत्न चालू आसा हो जो आसा स्पीकर सर की जे पावर रिक्वायरमेंट जे गोंयचे आसा आज दिगंबर साहेबान आमचे ऑपोजिशन लिडरान जे गोष्टी सांगल्यो आनी तेणे विचारले आय विल एक्सप्लेन टू यू स्पीकर सर
Normally, we say that lockdown means sagle ban, and consumption of power should have gone drastically down. Second, Speaker sir, because everybody was shut down. April and shut down, entire Goa shut down, May entire Goa shut down. But I would like to explain to you, I will give you details. March 2020, when the shutdown was declared on the 24th, 23rd, we consumed, the highest peak load was 632 megawatts of power. This is also, I सांगता बरोबर नाही दाखव रिप्लाय दिल्लो आसा दिगंबर साहेबाक तेका पोवचो. दुसरी जी गोष्ट आसा की एप्रिल 2020 जेन्ना शटडावन आशिल्ले ना स्पीकर हांव सांगता मागीर तूं विचार ना हांव सांगता न्ही सी पीपल ऑफ गोवा आर अंडर इम्प्रेशन that because Goa was closed, it means 50% consumption कमी जावपाक जालें स्पीकर सर. This is the general impression. स्पीकर सर एप्रिल महिन्यात देखून 554 कंज्यूम झाले स्पीकर सर. मे महिन्यात 613 megawatts of power consumed झालं स्पीकर सर. After having 2 months of total lockdown स्पीकर सर. म्हणजे कितें सांगूंक सोदता स्पीकर सर. हे जे जनरल इम्प्रेशन आसा की गोंयान जे लायटी येता पावर लायन हाडूंक सोदता इट इज फॉर सम बिग इंडस्ट्री इज व्हेरी रॉंग. तेन्ना हे दोनूय टायमार एप्रिल महिन्यान आणि मे महिन्यान आख्खे इंडस्ट्री बंद आशिल्ले हे सगळ्यांनी एग्री करपाक जाय. दिस इज नॉट वॉट आय एम गिविंग, दिस इज फॅक्ट्स, दिस इज ऑन द हाऊस, रेकॉर्ड ऑफ द हाऊस. सो वॉट आय एम ट्रायंग टू टेल स्पीकर सर, इम्प्रेशन क्रिएटेड अमंग्स द पीपल की खंय तरी व्हडले इंडस्ट्री येवपाचे आहा आनी ह्यो पावर लायन आमी हाडटा. स्पीकर सर, गोंयचे consumption per capita is one of the highest in the country. Nala Digambar Sahiban सांगचे म्हाका. And to keep in line with this state government has to do this, Speaker sir. And म्हाका दिसता ज्यो गोष्टी आज आमी परतून हे जे नोव्हेंबर अजूनही कोविड जावना खबर, but we have almost touched the peakest load. We have touched 634 megawatts of power on November 2020. Our highest peak for the last many years has been 657 in April 2018, and we are touching that today, Speaker sir, almost, and we are increasing. And if we don't do this infrastructure, forget us sitting here, we might be there, who don't know, we don't know, it's not people of Goa, but we are concerned that these people of Goa should not suffer. And because of this concern, this project is very important for the state of Goa, Speaker sir. Otherwise, Sopte Bab सांगता ते भाशेन, म्हाका दिसता तो project आमी जर हो हाडना, then it is better to drop that underground cable which is we are supposed to put for the people of Tirakol. Speaker sir, अनेक दोनच मिनटां घेता स्पीकर सर की म्हाका दिसता ज्यो गोष्टी जे लोकांचे एम्प्रेन्शन आसा हे प्रोजेक्टाचेर हांवें खुबशे बरे भशेन सांगलेले आसा. पूण तर आसतना एक दोन गोष्टी सांगता. आनी आज आमचे ऑनरेबल कलीग विनोदा दत्ताराम पालेकर MLA शिवोली कॉन्स्टिट्युन्सीन LAQ नंबर 6B हांवें रिप्लाय केल्लो आसा 27/1/2021. हे क्वेश्चनान जेन्ना ते विचारले की ज्यो गोष्टी हांवें सांगला की वॉट इज द सोलर, वॉट इज द इफेक्ट ऑफ सोलर, म्हणजे आमच्या गोंयान पावर कितलो जाता, हांवें रिप्लाय केल्लो आसा स्पीकर सर. आउट ऑफ द एंटायर पावर hardly 4% of the power is generated in Goa. Entire power is brought. Yeah, that is also in Seza Goa जे हीट जाता ते टॅप करून 15 megawatts येता. गोवा स्पॉन जे तेजे सायडीन आसा आमच्या मतदारसंघाच्या सायडीन सांग्यार आसा ते आमकां 3 megawatt दिता. आनी आमी सोलर पावर स्कीम केली स्पीकर सर, one of the best schemes in the entire country. That you invest 100 rupees, the government is giving 50 rupees back. कितले लोक फुडें सरले सर स्पीकर सर हे जे हे सगळे सांगता तूं सोलर घाल. Is it only the responsibility of the government to put solar? Is it not the responsibility of each individual to bring the power consumption down? हे जे आज हांव नांव घेना स्पीकर सर, पूण हे जे आज आमी एनवायरमेंट म्हणटा आमी वी आर प्रोटेक्टिंग आणि आमी सगळे हे करता स्पीकर सर. हे कितले जाणांनी हे घातले स्पीकर सर? तुझे न्ही, हांव तुजें उलोवना, हांव म्हणलें एनवायरमेंटलिस्ट, तूं अग्रिकल्चरिस्ट, हांव एनवायरमेंटलिस्ट म्हणलें स्पीकर सर. हे एनवायरमेंटल जे सगळ्याक वयता हे कितले जाणांनी घातले स्पीकर सर? हो घातलेलो तेन्ना दाखयचें. कित्याक आवर स्कीम इज व्हेरी सिंपल. वी प्रोवायड 3 meters. 1 meter which consumes electricity from the government. 1 meter records the electricity which you generate and you consume, and 1 meter जे electricity जे generate जाता आणि ग्रिडार घालता.
वी प्रोवायड 3 meters. दूख बघता स्पीकर सर सांगपाक की गोंयान आमी सगळे एड्युकेटेड क्लास म्हणटा आनी 50% सबसिडी ऑनरेबल सीएमान दिवनूय कितले लोक फुडें सरले 128 लोक. ही परिस्थिती म्हणजे फक्त गव्हर्मेंटांनी पावर जनरेट करपाचो तुजो भाग ना बरें तुजे कडेन आमी दिता आनी एज ऑफ टच वूड एज ऑफ टुडे एवरी पर्सन हू हॅज क्लेम द सबसिडी हॅज बीन डिस्पर्स्ड एज ऑफ टुडे मे बी समवेअर इन द पायपलायन फ्यू पीपल वील दे. म्हणजे सांगपाचें कितें आसा जे लोकांक जर इतले एनवायरमेंटाचे पडलेले आसा जे हे 5,000 लोक 4,000 लोक एकठांय जावन करता हेंचे 128 लोकांच्या घरा कडेन अशें जाता कितें काय. Only 128 people are concerned, or only the political class has to be concerned to provide power to you? Is it not your responsibility? Is it only going and putting candles on a track of 5,000 people? Why these 5,000 people have not converted solar power in their houses, Speaker sir? Is it only the responsibility of the government to provide this, Speaker sir? Why are you not doing that, Speaker sir? We are incentivizing, we are giving you 50% money on what you spare, but nobody is coming forward, Speaker sir. Speaker sir, आज ज्यो गोष्टी आमी सांगता जे पावर जे आज कंज्यूम जाता गोंयान it should be known to the people of Goa. Somebody else in Chhattisgarh, somebody else in Gujarat is burning coal there, not here. We don't intend to burn coal. Past governments also have not burnt a single ton of coal to produce electricity. Neither this government under the leadership of Dr. Pramod Sawant has any interest on giving coal hubs or coal unloading stations as said by or Jayesh Ba म्हणटालो की हांव आसतना की आमी फक्त jetty for passenger केल्ली. We still say that those jetties which are there is going to be only for passengers. नाल्यार खंय तरी आंदोलना म्हणटा की थंय तरी कोलसो हाडप. No कोलसो will come in any jetty of Goa. This is an assurance to this house by this department. Speaker sir, जे दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करता की कोल हब आमकां कोणाक कोल हब जावपाची गरज ना. आमचे फाटल्यान जर कोण हाडटले तांकां विचारा. But this government is very concerned and there will be no coal hub in this Goa. But to this electricity which is burning here, 80% generated electricity which we are burning here is generating by burning coal, not in Goa, but outside Goa. And we are consuming it. But we cannot consume by putting solar army karu shakna. This is the hypocrisy of the people of Goa. I'm making a statement today in the floor of the house. Speaker sir, आनी कोण थंय कोलसो आसता थंय तांकां त्रास जाता पूण आमच्या लायट ना जाल्यार 5 मिनटान फोन येता. ही गोष्टी गोंयचे आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर, ज्यो गोष्टी आसा इट हॅज टू बी टोल्ड टू द पीपल स्पीकर सर. कोण जे अशे भोंवता स्पीकर सर हांकां भोंवपाचे अधिकारूच ना स्पीकर सर. पयलीं तूं आपणाचे सेल्फ सफिशियंट. आय हॅव सीन 2 houses in Goa who are 100% self sufficient. He generates his own power, he stores his own power, and he uses his own power. This is what people, but that fellow says, see, even if this is there, we require these lines to come in Goa. This is the person I have spoken to. This is the story, Speaker sir. Speaker sir, खूबशी गोष्टी आहा Speaker sir. म्हाका दिसता हांवें म्हजो रोल सांगला. Environment Department is here to protect, as pointed to me by various people. We are very sure and we are focused under the dynamic leader of Dr. Pramod Sawant that Environment Department in no way will give any increase in coal in Goa. We will find means and ways to decrease the coal being brought in Goa, but it will take some time and it will take some time to show how to bring it down. Environment Department of Goa along with Honorable Chief Minister is 100% sure there will be no coal hubs in Goa. There will be no burning of coal in Goa. This is a commitment to the people of the state of Goa, Speaker sir. दुसरी गोष्ट उलयता स्पीकर सर बसता स्पीकर सर एक गोष्ट लक्षात दवरपाक जाय की जे खंय तरी हे प्रोजेक्ट जे एनवायरमेंटाचे उलयताले आनी हांवें सांगलां की जेका कसले परमिशन 14 September 2006 नोटिफिकेशन जे आसा based on this the entire country works and to 14 September 2006 सेंट्रलाचे नोटिफिकेशन आहा खंयचे ते गव्हर्नमेंट आशिल्ले सगळे तुमकां खबर आसा. On those principles, this entire country works. Goa cannot be different from those other parts of the state.
थँक्यू स्पीकर सर. आता कितें विचारपाचें विचारचें स्पीकर सर. अशें माननीय मंत्र्यान म्हजेर एक आरोप केलो लेटर दाखोवन. कॅन यू प्लीज प्लेस द फायल ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस. कारण ह्या गोष्टीत मोले टू फायल फायल नो लेटर्स. Speaker sir, I don't want to play. It is here. I am placing in the house the letter written to the Chief Engineer National Highway. I will read it out. Speaker sir, Chief Engineer National Highway Zone, PWD Altino, Panjim, Goa. वाचता मागीर तू सांग. तू विचारलं न्ही, तू सांगले ना वाचता. 26 February 2016. 4 laning of existing Goa-Karnataka border. Panjim Goa section of National 4 from kilometer 84 to kilometer 153 for the state of Goa on a boot basis, toll basis. असे लेटर आसा. Approval speaker sir. तू सांग न्ही, आयकता न्ही, तू कित्याक रिटर्न करता? Speaker sir, ते मागीर फुडें बरयला. As per discussion and presentation made by the ministry on 2/2/2016, competent authorities approved the proposed alignment of section National Highway 4A from kilometer 84 basis on this speaker sir. आणि हेजे क्लियरली बरयल्ले आसा स्पीकर. हे तुमी पळयचे आनी सांगचे whether it is not part of one more. आयक तरी ही ती लेटरां तशी खूब वता. नंबर 1 ती फायल प्लेस करा. आमी फक्त कन्सल्टंट अपॉइंट केलो आनी कन्सल्टंटान इन्स्ट्रक्शन दिल्ले मोले टू खांडेपारा फुडें जाल्लो. मोले टू खांडेपार 4 लेन करा. वयलो घेवं नाका. इन्स्ट्रक्शन्स आशिल्ली आनी ते जावना. तुमकां परत सांगता कारण ताका आमकां हें मेळनाशिल्लें परमिशन. दुसरी गजाल फ्रॉम पोंडा जी आमची मशीद आसा पळय थंयच्यान ओल्ड गोवा घे म्हणून सांगिल्लें. आनी तिसरी गजाल जुवारी आमचो बोरीम ब्रीज बायचेक हॉल आनी तो रोड घे म्हणून सांगिल्लें. हे भायले लेटरां गेल्या. तुमचें कशें तें गोवा मायल्स तुमी काडले आनी आमी करना म्हणून ट्युरिजमाक घालें. जे काल हो उलयलो मायकल सेम वे ट्रान्सपोर्टा आशिल्ली फायल हांवें रिजेक्ट केली. तुमी काडली. हांव इन्सिस्ट करतालो कितें पावता स्पीकर. तू हेजेर उलय हांव सांगता. हाजेरूच उलयता. तू गोवा मायल बी कितें सांगता तें मागीर उलया. हांव हेजेर सांगता स्पीकर सर. तू प्लेस द फायल. क्लियर सर. तू प्लेस द फायल. 16 under rule Place the 16 file. of the rule. I don't want letters. You place the file. Under rule 16 of the rule of procedure and conduct of the business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the house by Place the file. 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Those against say no. The ayes have it. The ayes have it. The motion is carried. Speaker sir, म्हजो रिक्वेस्ट मंत्र्याक ती ताणें फायल सगळी रायट फ्रॉम कन्सल्टंट सगळी फायल टेबलार प्लेस करची. एकूच म्हणून काम करता स्पीकर सर. आमकां दिसता की सुदीन बाब जो आमचो सिनियर लिडर आसा तेजें एडमिनिस्ट्रेशन बरें आशिल्लें. म्हजें तेजें म्हणणें आसा की आपणाक खबर नासतना ही फायली गेल्यो जाल्यार म्हजी चूक सांगपाची स्पीकर सर. इतलें सांगता स्पीकर सर कितें एडमिनिस्ट्रेशना भितर म्हाजें कंप्लेंट करता उलय. एडमिनिस्ट्रेशना भितर जेन्ना तुमी PWD मिनिस्टर आशिल्ले म्हणजे तूं सांगूंक सोदता की तुजें एप्रुवल नासतना फायली सँक्शन जाल्यो जाल्यार म्हजें चुकलें स्पीकर सर. हांव हे टेबल लेटराच्या हावजात दवरता. म्हाका सांगची आनी तेजी फायल हांव फुडल्या असेंब्लीन हाडून असेंब्ली कितें आतां फाल्यां असेंब्ली ना हांव हाडून ट्रायबलाचेर दिवता कितें आतां हाडूं ना फायल स्पीकर सर. सो म्हजें सांगपाचें इतलें स्पीकर सर की सुदीन बाब जेन्ना PWD मिनिस्टर आशिल्ले तेजे ऑफिसर जाय ते करताले अशें सुदीन बाब म्हणटा. सभापती मातशें आमचो मंत्री चुकता त्या PWD मिनिस्टराक विचारा. हायवेच्यो काही फायल्स आमचे कडेन येना. अप्रुवल डायरेक्ट घेता. सगळे येना. परत सांगता फक्त कन्सल्टंट अपॉइंट करपाक आमचे कडेन येता. मातशें पळया रे आतां न्हय पळय तुका सांगून उपयोग. हांव जें कितें करता तें म्हाका 100% खबर आसता. So only one clarification. I know what I'm doing here. Honorable Minister gave a very strong spirited reply. But one thing I want to clarify. In my total presentation today, I have said not once but thrice, I am not against Goa having a national grid. I have said it thrice because we need power. Very good. My only question was,
why are you putting 400 megawatt power station in the heart of the sanctuary? Because the animals, 1 minute, the animals which are there in the sanctuary are running away. They have already migrated in the residential areas. So bring it outside. That was my presentation. Can I answer? You answer, because you mentioned 2-3 Speaker, times. It Speaker. looks like I was against the national grid. I am not. Very good. And I At least- mentioned it very clearly in my speech. Very good. See, today, Speaker sir, power coming to Goa is not from Karnataka and only Maharashtra. Power coming to Goa is coming from even Arunachal Pradesh, Speaker sir. The BJP government has 2 years back made one grid, one nation. We bring, and this line is only transmission line. And that also we are not going to, these line charges are not determined by us, it is determined by them. Right now we are paying 40 paisa per unit for transmission. And Speaker sir, what you said, I am telling you again, Speaker sir, that these particulars 400 kVA substation, which you can see on the way to Mumbai on the left hand side in TV, it is not in the wildlife sanctuary, it is much outside the wildlife sanctuary. I am clearing your doubt. And I told you what is there. It may be near the wildlife sanctuary. It may be near anything, but it is not inside the wildlife sanctuary. This is very clear, which I have told you, Speaker. I understand what is national grid. I have seen it also. But having it there, I am opposing. That is what I have said it. And the modus operandi by which a bureaucrat gave the permission when the Honorable Chief Minister was out of the country, that is also is not correct. Because, sir, You have not done it. You have not done it also. हाजेर हांव आन्सर करपाचो उरला अजून. Speaker sir, I will just finish. Speaker sir, तुम्ही सांगला पळय, Speaker sir, की हे जी गोष्टी आसा, I made a clerical statement. I told the CEC committee that permit us to dismantle 110 kVA, we will put there if you want us to bring it to national park. So it is not that we are bringing it intentionally, but it has to come that side because there are two different grids. If there is a failure of one grid, we have to back up on another grid. If you remember one day when in the dark of night, there was a failure of a 220 kVA grid where South Goa did not have 6 hours power. I'm talking about 2 years back. We had to overstring at night and get it done, Speaker sir. Anyhow, when Digambar, the honorable opposition leader will understand more of electricity because he was part of it. And if we don't have different two grids, and if we don't have a ring feeding mechanism, we will always have power cuts in Goa, Speaker sir. So, I'm on record here, Speaker sir, that the existing 110 kVA line, we are ready to dismantle and put the 400 kVA line there. Let them give the permission, no problem. We do not want to bring it from there. I'm on record. Support you for that. No, so you please take it up and you say that. We have told CEC also. We don't want to cut trees. We are ready to do the 110 kVA line and put the 220 kVA, 400 kVA line. Speaker sir, आम्ही 3 linear projects उलयता आणि आमचे बाब निलेश काब्रालान बरें भाशण दिलें कानान आयकतकूच बरें दिसलें बट प्रश्न पडटा स्पीकर सर ही स्पोक मोर लायक अ पावर मिनिस्टर एंड लेस लायक अ एनवायरमेंट मिनिस्टर आज स्पीकर सर वी आर नॉट ओनली टॉकिंग अबाउट पावर he has a concern about power, Goa has a concern about power, we can discuss it. But when we are talking about environment impact, social impact and cumulative impact, that is the time he says that he is only talking on power. So I have my reservations on this issue, number one. Number two, म्हाका एक प्रश्न पडटा की डॉक्टर प्रमोद सावंताचो प्रिडेसर मनोहरबाईन अशें कितें नोटींग घाल्लें की he was not wanting these projects to come in. So why is that being superseded today? So what is the difference in opinion that he thought and what today this government is thinking? Third, Speaker sir, we are legislators. We make laws, we frame laws. ताज्या खातीर cumulative impact फॉरेस्ट एक्टा प्रमाणे आसा काय ना काय बायोडायवर्सिटी प्रमाणे आसा काय ना ताज्या पेक्षा क्युम्युलेटिव्ह इम्पॅक्ट एक जाग्यार 3 कडे खंडकर इम्पॅक्ट असताच वी आर सपोज टू टॉक अँड गेट द फ्रेमवर्क डन फॉर क्युम्युलेटिव्ह इम्पॅक्ट पूण ताजेर वाद घालच्या पेक्षा हांगा वाद घालपाक बसले जाल्यार वाद जाता आमी समज सजेशन दिता जाल्यार इट इज हाऊ द एनवायरमेंट मिनिस्टर टेक्स इट यू नीड टू कोणेच करून आमी करूया let Goa be the first one to talk to the center, get the cumulative impact done. Mollem is being stressed. You need a cumulative impact over there. Environment impact sangla, social impact sangla, cumulative करपाकूच जाय. ताणी सांगला नाका म्हणून आमी करपाचें ना. I think these are my thoughts which I am sharing. Let the government Speaker decide. sir, cumulative effect, Speaker sir, under the law, there are 3 different projects. It is not done. I am on record
I have been telling that since these projects are required for the national interest, for the state's interest, we are here as Environment Minister. We have formed all 191 biodiversity boards today of the panchayats, all the 14 municipalities and the corporation of Panjim. After I have come, Speaker, all these years we have done, Speaker, sir. We have told that every tree, because there is no land available here, land is given outside the state of Goa because we can't give land. But I am on record that every tree cut there, if cut and when cut, we will plant 3. Please come along. Please come along. Nobody is coming forward. I have been telling not once, twice, not a single person has come and told me, Speaker sir, की हय तू कितें सांगता बरें हे झाड हांगा जर मारलें जाल्यार हे 3 गाडा रावन आपण केअर घेवन तेका व्हडलें करपाक लायतलो स्पीकर सर आनी आमकां खबर आसा की 5-6 वर्सां तेका जर केअर घेतलें जाल्यार मागीर झाड मागीर अवश्य व्हडलें जाता हे आमकां सांगपाची गरज ना सो हे 4-5 वर्सां केअर घेवपाक हांवें सांगलें की तुमी फुडें सरा आमी ते प्रोजेक्ट प्रपोजनाक तुजे कडेन एमओयू करया हांव आसतलो नासतलो कित्याक these seats are given by the people but whatever agreement is done we'll stand by. But nobody is coming forward, Speaker, sir. And we are committed. Secondly, also Sangta, ki majo predecessor, I have high regard for my ex-chief minister who is not there with us. I was part of that those deliberations. His thing was what? That railways were doing and saying that wherever we wanted these works to be done, म्हणजे खंय आमचे जे overpass, underpass, हे 50-50 sharing. आम्ही त्यांना सांगतले की 50-50 sharing ना 100% तुम्ही करपाक जाय हेजेर आशिल्ले स्पीकर सर हांव आशिल्लो हांव आज ती मॅडम ना मॅडमय खबर आसतली आमी आशिल्ले and they were insisting that is why the opposition speaker sir that you agree to do because you are bringing a line you bring this line in this way the whatever required for people of Goa has to be done by you this was what he was opening speaker sir Speaker sir I have what he is talking may have one part of the story which is not listed. Second part of the story is PCCF and tenna Richard D'Souza and recorder gala. Do rail आशिल्ली पोर्तुगीज तेंपा वेळार ती बरी बांदिल्ली म्हणून लँडस्लायड्स कमी जाता म्हणून एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट आतां स्पीकर सर ही इज टॉकिंग अबाउट शेअरिंग I am not talking about commercials here. We are sticking on the environment impact what Vijay took up. We are only saying fully double linear project खंयचोय आयलो रेल आयली जाल्यार सेफ आसची ना ही रिकॉर्डार रिचर्ड डिसोजा PCCF फॉरेस्ट तेन्ना घाल्ली ताजेर अलिनान सायन मारल्या ताजेर तेन्ना मनोहरबाईन सायन मारल्या I am talking on that. I am not talking on his other issues. Again, the wildlife sanctuary what you're talking is in Karnataka and in Goa. कर्नाटकान कांयच करूं ना रस्तो येतलो कर्नाटकाच्या बॉर्डर उरतलो काली रिजर्व आसा थंय पीपल आर हॅविंग रिजर्वेशन्स दे आर ऑल्सो हॅविंग द सेम गव्हर्मेंट बट दे आर शोईंग रिजर्वेशन्स वी आर नॉट सो देर आर डिफरन्स ऑफ ओपिनियन आय एम नॉट ओनली टॉकिंग ऑन योर पॉवर इश्यू you have a power concern let us talk on it balance issues which are there especially the double tracking speaker sir is concerned to issues which we are talking and what we just started with ताजेर कोण उलयना स्पीकर सर जे तेजे म्हणणें आसा की 110 वर्सां जेन्ना ही लायन घातलेली ही टॅक्नॉलॉजी तेन्ना बरी आशिल्ली आतां तेजे कोणे ते बरयला तेजेर हांव कमेंट करना स्पीकर सर देशा भितर आज जगा भितर जग फुडें गेल्लो आसा गोंयान आनी देशा भितर आजुनूय 40, 50, 60, 70, 80 स्पिडीची ट्रेनी चलता आनी जगान 570, 670 किलोमीटर पर आवर ट्रेनी चलपाक लागल्या आतां तेन्नाचे 110 वर्साचे जर टॅक्नॉलॉजी बरी आशिल्ली तशें तेजे म्हजे कलिगाचें म्हणणें आसा आय डोंट वांट टू कमेंट मजे नाही यू डोंट इंटरफेयर आय डिडंट इंटरफेयर तू अरे यू स्पीक आफ्टर आय स्पीक You sit and you speak after I speak. Speaker, sir, I am telling what I feel. I am feeling that whoever had put on that file, that remark, what was the result, I don't want to answer. I don't want to ask. He is saying that it is 110 years back, technology was the best, and the world has not gone forward. I am only saying that, Speaker, sir. It is for the people and whoever has made the statement to respect it and decide. My very clear statement, Speaker, sir. Okay, and I'm very sure, I'm sure, Speaker sir, that the technology what is going to be used today will be one of the best available in the country or in the world. That is the assurance I can give, that's all. I am the mover of the resolution. We have heard a very spirited defense by Mr. Cabral of the 3 linear projects of the indefensible.
it is a spirited defense of the indefensible. Speaker sir, he started by saying that these issues and the work of double tracking is going on in his constituency for 3 years, going on in Honorable PWD Minister's constituency for 3 years. And people have no issues there. And दिशा भूल करपाची एक षडयंत्र चलता. Exactly quoting your words. Speaker sir, I don't know whether the House has forgotten that after I spoke, there was a very emotional speech by one person who is remaining absent today. Conveniently absent, who doesn't belong to our side. She is of the BJP. She is also complaining more vehemently than us about issues in her constituency. And she spoke this out. It is the property of the House, whatever she spoke. Who has redressed her grievance? Her grievance which is felt not only by her, but by other people on the neighboring constituencies. This is one issue. Number one. Speaker sir, second thing is, he kept saying that we are also concerned about environment. Speaker sir, as the environment minister, he has to be concerned about environment more than all of us, because that's his job. It is not a favor that he is doing on us, that we are also concerned about environment. Mala kide? Tujhe kaam marde. Environment is your... Come to the point. Because sir, I am coming to the point, and these are all points. No, don't elaborate with all those fancies. No, you did not tell me just this. point out. Don't disturb, 1 minute. No, just point out. No, I know it is getting late. That is why we used to always ask the Chief Minister, have a bigger session. Because these issues have to be discussed. Suddenly he made a passing comment that 15 million tons per year is going to be the notification येवपाचें आहा आनी ताजेर 15 million टन्साचेर कॅपिंग जातलें. स्पीकर सर, कॅप आज आहा 12 म्हणून आमकां कळटा. हांव कांय एक्सपर्ट न्ही रे कोलान. बट फ्रॉम द रिकॉर्ड्स आज 12 चलता. 11, 12, 15 खंयच्यान हाडले तुमी? I was hearing. I corrected myself. I never disturbed you. I corrected myself. Don't harp on Because sir, I have heard that the Chief Minister has said he is going to do it half. Now if the half of 12 is 15, then my maths I have to start learning again. Good word. Speaker sir, third thing. Biodiversity hotspot has its own species. His constant refrain was, त्यांना ती ट्रेन येतना थंय नाशिल्ल्या काय म्हणून. अरे, UNESCO is saying that it is having those species. We are not saying. UNESCO is saying it's a world biodiversity hotspot. So if we are concerned about species in a biodiversity hotspot, are we doing a crime? And it's not only we, it's the whole people of Goa who are thinking the same thing. So don't make us feel like criminals or anti-nationals because we are against development. No, we are also for development. But we are trying to say, find a way out, an alternate way. Alternative. Speaker sir, fourth thing. He said that negativity becomes popular. He made this specific word, saying that negativity these days becomes popular. Why does negativity become popular? Because you have not disabused. Disabused means clarified in time. You have kept on changing the goalpost. You first said that it is in interest of power. Now the Chief Minister's last statement was it was strategic purpose. Mala kideं defense आयली. अरे, so आता defense म्हणून हाडून कितें ते घुसपायतात आमकां. These projects were meant, one for power, two for roads to have better accessibility. Mr. PWD Minister has said that 2 lanes जाताले आमी जीव आमचो हातान घेवन वताले. So it was about accessibility to Karnataka. And now you all are saying that trains have to move fast. अरे, हांव गोंयकार, कित्याक जाय त्यो फास्ट? कितल्यो ट्रेनी त्यो? 6 ट्रेनी मरे, 1 लोकल, 5 दुसऱ्यो. कित्याक येवंक जाय ते फास्ट? यो मरे स्लो सुशेगाद. कितें जातलें? कोण मरता? ट्रेन जर स्लो आयली, कोणाक कितें जाता म्हाका कांय समजना. कित्याक फास्ट धांवता तुमी? गोंयांत स्लो मरे आमी. आय एम द प्रोपोनंट ऑफ सेइंग दनपारां जेवन न्हिदपाचें म्हणून सुशेगाद. कितें जावपाचें? इट विल कीप यू हेल्दी. Why are you running? Where are you running? What is the big deal of running? You take a plane, man. If you can afford, come by from Karnataka by plane. Why are you coming by train? इतले वर्सान लोक येताले स्लो. यो सुशेगाद. कितें जालां हें इतलें?
इतलें म्हणल्यार आपूस कित्याक स्पीकर सर फुडें हें जें सगळें उलयता रिन्युएबल एनर्जीन तो ताणें हें घेतला measures घेतल्या I also took, I may be one of the 128 people he mentioned. I have availed the benefit of it. He gave a big speech. Has the assembly taken benefit of it? कसली भाशणां दिता आमी हांगा असेंब्लीन रावन पयलीं विचार मरे स्पिकराक नाल्यार लेजिस्लेटिव्ह अफेर्स मिनिस्टराक लायल्या वयर सोलर लोकांक शापाता सांगची पयलीं आमी पयलीं प्रॅक्टीस वॉट यू प्रीच मागीर लोकांक सांगा तुमी आमीच पयलीं आमी सोलर लावूंक ना आनी जगाक सांगतात आमी खबऱ्यो तुमी हें घेनात तुमी तें घेनात झाडां तुमी रोयनात अरे गव्हर्नमेंटाचें काम झाडां रोवपाची गव्हर्नमेंटाचें काम झाडां राखपाची गोंय राखपाचें काम गव्हर्नमेंटाचें पयले बाउंडन ड्युटी ऑफ द गव्हर्नमेंट इज टू प्रोटेक्ट नेचर protect the state, protect the trees. That is your job. You are not brought here to transport coal. Luisin Falero did not say it is a hub. It is becoming a corridor. We are not saying hub, you are bringing coal and keeping here. No. We are saying it is being a corridor. You don't make Goa into a corridor. Keep the road small, no problem. People come here for tourism. They don't come here to go fast. Don't go fast, go slow. Nothing happens. He has traveled around the world. He has gone to Santorini, Mykonos, in Greece, everywhere. Where are the roads there? In Italy, the top places of the world. Most picturesque places. You don't have wide roads. If you want to come, follow their rules. If you want to come, be part of their culture. Don't assert on them. Just because somebody from Delhi tells you, "Chalo, chala udhar se." अरे तू म्हाका आमकां सांगता आतां एकोमान एक हें केलें कितें तें कन्सल्टंटान एक रिपोर्ट दिलो आनी सगळे लोक आबूज जाले अरे कन्सल्टंटाच्या रिपोर्टाचेर आमी आबूज जावप ना जाल्यार कित्याचेर आबूज जावप सपनां पडपाचीं आमकां कोळसो कितें म्हणटा आमी एक्सपर्ट कोळशान वी आर इन दीस बिझनस ऑफ स्टिवडोरींग or we are in the business of logistics? No. We are legislators. We are the pulse of the people. People are anxious, we are anxious. आमी कितें हांगा ओके 10 वरांचेर तुजे मोठ्यान उलोवन आमकां कितें हें ना तातूंत तूं जे भशेन उलयता तूं मातशी कुयदाद घे म्हाकाय लोक सांगतात तुवें उलयतना कुयदाद घे म्हण हांव तुका सांगता जाय तूं आमकां सुशेगाद घे देश देश म्हणून चड फुडें वचनाका कुयदाद घे वी आर कन्सर्न अबाउट हिम but more concerned about those trees also. We are not satisfied with his answer. Okay. Speaker sir, जे आमचे म्हणजे कलीग जो भाषण करपाक बरो आसा स्पीकर सर भाषण करपाक बरें आसा स्पीकर सर थँक्यू थँक्यू भाषण कशें आसता स्पीकर सर एक भाषण जे मनांतल्यान सांगप आनी एक भाषण करपाक जाय म्हण आतां तेजे लोकांनी डिसायड करचें कितें हांव सांगता तें हांव तेजेर उलयना स्पीकर सर हांवें एक गोश्टी जे सांगता तो सांगता पळय आमचे कलिगाचे गोश्टी सांगता स्पीकर सर हांव आनी म्हजी कलीग जी आशिल्ली म्हाजी जशें LC 16 तेजी LC 25 वा 24 कितें आशिल्ली थंय तिका 1 मिटर जागो दिनासलो म्हूण तेजी LC 25 ती बनूच जावन उरली स्पीकर सर इट इज नॉट दॅट तिका करपाचें नाशिल्लें आमी हांगा रुलींग सायड 28 लोक आसा स्पीकर सर 27 वा 28 लोक आसा स्पीकर सर विचार कोणाचे कितें आसूं शकता विचारां भितर जेन्ना 10 जाणांचे विचार एक आसता तेन्ना एकट्याकूय त्या विचारां भितर येवंक पडटा स्पीकर सर आतां हांव स्वता त्या मतदारसंघान तिका तिजे वांगडा तिजे एप्रिहेन्शन भोंवपाक 5.5 किलोमिटर लायनीचेर चलून गेलो आनी ज्यो गोश्टी तांकां जाय ते हांवें जशें म्हाजे मतदारसंघांत तेजे मतदारसंघात क्लेफास बाबाच्या मतदारसंघात म्हाका लागना हांवें ते ग्रामसभेक गेलो स्पीकर सर 2-3 ग्रामसभेक म्हाका आपयलो सोल्युशन काडली स्पीकर सर हांव गेलो आतां सोल्युशनूच ना आनी एक जण घेवन बसला तेजेर म्हाजे कॉमेंट ना स्पीकर सर दुसरी गोश्ट तो बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट आजच तुमी स्पिकरान सांगले कोणे तरी म्हटले की गोंयान 68% फॉरेस्ट कवर युनेस्को हॅज मेड 2 years back the biodiversity hotspot the entire biodiversity hotspot is not getting destroyed as what is projected it is hardly from the existing track it is another 5.5 meters on the contrary when it was projected before there was cutting of the railway of the आमचे जेन्ना हायवे जो पार्ट आशिल्लो पयलीं जे आशिल्ले कट करताले दोंगर मागीर प्रोजेक्ट कन्सल्टंट आमी आसा ते भायर घेवपाक लायले स्पीकर सर सो दॅट इट गेट्स एलिवेटेड विदाउट डिस्ट्रॉयिंग द बायोडायवर्सिटी वी आर ऑल्सो कन्सर्न स्पीकर सर नॉट ओनली ही वी आर ऑल्सो कन्सर्न स्पीकर सर तिसरी गोश्ट जे सांगता नेगेटीव पब्लिसिटी जे म्हणटा स्पीकर सर हांवें कितें म्हटलें तें करेक्ट करता
नेगेटिव्हिटी पब्लिसिटी इज स्प्रेडींग म्हणल्यार कितें, जी गोष्टी आज कॉन्सेप्ट जाल्लो हांगाच न्ही आख्या जगान जाल्ले आसा, ज्यो गोष्टी नेगेटिव्हिटी भितर जर कितें बरयल्लें आसा ते फाटल्यान वयता स्पीकर सर. वॉट आय मेंट टू से इज द पोस्टेड कमेंट्स ऑन अ नेगेटिव्ह सायड्स gets better publicity than actual working. आज तू सर MLA, हे सगळे कलीग आमचे आसा सगळे MLA, 10 कामां लोक घेवन येयले, 9 जर कामां केली आनी एक काम करूं ना, त्या एक कामाचेर हायपर जाता. नाल्यार म्हाका सांगचें कोण? 10 काम जर घेवन येयले सर, 9 कामां करता स्पीकर सर. एक काम जायना, ती 9 काम कोण विचारना स्पीकर सर. ते एक कामाचेर आसता. हो म्हजो मिनींग आशिल्लो स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज जो आसा स्लो म्हणटा स्पीकर सर, आमचो देश, हांव मॅप जेन्ना केन्ना पळयता देशाचे तेन्ना बरें दिसता. अशें वयले चित्र आसा स्पीकर सर. हो एटिट्यूड जो कोणें तेन्ना दवरलेलो स्पीकर सर, तो एटिट्यूड स्लो आशिल्लो, पूण आमचे देशा भितर आज POK म्हण कितलोसो भाग गोवा देशा भितर गेल्लो आसा. आज चायना भितर येवपाचे एटिट्यूड रिलॅक्स एटिट्यूड आशिल्लो, म्हण आज चायना कितलेच घुसलेले आहा स्पीकर सर. आमचे सरकार, वी आर नॉट ऑफ अ सुसेगाद एटिट्यूड. वी आर सुसेगाद गोवन्स, बट एटिट्यूड इज डू समथिंग. And attitude is to do good for the country, Speaker sir. He may have a Sussegad approach of life. That is for him to decide. We also have a Sussegad approach in life as Goans. But the attitude to do something is there with us, with the Honorable Chief Minister, the Honorable Prime Minister. That is why you can see the difference in working, Speaker sir. Speaker sir, जे आज असेंब्लीचे प्रश्न उरलेले स्पीकर सर, आम्ही पयलीं लोकांक दिले सर 50%. तेणे म्हाका सांगपाची गरज ना. आमी ऑलरेडी आमचें काम चालू केल्लें आसा. वी हॅव सायन 100 megawatts of power energy supply on a convergence model. We are putting already 1 megawatt. Honorable WRD Minister and Clefas Bab Ashilo, we have already commissioned. He not to tell me, sir. This assembly also, we are working on a RESCO model. All the government buildings have been identified. All the government buildings in the state of Goa will have solar on a RESCO model without our investment, Speaker sir. We have already installed, we have not inaugurated in his constituency. I'll be calling him, Speaker sir, shortly. With him in Margaon, जे multi-purpose आसा already आम्ही बसयले Speaker sir, ते solar. आणि ताका घेऊन फुडले विकाक आणि Honorable CM येतलो आम्ही inauguration करता. He not to tell me, sir, what to do. We are already working. Maybe that attitude, what was not done before, I am not in that attitude. सुसेगाद रावपाची माझी एटिट्यूड ना. आम्ही काम करपाचे आसा, आम्ही केला आणि असेंब्ली आमचो टर्म जावचे पयलीं हांगा असेंब्लीचेर पयलीं हांगा जातले स्पीकर सर. स्पीकर सर, आय थिंक आय हॅव आन्सर्ड वेल. ओके. सेम यू वॉन्ट टू रिप्लाय? येस. स्पीकर सर, आयचे जे प्रायवेट रेजोल्युशन आशिल्लें त्या विशयाचेर सगळ्यात पयलीं हांव कॉंग्रेच्युलेट करता म्हणजे एनवायरमेंट मिनिस्टर बाब निलेश काब्राल आनी ऑल्सो द PWD मिनिस्टर. तितूंतलो म्हत्वाचो विशय जो आसा तो तांच्यांनी आन्सर केलो. तितूंतली मेनली नॅशनल हायवे ट्रान्समिशन लायन आनी तेज्या उपरांत डबल ट्रॅकिंग. म्हाका दिसता स्पीकर सर, हो एक चड वेळ ह्या हेजेर उलोवचो ना, कारण ऑलमोस्ट 10:30 जाल्या. अजुनूय बी एक प्रायवेट रेजोल्युशन उरला, ताज्या उपरांत गव्हर्मेंट बिजनेस उरला आनी ताज्या उपरांत थँक्स गिवींग ऑन गव्हर्नर्स एड्रेस. थँक्स गिवींगूच उरला न्ही, आनी कोण उलोवपाचो उरला? आनी केन्ना जावपाचें तर ते शेनवार शुक्रार हांव म्हणटा सगळ्यांचें उलोवन जालें मरे. थँक्स गिवींगूच दिवपाचें आहा म्हणून हांवें कालूच सांगलेलें मरे. व्हर्च्युअली उलोवपाचें तर गव्हर्मेंट बिझनेस चड जालो म्हणून लेट जालो. एनी हांव स्पीकर सर, हांव सगळ्यांची भाशणां आयकतालो उदळच्यान, वेगवेगळ्यांची भाशणां आयकतालो. म्हणजे आपले MLA बाब विजय इटाली, जर्मनी, टर्की सगळ्याक भोंवून हाडले तेणी सगळ्याक. म्हाका दिसता स्पीकर सर, आमी खूब कमी गोंयकार हे सगळे इटाली, जर्मनी बीन पावपा आमी पावना. म्हाका दिसता हार्डली 2%च गोंयकार कदाचित जर्मनी, इटली बीन पावता आसतले. त्या खातीर आमी सगळे जाण ते पळोवंक पावचे ना. तेणी जे सगळें एडवान्स टॅक्नॉलॉजी आनी तो सगळो विशय तेणी सांगलो. एक 2-3 गजाली हांव सांगता फक्त. म्हणजे जो डबल ट्रॅकिंगचो प्रोजेक्ट
खरें म्हणजे तिचो फिजिबिलिटी रिपोर्ट आनी 2011 जाल्लो सँक्शनूच तो 2010 ते 11 गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान 2127 कोटी रुपया केल्ले 2010 ते 11 आनी तेन्ना वेलकमूय केल्लें ऑपोजिशन लिडरांनी त्या प्रोजेक्टाक वेलकम केला ताचे हें आहा बजेट वेलकम केलो हय न्ही बजेट वेलकम म्हणजे स्पेशली प्रोजेक्ट वेलकम केला तुमचो खासदार तांच्यांनी वेलकम केला ह्या प्रोजेक्टाक तेन्ना आतां कित्याक विरोध करता म्हाका कळना दे हॅव वेलकम हां तांचो खासदार बाब सार्दीन तांच्यांनी वेलकम केला ह्या प्रोजेक्टाक कारण तांच्यांनीच करून हाडलेलो थँक्स हय तेच न्ही हांव एक कित्याक सांगता म्हणजे आमी हेवटेनच्यान तेवटेन गेले एक मिनीट आमी हेवटेनच्यान तेवटेन गेले की आमचें मत बदलूंक जायना आमचें मत तेच उरपाक जाय खंयच्यान खंयसरूय वचूं म्हाजें इतकें म्हणणें आसा हे सायडीन ते सायडीन गेले म्हणून मत बदलूंक जायना तशें तुजें 3 दिसांनी मत बदलना तशें बदलूंक जायना तुवें तांकां सांगलें पयलीं की आपूण कोळशाचे विरुद्ध डबल ट्रॅकिंगाचे विरुद्ध बाबू कवळेकर तांकां घेवन गेल्लो सगळे एक्टिविस्टांक 3 दिसांनी तुमी नवेच केलें कितें कितें तुका डेट दिली हांवें त्या दिसा सारकी डेट सांगता तुका ऑक्टोबर 13 तुका 17 जाण लोक मेळ्ळे बाबू कवळेकर तांकां घेवन गेलो एक्टिविस्ट ते तुका मेळ्ळे आनी तुवें तांकां सांगलें की आपल्याक हें साकर मालाचें इतलें खबर नाशिल्लें आपूण कोळशाचे विरुद्ध आनी आपूण डबल ट्रॅकिंगाचे विरुद्ध 17 तारखेक तूं वेर्णा गेलो एक फंक्शनाक थंय तुवें म्हणलें की डबल ट्रॅकिंगूय जाय आनी कोळसोय जाय म्हणून प्रश्न हांव परत सांगता तुका हांवें कोळशाच्या विरुद्ध आनी हांवें हांव नाशिल्लो आमकां सांगिल्ली खबर हांव नाशिल्लो बरोबर हांव येवंक ना तुजे म्हऱ्यान बाबू कवळेकर घेवन गेलो रायट तुवें आतां सारकें सांगलें पळय तेंच्यांनी ते जे म्हाज्या कडेन आयिल्ले पळय न्हू तेन्ना टोटल जो सागर मालाचो प्रोजेक्ट जो तेंच्यांनी पुराय रिपोर्ट केला पळय न्ही तो रिपोर्ट घेवन आयिल्ले म्हाज्या कडेन आनी तेन्ना तांचो कन्सर्न आशिल्लो बाबूच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन खंयची जेटी रे ती बेतूल जेटी बेतूल म्हणपाले जेटी जाता थंयसरूय म्हणलो कोळसो येवपाचो हांव म्हणलें आतां थंय आनी कोळसो कित्याक व्हरता काय म्हणटा आनी कोण व्हरता आनी खरेंच म्हाका तेन्ना बेतूल जेटी पळय आसली न्ही बेतूल थंय जेटी जाता हें खबर नासलें तेज्या उपरांत हांवें सागर मालाचो प्रोजेक्ट आपयलो ताज्या उपरांत हांवें तेन्ना तांकां सांगलें की डबल ट्रॅकिंगा खातीर विरोध म्हणून हांवें सांगूंक ना कोळसो जो आसा पळय न्ही कोळसो हेका म्हाजो विरोध आसा तो कमी करपाकूच जाय बट तो टप्प्याटप्प्यान कमी करचो पडटलो हें फॉर्म आसा अजुनूय सांगता तो कमी करपाकूच जाय ताका अदर कम्युनिटीज हाडपाक जाय ताज्या उपरांत म्हणजे जो सागर मालाचो प्रोजेक्ट तो जो बेतूलचो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी 3 प्रोजेक्ट भितरले कॅन्सल म्हणून एमपीटीन लेटरूय धाडलें सागर माला प्रोजेक्ट इज नॉट फिजिबल हें तेंच्यांनी लेटरूय धाडलें त्या खातीर आमकां जो खूब व्हडलो भाऊ केला पळय न्ही 185 185 मिलियन म्हटलो मॅट्रीक टन म्हटलो न्ही मिलियन मॅट्रीक टन 36 हय तुवें म्हटला तसो दिल्ले हाजेर त्या सागर मालाच्या एकम म्हणून आहा ताणी दिला प्रोजेक्ट रिपोर्टा भितर तसो आसा तो आज परत हांव फ्लोर ऑफ द हावस परत एकदां सांगता हांव म्हणजे आतां जो एक्झिस्टींग 12 मिलियन हांव सारकें फिगर म्हणल्यार 15च्या वयर ना 12 सुमार कितें तरी आसा ओके 12 मिलियन समथींग कितें तरी आसा हाज्या पेक्षा केन्नाच कोळसो जो आसा पळय न्ही हें सरकार वाडोवपाक दिवचें ना हाज्या पेक्षा कमी करपाचोच प्रयत्न आमचो आसा 100% हा बिलकुल कारण आत्तां आमी म्हणटा तूं फाल्यां कित्याक बंद करिना काय म्हणटलो 4,500 लोक जे गोंयकार आसात ते तेजेर डिपेंड आसा अदर कम्युनिटीज आमी ऑलरेडी तांकां सांगलां तांकां बरयलां ओके की अदर कम्युनिटीज कितें तेजेर हाडपाक जाता जेन्ना मायनींग वेवस्थीत रित्या चलतालें तेन्ना 3 ते 4 मिलियन टन कोळसो येतालो 3 ते 4च येतालो हेज्या वयर येनाशिल्लो म्हाका दिसता अपोजिशन लिडरूय ते एक्सेप्ट जातले त्या खातीर ही जेटी जी आसा एमपीटी जो आसा हो स्पेशली म्हणजे मायनींग कमी जाल्ल्या कारणान परत सर्वायवल जावपा खातीर तेंच्यांनी कोळसो वाडयला बट ताज्याय खातीर म्हणजे इवन दो आतां काल पळय जो अदानीचो आनी हाजो विशय येयलो तांकांय बी ट्रान्सपोर्ट सेस हाडचे म्हणून पयले फावटी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा वीच इज 230 crores हायकोर्ट आमी खंयसरूच फाटीं सरूंक ना आमी तेंच्या दबावाक बळी पडूंक ना तांकां पयले फावटी सेस भरा म्हणून लेटर धाडपी आमी हायकोर्टान अपील करपी आमी हायकोर्टान न्ही आतां सुप्रीम कोर्टानूय वयतले हायकोर्टान जिखले आमी हायकोर्टान जिखले वी आर ते सुप्रीम कोर्टाक वयता तांकां 250 कोटी भरचे पडटले ह्या सरकारान काडला नोटीस हेज्या पयलीं केन्ना काडूंक नाशिल्ली तें सांगता ताज्या खातीर वेळ पडल्यार मागीर तांकां जर हाडपाचो ना बंद करूं तें पळोवन बंद करूं बट सेस दिवपाक जाय तो दिवचो पडटलो त्या खातीर स्पिकर सर
म्हणजे हे जो हांव कोळशाचेर फक्त एकच खातीर हे प्रोजेक्ट जे आसा तिनूय प्रोजेक्ट म्हणजे जशें तांच्यांनी सगळें सांगता आसतना सगळ्या प्रत्येक गोश्ट तेंच्यांनी एक्सप्लेन केला की हे प्रोजेक्ट कित्या खातीर जाय कित्याक इम्पॉर्टंट आसा आनी ताच्या खातीर हय स्पीकर सर की थोड्या जाणांक हे डबल ट्रॅकिंगचो आसा पळय न्ही थोडे कडेन प्रॉब्लेम आसा आमची मॅडम एलिना उलयली आसतलो प्रॉब्लेम आसा ना म्हणून ना आमचो बाप मिनिस्टर निलेश काब्राल अलॉंग विथ इन बट सगळे प्रॉब्लेम रिजॉल्व करप शक्य आसा आमी ट्राय करता आमी सांगला की ज्या कोणाचेच घर वचना एक गजाल कन्फर्म आसा की बरेचशे फावटी आमी दाखयता हाजें घर वयता तेजें स्कूल वयता फक्त एक कंपाऊंड वॉल सोडलो 2 कंपाऊंड वॉल सोडलो जाल्यार कोणाचें कांयच वचना फक्त 2 कंपाऊंड वॉल 3 मिटराचेर ट्रेन वतले मरे ट्रेन कितेंच सांगला आपल्या घरा पासून कोणाचे तरी आनी तेणी पर्सनली वचून प्रत्यक्ष पळयला हांव तुमकां परत सांगता तेणी पर्सनली 5.5 किलोमिटर ट्रॅका वयल्यान भोंवन पळयला आमी कित्याक वतले तिणें उलयला ते आमी कोट करता मरे तिका तुमी आतां घरा धाडल्या आनी कितें आमी धाडूंक ना ती कशी गेली एकलीच दुसरे सगळे आहात तीच कशी गेली विश्वजीत पसून ना तो मी धाडूंक ना एकूच सांगता हे प्रोजेक्ट हे तिनूय प्रोजेक्ट फ्युचरा खातीर आमी जेका म्हणटा आमी जर गोंयच्या फ्युचराचो विचार करता जाल्यार ह्या प्रोजेक्टांची गरज आसा जसो टनमार प्रोजेक्ट बाब लुईदीन फलोरा यांच्यानी सांगला की इलेक्ट्रिसिटी पावर आमकां गरज आसा इन फ्युचर आमकां पावर जाय ओके फ्युचरा खातीर गरज आसा ओके द सेम वे डबल ट्रॅकिंग आनी नॅशनल हायवे हे आत्तां जरी आमकां दिसलें ना फुडल्या 25 वर्सांक खरोखरूच आमी जर आत्तां हाजी जर तयारी दवरली ना जाल्यार आमकां फुडल्या 25 वर्सांक म्हणजे आयज गोंयांत लोक आसा 16 लाख 15 लाख व्हिकल आसा 14 लाख आमच्या कडेन लोक येता तेजेर वचना गोंयच्योच व्हिकल आसा 14 लाख 15 लाख लोकसंख्या तेका लागून म्हाका दिसता इन फ्युचर आनी दुसरी गजाल एकूच मिनीट demographic imbalance it will create once you bring more trains and once you do double tracking. You see, we are 15 lakh population. We will create a demographic imbalance. That is what I had mentioned also. दुसरी गजाल हो प्रोजेक्ट जे दोनूय प्रोजेक्ट म्हणजे डबल ट्रॅकिंग आनी नॅशनल हायवे नवीन जाग्या वयल्यान जायना इवन दो म्हणजे हाच्या खातीर जे कोण सुप्रीम कोर्टात गेल्या CEC कमिटी अपॉइंट केल्या CEC कमिटी येवन तांच्यांनी पर्सनली मॉनिटर केल्या तिनूय कडेन म्हाका दिसता तिनूय प्रोजेक्ट तेंच्यांनी पर्सनली पळयल्या सगळ्या जाणांक हियरींग केल्या म्हाका दिसता गव्हर्मेंट सायडींतल्यान आमी आमची बाजू तेंच्या कडेन मांडल्या बाकी कोणाक मांडपाक जाय तेंच्यांनी म्हाका दिसता रेजिनाल्डी उलयलो मरे CEC कडेन काय उलोवंक ना उलयला सगळ्यांनी आपलो विशय CEC कडेन मांडला त्या खातीर एटलिस्ट ह्या सगळ्यांचो कन्सिडर करून निश्चितच सुप्रीम कोर्टान जेन्ना CEC कमिटी बसयला तिजो रिपोर्ट कितें ते सबमीट करतले त्या खातीर म्हाका दिसता तो जो कितें रिपोर्ट आसतलो शेवटी तो आमकां रिपोर्ट मान्य करचो पडटलो त्या हेजेर म्हाका दिसता हांव चड न उलयता ह्या विशयाचेर हांगासर थांबता तुमी प्रायवेट रिजोल्युशन जे आसा हे प्रायवेट रिजोल्युशन एक मिनिट हे विड्रॉ करचे स्पीकर सर एकच क्लॅरिफाय करता चीफ मिनिस्टरान सांगलें की जेन्ना हे बजेट प्रेजेंट केल्लें तेन्ना 2010 आय हॅड वेलकम स्पीकर सर जाता कितें फायनान्शियल बजेट जायत रेल्वेचे बजेट जायत जेन्ना सेंटराक पार्लमेंटाक प्रेजेंट करता दे इमिजिएटली टेक कॉमेंट्स ऑफ द चीफ मिनिस्टर MP एंड वी ऑलवेज से आमच्या गव्हर्मेंटाचे बजेट म्हणजे वी ऑलवेज वेलकम द बजेट सो आय वॉज नॉट अवेअर भितर कितें आसा तें कोण पळोवपा वता इतले शॉर्ट टायमा भितर सो इमिजिएट स्टेटमेंट इज गिवन दॅट वी वेलकम द बजेट दॅट इज द थिंग ओके सर हे पळय एकूच वदळ PWD मिनिस्टर बाब ढवळीकर तांच्यांनी तेच सांगलें आनी तुमी स्पेसिफीक आसा तुमचो टायम्स ऑफ इंडिया कडेन स्पेसिफीक न्यूज आसा आय वेलकम वीच इज एन डबल ट्रॅक स्पेसिफीक आसा नॉट वेलकम बजेट तुम्ही स्पेसिफीक वेलकम केला गोंया खातीर सँक्शन केल्लो प्रोजेक्टाचे आपण वेलकम बजेटा भितर दाखयला आसतलें त्या काळांत 2010 मागीर ताचे इम्प्लिकेशन कितें जाता तेन्ना कशें कळटा ऑन द स्पॉट स्पीकर सर आतां लोकांक ना हांव क्लियर सांगता लोकांक जर नाका आनी सपोजींग तुम्ही IIT मेलावली दिल्ली लोकांक नाका म्हणून तुम्ही रिवर्स केला ना तुम्ही IIT राव रे तू सांगता म्हणून आपण कितें उलयता तो इन एफेक्ट व्हॉट आर यू सेइंग
आपण कितें उलयता ओपिनियन दिता ते वयल्या वयर म्हूण बेश्टे वयल्या वयर न्ही, budget. अरे budget. बजेटाचेर कोण बेश्टे कमेंट दिता बजेट ते उलयता रे राव रे ते कितें रे फकाणां मरे खंयच्याय बजेटाचेर पार्लमेंटात बजेट जेन्ना प्रेझेंट अरे ऑफकोर्स कोण डिटेल तुम्ही त्यांना सारखे दिला स्टेटमेंट म्हाका खबर आहा Speaker आणि आता sir, तू सांगता वयल्या आणि वयर supposing म्हणजे त्यांना तू असेंब्लीनूय welcome the बेश्टो budget. वयल्या वयर उलयता Welcome the budget. If you doesn't want, cancel it. You are Okay. ruling now. You have every power. IIT cancel केला तुम्ही कसे cancel करा स्पीकर सर Honorable Vijay, वयल्या वयर म्हणटले स्पीकर सर एकूच स्पीकर सर लोकांचे एप्रिहेन्शन जे एनवायरमेंटाचे आसा आनी तो झाडां मारता स्पीकर सर आतां स्पीकर सर सिंगल ट्रॅक जो वयता स्पीकर सर ताका तेणी सांगला 5 इंजिनां लायता कसली इंजिनां स्पीकर सर डिझेल इंजिनां लायता थंय ते सेक्शनान कितले पोल्युशन जाता आसले स्पीकर सर आतां हे हितू स्पीकर सर ती आख्खी लायन जी आसा इलेक्ट्रिकल जाता आज आमी पयर काल सीएमाच्या हातून आमी गोंयान इलेक्ट्रिकल गाडयो हाडपाचे तुमी आशिल्ले इलेक्ट्रिकल गाडये भितर पोल्युशन जालें एग्री जालो एग्री जालो तो आतां एंटायर हितू ते एग्री जायनासलो तूं अरे उलयता मरे राव रे राव उलय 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 बस रे हांव सांगता मरे एग्री जायना कोण एग्री जायना म्हणून एग्री जालो तूं पयलीं म्हणटालो ती लायन ती इलेक्ट्रिकल लायन ओडटाय रेल्वे लागोनी म्हणना एग्री जायनासलो तूं आयज जालो आनी मुखार आनी कितें एग्री जावपा तो हाजी सांग बरो उलयलो तूं आयज पूण सांपडलो अरे रेजिनाल्ड आयकत तुगे आयकत तुगे आमी कितू वगत आयकिला ऐक मरे आनी ऐक मरे 2 मिनटां स्पीकर सर आमचो एक बेबी एलिफंट ऑफिसान हे हांगा आसा एक बेबी एलिफंटान मोल्यान देंवता आतां हे बेबी एलिफंटाक जेन्ना ती पावर दिवपाक जाय अशें तेजें म्हणणें आसतलें 400 kVA लायन कितली पावर दिता स्पीकर सर आनी ती लायन जी आसा स्पीकर सर जाता म्हणल्यार आनी 3-4 वर्सां लागतली स्पीकर सर आमी इलेक्ट्रिसिटी जे आसा तेच न्ही कोंकण रेल्वे लायनीक इलेक्ट्रिकल लायन येता तेका आमी ऑलरेडी ते सबस्टेशन चालू केले बांदपाक पावर म्हाका दिसता आनी 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यांनी आमी तांकां पावर रिलीज करता साउथ वेस्टर्न रेल्वेचे इलेक्ट्रिकल लायनी ते ऑलरेडी पावर स्टेशनाचो टेंडर जालो तो म्हाका दिसता आनी 2-3 म्हयन्यांनी आमी ताका दितले ती इलेक्ट्रिकल लायन हाडपाक हे पावर स्टेशनाची गरज ना स्पीकर म्हणजे ते पावर जे येता हे दोन्ही जे प्रोजेक्ट जे इलेक्ट्रिकल गोंयान जाता म्हणजे इलेक्ट्रिकल लायन जाता तो पावराची गरज ना स्पीकर सर पावर जो लागता तेका जर कंपेर करपाक लागलो it is not even 0.05% of that power which will be brought by the electrician for the substation, Speaker sir. This is what I am clarifying to him. What I said, Speaker sir, that these lines are being converted to electrical line. म्हणजे ह्यो जे ट्रेनी आसा ते 5-5 इंजिनां इतलो पोल्युशन करता, डिझेल जनरेट करता, स्पीकर सर. आज दिल्ली इतले पोल्युशन वाडपाचें कारण कितें? गाडयो ते इतल्यो आसा की डिझेल आनी पेट्रोल कारण पोल्युशन वाडटा. हे जे घाटा वयल्यान 5-5 ट्रेनी व्हरता डिझेलाच्यो ते जर इलेक्ट्रिकल लायन हाडली जाल्यार कितले पोल्युशन कमी जातले स्पीकर सर हेच सांगपाक उबो रावलो. ओके This is a topic I had. He took 1 hour to explain Gurpak. I require at least few minutes to put my point ahead. Again? These are very important. I'm going to session wise. Speaker sir, power minister age white paper achir. Tu sangila ki 560 megawatts dawarsan increase zalimun from 470 megawatts to 560. Not even 100 megawatt dawarsan lagle. Speaker sir, not even 100 megawatt dawarsan lagle. And to munta e line ani 3 or 4 hours lagli म्हणून आणि 3 वर्सान 4 वर्सान इतले मेगावॉट लागले आमकां because 10 वर्सान इतली increase जाला. And he has said in his own statement today that it is coming to 600 and 600 at peak time, not at normal time. We have got some surplus power at least to my knowledge. Ata all this you are saying now, all this line you are saying, बरे हां तुवें आनीक तुका 5 ऑप्शन दिल्ली, तुवें घेयले 16 ऑप्शन, 8 ऑप्शन दिल्ली तुका. Okay, 8 option दिल्ली. तुवें घेयले 6th option which was damaging forest wildlife. हे रिपोर्ट आहा. आतां आयक तुवें फर्स्ट ऑप्शन घेवपा जाय. आनी एक वस्तू म्हणटा सात फुलन की आमी लायन जो तो CEC दिली. आयक तुगे उतरां CEC जो तो दिली
जाल्यार हांव रेडी आहा काडपाक. अरे CEC तुका दिवपा ना परमिशन, हें तुवें पयलीं प्लॅन करपा जाय आसलें. You should have planned it if you are saying that existing line काढून आता आपण 400 घालून सोदिता कांय डॅमेज करना आसतना हें तुवें पयलीं कित्याक चिंतलो ना? आतां कित्याक उलयता तूं? लोकांची ऑब्जेक्शन जातरी पयलीं ती लोकां रस्त्यार हाडले. तूं म्हणटा 5000 वात लावपाक गरज नाही म्हणून लावलो तूं. 5000 वात लायले ते पिशे म्हणून लावलो तूं न्ही. तेका लागून हांवें सांगो तुका तुवें कितें म्हणलें तेंगा, तुवें कितें म्हणलें तूं उगडास दवर. तुजें वर्बिटीन काड्यान तूं चोय कितें म्हणलें लोकांक. तुवें आयज गोंयच्या लोकांक जाय तस्तो म्हणल्यो. ते सोड आतां हांव कांय उलयना, हांव पिस्सल ना. जायते लोक आयकता हिंगा आख्खो गोंयचो लोक आयकता तूं कितें उलयलो तो. स्पीकर सर, आनी आनी एक पॉयंट सांगता तुका. तुवें आतां म्हणला आमी नोटिफिकेशन हाडटाय आनी कितू ते 15 ओ 12,000 मेट्रीक टन ते कितें म्हणलें 15,000 ओ 12,000 वॉट एवर इट इज. तुवें आज सर्टिफिकेट दिली तांकां. हितू और सर्टिफिकेट नासलोली आनी ही सर्टिफिकेट पॉल दिली ती 15चे. एक मिनिट ही 15चे ती 30 जायना म्हूण. आनी आज आमी कितें म्हणटाय टेक्नॉलॉजी इज इन्क्रीजिंग. तागेली उतरां टेक्नॉलॉजी इज इन्क्रीजिंग, वी आर गोईंग हायर. ते भाशेन आनी एक काबराल म्हणटो येयलो आनी तो वेळो लागलो की आतां टेक्नॉलॉजी इज इन्क्रीजिंग फ्रॉम 15 वील टेक इट टू 30. कित्याक डबल ट्रॅक आहा, डबल ट्रॅकाक तुमी म्हणटाय जाय म्हूण. जाल्यार कोण आहा हिंगा ते लोकांक सांगपाक? बुलेट ट्रेन जाय म्हणटा आतां. आनी थोडे तेका हें जाय कितें बॉम्ब ट्रेन जाय पडटली. सो बॉम्ब ट्रेना पडटी झाडां विकली ती कितें करपाची? ऑप्शन तेणें घेयलो ना. स्पीकर सर भाशण व्हडलें करपा बरें, दिसाबोलू करपा कांय न्ही. बट आफ्टर ऑल इट इज एनवायरमेंट and what you are trying to say and tell stories on paper and on ground, there is a lot of difference. I'm just telling you, Speaker sir. Don't think that the projects are required, trying to show that power is required. Power requirements to power endila. To get requirement white paper to endila. We have not got these figures from somewhere else. Ani to icon report munto. You have given them purpose to do it and they have done it. Your mind is important, so you gave them a mind and they did it. So it shows. Okay. Yes, sir. Enough. No, why enough? Why enough, Speaker sir? Speaker sir, the people of Goa should know. Speaker sir, what he has said, 8 lines were shown on different routes. We did not select that, Speaker sir. It was selected by CA, Central Electrical Authority, and it was the most expensive land by bringing this side, Speaker sir. आणि जो तो सांगता पळय स्पीकर सर की ती पयली कित्याक केलें ना. स्पीकर सर, आमी पयली सजेशन दिल्लें. तेणी म्हटलें की दिस इज नॅशनल पार्क, यू हॅव टू प्रोटेक्ट इट मोर, सो यू हॅव टू डोंट ब्रिंग इट फ्रॉम हियर, यू टेक इट फ्रॉम आउटसाइड. दॅट इज वाय इट वॉज नॉट डन that time. So why we are saying it again, Speaker sir. Tisra, Speaker sir, I made a statement which Honorable CM corrected. Whatever is existing now is that only which is attain the peakest time. Peakest time जो आशिल्लो तितलेच आमी रिस्ट्रिक्ट करता. एंड स्पीकर सर, हांव हांगा आसतलो, आमी उलयलो, तूं भायर गेल्लो, हांव आसतलो नासतलो. CZMP प्लॅन म्हणटा पळय 2011 करपाचें आशिल्लें स्पीकर सर. 2011 ते आज 2021 आमी करता. आनी हो प्लॅन, फुडलो प्लॅन केन्ना जातलो म्हाका खबर ना, पूण 2021 भितर हो जो 2011चो प्लॅन आसा पळय तितू वील हॅव कित्याक एनी इम्पॅक्ट म्हणजे कितें आसा. Coastal Zone Regulatory Plan is for all the environment bodies where permissions are given based on those permissions on the quantities ascertained by the state government. So 12 million metric tons or whichever was maximum at one given point of time will be restricted that हांव वाडोवना कोण काबराल येतलो आनी कोण येतलो आनी तो करतलो तो कोण येता तो मागीर करूं. पूण आमी अंडर दीस लिडरशीप ऑफ Dr. Pramod Sawant is restricted it to the maximum what was given at one point of time. It is not going to increase 1 ton. कोण येतलो फुडें कोण जातलो ताका खबर आहा फुडें तो आमदार जातलो म्हूण, म्हाका खबर आहा हांव जातलो म्हूण, पूण आमकां खबर आहा की BJP गव्हर्मेंट फुडलो जातलो म्हूण. आनी आमी पळयतले की 12 मिलियन मेट्रीक टनाचे वयर जावचें ना. स्पीकर सर, थँक्यू सर. स्पीकर सर आनी एकॉमाचे उलयता पळय स्पीकर सर. स्पीकर सर आनीक उरला सर. तो एकॉम म्हणटा पळय तो आमी करूं ना स्पीकर सर.
It is a central government project who has taken ECOM as a म्हणता consultant तुका? तुम्ही from the... केला रा रे, तू किती बोलता? तुला disturb केला आहे? अरे मग बस बरं 2 मिनिटं, त्याला सांगू मारे. तू बोलला बरं वगैरे. ECOM आहे बस होतो. तू बस रे, हा म्हणता मग त्याकडे. स्पीकर सर, ECOM जो तो रिपोर्ट सांगता पण स्पीकर सर. ECOM आम्ही करू ना सर. Speaker sir, it was made by the central government for that purpose. We are now stopping it by bringing to 12 million metric tons. What is there in our hand? What they have projected of 54 million metric tons and 138 million metric tons, we are not allowing them to do, Speaker sir. This is what I want to tell him, Speaker sir. Speaker sir, एकूच minute, Speaker sir. When you say allow, we are not allowing. When you say we are not allowing, how can you stop? Please explain. I'll explain to you. See, CZMP plan defines the quantity which is being brought to the state of Goa. From MPT. In MPT. In MPT. And in the Now, state what of is your Goa. control? No, just 1 minute. You asked me, I'm One answering. minute, 1 minute. What is your control over MPT? I'm telling you, you're not ready to listen. Yeah, tell me. 12, when we say we are restricting to the existing quantities which had come, in the CZMP plan, when it is restricted, no permission, because every, see, EIA 2006, which is there, which I read it to you, you require permission from the system to bring the permission, which is Goa Pollution Control Board. All those things will be blocked because the state government has decided they ought to allow more than this limit as of today, which Honorable CM has made a record on statement. We will see how to bring it down also. He is on record of the House. And when we say 12 million, whatever, 12 or maximum, whatever is there, it will not increase 1 ton is because CZMP defines there because it is coastal zone regulatory plan. So bringing coal is how? It is not brought from Goa, India. It is brought from where? Outside. So that is why those plans you will not be able to increase. That is what my meaning was. Because sir, आणि एक इशू आहा. हे आता डबल ट्रॅकिंग करपाक रेल्वेज पैसे कितले म्हणटा? Around how much? Some 3,000 or 4,000 crores. अशें मरे something I do not know the exact figure. Now the point is the railway spending so much to get the tourists who are coming to Goa because of him? Or is the railway spending it to make transit of an commodity? Issue here is, people's apprehension is, you are facilitating movement of a train. Normally 5 trains are coming and 1 which is a local. Here and there, suddenly a figure of 90 is being given. So what exactly is the government planning? That rail will be our main form of transport? That we are going to get in hold some Biharjan direct Goya yo म्हणून अशें करतात. That is the model that you all are thinking. हाजेरूय सांग मरे मातशें. Speaker sir, I have already answered your question. तुका कळून आसतलें. हांवें सांगला स्पीकर सर की entire country double tracking चलता. Goa is ending because आम्ही एक border it is not continuing forward. आता कोंकण रेल्वे double tracking करतले. It is a crisscrossing, but if this train ends here, what you said is correct. Now, when the entire networking double tracking karta, this particular track is coming from 354 or 400 kilometers away. This track has to end here. It cannot be adaptively stopped. So that is why it is being brought here. Now, for what purpose it is brought, what definition, when I still remember, Speaker sir, that when tracks were being laid for Konkan Railway, nobody imagined that on the track, trucks will be brought on the track and unloaded in a Ro-Ro. Who imagined that time, Speaker sir? Did he know? Did we know? Did anybody know? म्हणजे सांगपाचें कितें आज तुवें ट्रॅक जर कोंकण रेल्वेचे जे पळयता पळय ट्रेनी पळयल्या पळय ट्रक दिसाक एक तरी आसता स्पीकर सर हांव उलयता रे कित्याक उलयता तूं उलय मरे म्हाका वचपाचें ना तुका वचपाचें ना तूंय राव पूण आज क्लॅरिफाय करपाक जाय गोंयच्या लोकांक ज्यो गोश्टी आसा रो सर्विसीस ज्यो ट्रेनीन हाडटा आतां 40 ट्रक 15 टनाचे 20 टनाचे ते ट्रेनीन हाडून हांगा खाली करता स्पीकर सर वॉज दॅट एम्फिसायज्ड? Emphasize is what? It is a national project. Entire country is having double track. This particular section of track, which is connected overall, is also being ended in Goa. So it is double track, Speaker sir. What activity will come? What is the benefit for Goa itself? Time will tell, Speaker sir. CZMP. What about coal going on railway line? CZMP to only river nationalization 15 ditalo. One second.
15 तुवें आतां एक 15,000 दिल्या की दिल्या नेक्स्ट पडे आतां तें आनी 30,000 जावपाना तो एक पॉयंट रेस केला तुका सेकंड तुगे सेंट्रल गव्हर्मेंट बीजेपी आहा वाय डोंट यू रिड्यूस इट एंड रिमूव द ट्रस्ट रिमूव द एप्रिहेन्शन इन द मायंड एंड सेकंड थिंग तुका आनी गोष्ट सांग तुका हें पड तुवें ऑप्शन गेला तुका ऑप्शन दिस इज फ्रॉम द सेंट्रल इलेक्ट्रीक ऑथॉरिटी दे गेव यू हाउ मेनी ऑप्शन दे गेव यू 8 options and they said first was the best. One second. Now unless you want to say I have not done this like you told Mr. Dovlikar कित म्हणू आपण तू सांग म्हणटा आपणा खबर ना म्हणू ते भाशेन तू सांगो सरिता because this was the option given by this is the central government copy of the this copy what I have got is of the central government to get a central electric authority. You have not taken this option. This option was given to you because there were no trees. That's what I am telling you. Don't say that we didn't know. So now you have taken the wrong option, which is cutting trees, which you could have not taken. See, I've got a copy. I'll give it to you. I'll give you a copy. Speaker sir. Speaker sir. Speaker sir. Electrical connection jasta, Speaker sir. It is on grids. Honorable opposition leader is there. If I am wrong, he may point it out to me only now itself. He has been in the Department of Power for the biggest tenure. Speaker sir. What options were given technically were rejected. Technically why? Is because the options which were sought were bringing the grid and ring feeding mechanism. That was one. Options were not given for the way. It was given the design of this project was to keep the futuristic look for the next 25-30 years, where ring feeding mechanism was to be done. Now in this ring feeding mechanism system, that particular system was chosen because that would give, if this grid fails, beside those power generators which are there in a particular grid for whatever reason fails, like what happened in Mumbai, then you have to depend on the other power generators of the other state which come on this grid. Ask him if I am saying wrong, let him say. Let me finish. Honorable opposition leader can tell me if I correct me. Secondly, he said, Speaker sir, that what I said about 12 metric tons, Honorable CM has said. And फाल्या कोण म्हणटलो 30 कोण येता तेका विचार आम्ही 12 million metric tons ब्लॉक केल्ले आसा जे रेनीन वयता तुका हांवें आतां विजयाक सांगला मरे की कोल जो आता एमपीडी तो इम्पोर्ट जाता देशा भितर जायना सो थिंगा जेन्ना सीडीएमपी ब्लॉक करता पळय ते ट्रॅकार वचपाचें बंद जाता कळ्ळें तुका समजलें आनी सांगू एबीसीडी सारकी पोल्युशन तो कोल येतो आतां सगळे बीच हे जाले त्यो 12,000 सोड आतां बस हांव सांगता सीएमान ऑनरेबल सीएम 12,000 लिगलायज ऑनरेबल सीएम इज ऑन रिकॉर्ड एक मिनिट म्हाका सांगता तेका म्हाज्या ताळो बरो लागता दिसता म्हाका तुजो मातसो स्लो जाता तो ऑनरेबल सीएम इज ऑन रिकॉर्ड that right now we have stopped and he is going to see the mechanism to reduce it. He is already on record on the floor of the house. We are not there to hear it out. Please understand what Honorable CM is saying. He is on record that right now what was projected as 58 million metric tons and 138 million tons will not come in Goa because we have done this. And Honorable CM is on record that how we will do, we will work out a statement and come back to you. He has said on record. Churchill. तेमा एक क्वेश्चन विचारपाक जाय तें कितें म्हणलां एमपीटीचो लोक आहा कितलो हजार आहा थिंगा 4,000 तांकां लागून कोल सुबेज हाडटा कोल हाडटा आतां स्पिकर सर आतां ते टुरिजम टर्मिनल केलें न्हू आतां एमएससी जायत्यो कंपन्यो त्यो आतां बोट्यो हाडपाच्यो आहा थिंगा दुसऱ्या कडेन तुमी ट्राय कोता एका मायनिंगाक सो हो कोल तुवें सांगिल्ले भाशेन भार आहा तो सर्च कर ते टर्मिनल बी करया ते लोकांक हे करया प्रॉब्लेम काय ना आनी तूं सांगता पळय ते ट्राक पळयात पळय ट्राक ते ट्राक वताय जाय ते पण ते ट्राक कसो ते चोवपा जाय कित्याक वताय ते ना ना तुवें म्हळां ट्राक वताय आयकाय तुवें कितें म्हळां हे पळय गाडी येताय तिचे ट्राक ब्राक बंद करपाचें कितें आहा तें पळया पूण तो ट्राक पळय आहा समज डबल ट्रॅक जालें ते ट्राक कसले वयतले ते चोवपा जाय आमी पूण कोल म्हणटा नाका इतलें आमी सांगप तुका सर ताणी सांगला त्या प्रमाणे आमी आनी कोल वाडोवपाचे ना परत हांव सांगता ताका समजून घेवपाचें ना म्हणून परत तो ताका विचारत आसा आमी
100% परत सांगता आमकां आसा तेच्या भितर आमकां वेगळो अल्टरनेटीव सोदपाची तयारी सुरू केल्या ऑलरेडी आनी आमी परत म्हणजे 12 मिलियन जो कितें आसा तेणी सांगला तशें स्टेटी कडेन जो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या वतीन जी EC दिली वता ती हाज्या फुडें ताका इन्क्रीज करपाक आनी केन्नाच EC दिली वयची ना. Okay. December 2017, when this point was raised in the assembly, that the former chief minister had given the same assurance 3 years back that he would bring down the transport of coal. You can go on the record, Speaker, sir. On 16th of December 2017, when we raised and I raised this issue, that black cat and white cat and all that, the then chief minister had assured that he will bring down the transportation of coal by half. 3 years have already passed. That time it was hardly 4 million tons. Today it is gone to more than 10 million tons. I think it should have been by now from 2 million tons to 1 million tons, but it has increased instead of decreasing. So that story should not be repeated again. Okay. You understood? Honorable CM, no, सांगता ना. 3 years time, it is double, tripled. CM, In spite of the assurance of the then chief minister. It is not double. I will read out the quantities. No, but he is making allegations. It has not increased. On what basis he is saying that it increased? ताका ओगी बोला मग ताका समजून हांव ताका सांगता खंयच्या दिसा खंयचो वर्सा काडला. I will read out to him. Which mailing times? Is it your pleasure to withdraw? आमी हे सगळे म्हाका दिसता डिस्कशन डेलिब्रेशन डिबेट जाल्या उपरांत हांव बाब विजय सरदेसायाक रिक्वेस्ट करता की ताणें प्रायवेट सर आमकां आनी गोंयचे जनतेक अशें दिसता आमी बी टचान आहा लोकांच्या की जे भशेन वास्कोन गोंयकारांचे आनी वास्कोकारांचे लंग्स साल्वार करपाक सरकार शकलो ना तशें गोंयचे लंग्स म्हणटा ते वायल्ड लायफ सँच्युरीन आहा तेय तुमी साल्वार करूंक सोदना म्हणून आमी आमचें रिजोल्युशन विड्रॉ करना तुमी ते वोटिंगाक घाला. स्पीकर सर आमकां गोंयच्या लंग्साची चिंता आसा आमकां मोल्याची चिंता आसा अभयारण्याची चिंता आसा आनी हेजी सगळ्याची म्हणजे फक्त कशें आसा तर गोंयच्या एनवायरमेंटाचे कैवारी आपुणूच अशें समजून लोकांनी दाखोवचें न्ही आमकां हेजी सगळ्याची चिंता आसा आनी हें सगळं कन्सिडर करून स्पीकर सर जी आमी हांवें परत सांगलां हांव चड न उलयता CEC कमिटी जी सुप्रीम कोर्टान अपॉयंट केल्या हाज्याय पयलीं तेच्या खातीर हो सगळो विशय कन्सिडर करून म्हाका दिसता म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की तांच्यांनी तें फाटीं घेवचें. Honorable? No. Okay. Excuse me. Under Rule 16 of the Rule of Procedure, I move to extend. I move the motion to extend the sitting of the House by 1 hour. The motion is before the House. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say noes. Ayes have it. Ayes have it. The duration of the House is extended by 1 hour. The resolution will now be put to the vote of the House. Division जाय. Okay. No. Those in favor will say ayes. Aye. Division आमचे. झाले मरे ते पास. आयज म्हणले मरे ताणी. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. पास झाले ते पास झाले. Yeah. 1, 2, 3. अरे आयज इज पास्ट. Oh, 10. Please sit down. Those against, please raise. सांग मरे. Please stand up. बेल मार मरे बेल. Bell मार. बेल मारूंकूच ना. येमेतले मारे. अरे मेल. No. 11. Please sit down. Okay. Those against, please stand up. You are disturbing me.
Miss. Take your own time. Nose have it. Of the house reduced to 20. Please sit down. कितलो जालो पेशंट सगळे पेशंट कर कितलो रे And T 20 11. The resolution is negative. Next. Okay. This one? Honorable Emir Digambar Kamath, leader of to move the resolution. Speaker sir, I request to move that this house strongly recommends the government to name one of the stands at Pandit Jawaharlal Nehru Stadium at Fatoda in honor of former sports minister Sri Francisco Montecruz, as he had put in lot of efforts to ensure that the stadium is completed in a record period of 6 months' time and was opened in the year 1989 to host the prestigious Nehru Gold Cup, the first international football tournament in Goa, after which the stadium could host various national and international football and cricket matches. It was only due to his effort, with personal supervision, timely effective decisions and motivations to the team involved in the construction work, which has yielded positive results and has helped the sports fraternity immensely. Speaker sir, follow. Speaker sir, गोंयांत पयलीं येदो व्हडलो स्टेडियम खंयच नाशिल्लो. ताका लागून इंटरनॅशनल मॅच केन्नाच गोंयांत जायना आशिल्ली, क्रिकेटीची टेस्ट मॅच केन्ना जायना आशिल्ली, वन डे केन्ना जायना आशिल्ली. फर्स्ट टायम बाब प्रताप सिंग राणे चीफ मिनिस्टर आसतना फ्रांसीस मॉन्तेक्रूज, ताका आमी बाबूश म्हणटाले, हो स्पोर्ट्स मिनिस्टर जालो. आनी त्या वेळाचेर सगळ्या फुटबॉल शौकीनाची एक इच्छा आशिल्ली, गोंयचे सगळे फुटबॉलकार आनी चड करून साश्टीकारांची एक इच्छा आशिल्ली की फुटबॉलाचो बरो स्टेडियम हो साश्टीक जावचो आनी तो मडगांव जावचो अशी तांची इच्छा आशिल्ली. आनी जेन्ना बाब प्रताप सिंग राण्यान ठरयलें की हो स्टेडियम मडगांवां जावचो, ताणें ती जबाबदारी तेन्नाचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब फ्रांसीस मोंतेक्रूज हाजे कडेन सोंपयली. आनी आमी तेन्ना भुरगे अशें हें नाशिल्लें, पूण आमी तेन्ना वताले क्युरियोसिटी म्हणून. ज्या पद्दतीन बाबुशान 6 म्हयने काम केलें, म्हणजे म्हाका याद जाता अजुनूय की ते थंय पयलीं टॅनंट्स आशिल्ले, गुणकार आशिल्ले, तांकां सगळ्यांक सेटल केलें, तांचे बरे भशेन हें केलें. आनी ज्या पद्दतीन ताणें काम केलें की डेडलायन आशिल्ली, ताणें सांगिल्लें 6 म्हयन्या भितर हें करपाचें आनी पयलो नेहरू कप हो त्या ग्रावंडाचेर होस्ट करपाचो अशें आशिल्लें. आनी ताणें इतले अथक परिश्रम घेतले की सगळे जाण एक्सेप्ट करताले ताका. इनफॅक्ट ताचो तेन्ना फेलिसिटेशनय केलें थंय की ताका लागून तो जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम जावपाक पावलो म्हणून. ताणें दीस रात म्हणजे सकाळचो तो 8 वचून बसतालो, तो रातभर गरज पडलें जाल्यार थंय रावतालो, पूण काम सुपरवायज पर्सनली करून कितें डिसिजन दिवपाक जाय जाल्यार ऑन द स्पॉट डिसिजन दिवन तो करतालो. आनी प्रताप सिंग राणांनी ताचेर फूल फेथ दवरिल्लो आनी ताका सांगिल्लें तूं वच आपल्याक 6 म्हयने भितर स्टेडियम बांदून दी. आनी म्हाका दिसता आज सगळे साश्टीकारांची मागणी आसा, म्हणजे आज फुटबॉल मॅच जाली जाल्यार ते बॅनर्स लायता, लोक स्पॉन्टेनियसली बॅनर्स लायता की बाबुशाचें नांव दिवचें म्हणून खंयचे तरी स्टँडार. आनी ह्या साश्टीकारांची इच्छा आसा की जाणें फुटबॉला खातीर फक्त गोंयांतच न्ही जाल्यार एक इंटरनॅशनल लेवलाचेर हो स्टेडियम फामाद केलो, ताका लागून क्रिकेटीच्यो टेस्ट मॅचीस जावपाक पावल्यो. Please, no cross talks, please. त्यो क्रिकेटीच्यो टेस्ट मॅचीस त्या ग्रावंडाचेर जावपाक पावल्यो, ज्यो पयलीं जायना आशिल्ल्यो. त्या बाबूश फ्रांसीस मॉन्तेक्रूजाचो खंयचे तरी एका स्टँडाक ताचें नांव दिवचें अशी हांव सरकारा कडेन कळकळीची विनंती करतां. आज बाबुशाची तब्येत बरी ना, आज बाबूश सामको पयलीं भशेन ताच्यान जायना. आतां ताका मदीं खूब हें जाल्लें, म्हणजे फिजिकली ही वॉज इन डीप ट्रबल. म्हाका दिसता एक ग्रॅटिट्यूड ज्या मनशान 6 म्हयने अथक परिश्रम घेवन हो स्टेडियम उबो केलो, साश्टीकारांक एक फुटबॉलाचें मैदान दिलें, त्या साश्टीकारांची सगळ्यांची इच्छा आसा, तीव्र इच्छा आसा की ज्या मनशान इतलें काम केलें ताका खंय तरी रिकॉग्निशन दिवचें. हांव सरकारा कडेन मागतां, स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडेन मागतां की ताणें हो ठराव मानून घेवचो. Honorable MLA Mr. Davlekar. मातशें दिगंबर कामतीन जे रिजोल्युशन मांडलां ताका सपोर्ट आनी काही सजेशन करपाक हांव उबो रावला. नेहरू स्टेडियम हो गोंयचो इतिहास आनी त्या इतिहासांत हांव भागी आसा, हाजो म्हाका अभिमान आसा. हो जेन्ना स्टेडियम बांदपाचो ठरयलो तेन्ना
एक गोष्ट ठरली की 6 म्हयन्यांत हो स्टेडियम बांदपाचो आनी हाच्या फाटल्यान जो खरो मनीस उबो आशिल्लो ते त्या वेळा वयले मुख्यमंत्री आनी आतांचे आमचे विधानसभेतले ज्येष्ठ आमदार प्रताप सिंग रावजी राणे हांणी ही गोष्ट ध्यानात दवरून मोहन क्रुज स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्ल्या कारणान तांणी हें हातांत घेतलें आनी हें काम चालू करून टेंडरींग प्रोसेस जालें. आय वॉज वन ऑफ द टेंडरर, सक्सेसफूल टेंडरर. आय एम प्राऊड टू से वन ऑफ द सक्सेसफूल टेंडरर in this prestigious work which we have completed within 6 months. आणि त्या खातीरूच म्हाका अभिमान आसा कारण हे एक अशें काम जे 6 म्हयन्यांत कंप्लीट करून इंटरनॅशनल गेम्स आमी थंय खेळयल्या. हांव तेन्ना मे बी अ बिल्डर पूण ह्यो गोश्टी थंय घडल्यो आनी ह्यो गोश्टी घडपाक कारण एक म्हणजे आमचो त्या वेळा वयलो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आणि दुसरो म्हणजे प्रताप सिंग रावजी राणे. प्रत्येक विकाक सॅटर्डे सांजची तांची मिटींग आसताली. आमकां सगळ्यांक आपयले गेले वताले आनी इन्स्ट्रक्शन्स वताली आनी त्या प्रमाणे प्रत्येक गोश्ट मुखार वताली. खंयचोय प्रोजेक्ट कंप्लीट जर करतलो आसत पयलीं स्फूर्ती जाय, तो प्रोजेक्ट आपूण कंप्लीट जाय, दुसरो पयशे जाय आनी इंटरनॅट. तुमकां एक गजाल सांगता, इंटरनॅशनल गेमी जाल्यो आनी थल्ल्यो प्रोजेक्ट कंप्लीट जालो, कंपाऊंड वॉल जायना जालें आनी कंपाऊंड वॉल जायना जालें इंटरनॅशनल गेमी खेळना. विदीन 7 days खुद्द मोहन क्रूज स्वता भायर सरलो. प्रताप सिंग रावजी राणे त्या वेळार ग्रावंडार आयले आनी 7 दिसांत आमच्या एजन्सीन तें कंपाऊंड वॉल 4.5 मीटर हायटीचें कंप्लीट केलें. हें उलयता जोडपाचेरूय उलयता जोडपाचेरूय उलयता. सवाती मातशें हें करता आसतना इलेक्शनां डिक्लेअर जालीं तरी आसतना इंटरनॅशनल गेमी खेळयल्यो. ताका खबर आहा PDF केलें आनी तांणी उडयलो चर्चिलान मी ताका तेंय सांगता मागीर जाय जाल्यार तुमकां. आनी इंटरनॅशनल गेमी डिक्लेअर जावच्या वेळार जवळ जवळ बिल्डरांक 12 कोटी रुपये दिवपाचे आशिल्ले. त्या वेळा वयले 12 कोटी लक्षांत दवरा. 27 कोटीन हो स्टेडियम कंप्लीट जाला. त्या वेळा वयले 12 कोटी बिल्डरांक दिवपाच्यो आशिल्ल्यो. आनी आयक मातशें उलोवन या सांग तुका जाय जाल्यार यो मागीर सगळो हिशोबूय दिता. सवाती मातशें 12 कोटी आनी अशा वेळार मुख्यमंत्र्यान डिसिजन घेतलें. आपोवन हाडलें सगळ्यांक बिल्डरांक आनी सांगलें तुमकां पयशे इलेक्शन जाले बरोबर मेळटले म्हणून, पूण हें काम जावपाक जाय, स्टेडियम कंप्लीट जावपाक जाय. मोहन क्रूज बरोबर आशिल्लो आनी ताजे बरोबर बाकीचो शक्ती सिन्हा म्हणून एक सेक्रेटरी आशिल्लो. मागीर तो गव्हर्मेंटाच्यो हें सोडून गेलो आमचे हेचो शक्ती सिन्हा. आय रिमेंबर ही वेंट मागीर खंयचे हय मागीर आनी त्या नंतर ही लेफ्ट ऑल्सो गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया सर्वीस. आनी त्या नंतर जेन्ना नवें इलेक्शन जालें 88 काय 89 म्हाका दिसता 15 दिसां जो वर्ड प्रताप सिंग रावजी राणेन त्या दवरिल्लो तो 15 दिसांत सगळे बिल्डरां सेटल केले. दीस इज द मॅन ऑफ ही इज द मॅन ऑफ वर्ड हें लक्षांत दवरा. आनी त्या खातीरूच म्हाका खूब आनंद जाता. आनी हें मंत्रुजाचें नांव दियात पूण उरिल्ल्या फूल स्टेडियमाक प्रताप सिंग रावजी राणेचें नांव तुमी दिवचें. कारण हो जो प्रोजेक्ट जाला तो ताका लागून जाला आनी मोहन क्रुजाक लागून जाला. आनी आमी हें सगळें जवळून पळयलां. जोडलां कितें मोडलां कितें हें हांव मागीर पर्सनली जाय जाल्यार प्रत्येकाक सांगता. तो प्रश्न ना हांगा. कारण काही गोश्टी ज्यो आसा ज्यो खऱ्यो आसा त्यो मांडप हें आमचें कर्तव्य आसा. आनी त्या हातूंतल्यान आज येदो व्हडलो नेहरू स्टेडियम जावन थंय इंटरनॅशनल गेमी जाल्यो, फुटबॉल, मागीर तुमची लीग जाली. त्या नंतर चर्चिल त्या वेळार आपली नवी टीम चर्चिलान तयार केल्ली ती जाली. त्या नंतर 1 डे इंटरनॅशनल जाली. ऑस्ट्रेलिया आनी आमची इंटरनॅशनल जाली आनी आमचे बरोबर झगडीं जाली गव्हर्मेंटा बरोबर. हांवूय तेन्ना GCAचो वायस प्रेसिडेंट आशिल्लो. आनी त्या नंतर आज पर्यंत हो ग्रावंड टॉप स्थितीत आसा. म्हाका खूब आनंद जाता दिगंबराचें रेजोल्युशन पळोवन. बिईंग अ पार्ट ऑफ दॅट स्टेडियम आमी जे त्रास काडल्या 3 शिफ्टीन आमी काम करताले
आणि ताजे बरोबर चीफ मिनिस्टर आणि मोंतक्रूज हे त्या वेळार हातांत हात घालून काम केल्ल्यान हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जालो. त्या खातीर तुमी दोगांचेय नांव ह्या स्टेडियमात दिवचें अशें मना पसून म्हजो सभागृहाक रिक्वेस्ट. ओके, ऑनरेबल एम एल लुईजन बाब. तातूंत तुका दिले ना रे फुट्टा आसता. तातूंतले तुका दिले फुट्टा आसतना तूं फुटलो ना, तूं फुटलो न्हय काँग्रेसींतल्यान. ऑनरेबल सुदीन बाब. बाबा, ऑनरेबल सुदीन, let him speak. Honorable Speaker, I support this resolution. And also, I would like to once again bring on record the excellent and wonderful, timely job done by the then Honorable Minister, Mr. Montcruz, in completing that work within a record time of 6 months. Many of you may not know, Fatorda was part of the Naveli constituency. And this land for the ground was acquired during my term. And I'm telling you, today it is a national and international stadium. At that time we had taught in a small way. When we acquired that ground, we even laid the foundation stone to start the work. And I'm happy that the work did not start, because at that time we had a Fatorda, United Fatorda Club. I had told them some area, I will give you some area, we will construct the stadium. But we had never, ever expected that ground which was acquired during my term in my constituency will become such a international standard stadium. Mr. Rane was our chief minister when we acquired this. We laid a foundation stone also, but we could not complete. I would like to bring on record the then Union Minister for Sports and Youth Affairs, Mrs. Margaret Alva, who came to Goa. She saw this place and she said, if you want to construct something, construct at an international standard. And she said, I will be giving you the money, because she was Minister for Sports and Youth Affairs. She financed the stadium. I have seen Mr. Montcruz coming in the morning, coming in the evening, sometimes sitting in the night. If I am not mistaken, it was the UP Corporation who had taken the challenge of completing the work within 6 months. Thereafterwards, whatever work he said, it might have been done by many other contractors. But today, it is a pride of Goa. That stadium now is falling. After the statehood, it was from 30 constituencies, it became 60 constituencies, and Fatorda constituency was a new constituency. No, from 30 to 40. I said 60, I'm sorry, I may be corrected. Yeah. No, I was ordinary MLA that time. But I was in the Congress, so we were all there. And today we are having events, even when we are discussing and talking, every day there are football matches happening there, and good matches. Thereafterwards, the stadium underwent further upgradations. Today, this Fatorda Stadium is a pride of Goa. It has conducted so many tournaments at the state level, at the national level, and the international level. For some time, it also was played cricket games of international level. So I support this resolution, and let it be on record. It is not only Montcruz. Montcruz was responsible in organizing it within 6 months, which is a feat. Unbelievable, but he did it. I also would like to bring on record our then Chief Minister and Honorable MLA, Mr. Pratap Singh Raoji Rane, and also the then Union Minister, Margaret Alva. She gave the money.
तुवें दिले पयशे? ओके प्लीज. स्पीकर सर, I support this. म्हाका दिसता तांच्यांनी जे आतां 2 डिमांड केल्या. एक आपलो बाबू उलयता, उलय 2 मिनटां चल करूया. जालें मरे, तो कन्सिडर करता मरे, कन्सिडर करता मरे, जालें. मरते कन्सिडर करता मरे आनी कित्याक कन्सिडर करता म्हजी कॉन्स्टिट्युएन्सी मरती. स्पीकर सर, अरे तूं उलयतना तुका डिस्टर्ब केला हांवें मागीर एकूच मिनीट उलयता रे हांव. स्पीकर सर, आमी भुरगे आसले तेन्ना बाब लुईजीन फालेरान सांगला ते भशेन फातोर्डा म्हणटा तो मतदारसंघूच नाशिल्लो तेन्ना. तो इट वॉज पार्ट ऑफ नावेली. तेन्ना UP ब्रिज कॉर्पोरेशनान तो फूल स्टेडियम 27 कोट्यांक बांदला अशें म्हणून बाब सुदीन ढवळीकर सांगता. आतां तातूंत खूब नव्यो गोश्टी जाल्ल्यो आहा. बाबू आसगांवकार मंत्री आसतनाय बी खूब नव्यो गोश्टी जायत आहा. आतां ताका रस्त्याचो एक्सेस जो आशिल्लो तो रस्त्याचो एक्सेसूच करपाक हांवें 45 कोटी रुपया GSIDCन मोडले तेन्ना हांव ओपोजिशनान आशिल्लो गेल्या टर्मान. स्टेडियमाचो कॉस्ट 27 crores, रस्त्याचो कॉस्ट 45 crores जालो. बट इट इज आफ्टर सो मेनी इयर्स and it has been upgraded. It's become a world quality sports center. Speaker sir, आमचो असो विचार आशिल्लो आनी खूब कडेन आमी ते केलां. रोड वायडनींग केलां. इट इज हॅविंग अ रोड which is one of the most smartest roads, having fiber optic cable under a dedicated line with sewerage, fiber optic cable, water, electricity. So रस्तो बरो जाला, सगळें development बरें जाला and we are working towards it. But all said and done, the contribution of Mr. Montcruz cannot be forgotten. There is a huge public sentiment in favor of him. If I was minister and if I am today MLA, if I go to that stadium and Montcruz goes there, 10 times more will be a standing ovation for him. Any politician in the state. इतले ताका थंय स्टँडींग आहा. आतां तो येवंक शकना आसत म्हणून बाब दिगंबर कामतीन जें रेजोल्युशन मूव केलां ताका हांव पूर्णपणान समर्थन करता. म्हाका दिसता इतलो पब्लीक सेंटिमेंट आसतना तो रिस्पेक्ट करूंक जाय. नाजाल्यार खंयच्यान तरी तुमी नांव हाडटले कोण घालतले डूब करून ताका कोण वळखुचेच ना. आमचे दुसरे स्टेडियमान आहा ताका नांव पसून प्रोनावंस करूंक कळना. कोण रे बाबा तो काय म्हणटात म्हणून हाचे फुडें गोंयकारांचीच नांवां घालची. बरे बरे व्हडले गोंयकार आमचे भितर आहा आनी तांकां आमी ऑनर करपाची गरज आहा. The resolution has been moved by Honorable Leader of Opposition. One single thing I want to say, which not many are aware, of course Vijay has said it, but it is a fact. Everybody knows, since Sri Montcruz built that stadium, whenever he has gone to the stadium, even maybe a small event or big matches, the only person who used to get a standing ovation with every whole stadium standing. Nobody can deny this. कोणाच मान मेळो ना. आज हो त्या स्टेडियमार कोणाकूच मान मेळो ना. ताका एकट्याकूच लोक दिताले. सावथाचे लोक म्हणनाका वा नॉर्थाचे लोक सावथान वयताले ते. सो हें विसरपा जायना. सो डिसिजन घेता आसतना हें लक्षांत दवरपा जाय. ओके. स्पीकर ताचे लोक मातशे खूब बरे आशिल्ले विजय. तेन्नाचे लोक खूब बरे आशिल्ले. ते एप्रिसिएट करताले बरें काम करता ते. स्पीकर सर, खंयचोय तरी लिनियर प्रोजेक्ट बी जाले तर म्हाका खात्री आहा एक खंयचो तरी चुकून जालो जाल्यार काबरालाचें नांव आसतलेच ताचेर. आज जे भशेन काबरालान काय चिंता करूं नाका केला ते भशेन खंयचें नांव दिवपा लिनियर जाल्यार प्रोजेक्टाचेर कोण सपोर्ट करता म्हणून काबरालाचें नांव घाल म्हणून. स्पीकर सर, बरे विचार आयल्यात की पंडित जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम जे आमी नांव दिलां तेजे भितर एक गॅलरी तेजें नांव दिवचें कोणाचें आमचें बाब मोंतक्रुजाचें बाबूश. बाबूश बरोबर हांवूय काम करपी. बाबूश आमचो लागींचो सारको. म्हाका दिसता चर्चिली ताका सपोर्टेड आसलेलो तेन्ना तेजो वर्कर टायप. मागीर आमदार जातलो. हांव सांगता म्हाका खबर आसा. स्पीकर सर, स्टेडियम जो जालो थंयचो स्पीकर सर स्टेडियम जालो बाबूशालें बरें तेजे भितर हें आहा योगदान आहा आनी बरें काम केल्लें हाजे बद्दल डावट ना. तेन्ना उमेद आसलेली स्टेडियम कसोय करून जावच कारण फुटबॉल मोगी सगळें. फुटबॉलाचे सगळे आमचे गोंयकार म्हणजे रक्तान फुटबॉल आसलेलो. हर एक मनीस फाटल्यान लागतालो तेजे.
आनी तेकाय उमेद आसलेली की हो जालो ग्रावंडार आमकां खेळपाक मेळ्ळो सगळ्यांक फुटबॉल आनी नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचेर खेळपाक मेळटलें. ओके. स्पीकर सर तुवें फुटबॉल प्लेयर तुकाय खबर आसतलें. आनी स्पीकर सर म्हाका इतलें सांगपाक तेजे भितर ग्रावंड बांदपाक जाय म्हूण जायना. ग्रावंड बांदतना जसो धवळीकारान सांगलें पयसोय जाय पडटा आनी काम करपी जो मनीस आसता पळय कॉन्ट्रॅक्टरूय बरो जावं पडटा. ते तिनी टीम तांकां सारकी मेळ्ळी. पण प्रताप सिंग राणेले आमी विसरूं शकनात. ताणें पयसो दिलो म्हूण केलो. आज हांव पळयता गोंया भितर सगळ्या चीफ मिनिस्टरांनी बरें बरें काम केलें आनी सगळे चीफ मिनिस्टर जे आमचे जाल्यात तेजे भितरल्यान बरे बरे जे प्रोजेक्टूय तयार जाले. कितलेशे जाल्यात. हांवें नॅशनल गेमी खातीर म्हाका मनोहर पर्रीकरान सपोर्ट दिलो. दुसरो आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत सपोर्ट दिलो. 13-12 आमचे नवे इंटरनॅशनल आनी नॅशनल लेवलाचे स्टेडियम तयार जाले. पण हे लोकांनी सगळ्यांनी बरें काम केलां. हेजो अर्थ जे जे स्टेडियम आनी जे जे प्रोजेक्ट जाल्यात थंय थंय एक एकट्याचें नांव दिवपाचें काय म्हणून असो हो एक प्रश्न येता. मॉन क्रुजान जें काम केलां आमी विसरूं शकनात. तेजें नांव दिवपाचेंच. पण म्हाजें इतलेंच तुमकां म्हणणें आसा की फुडलो फ्युचर फुडलें जें आसा तें कितें फुडलें बरें आसा तशें म्हाका कांय ना तेजे भितर. ओके भाऊ. पण एकच म्हणटा की हेजेर नांव दितना ज्या मनशांनी सॅक्रिफायस केला ज्या मनशांनी बरें काम केलां ती नांवां येवन दी. एक आमचे मॉन क्रुजाचें दुसरे सायडीन प्रताप सिंग राणेचें. हांव सीएमाक रिक्वेस्ट करता की हे दोनी नांवां घालपाची मान्यता दिवची. कांयच हरकत ना. पण फक्त माननीय प्रताप सिंग रावजी राणे हांकां विचारात कित्याक खबर आहा तेंचो कन्सेंट घेवप गरजेचो आसा. हांव सरळ सांगता कारण आमी डिसरिस्पेक्ट करपाक नाका. तांचो कन्सेंट घेवया. तुम्ही विचारात पूण तुमकां सांगता खरेंच काम केलां त्या दोगांनी. ऑफकोर्स केला न्ही. हांव ना म्हणना. काम तेंच्यांनी केलां. तेंच्यांनी मुख्यमंत्री आसतना दिलें म्हणून फातोर्डा स्टेडियम जालो. मॉन क्रूज हेंच्या त्या स्टँडाक नांव दिवचें. बट रिजोल्युशन हांव सोंपयता आसतना इतकेंच सांगता की माननीय प्रताप सिंग रावजी राणेंचो कन्सेंट घेवचो आनी इफ कन्सेंट एग्री आसत जाल्यार दिवचें आनी मॉन क्रूज हांचें नांव दिवपाचें रिजोल्युशन तुमी पास जालें. Resolution is passed. passed. Unanimous. Okay. Government bills. Consideration and passing. The Goa Fiscal Responsibility and Budget Management Amendment Bill 2021. Chief Minister may move the motion for consideration of the bill. Sir, I request to move that Bill number 11 of 2021, the Goa Fiscal Responsibility Budget Management Amendment Bill 2021, be taken into consideration. The question is that the bill be taken into consideration. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The motion is for consideration of the bill is adopted. Now, now we will take up the clause by clause consideration. The question is that clause 2 and 3, clause 1, the enacting formula, and the long title do stand part of the bill. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. Clause 2 and 3, clause 1, enacting formula and long title stand part of the bill. Chief Minister may now move the motion for passing of the bill. Sir, I request to move that the Bill number 11 of 2021, the Goa Fiscal Responsibility and Budget Management Amendment Bill 2021, be passed. The question is that this is passing stage. Before passing, You can talk at consideration झाला तर passing आवले उलयता न्ही. any stage you can speak. Okay. Speaker sir, काल आम्ही उलयता आसतना ऑनरेबल सीएमान म्हणलें की लिमिट आनी आपूण घेवपाचो ना म्हणून. The Goa Fiscal Responsibility and Budget Management 2021 allows the government to look at additional fiscal deficit of 2% over and above 3% of the GSDP up to 5% of GSDP. Speaker sir, आम्ही जेन्ना धंदो सुरू करता तेन्ना आम्ही बँकेकडे लोनाक वतात. तो म्हणटा लोन 50,000 वयर दिना, 1 लाखा वयर दिना आनी आमकां सगळो तो धंदो 1 लाखानूच करचो पडटा.
ताज्या खातीर आमी एक्सपेंडिचर कंट्रोल करता, बाकीचे करता आनी धंदो सुरू करता. धंदो मातसो बरो जालो स्पीकर सर, की बँक तुजे कडेन येता आनी म्हणटा 4 लाख घे. 1 लाखाक जी बँक दिनाशिल्ली ती 4 लाख दिवंक लागता. आमी आउट ऑफ एक्सायटमेंट 4 लाख घेतात. 4 लाख घेतकर 3 लाख एक्स्ट्रा मेळटा स्पीकर सर. सो आमी मोडपाक सुरू करता. मोडटकर भरपाक पावना, मागीर आनी रीण काडटा. तीच व्यवस्था स्पीकर सर ओवर द इयर्स गोवा सरकाराची जाल्ली आसा. आय एम नॉट सेइंग चीफ मिनिस्टर हेज, इट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. बट आज स्पीकर sir, he may blame Corona, but if he blames Corona, we are also spending for IFI. We are already spending for 100 crores for liberation. We are not stopping the expenditure. The problem here, Speaker sir, आज एकदा बिल पास केले की लेजिस्लेटिव्ह कंट्रोल वता आणि जी लिमिट टू वाडयता ती आमच्या हातान हांगा उरना. ताच्या खातीर स्पीकर सर, जितली आमी वाडयत वतले, वी आर गेटिंग इन टू अ ट्रॅप. आता डेट ट्रॅप घेता आसतना वी आर युजिंग इट फॉर कॅपिटल बॉरोविंग्स मान्य आसा. आज प्रश्न पडला तुझे कालच्या रिप्लायन की यू आर टेकिंग बॉरोविंग्स टू पे बॉरोविंग्स म्हणून. समज तू लोन काडटा लोन पे करपाक आणि हे फिस्कल डेफिसीट बिल इज टू टेक एडिशनल फंड्स टू पे अगेन लोन्स, देन दॅट इज अ कन्सर्न. ताच्या खातीर स्पीकर सर, ऑनरेबल सीएमान एक्सपेंडिचर कंट्रोल तसोच रेव्हन्यू लिकेजेस भर घालपाची गरज आसा. I don't know how much he wants to go with this bill in terms of borrowings. पण एक इम्पॉर्टंट आसा स्पीकर सर, एकदा जी बॉरोविंग लिमिट वाढली ती आमच्या कंट्रोलान ना. ट्रॅप वाढत रावतलो, बॉरोविंग्स वाढत रावतले आणि हे जे बॉरोविंग्स आसा ते एटलीस्ट ऑनरेबल सीएमान स्पश्ट करचे पडटले की ही इज गोइंग टू यूज इट फॉर कॅपिटल काय अगेन इज गोइंग टू यूज फॉर डे टू डे एक्सपेन्सेस लाईक सॅलरीज और अदर थिंग्स. Here in the bill you have said that Government of India has allowed to increase it by 3%. Right. Now, this is only for 1 year, or you are going to, you are again bringing it back to 3%. See, this bill was passed. I think this is only for 1 year. So you will have to again go back to 2%. This time they are allowing, Government of India says that you can go above 2%, maximum 3%. So that is why you are increasing this to 3% for only 2020, 2021. Right. Maybe because of pandemic and all. खंय बरयला? For 1 year खंय बरयला? 2020, 21. Central government, no, that's what I asked him, no? They say that it is not mentioned in the bill. No, but Chief Minister says it is for 1 year. Speaker sir, if the legislation झालंय, the year has to be mentioned. Then let Honorable CM say it is for 1 year. 2021 additional physical deficit 2%. For the financial year 2021. For financial year खंय बरयला रे? अब हांगा आसा प्रोविजो पळय मरे. Amendment of section 5. हय, सो उरला न्ही तो? ना. Provided in section 5 the following proviso shall be. उरला म्हणटा मागीर 2021 It is only for this financial year. Financial year. Yeah. ना रे, अरे I am talking to him. तू कित्याक मध्ये इंटरफेयर आता? अले, this is only for. Only for 1 year. स्पीकर सर, बापा आमदारांचो कन्सर्न रेज केलो ताजेर सांगता आसतना हे ह्याच वर्सा खातीर आसा. दुसरे इट इज फ्रॉम द 3% टू द 5%. आणि जरी FRBM आमी वाडयले जर आसत तर आमी म्हटलां की आमी तो कॅपिटल एक्सपेंडिचरा खातीरच हे पयशे घेता आनी हेजो अर्थ असो न्ही. म्हणजे ताचें म्हणणें कंटिन्युअसली परत परत आमकां 60 इयर्स सेलिब्रेशन ताच्या खातीर आमी केंद्रा कडेन पयशे मागल्या. निश्चितच केंद्रांतले बजेट जाल्या उपरांत आमी स्पेशल ग्रँट ही केंद्रा कडेन मागल्या आणि केंद्रांतल्यान आमकां मेळटले होप्स आसा. आमी 100 इयर्स सेलिब्रेशना खातीर जे तूं परत परत सांगता पळय न्ही ताजेर सांगता हांव तुका. सर, त्या केंद्रा कडेन समज 100 कोटी दिवपाक रेडी आसा न्ही आनी एक 100 कोटी मागात आणि जे आमी डिस्पर्स्ड बिझनेसमॅन बी लोक आसा पळय, सादे आमचे लोक जे खरेंच त्रासान पडल्या पळय तांकां दिवपाचे करात. स्पीकर सर, ह्या आत्ताच्या बिलाचेर उलयता आसतना निश्चितच हे एका वर्सा खातीर आसा आणि आमी जरी आमकां तेजी लिमीट आमची अप्रॉक्सिमेटली 3900 पर्यंत वाडटा, पण आमकां घेवपाची गरज ना. हार्डली आमी म्हाका दिसता खंय तरी 200 to 300 पर्यंत जे आसा पळय न्ही इतकेच पयशे घेतले ह्या फायनान्शियल इयरान. ताच्या उपरांत आमकां आनीक घेवपाची गरज पडची ना. The question is that the bill be passed. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The Goa Fiscal Responsibility and Budget Management Amendment Bill 2021 is passed. The Goa Regularization of Unauthorized Construction Amendment Bill 2021. Minister for Revenue may move the motion for consideration of the bill.
Sir, I request to move that Bill number 13 of 2021, the Goa Regularization of Unauthorized Construction, Bill 2021 be taken into consideration. The question is that the bill will be taken into consideration. Those in favor Speaker, sir. may say aye. हांव उलयतां मरे consideration आतां उलयतां. पासिकाचेर उलयतले. ना कन्सिडर हे कन्सिडरेशन उलया. We'll talk during consideration. स्पीकर सर, आता काल गव्हर्नर्स एड्रेसाचेर उलयता आसतना हांवें एक पॉयंट नोट डावन करून घेतिल्लो तेन्ना आनी सांगिल्लें की गव्हर्नरान एक बरो स्टेटमेंट केला. अटल ग्राम योजना ताजे अंडर Surla village was adopted by the government. And he said that so much acres of cultivable land, non-cultivable land has been brought under cultivation. म्हणजे non-cultivable land आशिल्लें तें under cultivation हाडलें. आनी आज हांगा तुमी amendment हाडटा in eco-sensitive 2 zone you are removing cultivable and orchard land outside. Speaker sir, I'm not able to understand. specifically Goa Regularization Actaच्या अंडर ज्यांच्यानी अप्लाय केल्या तांच्याच घरा खातीर ज्यांच्यानी ऑलरेडी जो गोवा रेग्युलायझेशन एक्ट अप्लाय केल्ली आसा पळय हाऊजीस तीच घरा रेग्युलरायज करपाक गेले त्यांच्यानी 2014च्या पयलीं केन्ना तरी घर बांदलां ओके आणि त्यांच्यानी अप्लाय केला त्या घरा खातीर म्हटला कारण स्पीकर सर राव एक मिनिट राव दामला मरे स्पीकर सर 2014चे समज तो उलयता बरें उलय तूं मागीर उलय स्पीकर सर हे पळय अमेंडमेंट आहा ते अमेंडमेंट बेसिकली फॉर ऑर्चर्ड कल्टिवेबल लँड्स इको सेन्सिटिव्ह झोन्स करेक्ट नाव जे कोण एप्लाय केला ते फर्स्ट टाइम रेग्युलरायज जातले अंडर दीस जे कल्टिवेबल आहा इको सेन्सिटिव्ह आहा ऑर्चर्ड आहा तितू नाव as it is these are structures which are not applied under law and all that म्हणजे टाउन प्लॅनिंग एक्ट आहा तुगेले लँड रेव्हेन्यू कोड आहा तुगेले सगळे आहा यू आर सबवेंटिंग ऑल दीस एंड गिविंग देम रेग्युलरायझेशन एक शेतां बांदू शकता शेतां बांदलो तूं रेग्युलरायज करून सोदिता मीन्स यू आर अलाउइंग द बॅकडोर एंट्री ऑफ एग्रीकल्चर फिल्ड्स नाव ऑल दीस इन अ सिंगल स्ट्रोक ऑफ अ पेन यू आर डुईंग इट आता तुगेले एनवायरमेंट आहाय आमी आतां उलयताले एनवायरमेंट काबार जाता म्हण एगेन दिस इज वन मोर इश्यू ऑफ एनवायरमेंट शेतां वयतली ना शेतां तें सोड लॉ अबायडिंग सिटीजन आहा हांव काल उलयलो yesterday I spoke of people good people who follow the system म्हणजे ते रुल्स रेग्युलेशन्स आपणागे कितले पयस पडो ते सिस्टमॅटीक वसाय वयताय आनी ते आपणागे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स घेताय हियर यू आर कमिंग विथ एन एक्ट वेर शेतां तूं रेग्युलरायज करूं सोदिता कोण आनी ऑर्चर्डां रेग्युलरायज करूं सोदिता इको सेन्सिटिव्हां करूं सोदिता सो I am saying you are making a precedent. एक minute, Speaker sir, Chief Minister. You are making a precedent. Inch आणि who use जातले. Don't make it a precedent. मुझे I know you are going to tell me those who have applied. Those who have applied, Speaker sir. Nobody can stop an illegal entry even now. One second. How you are asking? How Cabral? Cabral is asking how. This is now in कितने जाता आशी आने तू आने आने माको लोपा लाइना का कित जाइना दे because sir but I suggest you at least send this bill to a select committee if you want to do it set some rules okay हुई तोरी ये जापा जाइना हुई तोरी ये this will contravene the law हुई जो क्योंकि people have paid so many you know कौन कायदे हुई tech तू एंको तो लो but the good people will be harmed by this is what we have been you made a point because before I take the discussion ahead I would want honorable minister to tell us the intent of this amendment कित्याक करूंक सोदता मागीर उलयता why do you want to do it The Regularization of Unauthorized Construction Act was passed in 2016 and as per the Regional Plan 2001, there was no classification of land as eco-sensitive zone 1 and 2. As per RP 2021, lands classified under eco zone were further classified as eco-sensitive zones 1 and 2. So under eco-sensitive zone 1 consists of
forest, protected forest reserve, national park, wildlife, mangrove forest, private forest, water bodies, nala ponds, paddy fields and Kazan lands. Eco-sensitive zone 2 as classified in RP 2021 are orchard, natural cover, cultivable, salt pans, fish farms and mud flats. From this bifurcation, we can see that lands under the eco-sensitive zone 1 are more ecologically sensitive, so we don't really want to touch those areas. The Unauthorized Construction Act was brought into force in 2016, and there are 8,317 number of applications that were received, and till date, 5,770 number of applications are pending due to various reasons such as Let her answer. want the number of No, you tell the intent. You just complete your intent. Okay. So unauthorized construction means any construction which has been carried out before the 28th day of February 2014 in the state of Goa, and which were built without obtaining sanat, permission, license, no objection certificates or any other documents. The areas to be regularized shall not exceed 200 square meters for personal residence, 100 square meters commercial, 250 square meters residential plus commercial, and 400 square meters for institutional purpose. The time limit? Yeah, tell me the time limit. Okay. So the first phase was on 24/6/2016 to 18/1/2017. Huh? You said No, I've got time limit applications. Those have applied. People who have never applied, me. एकूच सांगता एक मिनिट. तिचे सोबत हांव सोबत माहिती तुगे. Yes, madam. Okay, so just the documents required for regularization has to be issued under on 28th Feb 2014. That's it. No, applicability of applications. Act is of date. Yeah. So the first, what I have here is No, the you first told me now phase. 16 and 17. Yeah. When the Act says Time it is up to limit 14. for applications. This is what I've got, but Speaker sir, दोन प्रश्न पडटा. Unauthorized तो ऍक्ट जो आशिल्लो, जो ओरिजिनल 2016 जो आयिल्लो, तो 28 फेब्रुवारी 2014 पर्यंत एप्लिकेबल आशिल्लो. Honorable Minister म्हणटा that she is going to consider applications which she has received between 2016 and 2017. It was on private land. It was on private land. People could not apply in time when that was given. So the date you had only that time extended. But the cutoff date was 2014. So that also is mentioned in 2014 only cutoff date now. The bill finds no mention of a cutoff date of 28 February 2014. No, but it is, boss. Honorable Minister, Speaker sir, CM reply करणे. The bill does not find a date of 28 Feb 2014. आता Speaker sir, eco-sensitive zona naka म्हणून त्या बिलान very clearly mention केले. Now you have a conflict with the Goa Land Prohibition on Construction Act 1995. Speaker sir, I want to know whether this act, what she is amending, is going to supersede the Goa Land Prohibition on Construction Act 1995, wherein construction was not allowed. Again, ecology zones खंयचे आसा तेन्ना eco-sensitive zone 1 and 2 नाशिल्ले, but eco-sensitive zone म्हणून आशिल्लो. आनी eco-sensitive zone कित्याक आशिल्लो स्पीकर सर? शेत फाल्यां बुडले, गांव बुडपाक शकता. आमी आज सकाळी मानशेचो इशू आशिल्लो, आज काय काल आमी घेतिल्लो तो. ताजेर तिका दाखयलें आमी की कशें जाता तें. हांगा स्पीकर सर, we will have these problems. Secondly, very important, orchard land. आज गोंयकार मनीस स्पीकर सर लँड घेवन गेलो, आमच्या परवरच्याच भागान धरात. ऑर्चर्ड लँड मेळटा 2000 जाल्यार सेटलमेंट लँड मेळटा 20,000. आतां स्पीकर सर गोंयकार मनीस घेवंक पावना, कित्याक तो पद्दतशीर घेवंक सोदता, सो तो 20,000 घेवंक पावना. आतां एक खंयच्यान तरी लोक आयिल्ले, तांणी लँड घेतले आनी पयलींचे आसा, डॉमिसायल आसा, इज वन पार्ट. बट ज्यांनी ऑर्चर्ड लँड घेतले तांकां तुमी बेनिफीट करूंक सोदता जाल्यार इट हॅज टू बी सम बेनिफीट फॉर गोवन्स ऑल्सो ओवर हियर एंड नॉट एबल टू बाय. एफोर्डेबल हावजींग थंयच उरलां. ताज्या खातीर स्पीकर सर म्हाका दिसता तरी दीस एक्ट नीड्स टू बी गोइंग टू द सिलेक्ट कमिटी. We need to discuss this because eco-sensitive zone is eco-sensitive zone.
तो बेटोच इको सेन्सिटिव्ह झोन करूं ना. आज शेतां तुमी घरान 8,000 शेतां आसा. शेतान 8,000 घरां आसा, तुम्ही रेग्युलरायज करूंक सोदता. Orchard land need not be only a flat terrain. Orchard land is also in no development zones. You may not classify it by 2021, but then if you go by 2014 Act, you are again challenging another act. So, एक म्हणल्यार Speaker sir, applicability. Second, whether this act will supersede the Goa land prohibition on construction Act 1995, or it will be in tune. If it is going to be superseded, then what happens to the old act? If it does not, then what happens to this act? Tisre Speaker sir, regarding these constructions which are happening. Regulation Act under TCP, under Town Country Planning Act, there is Building and Regulation which clearly says that even RP 2021 guidelines are very clear. Speaker sir, after Goa Land Prohibition on Construction Act of the Revenue Department, I come back to TCP Department. You are following Goa Building and Regulations Act 2010. So how many acts are you getting in between to get one eco-sensitive zone? Tane te bill parat gyevche Speaker sir, nala select committee darche. Okay. Bill is not right. Honorable Chief Minister. की रिसेंटली हांवें खंयच्या पेपराचेर वाचलां जी खुबशीं लाखांनी मिटर एको सेन्सिटीव झोनाच्यान टावन आनी कंट्री प्लॅनिंगान भायर काडल्या तेजे विशीं हांवें एक पेपराचेर वाचलां एक जमिनीची जवळ जवळ 4 लाख मिटर कितें एको सेन्सिटीव झोनाच्यान भायर काडल्या म्हणून टावन आनी कंट्री प्लॅनिंगान हें खरें एको सेन्सिटिव्ह झोनांतल्यान 4 lakhs Land of 4 lakh square meters have been taken out from eco-sensitive zone. अशी एक न्यूज आयली म्हणतो पेपर. Okay. Find out from Town and Country Planning. Find out करता. Okay, Lujin. Short. Yeah. Only I would like to bring to the notice of the Honorable Chief Minister. When originally the Goa regularization of unauthorized construction bill was passed, the aim and objective of that bill was to help regularize those illegal constructions which can be regularized within the ambit of different laws. Now here you are superseding the, 1 minute, let me complete, the original objectives of the original act by bringing in here to exempt all those which are not, which nobody is in a position to exempt, like eco-sensitive zones, like forest lands, like other lands. I think this one amendment, cultivable, this one amendment is going to supersede not only the normal, but is going to supersede various acts which are there prohibiting the construction of houses in the eco-sensitive zones, in the paddy fields, in the forest areas. So I feel we should not supersede the original objectives of the original bill. Because, you know, honest citizens today, they want to construct something within they can construct it. But the procedure was long, so they went for shortcut. They illegally constructed it. Now, what you are going to do, you are going to not regularize only the normal constructions which can be recognized, but which can be regularized, but you are going to allow this amendment to regularize what is otherwise cannot be regularized because it is contravening various different acts. Okay. Vijay, you want to say? Short. Regional Plan 2021 जेन्ना आमी नोटिफाय करून हें केलो, एक्टिवेट केलो, फॉलो करपाक लागले, बेसीक कन्सेप्ट आशिल्लो की प्लॅनिंग जावचें म्हणून. हातूंत डेफिनिशन्स आहा, which the Honorable Minister has just now outlined. Speaker sir, ही जर डेफिनिशनां सगळीं डायल्यूट केली, जाल्यार you will have anything coming up anywhere which is unplanned. So unplanned development of Goa is what you are going to pave way for by passing this legislation. Secondly, Speaker sir, एक ghettoization म्हणून आहा. Ghettoization म्हणल्यार कितें? Slums will emerge from nowhere. This 2014, as our colleague Reginald Lawrence said, that will somehow come in.
People will suddenly emerge in eco-sanctuary. Salt pans houses will come up. And everything will have to be legalized. Then you will have pressure. Speaker sir, understand one thing. This is election year. Every legislation is passed is being looked suspiciously as a poll if sop. म्हळ्यार मतां खातीर हें करतात अशें एक भ्रम आहा आनी लोक ते भशेन कॅटेगरायज करतात. हातून स्लम्स जातले, गेटोआयझेशन ऑफ गोवा विल हॅपन. ओके. देरफॉर स्पीकर सर, हाजेर मातसो विचार जावचो. डोंट शॉर्टकट इट. म्हणून तुमकां मागीर शॉर्टकट सरकार म्हणचो पडटा. तो सिलेक्ट कमिटीक धाडा. आमी शॉर्टकट करिना आनी आमी खंयसरूच स्लम डेव्हलप करिना हांव पयलीं सांगता. स्पीकर सर, तांच्यांनी जो सांगलें की द गोवा रेग्युलेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन ॲक्ट 2016 ह्या ॲक्टाच्या नुसारूच म्हणजे त्या ॲक्टान तेन्ना आत्तां बाब रोहन यांनी जसो सांगलो पळय न्ही, त्यांनी स्पेशली मेन्शन केलो प्रोहिबिशन ऑफ द कॉन्स्टिट्युशनल ॲक्ट 1995 इट इज ओनली टू डील विथ द गव्हर्मेंट अँड कोमुनिदाद लँड. आणि हे जे सगळे ॲक्ट जे आसा पळय न्ही, हे गोवा रेग्युलेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन ॲक्ट 2016 आसा. हितूंतलो फक्त पॅरा 25 जो आसा पळय न्ही, तितून आमी फक्त इको सेन्सिटीव झोन 1 means the eco-sensitive zone 1 which is classified in the regional plan 2001. Okay. So, Speaker sir, 2001 is not applicable now. No, ते उलोवपाचेच ना आता. तेन्नाचो. ते वाचलं ते तिणें वाचलां. It is the same thing. स्पीकर सर, आतां कितें जातलें तूं? हांगा एक आमी रिझोल्युशन घेतिल्लें. बाब मिकी पाशेकोन तेन्ना मूव केल्लें. याद आहा जाल्यार पळया तुमी. कितें आशिल्लें अगेन्स्ट फार्म हाऊसीस. फार्म हाऊस म्हणून करताले. आतां सगळीं हें दिस सेम रूट विल बी फॉलो. स्पीकर सर, 9,000 लोकांनी सुमार 2014 एप्लाय केल्ली. सरकाराक तेंच्यांनी पयशेय भरले आनी भितरली म्हाका दिसता हार्डली एक 4,000 सुमार हाऊजीस रेग्युलरायज जाली. 5,000 काय आनी कितें तरी हाऊजीस ऑड फिगर पयशे भरून सुद्दां सरकारा कडेन एप्लाय करून सुद्दां गेली 5 वर्सां वेरियस इश्यूज खातीर पेंडींग आसात. आतां पर्यंत ऑर्चर्ड ना तुम्ही सांगला ऑर्चर्ड घेता मरे तुम्ही. आणि दिस इज ओनली ऑन द प्रायवेट लँड. तांच्यांनी स्पीकर सर ह्यो जागा ह्यो सगळ्यो म्हणजे नवीन घरा खातीर न्ही, परत हांव सांगता, जेंच्यांनी ऑलरेडी एप्लाय केल्लें आसा 2014च्या नुसार ती फक्त जी एप्लिकेशन पेंडींग आसा तांच्याच खातीर आसा. बिल आणि ती जो ॲक्ट ह्या ॲक्टांतली सगळी कंडिशन्स जी पयलींची आहा पळय न्हू, ती सगळी लागू आसा. खंयसरूच म्हणजे ते व्हेरीफाय करून कोण ते कितली एप्लिकेशन आहा? 8,000 जवळ ही आता अप्रॉक्सिमेटली मॅडम एप्लिकेशन्स कितली आहा? 8,000. खंयच्या एरियेन चड आहा? सगळीकडे आसा. ही साखळेन आसा अशी ना. फातोर्डा एकूय ना. प्रत्येक तालुक्यात इको सेन्सिटिव्ह झोन एप्लिकेबिलिटी कितली फॉर्म आसा? इको सेन्सिटिव्ह झोन तुम्ही वचो कायदो हाडूंक सोदता कितले हांकां? कितें ते कितले स्ट्रक्चरांक तुम्ही हो कायदो हाडूंक सोदता? 200 स्क्वेअर मीटर. आता इको सेन्सिटिव्ह झोनान कितली येता पळय स्पेसिफिकली ते हांव न्हू हांव परत सांगता. 8,000 घरां सुमार तेंच्यांनी एप्लाय केल्लें आणि जे गेली 5 वर्सां सरकारा कडेन कंटिन्युअसली एफर्ट्स करता. डेप्युटी कलेक्टरा कडेन परत येवन वता. तेंच्यांनी सर्वे जाले तेंचे सगळो फक्त TCPन तो झोन असल्या कारणान ती घरां रेग्युलरायज जावंक शकना. I think you ही should घरां study this. 25-30 वर्सां पयलीं बांदलेली घरां आहा. I think you should study this. आणि 200 तेय सांगता परत 200 स्क्वेअर मिटराच्या भितरूच घरां आहा. त्याच्या भायर तेंच्यांनी घरां घेवंक ना. 25 ते 30 वर्सां पयलींची घरां. ओके. हांच्या खातीर बाकीचे सगळे तेंच्यांनी रस्तो आसा बाकीचे सगळे व्हेरीफाय केला. फक्त झोना खातीर उरल्या. झोना खातीर उरलेलीच घरां आसा जी रेग्युलरायज जावंक शकना म्हणूनची घरां आसा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता स्पीकर सर, होरायझन प्लॅन ऑफ द रिजनल प्लॅन इज ओवर. 2021 आहा आमी. RP 2021 जालो. नवो प्लॅन करा आणि करा मरे हातून झोन घाला. अजून दाखया इको सेन्सिटिव्ह झोन काढलो अशी मेसेज भायर वतली. आणि तातूंत भितर कितें आहा? तुमी जर कल्टिवेबल आहा. कल्टिवेबल म्हणजे शेतांय न्ही. परत ऑर्चर्ड आहा. ऑर्चर्ड यू डू नॉट नो बिकॉज इन इको सेन्सिटिव्ह ऑर्चर्ड इज नॅचरल कवर. युअर परमिशन हांव एकूच कितें आमकां जे आसा न्ही आय विल एक्सप्लेन सी एक ना आय कॅन स्पीकर सर आय टेक परमिशन ऑफ स्पीकर ना शी विल एक्सप्लेन ही हॅज टू एक्सप्लेन मरे. स्पीकर सर लोक हे मारतात पांय पडटात. काबराल गोंय करनाका रे काबार बोवाळ मारताले त्या दिसा. आतां म्हाकाय म्हणजे पडले हांगा कित्याक सगळ्या कडेन उलयता मरे. स्पीकर सर
स्पीकर सर ऑनरेबल सीमाची नदर घालूंक सोदता अनऑथरायज मातसो अनऑथरायज बील तूं मंत्री 2016 जे बिल आसा your recorded minutes of meetings will be there in the minister's office also. There were places where you couldn't identify how to generate these 200 square meters. People who have applied in these applications also include 200 of additional space in the existing house. In certain areas, your people had done it. Then, म्हणून आम्ही ते त्यांना रिव्ह्यूक घाल्ले तुम्ही चेक करा. So you need this act itself, the principal act itself, to actually be checked again along with these applications. And ताज्या खातीर म्हाका दिसता स्पीकर सर हे सिलेक्ट कमिटीक धाडा सारखे चेक करात इको सेन्सिटीव झोन बेटोत मार्क करून आशिल्लो शेतां बुडयतले ऑलरेडी बुडिल्लीं आसा ऑर्चर्ड लँड ऑलरेडी तुम्ही कन्वर्ट करता मागीर गोवा बिल्डिंग रेग्युलेशन्स कितें जाता मागीर ताजी 16B कितें जाता ती हांव नकळो आयच्या तारखेन जेन्ना एक्ट येता देर आर वेरियस अदर एक्ट्स which we need to look at. What happens to 16B? स्पीकर सर आमचे क्लियर कट म्हणणे आसा ही एक्झिस्टिंग ज्यांच्यानी एप्लिकेशन्स दिल्ली त्यांच्याच खातीर हे आसा तितक्याच खातीर त्या खातीर ह्या बिलात आमी हो अमेंडमेंट हाडलेलो आसा त्या खातीर आमकां आमी सिलेक्ट कमिटी टाउन प्लॅनिंग मंत्री आयकना मुख्यमंत्र्याचे हे 8,000 घाल म्हणून ताजे कितलो नंबर आहा तो दाखयता मरे वाचून कितली कन्वर्जनां केल्या ती तुका चड खबर मागीर तूं कर मरे 200 तांची ते तर गरीब आहा 16B घे आनी कर मरे तांची कित्याक सर सरकारान जी आसा पळय न्ही सरकारान हे सगळ्यांचो सर्वे केला तांच्या कडल्यान पयशे घेतल्या सगळे स्पीकर सर A to Z हेंचे कंप्लीट जाल्ले आहा ह्या घरांचे गरीब लोक गेली कितलीशीच वर्सां 20-30 वर्सां जाले आम्ही मान्य करता तुम्ही ऑर्चर्ड लँड आणि शेतां खूप फरक आसा स्पीकर सर शेतां आणि ऑर्चर्ड लँड त्या टायमार 16B आयिल्लो आम्ही सांगिल्ले सगळ्यो फायली थ्रू TCP थ्रू अ सिंगल मिटींग कॅन बी क्लियर्ड आफ्टर दे टेक्निकली चेक इट आता स्पीकर सर आणि एक सांगता शेतान जेन्ना तो कोण बांदिल्लो आसा रेडी करता ताज्याच फॉर्मा प्रमाणे तुजे फॉर्म आसतले त्या हातून एक लास्ट पॅरा आसतलो स्ट्रक्चरल सर्टिफिकेट म्हणून शेतान स्ट्रक्चरल सर्टिफिकेट मेळटा कोणे घर बांदल्या ती इटली स्पीकर सर कित्याक उलयता तो लिनियर प्रोजेक्ट उदक भरल्यार फाल्यां कितें कोण जबाबदारी घेतलो ती हेल्थाची स्पीकर सर सिलेक्ट कमिटीक वचून आनी थंयच्यान पळोवया. The question is that the bill will be taken into consideration. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The motion for consideration of the bill is adopted. Now we will take up clause by clause consideration. The question is that clause 2, clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. Clause 2, clause 1, the enacting formula and long title stand part of the bill. The Minister for Revenue may now move the motion for passing of the bill. Sir, I request to move that Bill number 13 of 2021, the Goa Regularization of Unauthorized Construction, Bill 2021 be passed. The question is that the bill be passed. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. शेतां भरतले तुम्ही कितें राहता बाबू सगळे करता शेतां भरतले बोला बोला केस डन करता काय तुम्ही सगळी राव बरं शेतां आणि एक मिनिट मायकल लोबो रॉकिंग आता Those in favor, please stand up. ताका पिडिया मर तो करतलो ते बारीक बारीक जे रावलो उबो वेच ताका ना तू काबराला कोण भंय दिसता म्हाका उबो रावल्यार मिशांक बी पेंट मारले Please sit down. Those against. हाफ आर No, 9. चर्चिल शेतान बांदू सोदता 19 for, 9 against. The Goa Regulation of Unauthorized Construction Amendment Bill 2021 is passed. The Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2021. Minister for Revenue may move the motion for consideration of the bill. Sir, I request to move that Bill number 12 of 2021, the Goa Land Revenue Code Bill 2021 be taken into consideration. The question is that the bill... Speaker sir, okay. While speaking, I had brought this notice to the notice of the Chief Minister and he had said that some bill is coming.
This is with respect to conversion of land revenue code. You remember day before yesterday? Yes. You said that, he also said that there's some bill you are bringing. Now you have brought this bill. My suggestion to was that you are converting agricultural land to non-agricultural. Normally, the land revenue code speaks of conversion of agricultural land to non-agricultural land. Now what has happened is, somewhere in 2013, this act was amended and you started charging sanad fees for zones which are normally charged by TCP. That's not what you're talking about. You are charging conversion. See, you go to section. This is only for government projects and government. No, but you are also amending 32(6)(a). No, you are amending 32(6)(a). See, you are also, one is section 30. You are amending section 30. Then you are amending section 32(a). In 32(6)(a). Now 6(a) gives you power. Chief Minister said that we'll try to, because I said the construction industry is suffering. Everybody is suffering. Because the moment I go for sanad, you charge me on basis of zone, which you cannot. Because I am paying on zonal basis to town planning department. Town planning department charges me on commercial, whatever it is, PDA or town planning, they charge me on commercial, industrial, institutional. That was always there, no? It was not done now. No, this was done in 2013. This is a wrong amendment actually. You cannot charge under land revenue code. You all didn't change it then. Huh? Are really? No, you all could have changed it if No, you Kerala they changed Kerala. They wrongly done. Chief Minister, हांव पयर सांगिल्लें पळय त्या दिसा की normally land revenue code provides conversion of land from agricultural to non-agricultural. तूं मागीर कितेंय कर. Commercial, what it is commercial, it is industrial, institutional, is charged by town planning department. When you go to PDA asks me money based on zoning. Town planning also asks me money based on zoning. हांगा कितें जाल्लें? केन्ना तरी तेन्ना हांव नको 2013 how it is, they made this category for charging sanad based on zones. प्रत्येक फावटी मागीर आमकां ते असेंब्ली येवचो पडटलें का? आतां कितें हांव कितें म्हणटालो तुका, you are amending section 6A. You have said 32(6)(a) is amended. Right. Amend the expression add to or omit from, otherwise amend shall be substituted. So you have powers to omit or amend. Yes. I think under sections, this taking benefit of this, you can tomorrow pass an administrative order by amending this, no? Here, see, you charge him 100 rupees, 500 rupees, but charge him from agricultural to non-agricultural. This, you followed my point, no? Category, you have now powers. You have now powers under 32(6)(a), where you have said that you have used the word amend, the expression add to or omit from, or otherwise amend shall be substituted. That means you have powers to amend, you have powers to omit, you have powers to substitute under this. So under these you make the changes, no? Administrative order is sufficient. Same. 1 minute. Good minute. Under Rule 16, the rule of procedure and conduct the business, I Followed move a my point. motion that extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The House is extended by 1 hour. Everybody, good morning. Number two, I want to raise a point of order. The point of order is that the governor had summoned the assembly from so-and-so up to 29th. The Business Advisory Committee had given its report to carry out the business from so-and-so date to so-and-so date. The last was on 29th. We cannot now continue with the business because the summoning time, as per the summoning time is over. Sorry. Okay, you made your point. Now the assembly has to be prorogued. No, it's okay. The House is supreme. Chief Minister, what I am suggesting, I think, I am amending this, opposition leader. हे amend करून आमकां powers मेळटा म्हणून हो amend केल्लो आहा. With that you try to rectify this. Okay.
No, I want assurance. You at least tell me that you will go consider this by issuing a notification. Yeah, we can consider at a later stage. You understood my point, no? So we can consider, yeah. Yes. Yeah, you say no, at least that you will consider issuing a notification, amending this. This is, what I'm talking is actually it is damaging the construction industry. It is damaging everybody. It is damaging everybody. Rohan is first. Speaker sir, Speaker sir, under land revenue code, collector, additional collector. Conversion fee. जे असा कन्वर्शन फी कलेक्टर ऑफिस काम हे कलेक्ट करता लँड रेव्हेन्यू कोड अंडर लँड रेव्हेन्यू कोड नॉट टाउन प्लॅनिंग वेर इज टाउन प्लॅनिंग मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर नॉट टाउन प्लॅनिंग No, मिनिस्टर CM is answering. हाँ CM will answer. कौन CM. वेर इज सीएम इधर है सीएम तो सीएम गेलो घरा भार झालो घरा गेलो स्पीकर सर या ऑनर चीफ मिनिस्टर ते जे आसा कन्वर्शन फी म्हाका दिसता लँड वो कलेक्टर जे आसा कन्वर्शन फी कलेक्टरा कडेन डेपोजीट करपाची कन्वर्शन फी हांव जाणा म्हाका दिसता तुमी फायंड आउट करा Rohan, honorable MLA. So, amendment of section 30 जो हाडला आणि land in occupation of the government म्हणला corporation of city of Panji municipal council or village panchayat for projects to be used for the government खबर येला पयलो if it is given out on PPP, it is given out on certain things, then you are exempting. No. For commercial aspect, are you exempting this land? Then it is not mentioned here for government projects only. Secondly, land to be used for installation of solar or wind power station. Their land कितें? Private land का खंयचे land? If it is any land, she's already got section 35, which allows her to exempt the land. Charitable हातून आसता, बाकीच्या हातून 35 ते amend करता. हातून कित्याक जाय? राव रे मातसो, राव रे. लिनियर प्रोजेक्ट स्पीकर सर ताका मातसो फुडें हाडून बस हांगा कुशीकूच बस बाबूचे खाली आसा ना आय नीड दीस क्लॅरिटी कित्याक तुवें जे लँड तुमी दिता जे एग्जाम करूंक सोदता एग्जामशन जे मागता न्ही तुमी गव्हर्मेंट लँडाक जे मागता इफ इट इज ओनली फॉर गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट्स इट इज नॉट मेन्शन्ड हियर and the private land which you want to give for installation of solar or wind power station, which is good, but the clarity is not there. The private land ka kasle land is not identified here, and if the land is not identified here, there are already section 35 asa tujo which allows you to give exemption of sanad. मागीर कित्याक जाय? स्पीकर सर पयलीं म्हणजे गव्हर्मेंट प्रोजेक्टा खातीर आमी म्हटलेले आसा दुसरें तूं म्हणटा खंय बरयला गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट्स लँग्वेज सारकी ना खंय बरयला गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट पीपीपी प्रोजेक्ट आसूंक शकता फाल्यां सीसीपी पीपीपी दितली आमी फाल्यां पंचायतीन कोणाक लँड दिवंक शकता मोपा लागून लँड इन ऑक्युपेशन म्हटलं ताणें मोपा ऑलरेडी दिले ताणें It is case to case basis and for the solar to the wind power and it is want to give for the all. खंय बरयला Section 30. एकटान दाखय म्हाका Amendment for the PPP. Amendment of section 30. Explain. 1 minute. Mission from the no land of use agriculture from the non-agriculture. Thirty-two. 32 is Beggar Act. 32 is what I was suggesting. 32 is what he is saying, 6A. 30 Omit ani hai. with respect to the rates. Where is it? That gives you powers to amend. With this, they can issue administrative notifications. Sanjay, which? Right. No secretary. Revenue. It is same thing, 32C. No. 32C na.
You are amending 30 न्ही? How you are relating 30 to C? 30चेच सांग म्हाका. There is no land use of the agricultural and agriculture, no land of the assignment and non-agriculture purpose shall be used for the any other non-agriculture purpose or for the same agriculture, but in the relaxation of this condition and imposed the time to time the grant of the permission from the person except with the permissions of the permission with the permission of the collector and under the section 32. तिथून last line. नहीं. You are amending section 30. 32 चे पावना का. Last line आपण. नहीं, you are reverting to 30 amend करता तू 32 चे कसं पावता? नहीं. You are amending 30. 32 कसे refer करता तू? 30 refer करच्या पडले न्ही? You are amending 30 न्ही? 32 gives you powers to change those rates. Section 30 is original. Section 30. काय सांग? खंय बरेला for government projects? With the permission of the collector. खंय बरेला? आणि collector that can be, where is it? What is it? How can collector give you permission? Because sanad exemption is given by the government under 35. नाल्यार ऑनरेबल CM मातशें ते तुमी फाटीं घेवचे आनी मागीर फुडल्या असेंब्लीक घालचे कित्याक See, you are add कर. नाल्यार आतां add कर. No, your section 30 reads like this. See, permission for non-agricultural use. No land used for agricultural shall be used for any non-agricultural purpose, and no land assessed for one non-agricultural purpose shall be used for any other non-agricultural purpose or for same non-agricultural purpose, but in relaxation of any of the conditions imposed at the time of grant or permission for non-agricultural purpose, except with the permission of the collector under section 32. This is for other people. General, anybody who applies. Now you are trying to include a proviso there. Provided, the proviso is added here. Provided that the provisions of this section shall not be applicable to the land in occupation of the government, corporation of city of Panjim, a municipal council or village panchayat, and land to be used for installation of solar or wind power station. This is all right. Land to be used for but थंय ताणी काय म्हणू ना ना दोन्ही आसा बाबा एक म्हणल्यार तुम्ही यू नीड टू एड ओवर हियर तुमचे यू कॅन टेक अ आय डोंट नो इफ इट युअर सेक्रेटरी दिस अलाउज पूण ना जाल्यार तुका ओनली फॉर गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट्स म्हणून हांगा मेन्शन करचे पडटले It's only for government projects. खंय बरयला You can add the same. फाल्यां पीपी एड करचे पडले कायदो तो तूं आसा हांव ना तूं ना फाल्यां काडून प्रायवेट काडून लँड दिले जाल्यार बांद म्हणून आणि लँड तो म्हणटा पळय परत ते एंड लँड म्हणटा पळय लँड सेक्शन 35 दिला प्रायवेट लँड तुका हो कायदो कित्याक जाय परत सारकें आसा बाबा प्रायवेट लँड After adding the proviso, no permission would be the required. The law department has after add केल्या उपरांत there is no permission is required. खंयचे ते जे म्हणटा पळय न्ही it is a procedure to same thing. Proviso जो वाचलो पळय तुवें it is no permission would be required. You just read to the amendment of section 30 पळय 30. CM फक्त section 30 पळय to have provided that the provisions of this section shall not be applicable to the land in occupation of the government, corporation of city of Panji, a municipal council or a village panchayat. इतले पर्यंत रावता हांव पयलो फर्स्ट पार्ट हातून तुवें खंयच म्हणिल्लें ना की फॉर गव्हर्मेंट मुखार येवपा जाय आशिल्लें फॉर एनी गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट ओनली गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट येवंक जाय आशिल्ले आनी मागीर ताच्या मागीर एंड लँड टू बी युटिलायज्ड used for installation of solar or wind power station. Either way, land, whether it is any type of land, exemption तुका मेळटा 35 च्या अंडर 30 कित्याक अमेंड करपा जाय and when तुका गव्हर्मेंटाक येता it comes to you, you can ask for employment, you can ask for so many things when you are Now you are talking about PPP, right? So even if it's PPP with the government, what's the problem? how PPP can be with the government? No, you said no. You just said no. PPP you're giving out commercialization. You're giving out and you need to collect because all government project. आम्ही सगळ्या गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट पीपीपी म्हणजे गव्हर्नमेंट उन्ना पीपीपी म्हणजे प्रायव्हेटायझेशन म्हणजे कमर्शियल आणि कमर्शियल म्हणले सनद फक्त ऑल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट म्हटलेले आसा आमी खंय घाला ना स्पीकर सर आसा रे अरे हांव नाम सांगता न्ही तू बस रे What I suggest, after village panchayat, you should add
for all government projects. According to me. For all government projects, one add after the panchayat. After or a village panchayat for only government For projects. only government projects. Or only government projects तुवें घेवचे पडटले. Exempt रे तांकां. Exempt. That can be done while framing the rules. It can't be done in the rules. Rules you will have to put the thing what he put in the 32. ते rules आणि येवंक शकता. Yeah, in the act न्ही. Actan तू amendment rules आणि कसो घालतलो? तू जाला मरे. तू जाला मरे रेव्हेन्यू मिनिस्टर. Installation of solar or wind. And land to be used ते काडपाक जाय ताणें 35 आसा ताका ते. PPP गव्हर्नमेंट कशें जाता रे? मोपा काढून दिलं ना PPP काढून मोपा काढून दिले लँड. It is for the government project. It is on a government land. It is a government project on a government land. Government land today. It is for government. खंय बरयला? And where is it said that you will not give it for private? We are not doing on the private land. खंय बरयला? परत सांगता पळय. Provided that the proviso तोच तूं वाचता पळय, it is the same thing. You are telling land in occupation. करपाची गरज Speaker sir, Honorable CM सांगता is the land in occupation. When he is trying to exempt this land in occupation, which is the government, CCP, village panchayat, municipal council, he has to only add over there for government projects only. तितले जाल्यार तो sort out जाता तुजो issue. And land to be utilized for use for installation of solar or wind power station, ते तुका separate कित्याक जाय? ताका already 35 च्या under आसा. Either way government approval जायत ताका. So कित्याक कायदो? ना सारको तो. कितें सारको आसा? सारको आसा. दाखय मरे सारको कसो आसा दाखय न्ही स्पीकर सर. स्पीकर सर सारको कसो आसा सांगू न्ही. स्पीकर सर दिस कॅन बी मिसयूज टुमॉरो. गव्हर्नमेंट इज कंटिन्युअस. आज आमी आसा आनी कोण आसतले बाब निलेश काब्राल म्हणटा असो. CM said is okay, so we'll put स्पीकर for. सर हाजेर कितें करता तुमी? CM said is okay. Son. I'll take for consideration. तू ते ऍड कर आणि काबार कर. व्हडले तुझे समज अर्जन्सी ना स्पीकर सर अर्जन्सी ना नेक्स्ट ताका घेवन ताका. The question is that a bill will be taken into consideration. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The motion for consideration of the bill is adopted. Now we will take up clause by clause for consideration. The question is that clause 2 to 4, clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. Clause 2 and 2(4), clause 1, the enacting formula and the long title stand part of the bill. The Minister for Revenue may now move the motion for passing of the bill. So I request to move that Bill number 12 of 2021, the Goa Land Revenue Code Bill 2021 be passed. The question is that the bill will be passed. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2021 is passed. The Goa Motor Vehicles Tax Amendment Bill 2021. Minister for Transport may move the motion for consideration of the bill. So I request to move that Bill number 14 of 2021, the Goa Motor Vehicles Tax Amendment Bill 2021 be taken into consideration. The question is that the bill will be taken into consideration. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The motion for consideration of the bill is adopted. Now we will take up clause by clause for consideration. The question is that clause 2 to 5, clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The clause 2 to 5, clause 1, the enacting formula
and the long title stand part of the bill. Minister for Transport may now move the motion for passing of the bill. It is stated in statement and object. Okay, if you want me to say, because sir, this particular bill is moved, or this amendment is moved to the Goa Motor Vehicle Tax Amendment Bill. As everybody knows, there was a pandemic, and because of the pandemic, in the first place, all commercial vehicles, whether taxi, buses, motorcycle pilots, rickshaws, we wanted to give them relief. In the first place, we thought we'll only waive the penalty what they have to pay. Afterwards, this government thought, when these people are struggling for their livelihood, and आमचे सगळे गोंयकार भाव आसा हे व्यवसायान, आमी चिंतले की from 1/4/2020 to 31st March 2021, ते 6 म्हयने हे pandemic टायमा हे 6 म्हयने तांकां full relief दिवचो, टॅक्सूच भरप ना, आनी ताका लागून आमकां हो amendment हाडचो पडटा हे 6 म्हयन्यान pandemic period. No penalty also and no paying tax also. So this was a big relief. The question is that the bill will be passed. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The Goa Motor Vehicles Tax Amendment Bill 2021 is passed. Further discussion and voting on motion of thanks to... I have not moved for it to be passed. I only explanatory note dila. What are you doing? No, I have to move for it to be passed. Moved. I never moved it to be passed, my dear. Sir, I request to move that bill number 14 of 2021, the Motor Vehicle Tax Amendment Bill 2021 be passed. After consideration, Honorable Member of Opposition said, you give an explanation. I gave explanation after consideration. It is correct. Now I move that it should be passed. How can you pass without I moving it for passing? Speaker, sir, I am the legislative FMS. I can't make a mistake. It will remain in the record of the House. He talked before that. He cannot talk. How you can talk before this? Of course you can talk. The question is that a bill be passed. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The Goa Motor Vehicles Tax Amendment Bill 2021 is passed. Further discussion and voting on motion of thanks. Now, 1 minute. We are finishing at about within half an hour's time. You are the legislature secretary. Yes, I know. In front, I have got 45 minutes. I will curtail it. I know you are in a hurry to go. Everybody wants to go home. But don't take Cabral too seriously. Okay. See, country is running, so take it slow. No, 1 minute. How many members are talking? Just two, रे. तू रोखडेच कर मरे. तुका आम्ही आधी कितें करता आता. तुका हे त्रास करना आम्ही. सोड. ना करता रे बेगीन. आता हे उलोवनूच टाइम वेस्ट जाता. डिस्टर्ब मदी करू नाकात. बरें 15 minutes. आता म्हाका 45 minutes हा. आता 12:20 जाल्ली हा. आता हांव स्टार्ट करता. 45 minutes now. 45 minutes is what I have been allotted. She is aware of it. Your speaker is aware. You can phone and check up with him. And it is in front of everyone. I am speaking for 3 people. I am speaking for my party. I am not speaking for myself. Take half an hour for you. No. I am not going to do that. I am going to speak for 45 minutes. Out of kindness, I may make it half an hour. If you don't disturb me. If you don't disturb me, or anybody doesn't disturb me, I'll finish in half an hour. Speaker, sir. Now you know Speaker, sir. On behalf of my party's 3 MLAs, I am standing to offer our response to the governor's address. I have not met Mr. Koshyari. Neither have I got an opportunity to meet him. But Koshyari's Hoshyari was seen when he decided to cut short his address and make it as read. Because this address, once we read it, is filled with so many lies
that I think in his wisdom, especially when you grow in age, you can't easily speak so many untruths just because somebody has given them to you. And especially you, others in the treasury benches will know. काही टोपी जे घालतात पळय तांकां तें हुशारपण चड आसता. तांकां कळटाय बाबा हें आनी वाचून फायदो ना म्हणून. ताचे पयलींच टेक इट एज रेड. आमकां ओपोजिशनाक त्या दिसा तें कळना. आमी प्रोटेस्ट केलो. आतां म्हाका दिसता हें वाचतकर की ताणें केलें तें सारकें केलें म्हणून स्पिकर सर. आनी हे 4 दिसाचें सेशन जें केलां आमी, जें आमी दीस इज द फार्स दॅट वी हॅव प्लेड इन दीस 4 days. ताचेर म्हाका दिसता की गव्हर्नरान सारकेंच केलें. ताणें आपलें दाखयलें की एक सेयींग आहा की 1 lie has the power to tarnish 1,000 truths. एक फट जर मारली जाल्यार 1000 सत्य खबऱ्यो काबार जातात. हें ताणें दाखोवन दिलें. स्पिकर सर, आमी हें म्हणीत आहात, हे 4 दिसाच्या सेशनान जें दाखोवन दिलां, हें आमी गेले 1.5 वर्स म्हणीत आहात की this सरकार is stone deaf to the cries and rallies of the people who are saying enough is enough. लोकांक नाका जालां and सरकार is stone deaf to it. Last 4 days, we think we have come here to discuss the priorities of our constituency, of our state. And we should have been discussing the burning issues that are plaguing the state. Unfortunately, none of them find a mention in this governor's address. So it is as if this government of the people, for the people is not like that. It is the government of this 28, and that's it. The way the bills have been passed, the mockery of legislation which we have seen today, very clearly shows that the underlying principles of democracy, transparency, accountability, are all thrown to the winds. Why? Because you have a manufactured majority. Speaker sir, but at the same time, today we who have stood up to show our opposition, in spite of the fact that we know that we are not winning, but who have consistently stood up here, and those who are standing up outside the house, who are fighting for Goa, this is the team Goa that has to be there to defeat this team BJP. एक तेलंगणाच्या इलेक्शनाक एक टर्म आयलो, एक स्लोगन आयलो, गल्ली बॉयज वर्सेस दिल्ली बॉयज. सो गल्ली बॉयज म्हणटा ते कितें, आमी लोकल, आमी एक टीम गोवा म्हणटा गल्ली बॉयज, तुमी सगळे दिल्ली बॉयज. कित्याक तुमकां बॅकींग आहा अडानीचें, जिंदालाचें, व्हडले व्हडले लोक, जे लोक आज सगळे देशूच चलयतात. स्पिकर सर, आनीक ताजे खातीर जो आमचो एक आदलो जस्टीस आशिल्लो हांगा पटेल, ताणें एक हें म्हणलां की गोवा इज अ लँड वर्थ फायटींग फॉर. देर आर स्टील मेनी पीपल हू बिलीव in Goa, most of the people believe, not in the house, that Goa is a land worth fighting for. People who are outside also believe. There is an umbrella organization of all NGOs also formed. They are also fighting. ते म्हणतात की नाही, गोंयकार एक पावल एकचाराचें, सगळ्यांक बरोबर घेवन फुडें वचपाचें. आनी they are proudly proclaiming की आमकां नाका, गोंयांत कोळसो आमकां नाका. स्पीकर सर, आज जे हावजान वोटींग जालें आनी जातून खूब जाण एबसेंट रावले आनी खूब जाण हांगा रावन उबे रावले कोळशाचे विरुद्ध, तांकां हांव पयलीं सलाम मारतां. तांणी दाखोवन दिल्लें आहा की तांचें कन्विक्शन क्लियर आहा की कितेंय जावं, थोडे 1 वर्साचें काम करून सरकाराक ग्रास मारचे परस ओपोजीट रावन सरकाराचे विरुद्ध रावप म्हणल्यार टू सेव गोवा फॉर पॉस्टेरिटी. स्पीकर सर, जे भुरगे आज ते आमी हाजेर म्हणलें कितें ते इंस्टाग्रामाचेर कॅम्पेन चलयतात, दे आर टॉकिंग अबाउट सेविंग गोवा नाव. दीस गव्हर्मेंट इज टॉकिंग अबाउट सेलिंग गोवा नाव. दॅट इज द डिफरन्स. स्पीकर सर, वी आर टॉकिंग ऑफ सेविंग गोवा नाव, यू ऑल आर टॉकिंग ऑफ सेलिंग गोवा नाव. एवरीथिंग अंडर द सन इज फॉर सेल. स्पीकर सर, and when people question the government, you trample on the woman.
When youth question the government, you arrest them. When the MLAs question the government, you call them anti-nationals. And when Adani and Jindal question the government, you run to Delhi with the answers. This is the state of Goa today, Speaker sir. This is the state of your government. Speaker sir, Liberation Day ह्या वर्सा प्रेसिडेंट आयलो आनी ताजें मेन्शन आहा गव्हर्नर्स एड्रेसान. प्रेसिडेंट आयलो बिकॉज इट वॉज द स्टार्टींग ऑफ द 60th year. आतां हांव पयर बाब लुईजीन फालेराक विचारतालो कित्याक ताणें खूब सावदी बी केल्या आनी तो करीत आसता. आमी केल्या आसतली सिल्वर जुबलीची चडांत चड, गोल्डन जुबली हांवें करूंक पावना, एक कोणाची केल्या चुकून, ती म्हाका यादूय सारकी येना. ताणें ते डायमंड जुबली म्हणून त्यो केल्या आसतल्यो. हांवें विचारलें ताका केन्ना करता ती साऊथ काय म्हणून, फंक्शन केन्ना जाता, फुंगसांव केन्ना जाता, स्टार्टिंगाक काय वर्स काबार जाता कर. सगळ्यांक खबर आहा स्पीकर सर की सिल्वर जुबली म्हणटा ती वर्स लागता तेन्ना सेलिब्रेट करनात, वर्स सोंपतकर करतात. हें तुमी नवेंच हाडलें मरे. 60वें वर्सान पावले म्हणून सेलिब्रेशन. आमी सगळ्यांनी पळयलां की 60वें वर्स कंप्लीट जातकर आमी 61 करतात म्हणून. आनी हिंदू धर्मान स्पीकर सर अशें एक आहा, आमी अपशगून म्हणटात की आमचो वाडदिवसाच्या दिसाक आनी खंयच्याय दिसा जर वाडदिवस केलो जाल्यार तो अपशगून म्हणटात. इट इज अ बॅड ओमेन टू सेलिब्रेट एनी अदर डे एज युअर बर्थडे. यू शुड नॉट डू इट. यू ऑल हॅव चोजन टू सेलिब्रेट अ इयर. स्पीकर सर हें पेसांव तुमकां. आनी तातूंत तुमी 100 कोटी रुपया काडटात, नाशिल्ल्यांतले पयशे काडटात. लिडर ऑफ ओपोजिशनान सांगले पयशे ना फेस्त करूं नाका म्हणून. नाशिल्ल्यांतले तुमी लोन घेवन फेस्त करूंक फुडें सरिल्ले आहा. म्हणटकच स्पीकर सर हें म्हाका दिसता तुमचे 100 कोटी हे तुमचे पार्टी फंड, हे इलेक्शन फंड. हें वर्स तुमी चूज कित्याक केलां? कित्याक हें इलेक्शन इयर. ही स्पिडीन जी तुमी लेजिस्लेशनां पास कित्याक केलां? इलेक्शन इयर. हें इको सेन्सिटीव झोनान तुमी घरा बांदून कित्याक दिता? इलेक्शन इयर. पाशयेंसूच ना तुमकां. आनी उत्तर कितें आहा? देश फास्ट चल्ला. अरे हांव तुमकां सांगता सुशेगाद रावा, गोंयकार मरे आमी म्हणून. कशेंच ना. स्पिडीन वचपाक म्हणटा, सगळेच स्पीड मारता. स्पीकर सर स्मॉल इज ब्युटिफूल म्हणून एक सेयींग आहा. आनी गोंयांत आमचे गोंयकार, खडेगांत गोंयकार जे आहा, खरे गोंयकार, कास्ताचे गोंयकार खरे, ते सदांच मानतात की देर इज नो नीड टू बी फास्ट. यू डोंट हॅव टू रन बिकॉज द वर्ल्ड इज रनिंग. टेक युअर टायम बट डू थिंग्स प्रॉपरली. स्पीकर सर सगळ्यांक कल्चर आसता. आमचें कल्चर हें अननेसेसरी धांवपाची गरज ना. स्पीकर सर ज्यांकां प्रोटेस्ट करतात तांकां तर आमी माड्डूंक लागले. आनी मागीर आमी म्हणलें की आमी 60वें वर्स सेलिब्रेट करता म्हणून. मागीर म्हाका तूं सांग, अजेंत मोंतेर आनी सागर एकosकरा भितर डिफरन्स कितें? अजेंत मोंतेर म्हणून आसलो तो वाळपयच फ्रिडम फायटरांक मारतालो, टॉर्चर करतालो. वाळपय आसूं ते वाळपय वॉज द बॅरेक्स ऑफ द पोर्चुगीज पुलीस. पीद म्हणून आसली तांची सिक्रेट सर्वीस. आनी ताजी एक मारतालो तो सोमतो तुजो कानूच वतालो. खूब फ्रिडम फायटरांचे लेफ्ट कान गेल्ले आहा. आमी बी ते फ्रिडम फायटरांतलेच फॅमिलींतले, आमकां खबर आहा. पूण तो जे करतालो तो सामको ही वॉज द मोस्ट हेटेड ऑफिसर. तूं गुगल केल्यार कळटा. सालाजाराचो मेन मनीस जाणें खूब गोंयकारांक त्रास केले म्हणून. आमची ही आहा पळय आमची सावयकार, ती सांगतली तिका कशें ताणें टॉर्चर केलां तें. सो ताजे आनी हाजे भितर हो मॉडर्न डे मोंतेर जालो ना. अरे बायलांचेर तुमी माड्डून फुडें वता. इतली स्पीड देश फुडें वचपाक जाय म्हणून. रावा मरे सुशेगाद. स्पीकर सर गव्हर्नरान आपल्या भाशणान म्हणलां की प्रेसिडेंट कॉम्प्लिमेंटेड द स्टेट फॉर द युनिफॉर्म सिव्हिल कोड. हें भाशण गव्हर्नराचें ओन न्ही, हें तुमी दिल्लें भाशण. गोंयकारपणूय म्हणून आहा मरे. कॉम्प्लिमेंट द स्टेट फॉर गोंयकारपण. एक उतर गोंयकारपण म्हणून हांगा येना. आनी वॉट इज दीस गोंयकारपण? इट इज सेक्युलर, प्रोग्रेसीव एंड टॉलरंट वे ऑफ लायफ. हाजेर कांय उत्तरूच ना. आमची नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी म्हणून आमी इम्प्लिमेंट करपाक स्पिडीन आहा. देश फास्ट करूंक जाय. जुनान आमी इम्प्लिमेंट करतात. ते नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीन सेक्युलर म्हणटे उतरूच भायर काडला. अर्थ आहा? अरे भुरग्यांक तुमी रोबोज करता. यू आर मॅन्युफॅक्चरिंग देअर मायंड्स एंड हाऊ दे शूड थिंक. 30,000 कॅथलीक इन्स्टिट्यूशन आहा त्या देशांत.
तांचो एक मनीस नाशिल्लो ड्राफ्ट करपाक एनईपी. तांकां खबरूच ना तांचें कितें जातलें तें. क्लस्टर म्हण तांचो आसा, क्लस्टरान तांकां घालताले, तांचो रोल कितें आसतलो तांकां खबर ना. ते म्हणटा ताकतीक करून नाका. आमी क्वेश्चन घाल्लो तो नंबर 4 आशिल्लो पयले दिसा, येवंक मेळना तो. स्पीकर सर, सरकार कांयच सरकाराक पडूंक ना. म्हादयच्या हाजेर गव्हर्मेंटान सांगलें आनी हांवें मुख्यमंत्र्याची आतां ट्विटूय वाचल्या की आमी आसात, हें आहा, कमिटेड आहा. स्पीकर सर, सगळें आहा पूण रिजल्ट ना, जायना रिजल्ट. मुख्यमंत्र्यान काल आमकां सांगलें की आपूण व्हर्च्युअल हियरींग नाका म्हणलें म्हणून. व्हर्च्युअल हियरींग करून हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट पास केले. lungs of the state are in the forest. That is where the lungs come. Lung is तुझोच लंग न्ही, आनी वास्कोकारांचोच लंग न्ही, पुलमाव न्ही, जो गेलो तो. Lungs of the state are in that forest. Those lungs you will have paved the way to destroy those lungs with one virtual hearing of that wildlife board. Speaker sir, खूब प्रोजेक्ट्स येतात. प्रोजेक्ट्स येवचे पयलीं व्हाईट पेपर काडा. IIT म्हणून एक कितें तरी सामकें एक होली हें की IIT ओपोज करूंक जायना. कित्या खातीर? 10 लाख स्क्वेअर मिटर कसले रे? बिट्स पिलांनी हांगा आहा. कितले गोंयकार आहा बिट्स पिलांनी भितर? कितले आमदार बिट्स पिलांनीन पावले? कितले लोक ताचे बिट्स पिलांनीचेर धंदो करतात? कितले टॅक्सीवाल्यांक जॉब मेळटा? कितें कोण आहा गोंयकार? हांवें म्हणिल्लें व्हाईट पेपर दिया म्हणून IITचेर. तो पयलो मुख्यमंत्री IIT आशिल्लो म्हणून कितें IIT हाडची? आतां कितलींच एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स आहा. ब्रँड गोवा सेल्स. यू शूड नो वॉट इज ब्रँड गोवा. डोंट रन टू जस्ट गेट वन IIT. You may get Yale University, you may get Harvard tomorrow. They are all making Asia Pacific तांचे campuses. Set them up. हे सगळे इंडस्ट्रियलिस्ट तुमचे बरोबर आहा, मायन ओनर, तांचे कडेन जमनी आहा, तांकां दिया परमिशनां. घाल म्हण सांग एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन. पयशे कांय ना, तुमी बांदपाचे तुमचे जमनीर, गव्हर्मेंट परमिशन दितलो म्हणून. पूण ह्यो युनिव्हर्सिटी हाडटा म्हणून हांगाच्यो युनिव्हर्सिटी हाडशात, उत्तर प्रदेशाच्यो त्यो डिग्री मारून दिवपाच्यो, ते येतले रोखडेच. So it is all dependent upon you, what type of people you choose. You have to choose the cream. You can't go and choose the scum. Speaker sir, कोविडाचेरूय बी खूब सरकाराक ताणें तोखेलां. कोविडाचें एक सिच्युएशन आमकां कळपाक जाय की जनता कर्फ्यू म्हणटा तो सरकारान कोणी चिंतूंक नासलो. तो प्रधानमंत्र्यान जनता कर्फ्यू फोर्स केलो म्हणून जनता कर्फ्यू लागलो. तेन्ना तुमी सगळे जिल्हा इलेक्शनान बिजी आसले. कोणाकूय तें कशें जावं तें कोतान काबार करून उडोवया अशें तुमकां सगळ्यांक जाल्लें. आज कशें तुमकां दिसता की कशें तरी काबार करून या घरा म्हणून, तशें तें इलेक्शन करून या, वावर काडूंक तुमी सोदताले. स्पीकर सर, तेन्ना जनता कर्फ्यू जालो आनी जनता कर्फ्यूच्या मागीर लॉकडावन स्टार्ट जालो. लॉकडावनान तुमी ती कॅम्पेन चालूच दवरली. इतली चालू दवरली की PPEs म्हणून हा प्रोटेक्टीव कवर हें जे घालतात ते PPE पसून भगवे दिले तुमी. अरे PPE म्हणटा कलर आसता ब्लू, तो भगवो आसूंकूच शकना. हांवें पळयलो PPE पसून तो साळकार दिता आनी विश्वजीत थंय सायडीन आहा, भगवे PPE. अरे कितें हें तुमचें? म्हळ्यार तुमी PPEचेरूय तुमची कॅम्पेन चालू. स्पीकर सर, मातशें कितें तरी दवरा मरे, गोंय मरे. अरे कितें चल्लां तुमचें? हें सारकी भुरगेपणां जालीं मरे. ते ऑरेंज कोण घालता आनी तूं गार्बेज काडटा ते ऑरेंज घालतात. सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनान घालता आसतले ते गार्बेज उखलुपी. दोतोर घालतात ऑरेंज, दोतोर ब्लू घालतात मरे. इट्स अ कलर ऑफ बींग कूल, स्लो. स्पीकर सर, 766 लोक मेले कोविडान आयचे दिसा. आयचो फिगर पावला 766. कित्या खातीर मेले? रिजन दितात DM आनी कितें हाय ब्लड प्रेशर हें तें सगळ्यांकूच आहा मरे, तें कोणाक ना हांगा. म्हणून आमी सगळे कॅन्डिडेट वचपाचे वयर. अरे हें कितें? स्पीकर सर, अशें दिसता. आनी बाब काल्लू साल्मेदाचो स्टेटमेंट वाचला हांवें की आपूण मागता म्हणून वास्को लॉकडावन कर म्हणून, आनी सरकार लॉकडावन आयकना म्हणून. हें हांवें पेपरार वाचलां. तुमचे भितर कितें आहा तें म्हाका खबर ना. पेपरार वाचिल्ली खबर अशी की लॉकडावन सरकार करपाक तयार नाशिल्लें आनी सायडीन अशें चलतालें की तेन्ना कोल धाडूंक जाय आसलो. आतां कोल धाडपाक मुख्यमंत्री डायरेक्ट नासतलो, पूण दुसरो मंत्री आहा. टायम्स ऑफ इंडियान दाखयला धंदो म्हणटा तो आपलो, कितें हांव नाका म्हणटा तो. अरे धंदो
लोक मरता थंय. आजो पार्टी प्रेसिडेंटाचो भाव गेलो, ताणें सांगलें तें दिसा भाशणान, कावन्सिलर आहलो तो. सो ही कितें? स्पीकर सर, हे बोवाळान कोल तो ट्रान्सपोर्टेशन करून दिवपाक जाय म्हणून तो ग्रीन आहा तो रेड झोन जालो. मुख्यमंत्र्यान ग्रीन झोन जालो तेन्ना पेपरार रेड घाले. रेड झोन जातकर कोणें कितें करपाचें आतां? मागीर हें तरी उलोवचें पडलें म्हाका आतां. हें उलयना जाल्यार म्हणटा आमी फिक्स म्हणून. स्पीकर सर, फिक्स जावप ना. आनी ताजे खातीर एक हांव स्टेटमेंट मुख्यमंत्र्याचो जो इंडियन एक्सप्रेसाचेर आयला ताका हांव सभाघराच्या एटेन्शनान हाडूंक सोदतां. म्हाका दिसता तेन्ना प्रेशर आयलो की ग्रोसरी शॉप्स उगडीं करप. मुख्यमंत्र्यान सांगलें की आय एम अलाउविंग द ग्रोसरी शॉप्स टू ओपन बिकॉज ऑफ अ कंप्लेंट फ्रॉम द टॉप, बट आय एम नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर एनी कोविड स्प्रेड. अरे, यू आर द चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट. यू कांट से आय एम नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर एनीथिंग. बट आपण उडे गेल्यात तें तुमी पळया म्हणून. उदर तो सांगतालो पळय 100 हाजी नाजाल्यार 400 हाजे घालता म्हणून लायन आपूण. मागीर फुडलें कितें तुमी पळया म्हणून. तुमी सकयल उसळ्या तुमी. अशें जाता? अरे, यू हॅव टू टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी. आय नो वी मे नॉट बी फेअर टू हिम. वी मे बी आय एम नॉट फेअर टू हिम. आय एम मे बी अटॅकिंग हिम. बट दॅट डजंट मीन ही शूड से ना आपूण ना तुजें कितें तूं पळय म्हणून. यू आर द चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट. वेदर यू आर इलेक्टेड ऑर सिलेक्टेड, बट यू आर द चीफ मिनिस्टर. अँड यू हॅव टू टेक इट ऑन युअर सेल्फ की आपूण करतलोच म्हणून आनी आपूण बरोबर सगळ्यांक घेवन वतलो म्हणून. पूण कोविडाच्या टायमान खूब जाणांनी कामूय बरें केलां, ना म्हणूंक जायना. तुमचे जीएमसीचो डीन, जे ऑफिसर्स आशिल्ले, NGOs ज्यांनी लोकांक आदार केला, सोशल वर्कर्स जे जेन्ना लोक रस्त्यार पडले, चड करून लेबर क्लास जी मायग्रेट करताली, तांणी जे मायग्रंट्सांक सपोर्ट केले हें आमी विसरूंक शकनात. स्पीकर सर, आतां वॅक्सीन रोल आवट जाल्ली आहा. वॅक्सीन रोल आवट जातना कोणाक पयलीं दिवप? हेल्थ वर्करांक पयलीं दिवप. मागीर कोणाक दिवप? मागीर दिवंक जाय जे मनशांक वल्नरेबल सेक्शन आहा ताका पयलीं दिवंक जाय. आतां वॉट इज वल्नरेबल? वल्नरेबल म्हणजे जाका कुरासामाचो प्रॉब्लेम आहा, जाका ब्लॉक आहा. सो ब्लॉक आसा काय ना म्हणून कशें कळपाचें? आतां हांव चर्चिला कडेन उलयतालो. आमचो एक आमी आहा प्रशांत नायक, तो तुजो मतदारसंघ, तुगेलो वळखीचो तो. ताका आयलो हार्ट अटॅक. तो दिसता बारीक सारको, बरो पावरफूल हार्ट अटॅक आयलो. ताका खबर कशें कळपाचें तुका येवपाचो आहा काय म्हणून. सो हांवें एक दोतोराक विचारलें कितें काय म्हणून. तो म्हणटा प्रिव्हेंटीव हार्ट चॅकअप म्हणून आसा म्हणून. सो हांवें एक क्वेश्चन घाल्लो आनी एक कॉलिंग अटेन्शन मोशनूय घाल्लें, which I thought would be converted as 0 hour, but it didn't happen. Saying that this preventive heart checkup should be made part of DDSY. स्पीकर सर, हें DDSY जर घालें जाल्यार आमकां सगळ्यांक कळूंक शकतलें आमकां पयलीं कितें जालां तें. आनी धर आमची विकेट बरी ना जाल्यार आमकां पयलीं इंजेक्शन मारूंक जाय न्ही. कोणाचें बरें ना ताजें. हांव म्हणना म्हाका मारपाक हांव मागता म्हणून, पूण गोंयचे जनतेचे विचार करात. सो स्पीकर सर, कोविडाच्या टायमार सरकाराक सॉर्त लागली म्हणून हांवें पयर म्हणलांच. आनीक लेबर गेट जाली, क्वॉरंटायन गेट जाले, आनी गॉड नोज हाव मेनी मोर स्कॅम्स which have not been unearthed. पूण ही जालें आसतली. पूण ताजेर कितें? कांय जावंक शकना. कित्याक तुमी लोक आयुक्ताची पाकाच कापली. कांय जावचें ना. स्पीकर सर, ह्या हातून ह्या आमच्या गोंयांत जे ऑथॉरिटीज आहात दे हॅव बिकम केज्ड पॅरट्स. ज्यांनी कितें करूंक जाय म्हणून आहा पळय, मुख्यमंत्र्यान सांगलें पयर आमी लेबर गेटाची ACBक दिलां. अरे ACB म्हणटा तुजो ऑफिसर, ताका गट्स आहा कितें करपाक? तो करूंकूच शकना. सो दे हॅव बिकम केज्ड पॅरट्स. आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता लोकशायेन लोकांची जी फेथ आहा ती कमी जातली. आतां लोक आयुक्ताक टूथलेस केला. लोक आयुक्त हॅज बिकम अ टूथलेस टायगर. नाव इट इज इन्शुरन्स पॉलिसी फॉर ऑल दोज हू वॉन्ट टू डू स्कॅम्स. कांय जावचें ना म्हणून. इट्स लायक वॅक्सीन फॉर देम. अरे आमी वॅक्सीन मारला, आमी लोक आयुक्ताक न्हिदयला म्हणून. तो न्हिदला आमी जाय तें करूं म्हणून. हें स्पीकर सर जाल्लें आहा. आनी मागीर तुमी गोंय विकूंक काडटले. आतां गोंय विकूंक काडलें, आतां मायनींग सुरवात जातलें म्हणटा. मायनिंगाचें कितें जालें? हांव काल विचारतालो, लुईजीन फालेर सदां काडटा, मायनिंगाचें कितें जालें काय म्हणून. तें ह्या वर्सा काडूंक विसरलो काय म्हणून. हांवें आयकलां थंय सेटींग चालू आहा म्हणून. डायरेक्ट पुलीस इनवॉल्व जाल्या म्हणून. स्पीकर सर, आनी सगळे कन्सल्टंट राज चालू आहा म्हणून. गोंयकार लेड बॅक आसत, गोंयकार सुशेगाद आसत, पूण गोंयकार अनरिस्पॉन्सिव्ह न्ही. स्पीकर सर,
जेन्ना ग्रेटर पेन्जीम PDA म्हणटा ती व्हडल्या गोंया पावपाक पावली, गोंयच्या सायबाचेर लागीं 200 मिटर तेकूंक पावली, आनी आमी जेन्ना बोवाळ केलो तेन्ना सरकार उठलो आनी सरकारान म्हणलें की आमी तें फाटल्यान घेता. गोंयचे सायबाचे फेस्ताचे पयलीं फाटल्यान घे म्हणून आमी म्हणलें, केलें ताणें, फाटल्यान घेतलें. आनीक रिस्पॉन्सीव सरकार आसूंक जाय. मायकलानी थंय इशू काडलो, बाब श्रीपाद नायकान इशू काडलो आनी मुख्यमंत्र्यान म्हाका दिसता डिसिजन घेतलें फाटल्यान घे म्हणून. प्रपोजल कितें आसलो की 30-40 मिटराच्यो बिल्डींग बांद. आतां टावन प्लॅनिंग रेग्युलेशन सांगता आयकॉनीक बिल्डींग म्हणून 50 मिटर पसून करूं येता म्हणून. म्हळ्यार ज्यो त्यो इगर्ज्यो आहा त्यो पिकनीक जावपाच्यो बिल्डिंगे फुडें तुमच्या. आनी बिल्डींग बांदपाचे कोण आसले? सगळे दिल्लीवाले. तांणी सगळ्यांनी घेतला जमनीन सायडीन. बरें जालें हें तुमी पयलींच केलें म्हणून हाजेर व्हडलें एजिटेशन जावपाचें. पूण एक तुमची कापासदार, तुमी गोंयचे सायबाक पसून भिनात, भियेत नात तुमी कोणाक. स्पिकर सर, अशें दिसता की ताजे मागीर रोखडीच कोणें स्वयंपूर्ण करपाची शेतकऱ्यांची तकली दिली आनी आवाज जालो की कॅनॅबिस कल्टिवेशन अलाउड जाता म्हणून. तुम्ही पार्टी मरे, तुमची पार्टी इज अ पार्टी ऑफ संस्कृती. ही संस्कृती आमची गांजा पार्टी जावपाची कितें? स्पिकर सर, स्पिकर सर, हे एक मंत्री काडटा, एक मंत्री एक आयडिया काडटा, दुसरो मंत्री दुसरी आयडिया हाडटा. सो इनोव्हेशन म्हणटा तें मंत्र्यां भितर एक एक कॉम्पिटिशन जावपाक लागलें. आनी बरें पळोवंक गेलें तर आनी बरें सेशन जर व्हड आहा जाल्यार आमच्यान तें बरें लिस्ट आवट करूं येता कोणा कोणाची नवी स्कीम आहा ती. आनी ती आज टायम ना आनी तुकाय वाज आयला आनी म्हाकाय तें आज सगळ्यांक वतना तांची तकली पेड्ड्यार करपाच्यो ना. पूण स्पिकर सर, एक तुमकां हांव सांगूंक सोदतां की जे तुमी पब्लीक सेंटिमेंट म्हणून विचार करून मुख्यमंत्र्यान जे मेळावले शेळीन ते IIT फाटल्यान घेतली, हो पब्लीक सेंटिमेंट तुमकां मोल्यां कित्याक दिसना? हो पब्लीक सेंटिमेंट तुमकां फक्त नॉर्थ गोवान कित्याक दिसता, सावथ गोवान कित्याक दिसना अशें साश्टीकार आमकां विचारतात. हो सेंटिमेंट मायकल लोबो वचून साश्टीन स्टेटमेंट काडटा की इट इज अ अपरायझींग म्हणून. अपरायझींग, द एजिटेशन अगेन्स्ट कोल इज एन अपरायझींग. अपरायझींग म्हळ्यार कितें? रिवोल्ट, क्रांती, रेव्होल्युशन. अरे जे तुमचे मंत्री म्हणटात की इट्स अ रेव्होल्युशन टू सेव्ह द प्लेस, ताजेर तुमकां पब्लीक सेंटिमेंट कित्याक दिसना हो म्हाका प्रश्न पडटा. स्पिकर सर, म्हाकाय असो सिच्युएशन आयिल्लें. स्पिकर सर, काब्राल देश फुडें व्हरूंक आयला. आतां आमकांय अशें जाल्लें एकदां, ग्रेटर पेन्जीम PDAचेरूच जाल्लें. स्कीम आयिल्ली, हें घालया, हांगा घालया, थंय घालया. मागीर विक्टोरिया फर्नांडीस आयली, ना हें बंद कर. आमी फाटल्यान घेतलें, एक स्टेप फाटल्यान मारलो. फाटल्यान मारलो कांय जायना, सगळ्याच काब्रालाची आयकुपाची गरज ना, फास्ट वचपाक जाय म्हणून. एक स्टेप फाटल्यान मार आनी 2 स्टेप फुडें मार. पूण फाटल्यान घे. आनी फाटल्यान घेवपाक तुजे बरोबर सगळो हावज आहा म्हणून आमी 2दा रिपीट केलें. ते परते करूंक नाका म्हाका. पूण तातूंत तुका दाखोवंक मेळटलें की तूं खरो गोंयकार म्हणून. तूं सांगपाची गरज ना की आपूण अर्जेंटिना जालो ना म्हणून. तूं सांगपाची गरज ना आपूण तुजो कुलदेव खंयचो तो. तुवें हें जर केलें तूं खरो गोंयकार जालो आनी खंयचोच BJPचो चीफ मिनिस्टर परतो जायना. तुका चान्स आहा जावपाक. हांव तुज्या अगेन्स्ट आसून तुका हें सांगता. ना जाल्यार यू वील बी कन्सायन्ड टू द डस्टबीन ऑफ हिस्ट्री. हें तुका सांगता परती स्टायल. तुका हिट आउट ऑर गेट आउट. तूं हिट केलें बरें, नाजाल्यार तूं पावलो वयर, गेट आउट जालो. हें तुका चॉयस आहा स्पिकर सर. आतां जें कितें आमचें लिनियर प्रोजेक्ट्साचेर आमी सगळें उलयलें, ताचेर आनी उलोवचें न्ही. कित्याक आमचो शॉर्टकट गव्हर्मेंट आनीक देशाचे चिंतून स्पीड मारपी काब्राला फुडें आनी तें नाकाच. पुणून स्पिकर सर, एक काल एक इशू जालो. हांवें एक BJPक नांव दिलें. मुख्यमंत्र्याक राग आयलो. मुख्यमंत्री म्हाका म्हणलो, पळय आं, सरकाराक कितें म्हण पूण पार्टीक कांय म्हणनाका म्हूण. आयक रे, मार्क ट्वेन म्हणून एक व्हडलो रायटर आसलो. ताणें एक म्हणलां, पेट्रियोटिझम इज सपोर्टिंग युअर कंट्री ऑल द टायम अँड युअर गव्हर्मेंट ओनली वेन इट डिझर्व्स इट. सो डोंट बी टू दिस टू द पार्टी.
The lines between the party and government should never be blurred. सर तो Speaker, त्याच्या sir, फुडे विसरलो हाजेर फुडें वचले. म्हादईच्या वेळार जे ताका ऐक हांवें मरे, सांगला ऐक पळय मरे. न्ही ते सांगपाक विसरलो तो कितें? म्हादई खातीर हांवें सांगला म्हाका कोणी बँड जाव म्हटलो जाल्यारूय बँड जावचो ना हें सांगला तूं विसरलो अरे खंय सांगपाक उलयता मरे सोपूंक ना सांगता मरे तुका ते बस मरे. सांग बस मरे राव रे. तेन्ना म्हाका पार्टी लागना स्टेटीचो इंटरेस्ट पयलो म्हणून सांगला हांवें नेशन फर्स्ट सेकंड पार्टी नेशन फर्स्ट स्पीकर सर आतां हांव सांगूंक सोदतालो तें न्ही हांव सांगूंक सोदतालो दुसरें ताणें म्हादयचें धाडलें स्पीकर सर काल हांगा रोहन खंवट्यान इशू काडलो फ्रिडम फायटराचो इशू काडलो मुख्यमंत्र्यान ताका एश्युरन्स दिलें की आपूण तो सेटल करता आनी इशू सेटलूय जालो पूण लेटर घेवन कोण गेलो पार्टीचो प्रेसिडेंट लेटर दिला हाऊस आहा इन सेशन व्हॉट इज दीस इज द पार्टी अबव द हाऊस स्पीकर सर द हाऊस इज सुप्रीम देर कॅनॉट बी अ पार्टी अबव द हाऊस देर इज नोबडी अबव द हाऊस चीफ मिनिस्टर कुड हॅव गॉन नो प्रॉब्लेम पार्टी खंयची आयली मदीं द लायन्स कॅनॉट ब्लर बिटवीन द पार्टी अँड गव्हर्मेंट इज सेपरेट पार्टी इज सेपरेट घरा दवर तुजी पार्टी आनी ताका पूज तूं कांय कोण म्हणचो ना पूण यू कांट डू दीस ताका कितें तरी एक पार्लमेंटरी कन्व्हेन्शन आहा दीस हॅव टू बी फॉलोड मेजॉरिटी जाली म्हणून जाय तें करूंक मेळना स्पीकर सर मागीर इश्यू येता जॉबांचो तुमी म्हणटा जॉब आमी करतले हें करतले तें करतले हांवें काल सांगलें प्रशिक्षण शिबिरांतूच तुमी 10,000 म्हणून सांगतात म्हण ती कितें जाली आतां ती शिबिरां तुमची जॉब फेर जाली ना त्यो कित्याक थंयच कळटा तें नाजाल्यार दुसऱ्यांक कोणाकय कळना म्हणटा ते जॉब फेरांच्या शिबिरां तुमी लायल्या जंय तुमी नोकऱ्यो वांटूंक सोदतात स्पीकर सर आतां आमी थोडे कंटेन्शियस इश्यूज आहा जे फास्ट हांव घेता मोपा म्हणटा तो एअरपोर्ट येतना हांव ओपोज करतालो आनी तेन्ना बाब मनोहर पर्रीकार मुख्यमंत्री आशिल्लो आनी ताणें आमकां नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवाचे भितर फूट घालूंक सोदता एंटी गोवा हें तें म्हजेर ताणें खूब चडिल्लो तेन्ना हांवें पॉयंट आवट केलें 2012 की द रोड टू मोपा इज अ रोड टू नोवेर मोपा वचपाक रस्तोच ना म्हणून एंड इट वॉज इन दीस हाऊस that it was discovered that there was no access conceptualized for Mopa at all. येदो व्हडलो एअरपोर्ट केलो 1 crore square meter जमीन एक्वायर केली पूण रस्तो ते 1 crore कनेक्टिंग करपाकूच विसरले स्पीकर सर एअरपोर्ट कितलो येता एअरपोर्टाची कितली एरिया आहा 40 लाख एक्वायर कितली केल्या 1 कोटी आतां स्पीकर सर आनी एक लिंक रोड म्हणून एक्वायर करतात ताजे पयलीं एक रस्तो एक्विजिशनाक नोटीस काडून दाखयलो सगळ्या शेतकऱ्यांक सांगलें की हांगाच्यान रस्तो येवपाचो लोकांक म्हणलें बरें हांगाच्यान रस्तो येता आमी हांगाचे सगळे मदले काडटात आमी हांगा आमची झाडां रोयतात आनी कितें करपाचें आहा तें करतात बरें डिवेलॉप जालें एक तेन्नाच्यान आतां 10 वर्सां जावन गेलीं डिवेलॉप जातकर आतां तुमी येवन सांगता ताका तेंय तुमचें एक्वायर जाता खंय आनी तुमचें एग्रीकल्चरान स्वयंपूर्ण कितें उरलें You all are creating a land bank, Speaker sir. Land bank from whom? All the airports in the country are going for Adani. GMR may just construct the airport. Eventually it can go to Adani. So you all are dispossessing Goans. And you all are creating land banks for somebody. A chronic capitalist. Speaker sir, पेडणेच्या लोकांनी आयुष हॉस्पिटलाक जमीन दिली, इलेक्ट्रॉनिक सिटीक जमीन दिली. सो तांणी जमीन दीत रावपाची. आणि ती जमीन कोणाक वचपाची ती कोणाक खबर ना आज थंयचे लोक बोवाळ करून गेले आज एक एडवोकेट जितेंद्र गांवकार म्हणटा इशू केलो ताका काडलो तुम्ही भितर उडयलो असेंब्ली चालू आहा काय ना केअर ना एडवोकेट भितर जो मनीस लोकांक रिप्रेझेंट करता लँड लुजरांक तोच भितर आनीक हाजो अर्थ कितें जाता हे 60th year ऑफ लिबरेशन आमी सेलिब्रेट करता तें सेलिब्रेट करपाक कितें उरलां इज गोवा नॉट बिकमिंग अ पुलीस स्टेट स्पीकर सर 15th फायनान्स कमिशनाचेर गव्हर्नरान म्हणिल्लें आहा की अशें अशें जालें आनी आमी बरें हें हाडलें हिंदुस्तान टायम्साचो एक रिपोर्ट आहा की 15th फायनान्स कमिशनाक हे खेपे अलॉटमेंट आमचो जो 0.38% आशिल्लो तो 0.39% जालो म्हणून सो कितें जालो तो 0.01% इनक्रीज which is negligible, insignificant. What it means that the presentation that you gave was superficial. It was not a well thought out presentation. तो NK सिंग म्हणटा सिनियर मनीस तुम्ही अशें वयल्या वयर गेले ते टाइम पास करून आयले
ही आतां बिलां कशी पास केल्या तशी तांणी ते सिरियसली घेतले ना 0.01% दिले नगाक आयिल्ले म्हणून तुमी स्पीकर सर खूब क्वेश्चन आयले काल रेव्हेन्यू वर्सीस कॅपिटल एक्सपेंडिचर आनी तातूंत एक जाता की जीएसटीचें तांणी म्हणलां की जीएसटी टॅक्स कलेक्शन शोईंग डावनवर्ड टर्न बिकॉज ऑफ कोवीड दीस इज वॉट द गव्हर्नर्स एड्रेस सेज सो आतां तुमी कितें धरलां की टॅक्सिंग द पीपल इज युअर प्रायोरिटी सो फॉर यू इट इज वेल्थ ओवर हेल्थ इट इज नॉट हेल्थ इज वेल्थ इट इज वेल्थ ओवर हेल्थ लोकांची हेल्थ पसून तुमी काबार करूंक तयार आहा पूण तुमची जीएसटी वाडूंक जाय आनी ताजे खातीर बारीक मनशाक त्रास जाल्ले आहा स्पीकर सर भायले कन्सल्टंट येता एक कितें रिपोर्ट बरयता 5 कोटी घेवन वता आनी गोंयकाराक तुमी चीट दितात स्पीकर सर आज अशें जाल्लें आहा की मयांकूय 60 वर्सां जाल्या लिबरेट जावन पूण मयांक मुक्ती मेळना तुम्ही गोवा एबॉलिशन ऑफ प्रोप्रायटरशीप टायटल्स अँड ग्रँट्स ऑफ लँड्स एक्ट 2014 म्हणून पास केलो केन्ना केलो 2014 जस्ट बिफोर लोकसभा इलेक्शन तुमचे सगळे पास जाता एक्ट बी इलेक्शनाच्याच पयलीं आतां कितलीं वर्सां जालीं 7 वर्सां जालीं कितलीं एप्लिकेशनां आयलीं 1140 एप्लिकेशनां आयलीं कितल्या जाणांक सनद मेळ्यो 282 सनद मेळ्यो कोणाक मेळ्यो त्यो काय थंय पळयलें पार्टी फडली पयली म्हणून तुमच्याच मनशांक दिल्यो काय कितें स्पीकर सर शेतकऱ्यांची 321 एप्लिकेशनां आयलीं जमनी खातीर इन्स्पेक्शनां कितलीं जालीं 56 इन्स्पेक्शनां जालीं दीज आर ऑल आन्सर्स टू क्वेश्चन्स वीच आर कमिंग सो हाजेर कितें दिसता की तुमी कायदो हाडलो पूण लोकांक न्याय मेळना मयेचे लोक मुक्त जावंक ना जाल्या म्हणून कोणाचें सांगूंक जायना आनी ताजे खातीर अशें दिसता स्पीकर सर की बीजेपीक जो भ्रम आहा की मया म्हणटा सेफ सीट आमी जाय तें करून कोणूय घालून जिखतले डोंट बी ओवर कॉन्फिडंट स्पीकर सर आज आमी गोंयचे इंडस्ट्रीचेर पळोवया गोंयकार म्हणटाले काँग्रेसीचो सरकार दिगंबर कामतीचो आशिल्लो तांणी ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हणून थोड्यांक डिग्री दिली डिग्री म्हणल्यार टायटल दिली तातूंत आशिल्ले एक मोटरसायकल पायलट म्हणटा आमच्या देशान फक्त गोंयानूच मेळटा आमचे कॉन्टिनंटान हांगा एकूच मेळटात आनी खंय तरी ब्राझिलान काय खंय तरी आहा स्पीकर सर हे मोटरसायकल पायलटांक आतां थंय गोवा मायल्स आयले तो मायकल कितें सांगता तें नकळो हांव गोवा मायल्स वर्सीस लोकल्स कोफुजांव चालू आहा म्हाका दिसता गोवा मायल्साचें मातशें वेट चड आहा मायकलाची वेट कमी जाल्या मायकलाक गोवा मायल्सा फुडें रावूंक शकना मायकलाक पुर्रात दिली गोवा मायल्सान सेशन चालू आसतना मायकलाची भाशा ना अरे ताजेरूच उलोवप बाबा तेंच उलयता मरे म्हटल्यार ते हांव सोदतालो आतां तो उलयता ते बरोच वेळ ना ते सांगता तुका कांयच मेळना लोकल आर्टिजन्स एंड इंटरेस्ट म्हणून आहा वाच एवरीथिंग इज कवर्ड सोदतालो स्पीकर सर की स्पीकर सर ही ओल्ड टॅक्नीक हातून फुडें पावतना काय जावचें ना हातून हे आमी असले पर्रीकार करताले कारण रातचे एक जाले एकाकूच तकलेन सारकें वतलें गोवा मायल्सान करून गोंयकार टॅक्सीवाल्याचे घात केलो म्हणून मायकल म्हणटा थंय आहा उबर मोटो म्हणून आयली उबर मोटो म्हळ्यार कितें फाटल्या दारांची आयली सरकार म्हणटा आमी कसलेंच परमिशन दिवंक ना म्हणून कितें रे पूण चालू आहा हांवें पर्सनली केलें मारलो नंबर आपयले तांकां सांगलें हो मोंत क्रुजाचें नांव घाल तो स्टेडियमाचेर वचा म्हणून आनी ह्या सायडीन क्लिक जालें सारकें नांवान रिसीट आयली 30 रुपया रेट चड ना पूण मनीस गोंयकार न्ही बोलतोच कोण तरी ताका सांगलें हांवें म्हजी एक मोटरसायकल आहा म्हणून हांव शॉर्ट पॅन्ट घालनासलो ताका खबरूय ना हांव कोण तो म्हणल्यार म्हाका मातशें लावंक जाय मरे म्हणून कशें करप तें म्हाका एक नंबर दिलो ताणें मुंबयचो तो म्हणल्यार उसको दे दो हमने पर वो ये मांगता है नहीं बैच वो बैच हम ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट से करता है म्हणटा म्हाका सांगलें म्हाका एक नंबर दिलो मुंबयचो ताका हांवें फोन केलो की बाबा कशें घेवप तो बैच काय म्हणून वो हम सब देखता है म्हणटा अरे कितें हें बाबा कितें ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट स्पीकर सर हें जालें पायलटांचें आनी हाजें आतां कजिनोवाल्यांचेर सगळे कॉन्ट्रोल केन्नाय उलयतात आतां एक नवें रॅकेट आयलां खंय नवें कितें की श्रीलंकेचे काजिनो
बेलाजियो आणि बेलीज ते सगळे पणजेवर ॲडव्हर्टाईज करतात. सो दे आर ॲडव्हर्टायझिंग इन गोवा in violation of the Goa Gambling Act. Can they just do it? Now casinos are part of you. तुमचे सारखे आहात गट तुमचा. तांकां तरी प्रोटेक्ट करा मरे. श्रीलंकेचे हाडले. सो तुमकां कितेंय चालू आहा तुमचो मिटर फकत चालू उरपाय. डन केस सामके तुमचे प्रोटेक्ट करा. अरे श्रीलंकेचे वाल्यांक प्रोटेक्ट करता. हे तुमकां दिता मरे 45 कोटी ते कितले दिता. 45 कोटी एक कजिनोवालो दिता. हांव कजिनोवाल्याचे डिफेन्स करना. हांव गोंयचे बिझनेसमॅनाची स्थिती कितें आहा एक दिता. लिस्ट आहा म्हजे कडेन सारकें सडक छाप जे कोणाक कळटा तें सांगता. पार्ट्यो जाता ह्यो कोस्टल एरियान पार्टीज चलतात. तो कोण तो सनबर्न म्हणटा आयलो ताणें सनबर्न बीच म्हूण केली. नांवच घालें बिचाक. आमचो आमदार बोवाळ भरूंक लागलो. अरे बिचाक नांव चेंज करूं जाता काय. न्यू इयरा पयलीं बिचेचें नांवच चेंज. GCZMN क्लोजर नोटीस दिली. कितें जालें. शो मस्ट गो ऑन. पार्टी ऑन. नवे वर्साक केलें ताणें सोमतें हें केलें छापखानो लायलो पयशांचो. एक कोण सगळे स्पिकर सगळे भायले. गोंयकारां चान्स ना. चान्स ना म्हणून हांवें कितें केलें एक बील मूव केलें आज. प्रायवेट मेंबर बील म्हणून की गोंयच्या लोकांक 80% कंपल्सरी जॉब दिवचो म्हणून प्रायवेट सेक्टरान. बिलूच भायर उडयलें तुमी. मुख्यमंत्र्याक पयर खबर आसलें बील येता जाल्यार पळोवया मरे म्हणटालो तो. बिलूच भायर. आनी हे जे डेज बिझनेस दिता पळय आनी रात करून डेज बिझनेस दिला. काल आमी बोवाळ करूंक मेळचें न्ही म्हणून तांकांय घेतल्या तुमी गुटलायल्या. म्हजेर अन्याय न्ही तो. हांव जॉब सोदना प्रायवेट सेक्टरान. तुमचे सगळे मतदारसंघांचे लोक काम शिकतात जे कोण डिग्री करून आहा तांकां घात केल्लो आहा तुमी. हांव तुमकां खंयच्या खंय व्हरता तें पळय तूं. फ्रॉम हे एम्प्लॉयमेंट to casinos, to parties, to motorcycle pilot, to now municipal ordinance. तो बोवाळ जालो तुमी फाटल्यान घेतलो. थंय कितें आशिल्लें. सगळीं जी म्युनिसिपल मार्केट आहा तांकां सगळीं गोंयकार मुक्त करपाची म्हणून. गोंयकार भायर. 50-60वें लिबरेशन इयर आमचें गोवा मुक्ती दिसाचें. गोंयकारूच भायर. कितें स्पिकर सर कसली तुमची चार्टां. कॉन्ट्रॅक्टर पळय मरे. आतां बारीक कॉन्ट्रॅक्टराक काम मेळटा. आमचे ST कम्युनिटी म्हजे बरोबर आहा. आमी आमच्या मतदारसंघान फक्त तांकांच दिताले काम. धाकटी कामां बी. आतां धाकटी कामां जाता. धाकटी कामांच ना. कामां केदी व्हडली दाखोवंक जाय केदें तुवें. हें कितें तुवें टर्न ओवर 100 कोटी 200 कोटी कोण आहा गोंयकार. सगळे भायले. गोंय कोणाचें. गोंय कोणा खातीर स्पिकर सर. आनी तुमी म्हणटात कितें स्वयंपूर्ण गोंयान कर्मचारी आहा तो कर्मयोगी जातलो म्हणून. स्पिकर सर सप्टेंबर 24 तारखेक अनाउन्समेंट आयलो कर्मचारी कर्मयोगी जातलो म्हणून. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान सारकें प्रधानमंत्र्याची स्टायल दवरल्या. व्हडलीं उतरां काडटा अशीं. तुमचे जे आमदार आहा पळय तांकां स्वयंपूर्ण म्हणून जर कळटा जाल्यार हांव उलोवपाचें बंद करता. सगळ्यांक जर म्हणून कळटा जाल्यार स्वयंपूर्ण म्हणून आत्मनिर्भर म्हणून कळटा जाल्यार कर्मयोगी म्हळ्यार कितें तें कळटा जाल्यार नांवां असलीं उडयल्या सारकें शॉर्ट पीच. सर गोंय स्वयंपूर्ण जावपाक लागला. एक जालें. Under the rule 16, the rule of procedure and conduct of the business, I moved a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. हांव रोखडें करता 15 मिनटांनी. स्वयंपूर्ण जातलें आतां. नक्कीच. The motion is that Speaker sir, the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. The sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker sir, ZP इलेक्शनां जालीं. ZP इलेक्शनान रुलींग पार्टी जिखली. रुलींग पार्टी जिखली ताच्या हांवें चिंतिल्लें ताजेर कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन बी येतलें काय म्हणून. कित्याक ती एक स्टायल आसताली पयलीं कॉंग्रेच्युलेटरी मोशनां हाडप. पूण कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन इफीन मूव केलें प्रकाश जावडेकरान. इफीक सांगलें मारो टाळयो म्हणून तुमी. मुख्यमंत्र्यान जिल्हा परिशद जिखल्या म्हणून. स्पिकर सर खंय पावलें. गव्हर्नरूय कॉंग्रेच्युलेट करता आपल्या एड्रेसान ZP इलेक्शन जिखली म्हणून. ZP पावर कोणे दिल्यो. Just 5 minutes left. ना 15. I understand. पळय I am wearing a Rolex watch. 45 minutes. Boss, I wear a Rolex watch. It never goes wrong. Rolex? Yeah, it never goes wrong. Even my watch doesn't go wrong. So, by the way,
टुरिजमाचे जेन्ना आमी येतात तेन्ना आमी टुरिजमाक एक क्वेश्चन घालूंक सोदताले, कॉलिंग अटेन्शन, फ्युचर ऑफ टुरिजम इन गोवा. चर्चिलान म्हणलें क्रूज टर्मिनल येवपाचें आहा. क्रूज टर्मिनल विथ कोल खंय आहा जगान, खंय आहा? म्हाका एकूच जागो सांगचो, हांव बसतां हांगा आनी उलयना, 5 मिनिट न्ही, आतांच बसतां. एक जाग्यार क्रूज टर्मिनल आहा. क्रूज टर्मिनल म्हळ्यार हे सगळे ताणें सांगले ते बोटी लागतात आनी ह्या सायडीन कोल आहा, बरोबर? असो खंय एक जागो आहा मुवीन, तूं सांग म्हाका. MPT is not a cruise terminal. MPT, you are making it. But tell me one place in the world where tourism and coal can coexist. Speaker, sir, yeah, you want to bring it. Where else? Give me a precedence. हो पळय चर्चिली जालो आतां. स्पीकर सर, आतां हें जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना आमी सादे आमचे लोकल ड्रिंकाचेर येवया. लोकल ड्रिंक म्हणटे आमचे हेरिटेज ड्रिंक, ज्याची GI मेळ्ळ्या म्हणून मुख्यमंत्र्यान आमी एक मोशन पसून मूव केलें स्टार्टिंगाक. काजू फेणी म्हणून जी आहा पळय ताका GI मेळ्ळें, आमचे हेरिटेज ड्रिंक म्हणून एक्सेप्ट जाली. ताजेर टॅक्स घालपाचो आसलो तुमी. स्पीकर सर, हांव मागतां, एक डिमांड करतां की फेणी मॅन्युफॅक्चर जे गोंयकार आहा 5 वर्सांची तांकां रिबेट दी. स्पीकर सर, फेणी काजू फेणी रे, माड खंयचो आयलो. स्पीकर सर, गोंयांत ड्युटी फ्री शॉपान काजू फेणी मेळटा? ओके, एक प्रश्न. ना फ्रांसाक गेलो आनी कोन्याक नाल्यार शॅम्पेन जर थंयचे ड्युटी फ्रीयान मेळना जाल्यार ते ड्युटी फ्री बंद करचें पडटलें. गोंयचे ड्युटी फ्रीयान काजू फेणी मेळना आनी आमी कितें उलयतात? अरे काजू म्हणटा तो ओनली प्लेस इन द वर्ल्ड वेर alcohol is made out of cashew is in Goa. So ताका एक एपेलेशन म्हणून गरज आहा. स्पीकर सर, एपेलेशन म्हळ्यार कितें? एपेलेशन म्हळ्यार वी हॅव टू प्रोटेक्ट द फेनी एंड इट्स मेकर्स. हाऊ टू प्रोटेक्ट देम? भायल्यान येवपाक दिवं नाका, नाल्यार सगळे हे कोकण आहा पळय थंय वेंगुर्ला 4 म्हणून जाता. वेंगुर्ला 4 gives 7 times more yield than the local variety. All of them will start coming and becoming cashew fenny manufacturers here. Don't give them that. Protect your son of the soil, Speaker sir. Make Kaju Feni the cultural ambassador of the state. It is possible to make it. If Scotch whiskey can be cultural ambassador for Scotland, why not Kaju Feni for us? But you have to get glamour to it. You have to market it that way. No, whatever. See, tequila smells. Tequila smells. There are so many alcohols which smell. But the point is, that is your heritage drink. It has got GI. So there are so many ways of doing it. I am myself doing something. I am trying to mature Cashew Feni. Mature Cashew Feni nobody does. Somebody distills and sells it. I have taken it and put it in a cask. Trying to mature it. For what I don't know, but I am trying to do it. Bekar rahanare this and lockdown. Speaker sir, अशें हातून एक जाता की एज्युकेशनाचेर म्हणला की काराडी पथ मॅजिक इंग्लिश प्रोग्राम म्हणून आमी स्टार्ट केला. कितें तो आतां? इट इज अ चेन्नई बेस्ड कंपनी टिचिंग गोवन चिल्ड्रन इंग्लिश. डोंट यू फायंड दिस व्हेरी स्ट्रेंज? अरे वी आर सपोज टू बी द मोस्ट कॉस्मोपॉलिटन क्लास. Our English is supposed to be better than all the other states. But we are taking a program from Tamil Nadu to teach our children English. So what is the magic about this? It is called Karadi Path Magic English Program. I purposely checked in it because it made mention in the governor's address. Looks to me that government magically wants to turn online education to offline and then magically expects the students and the teachers not to catch COVID. टीचर्स म्हणले तांकां काडल्यान सर्वेक धाडले तुमी. कोवीड जालें तेन्ना कितें केलें ते सर्वेचे? कितें जालें फायदो? म्हाका दिसता तुमी इलेक्शनाक वापरताले. नंबर मेळ्ळा, मोबायल मेळ्ळा, एड्रेस मेळ्ळा, पोलिंग एजंट जाले तुमचे ते, आनी कांयच फायदो जावना कोणाचोच. कसलोच फायदो दिश्टी पडना. पूण टिचरांक नाका आसतना पसून तुमी फोर्स करून तांकां धाडले थंय. स्पीकर सर, एम्प्लॉयमेंटाच्या हाजेर वायब्रंट गोवा ट्रस्ट जालें. मुख्यमंत्र्यान वायब्रंट गुजराता भशेन वायब्रंट गोवा करपाक केलें. पूण हियर इट वॉज अ ट्रस्ट. हे ट्रस्टाक 2 कोटी रुपया दिले तुमी, बजेटरी प्रोविजन केलें. कितले जॉब मेळ्ळे? हे वायब्रंट गोवांतल्यान कितले गोंयकारांक जॉब लागले? वायट पेपर दिया. लागले आसत, हांव ना म्हणना, पूण लागल्या कितले ते आमकां सांगचे. स्पीकर सर, आतांच टोनी नोदळ म्हणजे हें मारलो, काय बाबून मारलो दिसता, फॉर्मेलिन.
हांव मुद्दाम काडटा फूड म्हणून एक सेक्शन आयलां. एक स्पीकर सर एक लॅब येवपाचें आसलें एक्सपोर्ट इन्स्पेक्शन एजन्सीचें एंड क्वॉलिटी कावन्सील ऑफ इंडिया म्हणून. हें सुरेश प्रभून ताचें फावंडेशन घाल्लें. आमचे PDAचे मिटिंगेन हांव खूबदां याद करता आनी तुमचे विल्फ्रेड दिसाक विचारता बाबा तें कितें जालें काय म्हणून. ते कोंकणीन म्हणणें आहा की पोदेर गेले आनी ते पांव गेले म्हणून तो सुरेश प्रभू गेलो आनी ते लॅबूय गेले आनी हांवूय गेलो आनी आतां फॉर्मेलिनूय ना. आतां सगळें बरें जालें. काय म्हणजे मागीर कितें करता सरकार, कितें करता हो पळय फूड मिनिस्टर. तुम्ही चॅक करूंक जाय स्पीकर सर. इट इज नॉट ओनली फिश, इट इज नाव व्हेजिटेबल्स, इट इज फ्रुट्स. यू वॉन्ट टू गिव पीपल प्युअर थिंग, यू हॅव टू हॅव दिस टेस्टिंग लॅबोरेटरी. आमी सेट केल्ली, आमी जमीन दिल्ली PDAची. फुडें काय ना, बंद केलें. सो इट्स जस्ट अ स्लोगन. कोणाचेर घालूंक मेळटाले घालया म्हणून. जेवणाचें उलयता आमी. क्रिस्मसाक बीफ आशिल्लें, बिफाचो अरेंजमेंट केलो तुमी. रेट कितलो जाली, रेट किती जाली रे बिफाची. सो यू आर अ गव्हर्नमेंट वीच वॉन्ट्स टू डिसायड हू इज गोइंग टू ईट वॉट. अरे दिले रे, प्रेस कितें खंय पावला बिफाचो जाणा तूं. स्पीकर सर हें स्वयंपूर्ण गोंय न्ही, हें सालाजार गोंय जालें. जेन्ना तुमी डिसायड करूंक लागता की बाबा कोणें कितें जेवप तें. स्पीकर सर मायनिंगाचें सस्टेनेबल मायनिंगाचें उतर घेतलें हांव आनी गव्हर्नर्स एड्रेसान. हें सस्टेनेबल मायनिंग म्हणटा कितें. एनवायरमेंटलिस्टांक बरोबर घेनासतना सस्टेनेबल मायनिंग जाता. कोणाक तुमी बरोबर घेतला आनी कितें तुमी केलां. कितले तुमी आतां हें स्टार्ट केलें की हें ड्युटी पेड ओर भायर काडटा म्हणून. कोण म्हणटा थंयच्यान खरपून चालूच आहा म्हणून. म्हजे कडेन व्हिडियोज आहा, ड्रोन फुटेज आहा, वेर फ्रेशली आयन ओर चालू आहा. स्पीकर सर डेव्हलपमेंट जालो म्हणून तुमी एक एग्जाम्पल दिला, फातोर्डेचो रस्तो जालो म्हणून. फातोर्डेचो रस्तो तुज्या सरकारान करूं ना स्पीकर सर. आतां कर कितें, हांव घेवन येता एक. म्हजें कांय काम तुवें करूंकूच ना आनी तूं आतां करचोय ना तें हाजे खातीर म्युन्सिपालिटीच्या इलेक्शना खातीर. पूण करूंक नाशिल्ल्या हाजें क्रेडीट घेवं नाका, कित्याक तुमी थंय नांव दिल्लें आहा की आमी केलां म्हणून. तुमी कांयच करूंक ना तेजें. तुमचो सरकार येवन कांय जावंक ना, तें पयलींच जाल्लें. एक पावर सबस्टेशन आशिल्लें हाजें आमचें जयेशाचें, which would have actually helped the entire coastal area. सिमेंट स्लोअस्ट आशिल्लें, टेंडर कॅन्सल केलो. कित्या खातीर, कित्याक तो गव्हर्मेंटांतलो भायर गेलो म्हणून दिसता. मागीर कितें आतां तुवें घाला म्हणून तो उदो सांगतालो तें आयकलें हांव तुजें. पूण वॉट इज दीस. म्हळ्यार तुमी पावराचेरूय पॉलिटिक्स करता. स्पीकर सर गोवा टुरिझम पॉलिसीन पावर टू द कोस्टल बेल्ट म्हणून एक स्पेशल चॅप्टर आहा. So you are giving power to the coastal belt or you are doing your own thing. Speaker sir, आता 16B कन्वर्जनाचे उदर बाबून म्हणजे टॉन्ट मारला. तुका फिगर दिता. 16B आसतना हांवें 31 केसी केल्ल्यो, 30 केसी. तुज्यो आतां मंत्र्यान 641 केसीस केल्या. हांव कन्वर्ट करता, गोंय उडयता न्हू. तुज्या मंत्र्यान 21,88,000 स्क्वेअर मिटर्स कन्वर्ट केल्या. 16B. These are figures, answer in your question. आज येवपाचो आसलो क्वेश्चन. 21,88,000 स्क्वेअर मिटर्स. कॅल्क्युलेट कर तूं आतां कितें. 49,6 स्पीकर सर एक मिनिट आहे. 49,6 म्हणून स्पीकर सर आहा. NOC फॉर सेल टू बी गिवन टू ऑर्चर्ड प्लॉट्स. सब डिव्हिजन ऑफ ऑर्चर्ड प्लॉट्स इज अ इलिगॅलिटी. ती आमी क्रायम म्हणून केल्ली. ताजेर 49,6 NOC दितात. आतां ह्या सरकारान 2,153 NOCs दिल्यो. म्हजे कडेन लिस्ट आहा कोणाक दिल्यो त्यो. सो दॅट मिन्स तुवें आज तें इको सेन्सिटीव हाडपाक गरज ना. थंय तांचे चालू आहा, सगळ्यांचो मिटर चालू आहा. मिटर कोणाचो बंदूच ना. स्पीकर सर एग्रीकल्चरान बाब लुईजीन फालेरान सांगलें कम्युनिटी फार्मींग जातालें हें जातालें. म्हजे कम्युनिटी फार्मिंगाची फायलूच ना जाल्या. म्हजीच हांवूच पयलीं स्टार्ट करपाक स्किमूच हाडपी मनीस हांव. फायलूच ना. आतां मंत्री ना. स्पीकर सर हाजेर अशें दिसता बरें एग्रीकल्चराच्यो एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवलाच्यो फायल आतां हो जालो कितें फेब्रुवारी म्हयनो टच जालो. मार्चान तुवें नवें बजेट. एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवलाच्यो फायली अजून पास जायना. सो स्किमी आनी खंयच्यो शेतकऱ्यांक खंयच्यो येतल्यो. सो स्पीकर सर हें जे तुमी बोकडे मारतात पळय हातून कितें तें गव्हर्नन्स एड्रेस म्हणून करून
हातून म्हाका दिसता तुमी कितें ओके विजय बाब मी अशें केल्लें आहा गोंय तुमी फास्ट 45. ट्रॅक सेलाचेर घाल्लें आहा 45 न्हू This is a 50 minutes now. government on the run which does not want to answer questions. Okay, thank you. Because, Thank you. sir, Honorable. Last एकूच सांगता ते पेट्रोलाचो प्रेस तूं पेट्रोल पयशांनी घालता आसतो ना घालना मरे पूण तुका रेट खबर ना आज रेट खंय पावल्या लेटस्ट जोक आयला की जेन्ना सेंच्युरी मारता पळय तेन्ना हेल्मेट काडप आनी वयर पळोवप आनी हात वयर अशें करप आतां आमी 100 पावपाक आयलो भाईची पार्टी भाईन सांगिल्लें कितें 60 रुपयाचे वयर वचचेच ना म्हणून 100क तेकले आमचे पेट्रोल स्पीकर सर खंय पावले आतां ती GDP एक हे आयला जोक GDP इज नो लॉंगर द एक्चुअल GDP इट इज गॅस डिझल अँड पेट्रोल म्हणून अँड दॅट इज गोईंग अप म्हणून एक्चुअल GDP इज गोईंग डाऊन दिस GDP इज गोईंग अप Okay, thank you. Thank you. Okay. Honorable Sunil Babu. Sunil Babu, how long will it take? How long? कमीत कमी वेळात You know, CM has to reply, no? That's why I'm asking you. तुम्ही म्हाका टायम दिला हाफ एन अवर एज पर द डिस्कशन with the speaker. I gave half an hour. Leader of opposition and Vijay Sardesai and me. You all yourself decided. You said you will speak 10 minutes. तू आणि मध्ये एकूण हांव Oy. उलोवच नाका पहिलं उलयलं तू ताणे कितें सांगला उलोवच नाका पहिलं उलयला आमी आयकत ना ताणे कितें सांगला की म्हजे मुखार स्पिकरा कडेन आमी उलयल्ले ताका 45 मिनिट्स आनी ताका हाफ एन अवर No, but I never said. No. 10 minutes म्हणून सांगले 10 minutes. ना हांव उलयत ना नायल्या सांगला हांव उलयत ना स्पिकरा हांव उलयत ना आज मिनटां हितून दिसलो He म्हाका spoke first only. जाल्यार हांव उलयत ना न्ही उलय सवादी मातशें हांव 10 मिनटांतूच सोंपयता पूण अशें न्ही सवादी मातशें आज गव्हर्नर एड्रेस विजय वयता रे हियर द रिप्लाय नो अरे राव मरे सोपा गव्हर्नर रिप्लाय ऐक मरे सवादी मातशें गव्हर्नर एड्रेस कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन जें घालां 2021 आनी त्याच बरोबर ऑपोजिशन लिडर दिगंबर कामतीन एमेंडमेंट्स मूव केल्या ताजेर उलोवपा खातीर हांव हांगा उबो आसा गोंय स्वतंत्र जावन 60 वर्सां आमी मनयता 100 कोटी रुपया ताजे खातीर दवरल्या हांव एकूच इंग्लिशींतले म्हण तुमच्या मुखार दवरता वी डू नॉट नीड एवरीथींग टू एन्जॉय लायफ वी ऑलरेडी हॅव लायफ टू एन्जॉय एवरीथींग हें लक्षांत दवरा हें फुडें वता आसतना ना जाल्यार खंय तरी चुकामूक जातली अशें म्हाका दिसता आनी त्या खातीर आयकल्लें आनी ही चुकामूक जावची न्हय म्हणून सांगता हांवें दोनूय भाशणां काडलीं 2020तलें 7 जानेवारी सत्यपाल मलीक गव्हर्नर आशिल्ले तांचे आनी लास्ट पॅरा तुमी एकूच केला आनी हांवें हाजेर तुमकां तुम्ही जें बरयलां अंधारातून प्रकाशा कडेन हाजेर एक्चुअली लास्ट करता तो ते तुमी अंधारा कडेन कशें पावतले काय म्हणून तेन्ना सांगिल्लें आनी बरोबर तशें जालां हांव प्रोग्रेस रिपोर्ट प्रत्येक मंत्र्याचो प्रोग्रेस रिपोर्ट तुमचे कडच्यानूच हांवें घेतला 2000 तुमी पॅन्डेमीक म्हटलें म्हणून हांवें फाटल्या वर्साचो हाडलो फक्त दाखोवपाक की तुमी काम कितें केलां तें गव्हर्नराच्या एड्रेसांत भरपूर गोश्टी सांगल्यात फाटले फावटी त्यो एकूय जावना आनी आतां कमीत कमी हातूंत ताणें मुखार वचपाचें ठरयलां अशें म्हाका दिसता आज सकाळीं पेपर वाचले बरोबर पयलीं हांव तुमची नोटीस पळयता फायनान्स डिपार्टमेंटाची कितें आसा काय म्हणून आज 100 कोटी परत मागल्या तुमी सकाळीं फुडेंच लक्षांत आयलें 100 कोटी मागल्या सकाळीं म्हाका पयशे घेवपाक आय एम नॉट अगेन बिकॉज आय एम अ बिजनेसमॅन हांव पयलीं पसून बँके कडच्यानूच पयशे घेवन वयर सरलां आनी बँके कडच्यान पयशे घेवन पेमेंटूय रेगुलर केला त्या बद्दलूय दुबाव ना आज पसून
आणि पयशे घेतले म्हणून नाही, पूण पयशे घेता आसतना ते योग्य मार्गान त्या त्या कामाक पावता की ना हें पळोवपाचें कर्तव्य तुमचें आसा. कारण हांवें कालूच तुमकां सांगलां, तुमी एका वर्साक अमके बोंड घेतले, तुमी इन्फ्रास्ट्रक्चर तुमी दिला त्या प्रमाणे इन्फ्रास्ट्रक्चराक तुमी पयशे समज 2,500 कोटी घेतले जाल्यार 650 कोटी सुद्दां इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाक तुमी वापरूना. म्हणजे ते पयशे खंय वापरले तुमी? लोन पे करपा आनी सॅलरी. म्हणून हे सगळें डेफिसीट ह्या हेतूंत रिफ्लेक्ट जालां. आतां हें डेफिसीट जर रिफ्लेक्ट जावचें ना जाल्यार प्रत्येक तुमी लोकांनी काम करपाची आवश्यकता आसा. नाजाल्यार हें अशेंच जातलें. तुका 30% सुद्दां तुजो कॅपिटल ना. खंयचो 2020 उलयता हांव, 19-20 30% कॅपिटलार ना. तूं कशें काम करतलो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट? हांव ह्याने उलयना, डावन ट्रोडन लोकां खातीर ST डिपार्टमेंट आनी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आसा. दे हॅव नॉट इवन क्रॉस 25%. इवन सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट 10% सकयल आसा. कशें काम करपाचें तांणी? आनी मुखार कशें येतलें? गव्हर्नरान कितें बरयलां ताजेर येता हांव. आत्मनिर्भर भारत पयल्याच पेजीर आसा. आमी एक शब्द वापरता, हांव 2007 भाशणां करता मोठी मोठी, आनी ताचेर समृद्ध भारत म्हणजेच आत्मनिर्भर भारत. समृद्ध भारत जातलो केन्ना? आत्मनिर्भर भारत जातलो केन्ना? समृद्ध भारत जर जातलो आसत जाल्यार पयलीं स्टेट समृद्ध जावपाक जाय. स्टेट समृद्ध जातली जाल्यार तालुका डिस्ट्रिक्ट जावपाक जाय, त्यानंतर तालुका जावपाक जाय, त्यानंतर म्युनिसिपालिटी किंवा पंचायत जावपाक जाय, त्यानंतर पंचायतींतलो वार्ड जावपाक जाय, वार्डांतलें घर जावपाक जाय, आनी घरा भोंवतणीचें सगळो एनवायरमेंट धरून घरांतली सगळे लोक शिकपाक जाय. तेन्नाच समृद्ध भारत हो शब्द, आनी हो प्रत्येक उलोवपाक शब्द एकदम बरो आहा. आत्मनिर्भर भारत. आत्मनिर्भर भारत शेतकऱ्याची परिस्थिती सांगता सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या. टेनंट ज्या कडेन आसा, टेनंट ज्या कडेन आसा त्या टेनंटाक शेतकरी कार्ड मेळना. कित्याक मेळना? कारण 1/14 उतार्यार ताजें नांव आसल्या ते हें मेळना. आतां तें जर मेळना, तुमच्यो ह्यो सुखसोयी आसा त्यो तांकां कश्यो पावतल्यो? आनी आत्मनिर्भर भारत जातलो कसो? दुसरी गजाल सांगता तुमकां, ड्रग फ्री स्टेट म्हटलां. हांव मुख्यमंत्र्याक शिटकावणी दितां. तुमचे कडेन कोणीय येता, फोटो मारता आनी जे ड्रग पार्टींत सांपडटा, हें तुमकां खबर आसा, हांव नांवां घेना. हें बंद जावपाची आवश्यकता आसा. कारण हेच मनीस सांपडल्या तांणी तुमचे बरोबर फोटो मारल्या. आनी हांव हे कित्याक उलयतां? प्रायम मिनिस्टरान ड्रग फ्री स्टेट एज अ मॅटर ऑफ प्रायड फॉर ऑल ऑफ अस अशें म्हटलां. मॅसेज टू यूथ म्हटलां. ह्या खातीर तुमी सुद्दां वागता आसतना त्या हाणें वागपाक जाय. कोणी हाडलो उबो केलो आपल्या म्हऱ्या फोटो मारता आसतना ताजी चवकशी करपाक जाय. हें म्हाका पयलीं कळिल्लें आं. मागीर तुमचो फोटो पळयलो हांवें. म्हाका 3 म्हयने म्हणजे लॉकडावन जावचे पयलीं हें म्हजे नजरेक आयिल्लें, हें अशें चलना म्हणून. आनी खंय तरी मनशान हें लक्ष दवरचें पडटा. म्हाका तातूंत इंट्रस्ट नाशिल्लो किंवा तांची नांवांय घेवपाची नाशिल्लीं, पूण खंय तरी मुख्यमंत्र्याक बरोबर फोटो आयलो नंतर आमकांय दुखता. आनी राज्याचे मुख्यमंत्री म्हटल्या नंतर सगळे आयले भितर. तिसरी गजाल आसा, डिमॉनिटायझेशन. हें काम हांव आर्कायव्ज डिपार्टमेंटाचो डिपार्टमेंट म्हजे कडेन आसतना हें काम चालू केल्लें. आजून पसून हें काम जायना. कित्याक जायना? त्या नंतर म्हाका दिसता बाबूश आमचो आर्कायव्ज मिनिस्टर जाला आनी ताणें ही हॅज डन लॉट ऑफ वर्क. पूण त्या नंतर ते कित्याक आजून पसून बंद पडलां? भोवतेक पयशा लागून बंद पडलां. कितें? रेव्हेन्यू, एक्सायज, ट्रान्सपोर्ट. यू हॅव सीन ट्रान्सपोर्ट फ्रॉम 431 तुजो ग्राफ आतां देंवत आसा. इट रीच टू 159 crores. आनी आतां तुवें आज जे पळय तुवें ट्रान्सपोर्ट बील घातलां तातूंत 18 कोटी मायनस केल्या. 16 ते आनी 2 दुसरे, बरोबर न्हय? पब्लीक ट्रान्सपोर्ट. आज परत 18 कोटी ताणें मायनस केल्या.
असो रेव्हेन्यू देंवयलो तेवटेन तुमी वन टायम सेटलमेंट केला. वन टायम सेटलमेंट केलो म्हणून न्हय, वन टायम सेटलमेंट 50% सुद्दां घेवचें ना. हां नाही ती वेगळी गोष्ट, ताजेर हांव उलयत न्हू जाल्यार. हांवें तुका सांगलां रेव्हेन्यूचेर, अदर रेव्हेन्यू आसा तुजो तेंच कित्याक पळयत न्हू. 159 करोड आणि 431 करोड, 321 करोड अँड 279 करोड खंय पावल्या. सी तुमचें चलपा जाय जाल्यार तुमी तें करपा, ना जाल्यार तुमी लोन काडीत वचपाचें मुखार. कोणा तो प्रश्न तुमचो आसा. म्हजो हांव दिसता आतां ताणें PWD वन टायम सेटलमेंट केला. हांव एका म्हयन्यान ताकाच विचारता कितले पयशे आयले काय म्हणून. हांव पावर मिनिस्टराकूय विचारता कितले पयशे आयले काय म्हणून. त्या पेक्षा येता तें बील पे करून थंय जर 10% जे हें आशिल्लें तें सील केल्लें आनी प्रत्येकाक सांगिल्लें 10% भरत रावा म्हणून पयशे वाशील जातले आशिल्ले तुमचे. तुमी कितें करताले, फक्त इंट्रस्ट लायत वाडत गेले ते पयशे. 2% इंट्रस्ट PWDची बिलां आनी फक्त 2% इंट्रस्टा लागून वाडल्या. विचार ताका, ही सत्य परिस्थिती. ते जर सील केल्लें थंय आनी हें बील पे करा आनी तातूंतले कितले करता ते करा अशें जर सांगिल्लें जाल्यार वेगळो विशय आशिल्लो. हांगा पयशे तुमी कमी केल्या, तुमच्या आतांचें बरें वतलें त्या बद्दल जुमत ना, कारण ते पयशे आयले न्ही, ते पयशे तुमकां आयले, तुमचें बरें वतलें हो दीस. पूण फुडें कितें हो प्रश्न. खूब गोश्टी आसा ह्या हातूंत. बरें ती दिली तुमी वन टायम सेटलमेंट, बरें जालें म्हणटा हांव. पूण जे रेगुलर पयशे भरपी तांकां तेचें कितें, हो प्रश्न येता काय ना. रेगुलर पयशे भरता, तूं रेगुलर पयशे भरता काय ना, तुकाच विचारता हांव, तूं भरता काय ना. तुका खंय तरी मातशें लागतलें बाबा आपूण रेगुलर भरता, आपल्याक काय ना. हो हेच हांव हांगा नोंद करता. कितें म्हणजे ह्यो गोश्टीचो विचार सारासार प्रत्येकान करपाचो आसा. किसान की उन्नती, देश की प्रगती. मान्य. फार्मर्स बील आयलां आनी फार्मर्स बील जें आयलां हांव कॉलिंग एटेन्शन काडिल्लें, म्हाका दिवना. 0 आवरूय मागलें तेंय दिवना. म्हाका तातूंत म्हजो इंट्रस्ट काय ना. म्हजो इंट्रस्ट ना लोकां पर्यंत हें पावपा जाय. फार्मर्स बिलांत कितें जालां, 2-3 गोश्टी आसात त्यो जर जाय जाल्यार सगळें म्हाका सेम. तुमचे पयलीं APMC डिसमॅल्ट केलें, तुमकां जो रेव्हेन्यू येतालो तो वर्सभर जालो कांय येना. मिनिमम सेक्युअर्ड प्रायस एबॉलिश केलो, म्हणजे थंय सगळें हें जालें. प्रोड्यूस मार्केटींग कमिटी आशिल्ली त्योय हें केलें. नो मेकॅनिझम टू फिक्स प्रायसीस फ्री हँड टू कॉर्पोरेट्स वूड लीड टू एक्सप्लॉयटेशन ऑफ फार्मर्स. फ्री हँड दिलो कॉर्पोरेट्सा तुमी, ते कितें करता तें. फूड सेक्युरिटी अंडरमायन. होर्डिंग्स ऑफ फूड ग्रेन्स इज encourage stocking during the harvest, selling at higher price, later exploiting the farmers. परत आणि removal of cereal, pulses, oil seed, edible oil, onion, potatoes from the essential commodities हे काढणे म्हणजे सिव्हिल सप्लाय कुशीन पडणे. हे सगळे ब्लँकेट परमिशन टू होल्ड दीज आयटम्स अंटील प्रायस आर इन्क्रीज बाय 100%. हे सगळे त्या फार्मर बिलांत आयले. आनी हें एक्चुली तातूंत येवपा जाय आशिल्लें गव्हर्नराच्या एड्रेसा, कारण हें सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचें बील आमचें न्हय हें. आनी आमकां थंय कांय करपाकूय मेळना. हेंय म्हाका गरज आसा. पूण ह्यो गोश्टी जाता आनी त्या खातीरूच ह्यो मांडच्यो पडटा. त्या नंतर फार्मर्साचेर हांवें तुमकां बंदाचेर उलयलां. उदक येता तें तुमकां तुमी कितें करतले तें विचारलां. कारण ह्या हातूंत गव्हर्नरान सगळ्यो गोश्टी नोंद केल्या. पूण ताजेर तुमी दुदांत ताणें टनांनी दिलां. म्हाका दिसता दूद हें लिटरांनी हाडटा. तुमी टनांनी कशें हाडलें हांव नकळो. 61,927 दूद तुमचें टन प्रोड्यूस जाता म्हणटा. लिटर इज इक्वल टू 1 लिटर इज इक्वल टू 1 किलो जाल्यार हांव नाका. पेज 10 30 मिनिट्स म्हजी. 30 मिनिट्स तुमचे कडेन उलयलां काल आनी 10 मिनिट जाल्यार हांव करना म्हणून सांगिल्लें. कारण हें भाशण 10 मिनटांनी जावपाचें न्हय. आतां 10 उरल्या म्हणटा तो आनी 20 जाली ना. हें पळया न्ही, तुमचें पळया. हांव वाचलां म्हणून सांगता. 61,000 टन म्हटलं तुमी. 927 टन्स. म्हाका दिसता हें डेयरी सोंपली,
दुधाची डेअरी सोंपली, तुम्ही ते सुमूल म्हणून कितें हाडलें त्या दिसा पसून तिका तिचेर संकट आयलें. आतां सुमूल कोणी हाडलें हो प्रश्न वेगळो, पूण हें करपाची खरेंच गरज आशिल्ली काय कितें? संजीवनी सहकारी साखर कारखानाय सोंपयलो, जो भाऊसाहेब आंबेडकरान चालू केल्लो शेतकऱ्यां खातीर एका डिपार्टमेंटांतल्यान दुसऱ्या डिपार्टमेंटान हाडलो, तरी फुडें कितें करतले हें आजून ठरोवना. म्हाका आन्सर आसा आज आन्सर आसा तुमचें. तुमी टेम्पररी स्टार्ट करता, दुसरें तुमी शुगर केन इथेनॉल प्रोजेक्ट घालता, बांद इथेनॉल प्रोजेक्ट घालतलो जाल्यार तुमी करतले कितें? परत शुगर केन वाडोवपा खातीर तुमी कितें करतले तें सगळें तुमी अग्रिकल्चरा कडेन धाडटले म्हटलां. प्रश्न तो ना. दॅट कम्स मायनींग, तुमचो इशू 19 पेज 12. मायनिंगाक तुमी इतले एश्युरन्स लोकांक दिले. गेलीं 7 वर्सां हांव ह्या सभागृहांत आसा आनी ह्या सभागृहांत मायनिंगाचेर मोठी डिस्कशनां जाल्या. आज बसून त्या जे हांगा विशय मांडिल्ले ताचे आन्सर सरकारा कडच्यान कोणीच दिवना, कोणीच मुख्यमंत्र्यान आज बसून सारकें आन्सर दिवना. आतां तुमी मुखार कितें करतले? हाजें आन्सर आज मेळटलें काय कितें आमकां? आज तुमचें भाशण आसतना हाजेरूय आमकां पिटिशन आसा त्या बद्दल दुबाव ना, पूण शेवट डेप्ट रिलीफ दिवन किंवा आनी कितें दिवन हो प्रश्न सुटचो ना. ओपन डेफिकेशन म्हाका वायट दिसता. ओपन डेफिकेशनार तुमी 100% आमी सक्सेसफूल म्हणून सांगल्या. हांवें प्रश्न आजूच पंचायत मिनिस्टराक विचारलो. पंचायत मिनिस्टर ज्या जाग्यार निवडून येता ताका हांवें विचारलो प्रश्न कितें की सकाळीं फुडें तूं जेन्ना एअरपोर्टार वता तेन्ना बीट्स मिलांनी मुखार तांबये घेवन वता ते खंय बसता काय म्हणून, हें तुका अवेरनेस आसा काय म्हणून. तो ना म्हणटा. म्हाकाच कळना हें अशें कित्याक उलयता तुजें. नो म्हटलां वाच मरे तें आन्सर दिलें तें तरी वाच. तुवें आन्सर दिलां आसूं दिवं तुजे कडेन आतां आसा म्हजे कडेन हांगा मातशें सोदचें पडटलें. अशें आन्सर दिवं नाका. इट इज अ फॅक्ट. इट इज अ फॅक्ट. जाय जाल्यार आपण आतां जाले टायम आतां रावया हांगा 4 4:30 आनी तेवटेन या 6 सव्वा 6. इंटरनॅशनल टुरिस्ट गोंया येता म्हणून तुमी सांगलां, इंडियन टुरिस्ट गोंया येता म्हणून तुमी सांगलां, आनी ज्या रस्त्या वयल्यान ते वता आसूं कोणाली म्हाका कॉन्स्टिट्युएन्सी पडूं ना. हांवें सांगलां नियर टू युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हटलां. ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत तेकून तूं रावता ती आसत कोणाली. कॉन्स्टिट्युएन्सी इज नॉट इम्पॉर्टंट फॉर मी. तुमी जें कितें डिक्लेअर केलां तें इम्पॉर्टंट फॉर मी. तर फाल्यां तूं ही कॉन्स्टिट्युएन्सी किंवा मडकय आसूं, मडकय आमची आसा अजून, मडकय ओपन डेफिकेशनाक आसा अजून. म्हाका अजून संडास दिवना. जवळ जवळ 1000 संडास आसा पयशे भरल्या लोकांनी अजून दिवना. म्हणजे हांव कितें उलयतां हें तुमी कितें बरयतात तें करा, त्या खातीर उलयतां. आनी त्या खातीरूच ह्यो गोश्टी मुखार वता आसतना तुमचे कडेन पयशे ना. पयशे ना. पयशे ना. पयशे हाडटले जाल्यार कशें? तुमी पयशे हाडूंक शकना कारण नॅशनल हायवेचो एक सुद्दां पयसो येवना. तुवें जें कितें हाडलें पळय हॉट मिक्स बी ते 3 वर्सांनी तुका मेळपाचें. तें तुवें हाडलें अशें म्हणूंक शकना तूं. ते प्लॅनांत एप्रुवल आसता 90 कोटी तुका. इंटर कनेक्शन रोड तुवें हाडले दाखय म्हाका. फ्रॉम हायवे टू स्टेट हायवे जाल्यार दाखय म्हाका. भारतमाला तुवें हाडले, सागरमाला तुमी हाडली, सांगा म्हाका कशें चलतलें तुमचें? तुमी हाडनासतना भारतमाला एक सुद्दां येवना. भारतमाला प्रोजेक्ट एप्रूव जाल्ले, मुखार कितें गेलें? ना ना एप्रुवल तांचे कडेन पयशे आसा. कितें आनी जो गोश्टी बाब निलेश काब्राल उलयलो, RO ऑफिस आसता आमचे कडेन येना, ताका विचारा. PWD मिनिस्टराकूच विचारा. तुमी आरोप केलो म्हजेर, म्हाका कांय वायट दिसूना कारण हांवें तें करूंकूच ना. हांवें 12 मिटरचो रोड मागला आनी अप टू मोले टू खांडेपार 4 लेन मागला. काडा आनी पळया ताका कितें फायली काडा. ती लॅटरां केल्या चीफ इंजिनियरान डायरेक्ट RO आनी RO ऑफिसांतल्यान ती तुजे कडेन खंय येता आनी म्हजे कडेन तें ना. आमचे कडेन लक्षांत दवरा. फायल मूव सुद्दां जायना. एकदां तसो कन्सल्टंट एप्रुवल जालो तुजे कडेन टेंडर फायल येता ना येना.
कारण ताका सेपरेट हें आसा, डायरेक्ट थंय वता. सो हे पयशे तुमी कशे हाडटले? म्हाका तें कितें जालें तें इम्पॉर्टंट ना. तुमी पयशे मुखार कशे हाडटले तें सांगा. तुमचे कडेन प्रायम मिनिस्टर सडक योजना म्हणून आसा. आजून बसून तो सॉर्ट आवट प्रॉब्लेम जायना. इट इज इन रुरल डेव्हलपमेंट एरिये. हांगा तुमी जे नवे रस्ते करता तातूंतल्यान तुमी ते करूं शकता की काय कितें हें पळया. सोशल सेक्युरिटी आतां मेन हेचेर येता, हेल्थ इज वेल्थ हें सांगलां. आनी कोविडाक कितें जालां ताचेर हांव चड उलयना, पूण इतकूच सांगता, ज्या ज्या हॉस्पिटलांनी सोयी ना त्या हॉस्पिटलांनी सोयी करा. फॉर एग्जाम्पल फोंडे येदें व्हडलें हॉस्पिटल आसा, दिया थंय सगळें. म्हणजे तुमी हातूंत जें हेल्थ इज वेल्थ म्हटलां थोडें तरी साकार जातलें. तेन्ना तर तुमी एक श्लोक दिला, यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता. हाचो अर्थ तुमकां खबर आहा? हाचो अर्थ जाणून घेया. आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर यू ऑल्सो. आमच्या देशाची संस्कृती कितें सांगता की नारी म्हणजे महिला, जी महिला आसा तिची पुजा करपाक जाय म्हणून. बरोबर न्ही? ह्या हातूंत सांगलां हें अशें आमचें जाता काय कितें? काय हो मंत्रच म्हणपाचो हांवें? तुमीच सांगा. इतलो बरो मंत्र म्हटला, यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता. ही महिलेची पुजा, ह्या नारीची पुजा आमी करता काय कितें? काय तिचो इन्सल्ट करता आमी? हांवें एग्जाम्पल दिना, खूब आसा तुमी सोडा. हांव फक्त तुमकां अर्थ सांगता. आनी हांव लास्टूय येतलो परत. जो मंत्र जो म्हटला ताणें म्हटलो तो, ताचो अर्थूय सांगता आनी तुमचें चल्लां तें उरफाटें सांगता. कारण हे सगळे मंत्र जे आसा ते खरे आसा. स्त्री ही जशी आपली ती बायल आसता तशी ती देवी आसता, जशी ती भयण आसता तशी ती आवय आसता. जननी. कितें हें आमी लक्षांत दवरपा जाय कितें करता आसतना. आनी त्या खातीरूच हांव हें उलयलो. सवाती माशय, एज्युकेशना विशीं हांव कांय उलयना. कारण एज्युकेशन सद्या कोवीड महामारीच्या कारणाक लागून सगळे कडेन विविध तरेन तें चालू आसा. प्रत्येक देशांतूच सगळे हेचेर आसा. पूण सर्व शिक्षा अभियानाचेर तुमी हांगा प्रोग्राम घेतल्या. ते जे भुरगीं आसा पार्ट टायम आसूं किंवा टिचर्स आसूं तुमी वाडयत आसा. पूण म्हाका आन्सर दिलो तुमी. तांकां प्रोविडंट फंड ना, डबल पार्ट प्रायम. तांकां ESI ना, तांकां मेडिकल इन्शुरन्स ना, तांकां मेडिकल फॅसिलिटीज ना. तांकां पळय, तुमी लेबर मिनिस्टर हांगा आसा. लेबर मिनिस्टर आमच्या कंपनीक सांगता, हांव म्हजी कंपनी आसा, की तुमचे हाका प्रोविडंट फंड सगळें तुमचें सारकें आसपाक जाय म्हणून. मान्य आसपाकूच जाय. आमचें जर आसपाक जाय जाल्यार तुमचें कित्याक नाका? गव्हर्मेंटाचें कित्याक नाका? हो म्हजो प्रश्न. सो गव्हर्मेंटाचो जो स्टाफ आसा, मागीर तो कॉन्ट्रॅक्ट आसूं किंवा कोणीय आसूं, ताका ह्यो गोश्टी मेळपा आनी तो ताचो रायट हें प्रत्येकान लक्षांत दवरता. मागीर तें सर्व शिक्षा अभियान आसूं नाका हांव कांयच उलयना, मातशें दी मरे म्हाका. त्या खातीरूच हांव अशें केलें की डिस्टर्ब जाता. हांव मुद्दाम थोड्यो गोश्टी वाचता, वायट धरचें न्हय. प्रत्येक मंत्र्याच्यो तुजें सुद्दां हेल्थ, तुवेंच बरें काम केलां ह्या हातूंत. पॅन्डेमिकांतूय केलां आनी पयलींय केलां. तुमकां कळपा खातीर हांव वाचतां. तुमकां टिका न्हय मंत्र्याची किंवा कित्याक हांव उलयतां. मंत्र्यान काम केले शिवाय हो प्रोग्रेस मुखार वचचो ना. तुमचो कितलींशींच डिपार्टमेंटां जी मेजर डिपार्टमेंटां, फॉर एग्जाम्पल ट्रान्सपोर्ट 10.85 खंय गेलो? दीस इज 1920. पॅन्डेमीक तुवें पॅन्डेमीक म्हटलें म्हणून हांवें फाटलें काडलें. अंदूचें म्हणल्यार 1920 पॅन्डेमिकान तो बरो आसा. 10.85 1920. Then comes industry
and trade. 38% capital. Aikada industry. 38%, 0% this year. Capital. You got it, right? 0%, no. त्यानंतर comes to your public works. तुका सांगिल्लें हांवें 30% म्हणून तुमी थंय कित्याक गेल्या? काम करपाक गेल्या. बरोबर? काम करपाक तुमी थंय गेले. वचा. 12 जाण तुमी थंय गेले. 12 जाणांनी काम करपाक जाय आशिल्लें. 30% तुजो हें आसा हांगा. आनी अंदू 11.49. अंदू पॅन्डेमीक मान्य म्हाका. अंदू पॅन्डेमीक तुजें मान. Then comes to finance. 58% revenue, 7.10% capital, and ONU 7.54. त्या मानान ONU बरें आसा अशें म्हणपाचें. Then comes to Goa College of Engineering, 26 and 0.69. 32.5 sports, so now 32% only in 1920, and आता 11%. Then comes to art and culture, 1.73%, and आता 19-41%. Art and culture. Then comes to Goa Medical College, comes to 45.6. You are the only who get passing percentage. 45.06 and 26.3. This year also you have done well. Pandemic also. Then health service 37.353 and 25.66. Municipal administration, उलोवपाचेंच ना 8.87 and 0.61 उनुचे. Then social welfare 2.19 आणि 0.55. तुम्ही दिले, तुवें दिला हें, हांवें काडून हें. एक्सक्यूज मी, बजेट ना सारकें आसता. आयका सांगता तुमी रेव्हेन्यूच पयशे मोडल्या. कॅपिटला पयशेच हांव तेंच उलयता न्ही तुमचे कडेन. कॅपिटला पयशेच मोडना, रेव्हेन्यू मोडल्या न्ही. हांव रेव्हेन्यू वाचना न्ही. रेव्हेन्यू मोडल्या, सॅलरी ती रेव्हेन्यू सॅलरी नॉन प्लॅन म्हणजे आतां रेव्हेन्यू. ट्रान्सपोर्टाचो सुद्धा म्हटलो पळय न्ही, तर फिगर्स रॉंग आसा हे म्हाजें मत हांवें ना पळोवपाक. काडा तुमी दिल्ले, हांव तुमकां तेच कडेन परत दिता. म्हजे कडेन दुसरी कॉपी आसा. मागीर कम टू अग्रिकल्चर, व्हेरी इम्पॉर्टंट पोर्टफोलियो. As far as Atmanirbhar Bharat is concerned, 37.65 Atmanirbhar Bharata खातीर आणि 7.94. हे हांवें एक सुद्दां म्हजें घेवना. हे सगळें तुमी दिलां आनी हांव फक्त वाचनात, फक्त तुमचो प्रोग्रेस पळया म्हणून तुमी. Then comes to water resource 50.66 हाणें बरें केलां 8.77. Tribal welfare is 28.08 आणि आता 3.56. आय कॅन अंडरस्टँड हे पॅन्डेमिकान तुमचें जावना तें हांव करता, पूण 28.08. हांव ट्रायबल हें आशिल्लो, सोशल मिनिस्ट्री आशिल्ली आमच्या वेळार, तेन्ना आमी 29% केल्लें. कितें त्या नंतर डिपार्टमेंट जालो आनी डिपार्टमेंटान जाले नंतर सुद्दां तो 25 वयर केन्नाच वचूना. तरी हाणें 28 पॉयंट केला. हांव काय ना, ह्याचेर लक्ष दवरा तुमी. हे सुदारपाची आवश्यकता आसा. कामूच जर केलें ना, भाशणां केलीं म्हणून जालना, कामूय करपाक जाय. स्वाती मातशें हांव सोंपयतां, पूण सोंपयता आसतना दोगांनी एकूच बरयलां लास्ट. ओम असतो मा सद्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्युर्मा अमृतगमय. ओम शांती शांती शांती. हाचो अर्थ जाणा न्ही? हाचो अर्थ जाणा तूं ना? आम्हाला असतोमा सद्गमय म्हणजे कितें? आम्हाला असत्याकडून सत्याकडे न्या, म्हणजे असत्याकडच्यान सत्याक वचपाचो. तमसोमा ज्योतिर्गमय, अंधाराकडून प्रकाशाकडे. आणि मृत्युर्मा अमृतगमय, मृत्यूकडून अमृतत्वाकडे. हे देवा सर्वत्र शांती नांदू दे. तुमचे उरफाट्याला आणि उरफाटें जातलें. पळय फाटल्या फावटी हांवें तुमकां सांगिल्लें उरफाटें जाता तुमचें. आनी तुमी कितें केलां? सत्याकडून असत्या कडेन गेल्या. तेन्ना तुमी म्हाका कितें सांगलें? ना तूं ना म्हणून तूं अशें उलयता. आतां हांव नाच न्ही. तें सत्य जालें म्हगेलें. प्रकाशा कडेन अंधारा काडून प्रकाशांतल्यान अंधारांत तुमी वता. आनी तुमी तो कोळसो व्हेलो जाल्यार सामकें अशें गुदांवां भितर वतले, थंयच उरतले.
अमरत्वाकडून मृत्यूकडे जो कोविडान तुमकां व्हेलो, कोविडान अमरत्वाकडून मृत्यूकडे व्हेलो. कितें हे जी प्रार्थना आसा पळय, ही जेन्ना प्रार्थना अशी जेन्ना तुमी दिता, तशें वागपाची तितलीच गरज आसा. हांवें सांगलें न्हय, त्या खातीर ती स्त्री आसूं किंवा हे आसूं, ते सगळे वागपाची तशी गरज आसा. हांव इतलेंच म्हणटा. आणि काही एमेंडमेंट बाब दिगंबर कामतीन मांडल्या, स्पेशली ताज्या मार्फत म्हाकाय सांगपाचें आसा. तुमी सगळे कडेन आतां ताणें ट्रान्सपोर्टा दिलें, हावजींग बोर्डाक तुमी प्लॉट विकल्या, हावजींग बोर्डान जे प्लॉट विकल्या तांची आतां डेट सोंपता, तांचे कडेन पयशे नाशिल्ले न्हय, ते थोडे तांकां टायम वाडोवन दिया. ते परत येवन ताकाय त्रास दिता, म्हाकाय त्रास दिता, तुमचे कडेन आयले ते, आनी तांकां थोडो जर टायम वाडोवन दिलो जाल्यार तेय पयशे भरतले तुमगेले. नाजाल्यार वन टायम परत सेटलमेंट येतलो. वन टायम सेटलमेंट करूं नाका. वन टायम सेटलमेंट करप म्हणजे परत फोंड मारून दवरप. आतां कितें केलें तें करा. कळटलें तुका हांव कितें सांगता. अरे तूं आमचे सारके जे पे करता तांकां कितें दिता? तांकां कांय दिना तूं. ते कित्याक भरतले तुगेले पयशे मागीर? अरे म्हजे सारको जो पर्टिक्युलरली वचून म्हयन्या पयशे भरता तो भरचो ना पयशे, कारण तो म्हणटलो हांवें वन टायम सेटलमेंट दिता, कित्याक भरया? आज नाजाल्यार फाल्यां येतलें दुसरें गव्हर्मेंट येतलें, तिसरें गव्हर्मेंट येतलें. हें कितें? आज तशेंच करून उरल्या. हे पब्लीक वर्क्स बी डिपार्टमेंट उरल्या पळय, ते तशेंच उरले. पळय, तुमकां कितें आयकुपाचें तें आयकवा. हांवें सांगपाचें म्हजें कर्तव्य. तुमी काम केल्लें, तुमचे मुखार प्रगती पुस्तक तुमी काडपाचें, तें हांवेंच तुमचे मुखार दवरलां. रॉंग आसाय जाल्यार तें तुमीच दिल्लें. हांव इतलेंच म्हणटा, आत्मनिर्भर भारत, समृद्ध भारत जर करतले जाल्यार हातांत हात घालून तुमी काम करपाची आवश्यकता आसा अशें म्हणटा. आनी म्हजे 2 शब्द हांव सोंपयता. स्पीकर सर, माननीय गव्हर्नर श्री भगतसिंग कोश्यारी जी हांच्यांनी आपलें अभिभाशण 25 तारखे दिसा पयलीं 11:30 वरांचेर दवरलें. आनी आयज स्पीकर सर 30 तारीख दिसा रातची 1:15 जाल्या. गोंयच्या विधानसभेच्या इतिहासात शुक्रारच्या दिसा 1:15 पर्यंत बसप हो पयलोच आसा विजय. निंदकाचे घर असावे शेजारी. जोपर्यंत टिकाकार सायडीक ना तोपर्यंत खूब बरें सरकार चलूंक शकना. त्या खातीर ज्यो टिका केल्या तुमी सगळ्यांनी अवश्य आमी टिका करतात, हांवें तुमी तशें चिंतू सुद्दां नाका. हांव तरी हांवें म्हटलां निंदकाचे घर असावे शेजारी. ते बरें आसता, कारण जेणे करून आमी अलर्ट उरतले. आमकांय काम करपाक खूब हुरूप येतलो, आमकांय काम करपाक नेट येतलो. म्हणून तर 1:15 सुद्दां, सकाळच्या 1:15 वराचेर सुद्दां आमी इतके जाण ह्या गोंयच्या विधानसभेत उलयता. स्पीकर सर, हांव तुमचो चड वेळ घेवचो ना. ह्या विशयाचेर उलयता आसतना कंप्लीट रेजिनाल्ड गेलो. राज्यपालाच्या अभिभाशणाचेर उलयता आसतना स्पीकर सर म्हाका दिसलें की डिमांडाचेरूच उलयता काय कितें. स्पीकर सर, बजेट जातलें मार्च म्हयन्यांत आनी ताज्या उपरांत डिमांडूय जातलें. प्रत्येक मिनिस्ट्रीचेर वेगळे उलोवपाचो स्कोप आसतलो. म्हाका दिसता थोड्याशा सभासदांनी आतांच उलोवन सोंपयलो. म्हणजे फुडें आनी परत कितें उलयतले म्हाका कळना. कित्याक तेच मुद्दे परत उलोवचे पडटले. कांय जाणांनी ज्या पद्दतीन उलयला त्या पद्दतीन डिमांडाचेर उलोवपाक वेगळें आनी कांय उरचें ना अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर ताजेर हांव उतरां दिना. डिमांडाच्या वेळी उतरां आमचे मंत्री सगळे दितले. म्हणजे त्या बाबतींत हेल्थाचेर आसतले किंवा स्पोर्ट्साचेर, पावराचेर, जेंचेर उलयल्या ते त्या वेळार दिवया. पण राज्यपालांतल्या अभिभाशणांत जे मुद्दे आसा त्या मुद्द्यांचेर काही हांव फोकस करता. आनी राज्यपालांचें अभिभाशण हें फ्युचर प्लॅनाचेर नाशिल्लें. आमी केल्लें काम हें आमी समोर दवरलेलें. फाटल्या वर्सभराच्या भितर जें काम आमी ह्या राज्या खातीर केलां आनी खऱ्यांनीच केल्लें आसा तें काम तेंच्या समोर दवरलां. तें काम खंय चुकलां आसतलें, आनी कितें जालां आसतलें, कशें बरें जावपाक जाय आसलें, कशें बरें इम्प्रूव जावपाक जाय आसलें. बाब सुदीन ढवळीकर हांच्यांनी काही सजेशन्सूय दिली. बाब दिगंबर कामतूय बी हांच्यांनी काही सजेशन्स दिली. कांय हरकत ना. आमी अशें म्हणना की आमी करता तें सगळेंच खरें हें म्हणना आमी स्पीकर सर. आनी एकाच तांच्यांनी जवळपास अमेंडमेंटूय सजेस्ट केल्या, म्हणजे 53. तितून हांव 1 to 1 वयचो ना. ओके, हांव तेजेर उलयता आसतना पयल्यान पयलीं स्पीकर सर, आमी कोविड-19 ह्या महामारींतल्यान म्हाका दिसता पुराय देशांत, म्हणजे कोविडांतली महामारी आयली तितून करून
जायते टिका करूं न्ही, काय हरकत ना. 700 जाण सुमार हयात ना आमच्यातल्यान गेले कोविड जावन. काही म्हणजे ते थोडे जाण कशे आशिल्ले तर वेगवेगळ्या दुयेंतांनी आशिल्ले, वेगवेगळ्यो गजाली आशिल्ल्यो. बट वन ऑफ द बेस्ट कोविड मॅनेजमेंट आमच्या स्टेटीत केला. म्हणजे आमी जशें म्हणटा की हेल्थ डिपार्टमेंट आसतले, हेल्थ मिनिस्टर आसा हांगा पुराय डिपार्टमेंट, कलेक्टरेट डिपार्टमेंट, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, पुलीस डिपार्टमेंट आणि गोंयांतल्या सगळ्या इन्क्लुडींग हांगा आसलेल्या सगळ्या आमदारांनी, पंच, सरपंच, कितलेशाच NGOs ह्या सगळ्यांनी खूब बरें काम केलें. खूब जाणांचें सहकार्य, खूब बरें सहकार्य जें आसा हें 22 मार्चांतल्यान सुरू जाल्लें तें आयज पर्यंत कोविड मॅनेजमेंट करता आसतना स्पीकर सर ही महामारी पयलेच फावटी आयिल्ली. त्या खातीर खुबश्यो चुको वयर सकयल जातालें. आमच्या कडेन सादी स्पीकर सर टेस्टिंग लॅब नाशिल्ली. सुरवातीच्यो 3 टेस्ट जेन्ना पॉझिटिव्ह जाल्या, पुण्याक धाडलेले रिपोर्ट केन्ना येतले काय म्हणून वाट पळयताले. अवघ्या एका म्हयन्यांत आमी सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें काम करता तेंय कॉंग्रेच्युलेट करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. तें एप्रिसिएट करपाक जाय. त्या खातीर कोविडान इतकें बरें काम केलें. म्हाका दिसना हार्डली एखादें दुसरें उतर सोडलें जाल्यार बरें उतर कोणा कडल्यान आमच्या खातीर येयलें ना. तें बी एप्रिसिएट जें आसा हांव आमच्या खातीर सोडून दी, जे डॉक्टर्स, नर्सीस आमी केलें म्हणत ना, आमच्या सगळ्या स्टाफांनी डेडिकेटिवली केलें. तांकां एप्रिसिएट करप स्पीकर सब गरजेचें आसा. आणि हे सगळें करता आसतना म्हणजे 24/7 फक्त डॉक्टर्सच न्हय, पुलिसांनी काम केलें. हें सगळें काम आनी ताकाच लागून गोंयांतल्या बऱ्याचशा लोकांचे आमी प्राण वाचोवपाक शकले. 50,000 पेक्षा चड लोकांक कोरोना पॉझिटिव्ह जाले, ते रिकवर जावन घरा गेले. आणि होम आयसोलेशन किट इज वन ऑफ द बेस्ट किट विच इज एप्रिसिएटेड बाय द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ऑल्सो, जे आमी लोकांच्या घरा कडेन पावयले. ताज्या उपरांत म्हणजे जी कॉम्प्लिकेशन्स जाताली ती कमी जाली. हें तितकेंच म्हत्वाचें आशिल्लें. कारण ताज्या पयलीं बरेचशे जाण आमी होम आयसोलेशन किट दिल्या उपरांत तेंच्यांनी फर्स्ट डेच्यान मेडिसीन घेवपाक सुरवात केली. स्पीकर सर, लोक पयलीं एक तर भयान ताप वचत नासले आनी जेन्ना पॉझिटिव्ह जालो तो घरा कडेन रावतालो, हॉस्पिटलान आनी नाका म्हणटाले. आनी हॉस्पिटलांत तो जायना फुडें ताका पयलीं दिसाच्यान जेन्ना मेडिसीन मेळपाक लागलें तेन्नाच्यान ताका परत कॉम्प्लिकेशन्स तेजी वाडली ना. आनी खूब बऱ्या पद्दतीचें काम हें आमच्या सगळ्या हेल्थ डिपार्टमेंटान केलें. हांव हेल्थ मिनिस्टर, पुराय टीम, तशेंच कलेक्टर, पुराय टीम, होम डिपार्टमेंट्स, म्हणजे सगळो स्टाफ आनी पुराय जेंच्यांनी सगळ्यांचो सहभाग आसलो तांकां सगळ्या जाणांक हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. खूब बऱ्या पद्दतीचें काम जें आसा हें तेंच्यांनी सगळ्यांनी केल्लें आसा. स्पीकर सर, ह्या हाजेर उलयता आसतना न्यू एड्युकेशन पॉलिसीचेर बऱ्याच बाबतींत उलयलें. न्यू एड्युकेशन पॉलिसी आमकां परत बद्दल पळयता गे राष्ट्र फुडें व्हरपाचें. स्पीकर सर, हांव ह्या मताचो आसा की हो देश प्रथम, द्वितीय पार्टी आनी तृतीय हांव. आनी मुळात म्हज्या पार्टीची आयडियोलॉजी तीच आसा की नेशन फर्स्ट, सेकंड पार्टी आनी थर्ड इंडिविज्युअल हांव आसतलो. त्या खातीर देशा फुडें आनी वेगळें कांयच ना की आमचो निलेश देश प्रथम म्हणून फुडें वयता काय म्हणून. सगळें जें कितें आमी करता हें आमी म्हणटा की राष्ट्र प्रथम ह्या भावनेंतल्यान आमी सगळे जाण काम करीत आयिल्ले आसा. न्यू एड्युकेशन पॉलिसी आफ्टर 45 इयर्स, 45 वर्सां उपरांत ह्या देशाक न्यू एड्युकेशन पॉलिसी मेळ्ळी. स्पीकर सर, कोणी विचारूय करूं नासलो. फाटले गेले 5-6 वर्सां ताजेर विचार जातालो आनी सगळ्यांक विश्वासान घेवन ही पॉलिसी तयार केल्या. आमी बी हांगासर आमकां खूब घाई गडबड करून कोणाचेरूच अन्याय करपाचें ना. हांव परत सांगता, म्हणजे कोणूच मायनॉरिटी आनी मेजॉरिटी म्हणून हांगासर डिफरन्सीस करपाचो ना आनी कोणी भिवनूय वचपाची गरज ना. आमी गोंयांत न्यू एड्युकेशन पॉलिसीचेर हायर एड्युकेशन आनी डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन ह्यो 2 कमिटी स्थापन केल्या. तेजेर दोगांयकू मायनॉरिटी स्कुलांतले रिप्रेझेंटेटिव्ह जे आसा हे दोनूय स्कुलांतले आमी रिप्रेझेंटेशन दिलां. आनी निश्चितच म्हाकाय पयर रिप्रेझेंटेशन दिलां. हांवें दोनूय चेअरमॅनां कडेन धाडून दिलां आनी हेजो सखोल विचार करून सगळ्या एड्युकेशन संस्थेक विश्वासान घेवन आनी हेजी सुरवात करता आसतना टॉप लेवलाच्यान स्पीकर सर करूं शकना. आमकां प्री प्रायमरी लेवलांतल्यान तेजी स्टेप बाय स्टेप एक स्टेप वयर वयचें पडटलें. बट मुळात एड्युकेशन हो कोर सब्जेक्ट आसा म्हाका दिसता आनी तो न्यू एड्युकेशन पॉलिसी खरोखरूच पुराय देशांत तेजें वेलकम केलां. कारण बेजीक आमी पयलीं 5.5 वर्सांचेर जें शिक्षण सुरू जातालें तें 3ऱ्या वर्साचेर, कारण भुरग्याचें ब्रेन डेवलपमेंट जो आसा हो 3ऱ्या वर्साचेर जाता. त्या खातीर ताका बेजीक एड्युकेशन 3 ते 5 मेजर ब्रेन डेवलपमेंट जाता. म्हणून तर
ताका तिसऱ्या वर्साच्या आसतना पासून तेजेर वेगवेगळे मागीर प्रत्येक रिजनल लँग्वेजीस वेगळ्यो आसतल्यो, थंयसर तेजे सिलेबस तयार करपाचे, हे सगळे हेजी तयारी जी आसा ही सुरू जाल्ली आसा. त्या खातीर न्यू एड्युकेशन पॉलिसी ही हांव वेलकम करता आनी निश्चितच आमचो प्रयत्न आसा की ते सुरवातीक कशा पद्दतीन सगळ्यांक विश्वासान घेवन तेचे रिपोर्ट्स येयल्या उपरांत आमी मांडपाक शकतले, हाजोय विचार जो आसा हो केलो वयतलो. स्पीकर सर, परत परत आमी डायमंड जुबली सेलिब्रेशन करता, 60 वर्सां गोंयच्या मुक्ती संग्रामाची मनयता. हय, इतक्याच खातीर मनयता. गोंय 60 वर्सां आमी प्राऊड फील जाता. 60 वर्सां आमकां मुक्ती जाली आनी ताकाच लागून आमी सगळ्या जाणांक ह्या पयले फावटी मुक्ती संग्रामाच्या ह्या कार्यक्रमाक महामहीम आमचे राष्ट्रपती श्री रामनाथ कोविंदजी पयलेच फावटी ह्या उक्तावणाच्या कार्यक्रमाक आयले आनी निश्चितच हो दबाज्यान सुवाळो मनयता आसतना फक्त तें सेलेब्रेशन न्ही, आमी आत्मपरिक्षणूय करता. हांवें म्हटलां की ह्या 60 वर्साच्या कार्यकाळांत बेजीक गोंयकार एका बेजीक निड्स जावं ती टॉयलेट, जावं ती इलेक्ट्रिसिटी, जावं एखाद्या घरा कडेन वचपाची वाट आसतली, एखाद्या गॅस कनेक्शन आसतलें, मूळ गोंयकार जो आसा हेका ह्यो गरजो भागच्यो म्हणून आमचो प्रयत्न आसा. आनी हें करता आसतना हांव परत परत म्हणजे स्वयंपूर्ण गोवा, स्वयंपूर्ण गोंय, आत्मनिर्भर भारत हो कन्सेप्ट आमी वगीत मांडूंक ना. तर हें करता आसतना निदान ह्या 60 वर्साच्या सेलिब्रेशन आमी वर्स सोंपयता म्हणसर म्हणजे ज्या पद्दतीत गोंय मुक्ती संग्रामांतली सगळीं स्थळां आसतलीं आनी त्याच बरोबर मूळ गोंयकार हो बेजीक गरजा पासून वंचीत उरचो न्ही म्हणून काणकोणांतल्या खोतीगांवा पासून ते आमच्या पेडण्यांतल्या एखाद्या ग्रामीण भागांतल्या गांवा पर्यंत सगळ्या लोकांक बेजिक्स तेंचे रायट्स मेळचे ह्या खातीर ह्या सरकाराचो प्रयत्न आसा. आनी म्हणून तर हांकां आयज पर्यंत केन्ना केन्ना आपल्यो ग्रिवेन्सीस आयकपाक स्वयंपूर्ण मित्र जे आमचे 191 ग्रामपंचायतीन वचपाक लागला. म्हाका खबर आसा ते वांगडाच स्ट्रीमलायन जावचे ना, पण 160 ग्रामपंचायतींनी आपलो निदान रिपोर्ट दिवपाक सुरू केलो. आमी जेका 16 पॉयंट्स जे म्हटल्या म्हणजे तेंच्यांनी इवन दो तांकां बेजीक पक्के घर आसा काय ना, त्या घरांतलो मनीस हो खंय तरी बाबा ताका बेजीक इन्कम ताका निदान एक 5-6 हजार रुपया मेळटा काय ना, सगळ्यो सेंट्रल सेक्टर स्कीम, सगळ्यो स्टेट सेक्टर स्कीम ह्यो ताका मेळटा काय ना. एखादी आमचें हें सरकारूच मुळात अंत्योदय तत्वाचेर चलता. द लास्ट पर्सन इन द सोसायटी म्हणजे त्या लास्ट मनशा पर्यंत म्हणजे तो अपंग भाव आसतलो किंवा विधवा भयण आसतली किंवा जाणटेली आवय आसतली, ती त्या जर घरांत रावता जाल्यार तिज्या पर्यंत आमच्यो बेजीक सगळ्यो गरजो पावता काय ना हाज्या खातीर हें सरकार कार्यरत आसा. आनी म्हणून तर स्पीकर सर आमी स्वयंपूर्ण गोंय हें कन्सेप्ट करता आसतना एग्रीकल्चर आसतलें, हॉर्टिकल्चर आसतलें, डेरी आसतलें, चिकन आसतलें, तांती आसतली, हाजो विचार करण्यासारकी गोश्ट आसा. 60 वर्साच्या उपरांत आमी पॅन्डमिकान आमचे दोळे उगडले. 60 वर्साच्या उपरांत आमी पळयता की आमी जेन्ना बंद जाल्या राज्याच्यो बॉर्डर सील जाल्यो, आमकां भाजीय मेळना जाली, चिकनूय मेळना जालें, दूदूय मेळना जालें. आमी हांगा थंय धांवपाक लागले. मागीर मायकलान खंयचो तरी गाडी एक ट्रक हाडप भाजी आनी ते म्हापशान वचून भाजी विकप, आनी कोण तरी थंयचो तांतयाचो ट्रक हाड जाल्यार तो नुस्तें विकूंक लागलो. वेगवेगळ्यो गजाली आमी पळयल्यो. ह्यो कित्याक तर आमी हांगासर आमचें उत्पन्न बंद जालां आनी हो सगळो कन्सेप्ट जेणे करून की बदल जशें म्हटलें की कितलेशेच जाणांनी स्वताहून हॉर्टिकल्चर भाजी करपाक सुरवात करपाक लागले. नाल्यार आमी परत परत आसा तशें ते कर्नाटक, महाराष्ट्र सायडीच्या राज्यांचेर डिपेंडूच उरतले. खंय तरी ह्या 60 वर्सां उपरांत आमकां पॅन्डमिकान जागे केल्या. त्या ती परत एकदां म्हणजे जशें स्वयंपूर्ण जावपाक सगळ्यांचो प्रयत्न सुरू जाला, वांगडाच जावचें ना. म्हणजे मोदीजीन जेन्ना स्वच्छ भारत अभियान सुरू केलें, पयले फावटी भारताचे पंतप्रधान आपला झाडू हातान घेवन रस्त्यार देंवले. कोकण तेंच्यांनी रस्तो झाडलो, पण हें स्वच्छ भारत अभियान तेंच्यांनी एकदां सुरू केलें म्हणजे भारत देश स्वच्छ जालो असो न्ही, पुराय देशभर क्रांती जाली. कितले अजुनूय बी कितलेशेच कडेन जम्मू काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत स्वच्छ भारत अभियानाच्या सकयल कितलेशेच तरणाटे, कितलेशेच लोक म्हणजे प्रत्येक फावटी रस्तो साफ करतना आमकां दिसता हो एक मोमेंट सुरू जालो. आनी म्हणून तर स्वयंपूर्ण गोंय हें मिशन आसा. ही स्कीम न्ही, त्या स्किमी सकयल आमी पयशे दितले न्ही, पुरो जालें आमी पयशे दिले, वेगवेगळ्या स्किमींतल्यान पयशे जाले. आतां जागे करपाची गरज आसा, गरजवंता पर्यंत पावपाची गरज आसा आनी ते गरजवंता पर्यंत पावपा खातीर स्वयंपूर्ण गोंय ह्या योजनेच्या खाला निश्चितच आमी सगळ्यो येवजण्यो ज्यो आसा त्योय तेंच्या पर्यंत पावयतले. तांकां स्वताच्या पांयार उबो करपाचो आमचो प्रयत्न आसा सगळ्या बाबतींत. आमी जशें म्हटलें की स्किल्ड जर आमची मॅनपावर आसत जाल्यार ती स्किल्ड मॅनपावर तयार करपाक जाय. आमी मॉडल करियर सेंटर तयार केला लेबर एंड एम्प्लॉयमेंटच्या वतीन. CIIच्या बरोबर परवा आमचो टायप आसा.
आमच्या भुरग्यांक हाव टू फेस द इंटरव्यू. आमी पयले फावटी आमचे मॉडल करियर सेंटर जो आसा हो कनेक्ट केलो आमी प्रायवेट सेक्टराच्या बरोबर. डायरेक्टली पयलेच फावटी प्रायवेट सेक्टरांत कोणाक नोकरी जाय आसत जाल्यार डायरेक्टली ते एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजींतल्यान कॉल करता आनी भुरग्यांक इंटरव्यूक आफयता. हाज्या पयलीं जायनासलें. अशे वेगवेगळे बदल वेगवेगळ्या खात्यांनी केल्यात. ते बरे बदल जे आसा म्हणजे पॅन्डेमिकच्या काळात सुद्दां फाटले 8 ते 9 म्हयने आमचो खंयचोच मंत्री आसतलो किंवा आमचो आमदार आसतलो ज्याचे कडेन जे डिपार्टमेंट जे कॉर्पोरेशन आसा तेज्या मार्फत वेगवेगळे रिफॉर्म्स हाडपाचो प्रयत्न हे केल्या. निश्चितच हय OTSाचेर बरेचशे फावटी उलयलें वयता बट OTS सुद्दां 35 वर्सां स्पीकर सर मामलेदाराच्यो पायऱ्यो झरयत आसा. ताका म्हाका दिसता बील आसलें 15,000 मामलेदारा कडेन कितले फावटी गेलो तेजे येवंक वचोंकूच 15,000 मोडले. कोणाचे भायल्या मनशाचे न्हू, त्या दिल्लीकारांक फ्लॅट दिला तेंचे न्हू. दिल्लीकारांक जागे आमी दिवंक ना स्पीकर सर, ते पयलीं दिल्या. त्या खातीर मूळ गोंयकार जो गांवांत रावतालो पळय न्ही, जावं तो खोतीगांव आसतलो किंवा जावं तो आमच्या 70रीतल्या एखाद्या गांवांत आसतलो, त्या गांवकाराक त्या गोंयकाराक जेचे 15,000 बिला खातीर तो जवळपास 200 फावटी मामलेदाराच्या ऑफिसांत मारलो, तेजो खंय तरी कश्ट कमी करपा खातीर ती OTS स्कीम आसा. म्हणून तर निश्चितच स्पीकर सर सांगपाक खूब बरें दिसता की स्वयंपूर्ण गोंय हो कन्सेप्ट आमी लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न आसा. माननीय मोदीजीन कोविडांतल्या काळात काडलेली आत्मनिर्भर भारत म्हणजे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पॅकेज ही पयलीच फावटी म्हणजे जवळपास तेंच्यांनी 80 डिपार्टमेंटांक सुमार वेगवेगळ्यो येवजण्यो काडल्या. आतां पर्यंत आमी 35 डिपार्टमेंट जावं तो मागीर दूदकार पयले फावटी दूदकाराक 1,60,000 रुपया विदावट इंट्रस्ट लोन मेळ्ळें. जावं तो गाड्याकार जाका 10,000 रुपया विदावट इंट्रस्ट लोन मेळ्ळें. जावं तो शेतकार जावं तो नुस्तेकार ताका पळय जसो इंडस्ट्रियलिस्टाक 20% एडिशनल लोन मेळ्ळें विदावट एनी मॉर्गेज. म्हणजे ताचो जर कोट्यांनी बिझनेस आसा जाल्यार ताका एडिशनल 20% लोन दिलें. गोंयांत दिलें आमी सगळ्या बँकांक एकत्र हाडून सगळ्यां कडेन कॉर्डिनेट केलें उलयलें आनी गोंयानूय तेजे बेनिफिशरीज आसात. त्याच पद्दतीन सादो गाड्याकार आनी दूदकार हेकाय मदत. हेज्या पयलीं केन्नाच दूदकारा कडेन किसान क्रेडीट कार्ड नासलें, नुस्तेकारा कडेन केन्ना किसान क्रेडीट नासलें. पयले फावटी आनी फक्त किसान क्रेडीट कार्ड न्ही तर ताका लोनूय घेवन दिलें. जवळपास 4,500 दूदकार फार्मर्स आर बेनिफिशरीज फाटल्या हांवें जेन्ना रिकॉर्ड घेतला तेन्ना प्रमाणे. म्हणजे आत्मनिर्भर भारत ह्या पॅकेजीचो पॅन्डेमिकच्या काळात माननीय मोदीजीन केंद्र सरकार काडलेली हे फक्त आत्मनिर्भर करपा खातीर न्ही तर आमी आत्मनिर्भर एक्चुअली लोकांक करपाक लागलेले आसा. आनी म्हणून तर ही येवजण आमी सगळ्या कडेन ते पावोवपा पर्यंत आमी सगळ्या आमची कंटिन्युअसली प्रयत्न जो आसा हो केलो गेलो. स्पीकर सर हांव ते ड्रग्स आनी हाजेर उलयना कारण आमी ऑलरेडी डिक्लेअर केला की आमकां कॅनॅबिस हाडपाचेंच ना. बट एक सांगता पुराय म्हाज्या 2 वर्साच्या कार्यकाळात आतां पर्यंत हायेस्ट ड्रग्स म्हणजे फाटले जर धरले आसत जाल्यार सगळ्यात खूब मोठ्या प्रमाणात ड्रग्सच्या 3.5 कोटीचे ड्रग्स जे आसा हे पुलीस डिपार्टमेंटान होम डिपार्टमेंटान धरल्या. वेगवेगळे कडेन किंवा इल्लिगली मागीर ते गांजा आसतले आनी कितें आसतले हाज्योय लागवड ज्यो आसा खंयसरूच आमकां ड्रग्साक हांगासर धारो दिवपाचो ना. हें तितकेंच स्पीकर सर खरें आसा. स्पीकर सर म्हणजे नॅशनल वॉटरवेज आनी हेज्या वयल्यान कोळशा वयल्यान वेगवेगळ्यो म्हणजे प्रत्येक जाणटा हितूर कितें आसा आनी कितें ना म्हणजे जाय तशें जायते उलयता स्पीकर सर. हांव फक्त इतकेंच सांगता हांव आतां जस्ट थोडो वेळ पयलीं हांव कोळशाच्या विशयाचेर उलयलां ते म्हाका कोळशाच्या विशयाचेर उलोवपाचें ना. बट एक गजाल आसा आमकां जर टुरिजम डेव्हलपमेंट करतले आसत तुवें जशें इंटरलँड टुरिजम म्हटलें CM, under rules section of the rules of procedure and conduct of the business, I extend the duration of the sitting of the House by 15 minutes. थँक्यू स्पीकर सर. आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपाक जाय त्या खातीर कोण तरी उठ्ठा खंयसरूय तेज्या हळडोण्या जर हळडोण्या एका म्हणजे कितेंय प्रत्येक जाण लोकांच्या मदीं संभ्रम क्रिएट करपाचो प्रयत्न जो आसा हे बरेचशे जाण करीत आसा. बट लोक सुज्ञ आसा लोकांक खबर आसा आनी खऱ्या रितीन स्वयंपूर्ण रुजपाक लागला म्हणून थोड्या जाणांक वायट दिसपाक लागला. तेजे रिजल्टूय मेळपाक लागले स्पीकर सर. बऱ्याच जाणांचें म्हणणें आमी लिपोवन इलेक्शन केलें खंय. म्हाका दिसता सगळ्या जाणांक वांगडाच सांगलेलें इलेक्शन केन्ना तें. हांव तितूर वचना स्पीकर सर म्हाका तितूर व्हडलेशें कांय उलोवपाचेंय ना. पण एक गजाल सांगता हांव म्हणजे गोंयचे लोक खूब सुज्ञ आसा गोंयचे लोक खूब शाणे आसा. तांकां खरें कितें खोटें कितें हें सगळ्यो गजाली कळटा आनी निश्चितच म्हाका दिसता डेव्हलपमेंटा खातीर लोक जे आसा हे साथ दितात. आनी म्हणून तर
म्हणजे बरे लोक आमी कोविडात केल्लें काम आसतलें, इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या बाबतींत केल्लें काम आसतलें, अशी वेगवेगळी कामां जी आसा ही वेगवेगळे फावटी आमची एप्रिसिएट करीत हे गेल्ले आसात. स्पीकर सर, म्हादईच्या बाबतींत जरी आमी उल्लेख केला, हांवें जस्ट आयजूच उलयला, त्या खातीर हांव म्हादईच्या विशयाचेर आनीक टच करिना. स्पीकर सर, हांवें परतूय सांगलां की म्हादईच्या बाबतींत खंयसरूच केन्नाच आमी कमी पडचे ना, बँड जावचे ना, आनी म्हादईच्या खातीर ज्यो गजाली करपाक जाय त्यो गजाली करपा खातीर आमी निश्चितच म्हणजे सरकार कटिबद्ध आसतलें. स्पीकर सर, आमकां वेगवेगळ्यो गजाली करता आसतना म्हणजे आमी OTS डेप्थ रिलीफ स्कीम ज्या ज्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत दिवपाक मेळटा थंयसर आमी वेगवेगळ्यो ह्या परिस्थितीत सुद्दां म्हणजे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आसतले, टुरिजम डिपार्टमेंट आसतले, जेंकां रिलीफ दिवप शक्य आसा थंय स्पीकर सर आमी रिलीफूय दिल्या. आनी त्याच बरोबर ज्या ज्या जाग्यार आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करपाक जाय त्या जाग्यार जरी फाटल्या म्हणजे बरेचशे फावटी कॅपिटलाचेर पयशे ह्या 8 म्हयन्यांक खर्च म्हाका मान्य आसा, ह्या 7-8 म्हयन्यांक कॅपिटलाचेर पयशे खर्च जावंक ना, कारण मार्चा उपरांत आतां पर्यंत लेबरूच गोंयांत नासलो. खंय तरी आत्तां लेबर परत येवपाक लागला, आत्ताशें परत खंय तरी काम परत सुरू जावपाक लागलां. मागीर इलेक्ट्रिसिटीचें जावं, WRDचें जावं किंवा ते PWDचें जावं, म्हाका दिसता परत एकदां नेटान कामां सुरू जावपाक लागल्या. हांवें पयरूय बी म्हणजे फायनान्साच्या हेजेर उलयता आसतना उलयल्लो की स्पीकर सर जून 2020 पर्यंत एकाय कॉन्ट्रॅक्टराचें बील हें पेंडींग ना. आमी रीण काडटा तें पळयता, आमी रीण काडून सण साजरे करिना स्पीकर सर. आमी निदान हांव सांगता की कॅपिटल वर्क्स जी आसा ही सगळीं डेव्हलपमेंटल कामां ही फुडें व्हरपाक लागलेले आसा. आनी निश्चित म्हाका खात्री आसा म्हणजे जशें हांवें सांगलें की फुडल्या वर्सभराच्या कार्यकाळांत आमी वेगवेगळे डेव्हलपमेंटल प्रोजेक्ट हे सगळे प्रोजेक्ट जे आमी एक्चुली लिस्टेड केल्ले आसा, आमकां खंयचे खंयचे प्रोजेक्ट हे कंप्लीट करपाक जाय ते प्रोजेक्ट हे निश्चितच ह्या डिसेंबर पर्यंत कंप्लीट केले वयतले. नवीन काही प्रोजेक्ट जे आतां सुरू करपाक जाय हितूंतल्यान एक स्पीकर सर हांव मुद्दामून सांगता म्हणजे लोनाचें जशें आमी सगळें रिवायज केलें, नाबार्डाच्या अंतर्गत फक्त 60 कोटी वयल्यान जवळपास 300 कोटीचेर पावता, वीच इज एन रुरल इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट लोन आमकां फक्त 2.5% मेळटा. त्याच बरोबर स्पीकर सर फाटल्या 2 ते 3 म्हयन्यांक आमी सेंट्रल सेक्टर स्कीम वीच इज द 60-40% आनी वीच इज द 90-10% वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाच्यो रिवायज करपाक शकले. वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाच्यो युटिलायझेशन सर्टिफिकेट गेली 8-10 वर्सां न्ही 10-15 वर्सां सुद्दां काही डिपार्टमेंट्स फॉर एग्जाम्पल द रुरल डिपार्टमेंट मायकलाच्या आमच्या रुरल एजन्सीज डिपार्टमेंट 15 वर्सांची UC पेंडींग आशिल्ली 10 कोटीची हाडल्या परत UCच धाडूंक ना. व्हेरीफाय केल्या उपरांत कळ्ळें की म्हणून ते परत नवीन प्रोजेक्टूय धाडिना आनी ते पयशेय धाडिना. दिसता पयर आनी पयशे कित्याक आशिल्ले तर वीच इज फॉर द रुरल रोड्स. तें जर विड्रॉ करना कारण इंजिनियर मुखार कामूच करचें ना, नाजाल्यार तांकां कोण तरी कोर्टाक घालतलो आनी तांकां सस्पेन्शन मागतलो. हें कितें तरी ताचेर हें घेयात. दुसरी आनी एक गजाल सांगता, म्हजो जो प्रश्न उरलो तो स्पीकर सर, हांवें एक एडवर्टायजमेंट मेळ्ळी PPP प्रोजेक्ट. आमी एक डिसिजन घेतिल्लें PPP प्रोजेक्ट शक्यतो घेवचे न्हय. तुमी एक 97,000 स्क्वेअर मिटराचो PPP प्रोजेक्ट आमच्या तालिगांव वाठारांत काडला आनी ताका FAR जर 3 धरलो म्हाका कळना कन्वेन्शन सेंटर म्हणटा तुमी आज थंय रेट कसो आसा ताकाच विचारा. 600 करोड जमीन तुमी 100 आनी 200 कोटीच्या एका दिता. स्पीकर सर आमी जमीन मॉर्गेज करपाक दिना. परत सांगता कन्वेन्शन सेंटराच्या प्रोजेक्टाच्या व्हेरी इम्पॉर्टंट. फुडें नायल्यार त्रासां म्हणटात. दुसरें म्हापशेचो बस स्टँड आनी मडगांवचो बस स्टँड. आमी मडगांवच्या बस स्टँडाचेर क्लियर बरयलां 15 कोटी रुपया प्रत्येक वर्सा तांकां दिया म्हणून तो कंप्लीट करपाक. ह्याचेर GSIDCन ती फायल मूव केल्ली PPP प्रोजेक्टा आनी आतां हांवें आयकलां की परत PPP प्रोजेक्ट घेता. आनी तिसरी गोश्ट आमचे SEZ जमीन तुमी कन्सल्टंट अपॉयंट करपाचो तो मेळूना. आतां तुमी तुमचे भितर करता आनी तुमी सेमंत पे ताजे खातीर आडयला. कितें ह्यो सगळ्यो गोश्टी हांव तुमचें निदर्शनां हाडटा फक्त कितें करपाचें. कारण ही एडवर्टायजमेंट तुमची आयली 21 तारीख लास्ट डेट आशिल्ली. स्पीकर सर PPP प्रोजेक्ट जो आसा
की जोपर्यंत आम्ही प्रायव्हेट इन्व्हेस्टमेंट हाडिना तोपर्यंत डेव्हलपमेंट खूप मोठ्या प्रमाणात जावपाक शकना. बट स्पीकर सर, हांव इतके मुद्दामूच तांच्यांनी विशय काडलो म्हणून सांगता, सरकाराचो इंट्रस्ट आमी प्रोटेक्ट करता. खंयसरूच सरकाराचो मात सुद्दां इंट्रस्ट जो आहा पळय न्हू, हो आमी म्हणजे PPP प्रोजेक्ट करता आसतना पुराय काळजी इतकी घेता की सरकाराची जी जमीन आसा ही मॉर्गेज दवरली वयची ना किंवा सरकाराच्या जमनीचो मिसयूज जो आसा हो केन्नाच केलो वयचो ना, हेजी आमी ठामपणे खात्री घेता. त्या खातीर नॉट ओन्ली ऑन द गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट बट PPP सेल एक्टिवेट जाता आसतना दोज हू आर कमिंग म्हणजे फॉर द प्रायव्हेट जमनीनूय जर कोण येता आसत इन्वेस्ट करपा खातीर आनी इफ इज कमिंग इज विथ लँड जाल्यार ताका सिंगल विंडो क्लियरन्सांतल्यान जर परमिशन दिवपाक जाय ताज्याय खातीर. तुमचे कडेन प्रायम जमनीच ना आतां. तुम्ही आसा त्यो जर विकल्यो PPP बेजीचेर दिल्यो जाल्यार तुमचे कडेन उरलें कितें? मातसो विचार करा दाखयता. पणजेत आतां ताल्या हांगा दोनापावला जमीन आनी उरली खंय तुमकां? म्हापसा जमीन घेतल्यार ती जर दिली उरली खंय तुमचे कडेन? कांयच उरचें ना तुमचे कडेन. स्पीकर सर, आमकां राज्याच्या विकासा खातीर वेगवेगळे बरे प्रोजेक्ट हे राज्यान येवपाची गरज आसा आनी ताकाच लागून PPP सेल हो आमी एक्टिवेट केला. आमी खंयच्योच सरकाराच्यो जमनी लोकांक दिना. म्हटल्यार एक स्पीकर सर मुद्दामून सांगता, जमनीचो विशय येयलो म्हणून. आतां पर्यंतच्या पयलीं कितलींशींच सरकारां जावन गेली. सरकाराच्यो जमनी लोकांनी ज्या ज्या जाग्यार हडप करपाक मेळटा पळय न्ही त्यो हडपूय केल्ल्यो आसा खूब मोठ्या प्रमाणात, खूब व्हडल्या मोठ्या प्रमाणात ह्योय हडप केल्ल्यो आहा. तेजेर केन्नाच सरकारान लक्ष दवरलें ना किंवा त्यो आपल्या ताब्यात घेतल्यो ना, फेन्सिंग केलें ना, त्या डिपार्टमेंटाच्या हेडसांनी केन्नाच पळयलें ना. त्या खातीर म्हजें सरकार स्पीकर सर आमी कटिबद्ध आसा की सरकाराची इल्ली सुद्दां जमीन जी आसा ही खंयसरूच म्हणजे ती PPP जावं किंवा बाकी हेज्या खातीर जावं. हांवें इवन दो म्हटलां, इवन दो म्हाज्या डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन दिलां, वदर सांगलां तशें ह्यान फुडें जर आसत जाल्यार तो कन्सर्न डिपार्टमेंटाचे किंवा बाकीचो कोण आसता पळय न्ही, ही वील बी द रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट पर्पज. त्या स्पीकर सर, अशा पद्दतीत आमची सगळी डिपार्टमेंट्स ही खूब मोठ्या प्रमाणात कामाक लागला. वदरचो एग्रीकल्चराचो विशय हांव सांगता आसतना आमी मानस आसतले, बांद आसतले, वदर डिस्कशन जाला, पण नक्कीच एग्रीकल्चराचेर प्रायम फोकस हो दवरलो वयतलो. स्पीकर सर, आमी पयले फावटी म्हणजे एग्रीकल्चर आसतले, हॉर्टिकल्चर आसतले, WRD आसतले, वेटरनरी आसतले, हेंचो ICRच्या सहकार्यान